and bolster the faith of the people of our legal system. It is our shared responsibility as a representative of the government and judiciary to ensure that the door of the justice remain open to all. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. पोर्तुगीज पद्धतीची जुनी घरां आशिल्ले फॉन्तेनाज वाठारांत पर्यटक उपद्रव करतात म्हूण तिडकडिल्ले थळाव्यांचो आरोप. फकत देशांतलेच न्हय तर आंतरराष्ट्रीय पर्यटकूय हे सुवातेर भेट दीत आसतात. ह्या पर्यटकांक लागून आमची शांतताय भंग जाता म्हूण थळाव्यांचो आरोप. पळोवया पुराय बातमी. फॉन्तेनाज पोर्तुगीज पद्धतीच्या पोरण्या घरांचो गोंयचो एक फामाद पर्यटन वाठार. हाका गोंयचो लॅतीन क्वार्टर अशेंय म्हणटात. जगभरांतले पर्यटक फॉन्तेनाजाची रंगबिरंगी सोबीतकाय पळोवपाक येतात. पूण फाटल्या कांय दिसांनी फॉन्तेनाज घडपी घडणुको पळयल्यो जाल्यार पर्यटकांक फॉन्तेनाज येतना 10 वेळा तरी विचार करचो पडटलो. ताका कारणूय तशेंच आसा. 2 दिसां पयलीं फॉन्तेनाज वाठारांत रंगीबिरंगी घरां सामकार उबे रावन फोटो काडपी कांय पर्यटकांचेर थंयच्या थळाव्यान हल्लो केलो. हालीं तेंपार फॉन्तेनाज वाठारांत पर्यटक आनी थळाव्यां मदीं बरीच कोफुसांवां पळोवपाक मेळटात. थळाव्यांच्या कोतान पर्यटक हांगा येवन तांची शांतीकाय भंग करतात. तशेंच खंय जर भायर सरतले जाल्यार सदांच थंय ट्रॅफिक जॅम म्हणून थळावे तिडक उक्तायतात, जाका लागून थळाव्यांचे आनी पर्यटकांचे तोंडाक तोंड जाता आनी उपरांत ते चडार पडटा. भोंवपाक येवपी पर्यटकांक जर अशे बेजार जावन तांचेर तिडक काडून धाडले जाल्यार हाचो वायट परिणाम गोंयच्या पर्यटनाचेर जावपाची शक्यताय आसा. थळाव्यांक त्रास जायनासतना आनी पर्यटकांकूय फॉन्तेनाज येवन गोंयची सोबीतकाय पळोवपाची संद मेळची हे खातीर सरकारान हाचेर उपाय येवजण काडपाक जाय. ह्याच फाटभुंयेर थळावो आमदार बाबूश मोन्सेरात हांणी शेनवारा थळाव्यांक भेट दिवन हाचेर उपाय येवजण काडपाचें उतर दिलां. आयज मिनिस्टर येवन गेलो, ताणें पळयलां. सो कितें सांगलां? So Lorraine has told the minister, please, you are the enemy of this. We are suffering. There is signs, signboards, no motor zone. Okay, cars can pass, no. But they park. No. Who's going to enforce it? We can enforce it. You come in front of Josepha, if you go now, you see the whole thing by the rent a bike. Tourists come. Boats are there, no entry. Tourists get it. Is that correct? You are not only endangering your life, you are endangering somebody else's life also. You are parking there where you are not allowed to park. But if the police had come and fined them in a heavy fine, 1 month you do that and they will stop. I'm not saying forever. This police also has got their limitations. They don't have enough manpower. They are trying to do their best within their limited. But there has to come a solution. This is what we are told there. Anyway. So अनेक He's finding that solution. एवरी डे डिफरंट लोक येतात. Yes. सो एवरी डे तांकां सांगप आनी एवरी डे तुमी हें करूं नाका म्हणप तें खंय तरी एक हें जातलें अशें दिसना. Friction will happen. So what are we telling? Are we the policing force? Tell us. Then we will become vigilante. You're not the policing force. Give us, but he himself is not, cannot guarantee that the police will be there for us. We are asking, we are requesting the authorities to give us a police force, to supervise. They are standing in the middle of the road, they are dancing in the middle of the road. Kite korta. This has to end. This is a residential area, boss. This is a residential area. This is not your tourism place. These are not monuments. And why they come? Because internet. Who has put in internet? The government has the power to bring it up. Why is the government not doing it? The same tourism minister is the IT minister. He has the capability to do it. They are requesting him. I'm requesting through you to him. Please do it. Do not feature our area as a tourist. I'm requesting the minister. तुम्ही जाणात आसतले हांगा फॉन्तेनेज हांगा गोंयचो लॅटीन क्वार्टर म्हणटा एक कलरफूल अशी एरिया आनी हांगा येतकीर एक
सारको एंटी गोवा आनी एक गोंयकारपणाचो हांगा एक फील येता. पूण हांगा आमी फाटल्या दिसांनी पळयलें, 2-3 दीस पयलीं पळयलें की हांगा कांय ट्युरिस्ट आनी जे लोकल्स आसा तेंचे मदीं एक वाद जालो. मागीर त्या वादाचेर आमी हांगा जो कोण लोकल आशिल्लो तितून ताका मेळपाक गेले आनी कित्याक लागून हो वाद जालो हेचेर आमी सगळी विचारपूस केली. जाल्यार हितून आमकां अशें कळोन येयलें की जे हांगा लोकल्स आसात तांकां हांगा पीस असो मेळना. म्हणजे हांगा ती शांतीताय जी जाय आशिल्ली तांकां ती हांगा मेळना. म्हणजे हांगा ट्युरिस्ट येतात, ट्युरिस्ट येवन रोड ब्लॉक करतात, रोड ब्लॉक करून हांगा तांकां खूब अशे त्रास जातात, खूब त्रास जातात. तेंची वॉलाचेर पांय दवरून तेंचे गाडयेचेर पांय दवरून किंवा गाडयेचेर तेंचे पार्क केल्ले गाडयांचेर उबी रावन फोटोज काडटात. हांगा ते अशें म्हणटात की सोशल मिडियाक लागून जे ट्युरिस्ट येतात ते ट्युरिस्ट हांगा चड येतात आनीक हांगा ट्युरिस्टांक लागून खूब असो त्रास जाता. तसले लोकांक गोंयची बदनामी अशी करपाक नाका, पूण तांकां हांगा पीस जाय. सो आतां हेजेर सरकार कितें लक्ष दिता, हेजेर सरकार कितें एक्शन घेता हें सगळें लक्ष दिवपा सारकें आसतलें. आनी तेंची आयज मिनिस्टर येयल्लो हांगा, मिनिस्टर बाबूश मोन्सेरात येयल्लो, तेंचे कडेन सुद्दां तेणें डिमांड घातलेले आसात. आनीक हांगा तेंचे डिमांड असो आसा की हांगा पेट्रोलिंग जावची आनी हांगा तेंचे ही जी शांतताय आसा गोंयची, तेंचे जे रावपाचे जे डेली हांगा सगळे सिनियर सिटीजन आसा तांकां पिसफुली रावपाक मेळचें. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरेश गांवकार, फोंटेनिस्टार. सांकवाळच्या लोकांनी पणजेच्या आझाद मैदानाचेर जमीन भुतानी प्रकल्पा आड निदर्शन केलें. सांकवाळे आमकां भुतानीचो प्रकल्प नाकाच. भुतानी प्रकल्पाक दिल्ली परवानगी बेकायदेशीर आसून ती बेगोबेग रद्द करची अशी मागणी सांकवाळच्या थळाव्यांनी केली. तशेंच परवानगी रद्द करिना जाल्यार थळाव्यांच्या सहकार्यान सोमारच्यान आमरण उपोशणाक बसतले अशी शिटकावणी सांकवाळचो आदलो सरपंच प्रेमानंद नाईक हांणी दिल्या. भुतानी आमचो स्लोप जो पळय उरला तो काबार करपाक येयला सांकवाळचो. आमची कॅरिंग कॅपेसिटी ऑलरेडी काबार जाल्या आनी इल्लोसो स्लोप उरला. त्या स्लोपाचेर भुतानी आतां प्रोजेक्ट हाडटा 650 फ्लॅट आनी 70 बंगले. हे परत परत सांगपाची गरज ना, पूण लोकांक कळचें. आज जे पळय कितें चल्लां हे पंचायतीन आमकां अनरेस्ट केल्ले आसा. भुतानीक तुमी सपोर्ट करतात कित्याक? आतां हे काल आमी मिटिंगेक कितले जाण आशिल्ले? 7 जाण अकरांतले. 7 पंच प्रेजेंट आशिल्ले, 4 जाण थंय गेले, 4 जाण रुलिंगांतले एबसेंट रावले. आतां काल लोकांनी गांवचे तांकां विचारलें, अरे येदो व्हडलो हॉट इशू हो सामको लोकांक सगळ्याक जगभर गेल्लो आसा आनी तुमी मिटिंगेक कितें एबसेंट रावतात? हे रुलींग पंच जे पळय एबसेंट आशिल्ले ते लोकांक कितें सांगता की जे पळय रुलींग कोण आसा तेणे आमकां कांय दिवना, भुतानीचे आमकां कांय दिवना म्हणटा ते. हेंकां कितें दिलें? तांकां फ्लॅट दिले म्हणटा ते. खंय दिले? पुना आनी मुंबय. आतां हांव मोहित गोदेलो सांगता, हेंचेर विजिलन्स इन्क्वायरी बसय. हे रुलींग पळय कोणें फ्लॅट घेतले म्हणटा तेंचेर हे लोकांक सांगता आतां रुलींग पंच, हेंचेर विजिलन्स इन्क्वायरी बसय. RTI जर मागले ते म्युन्सिपालिटीन पुना किंवा मुंबय न्हू, कोणें गोंयकारांनी फ्लॅट घेतले हे भुतानीच ते कळटले. तांकां अरेस्ट करपाक टायम लागपाना. हे पंचायतीचे पळय कोण फ्लॅट घेवन हांकां एक दिसान लायसन दिलें म्हणटा न्हू हे पंच मेंबर, आनी काल ते उठोवन वयतात आमी लिगल ओपिनियन घेतलें म्हणून. 9 दीस तांकां घेवपा जावना. सो म्हाजें स्ट्रेट एलिगेशन आसा, हांव मोविनाक सांगता हेंचेर विजिलन्स इन्क्वायरी कर. तेन्ना 2007-8-9 तो प्रोजेक्ट येयलो एमटेक म्हणून. एमटेक म्हणून तो प्रोजेक्ट येयलो, ओके. आनी तेन्ना आमी फॉरेस्टान डिक्लेअर केल्ले. आमची बाय एलिना साल्दाना तेन्ना फॉरेस्ट मिनिस्टर तो, आनी आमी तो मागीर वचून सगळे लोकांक अपोज करून मागीर तो आमी कोर्टान वचून तो बंद उडयलो. आनी तेज्या उपरांत आतां हें भुतानी म्हणून हें कितें जालें तें तुमकां गोंयांत सगळ्यांक खबर आसा. पयर आमी फाटीं CMा फुड्यान गेले. CM सांगता आपूण कित्याक ना, तो आसा कोण? XYZ. तेजे फुड्यान गेले, तो कितें सांगता आपूण कित्याक ना, तो आसा. हांवें ताका कितें विचारलें, जेन्ना फॉरेस्टा पळय झाडां कापतालीं तेन्ना विचारलें हांवें, बाबा ही झाडां कोणा अंडर? आमी म्हणलें मडगांव फोन केलो फॉरेस्टाक. फॉरेस्ट कितें सांगता, आमचे कडेन गाडी ना येवपाक. तुमची जर घरा कडेन खंय कोणालो थंय एक सायल मारलो, कितें माड मारलो जाल्यार झुप्प करून गाडी येता. तेंचे कडेन गाडी ना. हा, रातचे टँकर येता, पुलीस येता थंय. पुलीस कोणा अंडर? CMा अंडर. म्हणटा कोण? हो म्हणटा तेजे कडेन विचार, तो म्हणटा हेजे कडेन विचार. म्हणजे कोणा कडेन विचारपा? आमी गांवच्या लोकांनी कोणा कडेन विचारप?
जेन्ना तो 8-9 प्रोजेक्ट बंद पडलो आतां तो कितें हाडला कोणा लागून हाडला गांवच्या लोकांक हांव सोमरासान ते पंचायतीक इनडेफिनट हंगासाकाचे बसता हे लोकांनी म्हाका सगळो सपोर्ट करपाचो. माशेल महिला कॉपरेटिव्ह सोसायटीचे ठेवीदार आक्रमक. शुक्रारा माशेल महिला कॉपरेटिव्ह सोसायटीच्या ठेवीदारांनी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताची भेट घेतली. या सोसायटीच्या संचालक मंडळान परतून एक फावट बांदगड केला. देखून बांदगड करपी संचालक मंडळाचेर खर कारवाई करची आनी ठेवीदारांक तांचे पयशे परत करचे अशी मागणी ठेवीदारांनी मुख्यमंत्र्या कडेन केल्या. सगळे म्हणून 9 lakhs त्यांनी रिकवर केल्ले म्हणून त्यांनी आपणाची सॅलरी म्हणून तितूंतले 3 lakh काडले. ते हा सॅलरी बी वता स्टाफाक आनी ते आमचे पयशे दिवपाक डिले करतात. 2021 आमी आमच्या पयशांक भोंवता. त्यांची प्रॉपर्टी सीज करचे आनी आमकां बेगीन आमचे पयशे दिवचे. लिमिटा भायर लोन दिला, एरिया भायर लोन दिला, त्यांचे ज्युडिशन आहा ते भायर दिल्या. तांकां 1 लाखाचे हें आहा तेजे आसता तेंच्यांनी 5-5 लाख तुका वयर दिल्ले आहा. कांय डॉक्युमेंट ना तेंच्या फायलीन सगळे डॉक्युमेंट फायलींचे हें आहा काडून दिता. आनी हे सातोसकाराचे 2 दुकानां आहा इलेक्ट्रीक तेजीच कोटेशनां सगळी जाल्ली आहा पयलीं. तिथे एकटे लोक जाय वांगडाचे चेअरमॅनचे आनी मॅनेजराक पयलीं बेल बुकींग करूया आनी बाकीचे डायरेक्ट 2019 जेन्ना बँक हे जाताली डावन जाली तेन्ना आमचे तेणी म्हाज्या मिस्टराचे पयशे घेतले की फ्लॅटाक लोन दिता म्हणून आमकां घर ना आनी 4 म्हयन्यांनी म्हाजो मिस्टर भायर पडलो आनी तेन्ना पासून हांव इतले त्रास काडटा की म्हाजे कडेन भाडें भरतलें सुद्दां जाल्यार म्हजे कडेन पयशे ना. कपडे इल्ले कोणाचे केन्ना सेव करता हें करता. कितले फावटी सातोसकाराच्या दारार वचून रिक्वेस्ट केली जाल्यार म्हाका 7,40,000 जाल्यार ते सुद्दां आजून RCS एडमीट जावन सुद्दां तशें हें केलें. आज म्हणटा तरी म्हाका तेंच्यांनी पयशे दिले. कितें तरी हेजें जावचें आसा प्लीज रिक्वेस्ट करता तुमकां. कारण म्हाजे सगळे रेंटाक लागून सुद्दां म्हाका सगळे दारान कपडे घेवन जावचे पडटा. माझे पेरेंट्स आसा 80+ आसा आनी म्हाका म्हणजे हो जो फ्रॉड जाला पळय तांकां पयलीं अरेस्ट करून सगळ्यांचे पयशे आमी आतां 5 वर्सां जालीं हेजेर हें करीत आसा पूण एक्शन कांयच जायना. फक्त आश्वासनां मेळटा की जातलें पूण एक्शन घेवपाक जाय आनी बेगींतल्या बेगीन आमच्या पयशांचे अरेंजमेंट करून आमकां दिवपाक जाय. तांकां अरेस्ट जावपाक जाय, प्रॉपर्टी सीज जावपाक जाय, नाजाल्यार पयशे मेळचे ना. कित्याक जाल्यार लोनी म्हणटा बँक बुडली आमी भरचे ना. सो आतां डेपोजिटर ती थंय एसीन बसल्या सगळीं डायरेक्टरां आनी आमी अशीं भोंवता वता पडाक हितून करून आमी कितें रिकवरी जाता कोणा कडल्यान कितें जातलें म्हणून आमी भोंवता आनी हांगा आमचें कांयच जायना. आतां 5 वर्सां जालीं आमी सगळ्यांक रिक्वेस्ट करून जालो. RCS सगळ्यांत चड जबाबदार RCS आसा. तांचे ऑडिट सारकें नासलें. इवन RCSच्या ऑडिटरान रिपोर्ट दिला 21 की सगळे प्रॉपर्टी सीज करून तांचे पयशे दिवचे म्हणून. कित्याक डायरेक्टर आनी मॅनेजर रिस्पॉन्सिबल आसा म्हणून. तरी कांयच एक्शन जायना. सो म्हाजो रिक्वेस्ट असो आसा की सगळ्यांक एक्शन जावन आमचे तांची प्रॉपर्टी आनी हे सीज करून आमचे पयशे परत दिवपाचे. आमी महिला अर्बन बँक जी आसा मार्शल जी आसा पळय ताजी फ्रॉड केस म्हणून आमी रजिस्टर केल्ली आसा. FIR रजिस्टर जाल्ली आसा. अजून पर्यंत ताजेर गव्हर्मेंटान कांयच एक्शन घेवना. हाका जबाबदार कोण आसा? RCS. नोडा पेडण्यां शुक्रारा राती रानांत चरपाक गेल्ल्या गायेक बिबट्यान मारली. हे विशीं संबंदीत गायेचो धनी प्रमील राव हाणें रान खात्या कडेन कागाळ दाखल केल्या. तशेंच राना खात्यान हातूंत लक्ष घालून रानांत पांद्रो लावचो अशी संबंदीत धनयान मागणी केल्या. हांव बुचवाडी विडनोडा पेडणे गोवात रावता. मंगळार दीस सांजच्या टायमार म्हाजी एक HF&B मिक्स गाय बिबट्या वगान एटॅक केला आनी ती खाल्ल्या. आनी तेच्या उपरांत हांवें परवाचे दीस फॉरेस्टाक कंप्लेनय केल्या. एनिमल हजबंड्रीकय कळयला आनी काल ते येवन पंचनामो बी तेचो करून गेले. आनी तेच्या खातीर आतां फॉरेस्टरांनी ते पिंजरो लावन थंयसर ते वागाक धरपाची एक ट्राय तरी करपाची. कित्याक दूध दिवपाची गाय ती. गोयचे मुख्य सचिव पुनीत कुमार गोयल हांची दिल्ली बदली केल्या. जमीन रुपांतरण प्रकरणात ते वादांत सापडिल्ले. ताका लागून तांची गोंयच्यान दिल्ली बदली केल्या. आतां तांची ST आयोगाच्या सचिव पदाचेर नेमणूक जाल्या. गोयचो चीफ सेक्रेटरी पुनीत कुमार गोयल हेची आज ट्रान्सफर जाल्ली आसा आनी तेका सेक्रेटरी ऑफ नॅशनल कमिशन ST हितून तेजी ट्रान्सफर केल्ली आसा. पुनीत कुमार गोयल हो एक IAS ऑफिसर जो गोयचो चीफ सेक्रेटरी आशिल्लो आनी तेजे विरोधान फाटले म्हयन्याक खूब मोठे अशें आंदोलन जाल्लें आनी तेजें नांव एक जमीन रुपांतराचे तेजेर आरोप येतालो. आनीक ह्या बाबतीन काँग्रेस पक्षान तशेंच बाकीचे विरोधी जे एक्टिविस्ट आसा तेणी मोठे अशें आंदोलन केल्लें की हेणें आल्दोना एक जमीन घेवन तेजें रुपांतर केलो म्हणून. आयज तेजी ट्रान्सफर येयल्ली आसा आनीक तेका सेक्रेटरी केल्लो आसा नॅशनल कमिशन ऑफ STचो. अश्योच बातम्यो पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.
गोंयांत 20 ते 22 ऑक्टोबरा मदीं राष्ट्रीय पॅरा स्विमींग अजिंक्यपद सर्त जातली. कांपालार आयोजीत केल्ले हे सर्तींत 28 राज्यांचे 500 वयर पॅरा स्विमर्स वांटेकार जातले अशी माहिती बायल आनी भुरगीं उदरगत खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिली. फाल्यां 20 तारखेर सांजचे 4 आमचे इनॉग्रल ओपनिंग सेरेमनी ऑफ 24th पॅरा स्विमींग कॉम्पिटिशन जाल्लें आसा. 28 स्टेट्सांतल्यान सादारण ते 518 स्विमर्स आयिल्ले आसात. तांचे बरोबर आनीक 300 आमचे ऑफिशियल्स आयिल्ले आसात. ताच्या भायर व्हॉलिंटियर्स आसात. म्हणजे सादारण ते जे भायले जे लोक हांगा आयिल्ले आसात सादारण 1000 लोकांचे कॅर आमकां घेवपाक जाय. आनीक फाल्यां सकाळच्यान 8:30च्यान स्विमींग कॉम्पिटिशन सुरू जातली, पण ताच्या नंतर सांजचे आमी ओपनिंग सेरेमनी दवरलेलो आसा. परवा 21 तारखेर फूल सकाळचे 8:30 ते सांजचे 6 पर्यंत ही कॉम्पिटिशन चलतली. आनीक शेवटच्या दिसाक 22 तारखेर सकाळचे 8:30 ते 12:30 पर्यंत ही कॉम्पिटिशनां सोंपतली आणि क्लोजिंग सेरेमनी दनपारचे 12:30 जातले. आनीक वी एक्सटेंड म्हणजे आमी सगळे गोंयकारां खातीर अपील करतात की दिव्यांगा भितर पसून जे टॅलंट आसा, पोटेन्शियल आसा, कॅपेसिटी आसा, स्किल्स आसा, टॅलंट आसा ते खरें पळयतलो जर जाय जाल्यार तांणी ह्या मैदाना स्विमींग पुलाचेर SAGच्या कांपालाचेर आसा ती येवचें. पार्टिसिपेशन आतां सद्याक आमकां 4 आसा, कारण असली कॉम्पिटिशन्स आनी असे कोचीस आमच्या गोंयांत भितर ना. आमी गोवा वी आर ट्रायंग टू मेक इन्क्लुसिव्ह इन स्पोर्ट्स. त्या खातीर आमी कोचीसय पळोवपाक पळयतात, बट समवेर इट हॅज टू बिगेन and all those divyangs or their parents and all sports lover should come and watch and should see the capabilities and potentials of our swimmers. गोयचे राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय हाणें बरयल्ल्या ट्रेडिशनल प्लांट्स ऑफ भारत ह्या पुस्तकाचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आनी मुखेल न्यायाधीश धनंजय चंद्रचूड हांच्या हाजिरीन प्रकाशन जालें. राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय हाणें बरयल्ल्या पुस्तकान फुडले पिळगेक शिक्षण दिवपाची अफाट तांक आसा. राज्यपालान बरयल्ल्या ह्या पुस्तकाचो जायत्या भाशांनी अणकार करून ते ऑनलायन उपलब्ध करपाची गरज आसा अशें भारताचो मुखेल न्यायाधीश DY चंद्रचूड हांणी सांगलें. It's important that we do not leave or lose these acquired learnings and wisdom of the past. Therefore, I think that the book which has been brought out by the Honorable Governor has a tremendous potential to pass on learning to the present and the future generations. I would only request I would make one suggestion very respectfully, which is that we can really put out the book online now and have the book published in all Indian languages. As the Honorable Governor said, it's been part of our mission in the Supreme Court to translate all the judgments of the Supreme Court into Indian languages. In fact, 37,000 judgments of the Supreme Court have already been translated into Hindi, right from independence until today. We're translating judgments into every Indian language. I'm sure we'll also be having more judgments translated into Konkani, in Marathi, in Telugu, in Malayalam, in Tamil, because that's the way our people will understand the work which we do. And I think by putting the book online and translating it into different Indian languages, we'll really carry the message of this traditional learning to all our communities across India. I began with the story of Ram Naik ji. Pardon me for again referring to him. He was very, very close to us, and even thereafter we have kept in touch. He wrote a book in Marathi called Charavati Charavati. And Charavati Charavati has now been translated into multiple Indian languages and into foreign languages and is being published worldwide. About the story of somebody whose life has been committed to social service and public life in the nation. And the governor has been so deeply associated with our public life, our social life. So this message of Rajapal ji should not be only confined to the English knowing population. असंतुलित हवामानाक लागून अंदू नाल्लांच्या पिकाचेर व्हड परिणाम जाला. देखून दिसपट्ट्या आहाराची गरज आशिल्लो नाल्ल सध्या म्हारग जाला. अंदू नाल्लाच्या पिकांत लागीं 40% घट जाल्या. जेवणातलो मुखेल घटक आशिल्ल्या नाल्लाक धार्मीक म्हत्वय आसा, मात आतां होच नाल्ल म्हारग जाल्ल्यान गिरायकां मदीं नाराजी पातळ्ळ्या. बाजारात नाल्लांचे दर आयकतकीच गिरायकांच्या कपळार आटयो पडटात. चवथी पयलीं बाजारात नाल्ल म्हारग जाल्लो, उपरांत चवथी वेळार कांय प्रमाणात नाल्ल सवाय जाल्ले.
आता परत नाल्लांचो दर वाडला. एका नाल्ला फाटल्यान 10 ते 12 रुपया वाडल्यात. असंतुलित हवामानाक लागून अंदू नाल्लांच्या पिकांचेर परिणाम जाला. तातूनच रानटी जनावरांचो उपद्रव वाडिल्ल्यानूय नाल्लांचे पीक कमी जाला अशें शेतकार श्रीकांत जांबळेन सांगले. सुरवाती पासूनच तशें हें जाल्लें आसा. पयलीं म्हणजे तापमान वाडलेलें, ताका लागून मोडी गळ्ळी, मोठ्या प्रमाणांत गळ्ळी गरमी लागून. मागीर अति पावस जालो, पावसा लागून गळ्ळी. म्हणजे आतां हें अशें वर्सभर उरतलें कंडिशन, अशेंच उरतलें चालू. नाल्ल कमीच आसतलो. सगळ्याकूच जालां हें, पावस सगळ्याकूच लागला आनी गरमी वाडलेलीच आसा. म्हणजे पयलींचे तुलनेत आता भाटांनी कितले कमी जाले नाल्ल लागीं 40% कमी जाला. 60% पीक मेळटा, 40% पीक लागीं केला. म्हणजे पावसाचो आनी हेचो तापमान आनी पावस. आनी म्हाका एक सांग, सध्या नाल्ल कसो वाडला, कितले नाल्ला फाटल्यान कितले वाडला? नाल्ला फाटल्यान 10 रुपया ते 12 रुपया वाडल्या. म्हणजे हो सगळो हवामानाचो परिणाम. हय, सगळं हवामानाचो. म्हणजे आनीक थोडे दीस तरी अशेंच उरतलें, वर्सभर उरतलें. लागीं एक वर्स म्हणजे सारके 12 म्हयने वयता. एक हे भायर सज पासून फुलाच पासून 12 म्हयने जाय नाल्ल तयार जावपाक. 12 म्हयने वयतले सारके. म्हणजे आतां लागीं आता 6 आनी मायज गेले, 8 म्हयने लागीं गेले. 8 म्हयने नाल्ल गेलो न्ही, 8 म्हयन्याचो असो सरळ हिशोब. म्हणजे 8 म्हयन्याची मोडी ऑलरेडी गळयली आहा. म्हणजे जो फुल्ला आयज जे फुल्ला ते फुडल्या वर्सा ह्या टायमाक नाल्ल रेडी जावन मेळटा. त्या भायर बाकी आसा न्ही. आतां आमचे जर दिसता की जाल्यार आतां शेपरो मोठ्या प्रमाणांत लागला. शेपरो म्हणटा तो, कारण तो तयार जाल्लो नाल्ल खाता. नाल्ल तयार जाले, पूर्ण तयार जाल्या नंतर सुकल्या नंतर खाता. सुकल्या नंतर वयरूच खाता. झाडार होल मारता, विरात करता, निव्वळ खाता. खोबरें अजिबात दवरना. सध्या आडसारांकूय मागणी वाडल्या. आडसारां सगळीं भायल्या राज्यांतल्यान येतात. मात आडसारांक लागून नाल्लांची शॉर्टेज जावंक ना अशें शेतकार श्रीकांत जांबळेचें म्हणणें. आमचे टोल मारली, ऊस मारली, ते कोण आडसां तशी विशेष काडपाक वचना. एक लिमिटेडूच लोक काडटा. आडसार येता चडशे मॅक्झिमम भायले येतली. म्हणजे आडसरांक लागून ना, आडसराक कांय प्रॉब्लेम ना. आडसराचे माड लोकांनी खूब केले न्ही. हांगा जरी करून नासले जाल्यार वयल्यान गोंयच्यान, कर्नाटकाच्यान, आंध्राच्यान आडसर खूब येता. गोंयचे कमी, गोंयचे लिमिटेडूच कोण काडटा. ते थोड्यांनी केला. आतां न्यू प्लांटेशन आसा तेणी केला, ते काडटा रेग्युलर. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. गोमंतक टुडे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. पारुल यूनिवर्सिटी के प्लेसमेंट्स का कोई रिप्लेसमेंट नहीं, इसलिए टॉप कंपनीज की फर्स्ट चॉइस आप तो समझ ही गए होंगे. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. माशेल महिला कॉर्पोरेटिव्ह सोसायटीचे ठेवीदार परतून आक्रमक जाल्यात. आर्थीक भानगड करपी संचालक मंडळाचेर कायदेशीर कारवाय करून ठेवीदारांक तांचे पयशे परत करपाची अशी मागणी ते मुख्यमंत्र्या कडेन करतात. हे बँकेन 90% परस चड ठेवीदार ज्येष्ठ नागरीक आनी बायलो आसात. ह्या भानगडीन सहकारी संस्थांचे निबंधक जापसालदार आसा. ताणें योग्य वेळार ऑडिट करूंक ना. 2019 वर्साचो ऑडिट अहवाल 2022 वर्सा उपलब्ध केल्लो. योग्य वेळार ऑडिट करून त्याच वेळार अहवाल सादर केलो जाल्यार त्याच खिणाक ही भानगड सुदारूं येता आसली अशें एका ज्येष्ठ नागरिकान सांगलें. ज्येष्ठ नागरिकांक, ल्हान वेवसायिकांक, उद्देजांक, बायलांक आनी हेरांक फाटलीं 3 वर्सां हांचो खर धक्को बसला. आतां ह्या भानगडीक जापसालदार आशिल्ल्या पिग्मी एजंटांक, वेवस्थापकांक, संचालक मंडळाक आनी सोसायटीच्या सवलतींचो चुकीचो फायदो घेतिल्ल्या लोकांचेर कायदेशीर कारवाय करून हे प्रकरण सुटावे करचे अशी मागणी आशिल्ल्या ठेवीदारांनी केली.
फॉन्तेनाज पोर्तुगीज पद्दतीच्या पोरण्या घरांचो गोंयचो एक फामाद पर्यटन वाठार. हाका गोंयचो लॅतीन क्वार्टर अशें म्हणटात. जगभरांतले पर्यटक फॉन्तेनाजाची रंगीबिरंगी सोबीतकाय पळोवपाक येतात. पूण फाटल्या कांय दिसांनी फॉन्तेनाज घडपी घडणुको पळयल्यो जाल्यार पर्यटकांक फॉन्तेनाज येतना 10 वेळा तरी विचार करचो पडटलो. 2 दिसां पयलीं फॉन्तेनाज वाठारांत रंगीबेरंगी घरां सामकार उबे रावन फोटो काडपी कांय पर्यटकांचेर थंयच्या थळाव्यान हल्लो केलो. हालीं तेंपार फॉन्तेनाज वाठारांत पर्यटक आनी थळाव्यां मदीं बरीच कोफुसांवां पळोवपाक मेळटा. भोंवपाक येवपी पर्यटकांक जर अशें बेजार जावन तांचेर तिडक काडून धाडले जाल्यार हाचो वायट परिणाम गोंयच्या पर्यटनाचेर जावपाची शक्यताय आसा. थळाव्यांक त्रास जायनासतना आनी पर्यटकांकूय फॉन्तेनाज येवन गोंयची सोबीतकाय पळोवपाची संद मेळची हे खातीर सरकारान हाचेर उपाय येवजण काडपाक जाय. गोंयचे राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय हाणें बरयल्ल्या ट्रेडिशनल प्लांट्स ऑफ भारत ह्या पुस्तकाचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आनी मुखेल न्यायाधीश धनंजय चंद्रचूड हांच्या हाजेरीन प्रकाशन जालें. राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय हाणें बरयल्ल्या पुस्तकांत फुडले पिळगेक शिक्षण दिवपाची अफाट तांक आसा. राज्यपालान बरयल्ल्या ह्या पुस्तकाचो जायत्या भाशांनी अणकार करून तें ऑनलायन उपलब्ध करपाची गरज आसा अशें भारताचो मुखेल न्यायाधीश डी.वाय. चंद्रचूड हांणी सांगलें. गोंयचो सरकार खासगी विद्यापीठाच्या प्रकल्पाक लागून थिवी वाठारांतली 2 लाख चौपन मीटर जमीन 5 कोटींन पुणे विद्यापीठाक विकपाक शकता जाल्यार गोंयकारांची कमोनदादीच्या जमनीचेर बांदलेली बेकायदेशीर घरां कायदेशीर कित्याक करिनात असो प्रश्न थिवीचो आदलो आमदार किरण कानोळकर हांणी केलो. खासगी विद्यापीठा विशीं आयतारा खासा बसका जातली अशें कानोळकर हांणी सांगलें. अस्नोडेच्या कदम बस स्टँडाक गर्दीचें गिराण लागला. बस स्टँडाच्या पाक्या वयले पत्रे कमकुवत जाल्ल्यान ही समस्या निर्माण जाल्या. पावस पडटकीच उदक भितर गळटा देखून प्रवाशांचे हाल जातात. फाटले 3 दीस पडिल्ल्या पावसा वेळार प्रवाशांक तर गर्दीचो सामको वायट अणभव आयलो. असंतुलित हवामानाक लागून अंदू नाल्लांच्या पिकांचेर व्हड परिणाम जाला. देखून दिसपट्ट्या आहाराची गरज आशिल्लो नाल्ल सध्या म्हारग जाला. अंदू नाल्लांच्या पिकांत लागीं 40% घट जाल्या. जेवणांतलो मुखेल घटक आशिल्ल्या नाल्लाक धार्मीक महत्वूय आसा. मात आतां होच नाल्ल म्हारग जाल्ल्यान गिरायकां मदीं नाराजी पातळ्ळ्या. बाजारांत नाल्लांचे दर आयकतकीच गिरायकांच्या कपाळाचेर आटयो पडटात. चवथी पयलीं बाजारांत नाल्ल म्हारग जाल्लो. उपरांत चवथी वेळार नाल्ल कांय प्रमाणांत सवाय जाल्ले. आतां परत नाल्लांचो दर वाडला. एका नाल्ला फाटल्यान 10 ते 12 रुपया वाडल्यात. असंतुलित हवामानाक लागून अंदू नाल्लांच्या पिकाचेर परिणाम जाला. तातूंत रानटी जनावरांचो उपद्रव वाडिल्ल्यान नाल्लाचें पीक कमी जाला अशें शेतकार श्रीकांत जांबळेन सांगलें.
इस्रायलाचे प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हांच्या खासगी घराचेर शेनवारा ड्रोन हल्लो केलो. टायम्स ऑफ इस्रायलाच्या खबरां प्रमाण हो ड्रोन हल्लो लेबनांतल्यान सुरू जालो अशें कळटा. हातूंत कोणाक कांय जावंक ना. ह्या वेळार प्रधानमंत्री आनी तांची घरकान्न सारा घरान आशिल्लीं. इस्रायली लश्करान आनीक 2 ड्रोन आडयले. इस्रायल संरक्षण दळान सांगले शेनवारा लेबनांतल्यान इस्रायलाचेर 3 ड्रोन उडयले. तातूंतलो एक सिझेरिया शारांतल्या इमारतीचेर पडलो आनी ताचे उपरांत लेबनांतल्यान आनीक 2 ड्रोन उडयले. ते उपरांत गिलोट लश्करी तळाचेर अलार्म वाजपाक लागलो. मजगतीं IDFन आपल्या हवाई संरक्षण यंत्रणेक हो हल्लो आडावंक अपेस आयिल्ल्यान हो हल्लो जालो अशें मान्य केलां. ड्रोन हल्ल्याचो तपास करतात अशें ताणें सांगलें. जर्नल ऑफ पब्लीक हेल्थाच्या एका अभ्यासान डाव्या हाताच्या लोकांक हेरां परस भलायकी समस्यांचो धोको चड आसता अशें दिसून आयलां. संशोधकांक तांच्या संशोधनांत दिसून आयलां की कांय परिस्थितींत डाव्या हाताच्या लोकांक दुयेंसाचें प्रमाण चड आसता. हाका जायतीं कारणां आसात. तातूंतलें पयलें कारण म्हळ्यार अनुवांशीक कारण म्हळ्यार आनुवंशीक समस्या. ते भायर ब्रेन कनेक्टिविटी आनी पर्यावरणीय कारणां हाका कारणीभूत थारूंक शकता. तशेंच स्तनाच्या कॅन्सराचो धोको स्क्रिप्सोफिनिया जावपाचो धोको चड आसा. उजव्या हाताच्या लोकां परस मूड स्विंग, हुस्को, अस्वस्थताय, चिडचिडेपण, पोस्ट ट्रॉमॅटीक स्ट्रेस डिसऑर्डर ह्यो समस्या डाव्या हाताच्या लोकां मदीं चड प्रमाणांत दिसून येतात. इंडियन काउन्सिल ऑफ मेडिकल रिसर्च हे संस्थेन क्षयरोग सोदून काडपा खातीर नवे हँडहेल्ड एक्स-रे उपक्रम तयार केला. ह्या उपकरणाच्या मजतीन टीबी चांचणी उण्या वेळान सहजपणान करूं येता अशी माहिती ICMRचे महासंचालक डॉ. राजीव बहल आणि वखदां नियामक प्राधिकरणाच्या भारत 2024च्या 19व्या आंतरराष्ट्रीय परिशदेन दिली. मायक्रोबॅक्टेरियम ट्युबरक्युलोसिसाक लागून टीबी जाता. ताचो सोद 1882 वर्सा जर्मन शास्त्रज्ञ रॉबर्ट कोच हांणी लायलो. भारतांत टीबीचेर उपचार सहजपणान मेळटात, पूण अजूनय ह्या दुयेंसांचो आंकडो वाडत आसा. हाचें मुखेल कारण म्हळ्यार चडशा लोकांक टीबीची लक्षणां कळना. कुडींत हो दुयेंस गंभीर जाता तेन्ना लोक उपचारा खातीर वतात. देखूनच आतां हँडहेल्ड एक्स-रे उपकरणाक लागून हो दुयेंस बेगीन वळखुपाक मजत जाता. मेणशी जिल्लो आनी सत्र न्यायालय संकुलाच्या उक्तावणा खातीर सरन्यायाधीश डॉ. धनंजय चंद्रचूड हे शुक्रारा गोंयांत दाखल जाले. शेनवारा सकाळी 11:30 वरांचेर नवे जिल्लो आनी सत्र न्यायालय संकुलाचेर तांच्या हस्तुकी उक्तावण जालें. ह्या सुवाळ्याक मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, कायदो मंत्री आलेक्स सिकेरा, ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार फामाद जाल्ले गोंय जगाचें आर्थीक केंद्र जावपाक शकता असो विश्वास सर्वोच्च न्यायालयाचे मुख्य सरन्यायाधीश डी.वाय. चंद्रचूड हांणी उक्तायला. मेर्शेच्या जिल्लो आनी सत्र न्यायालय संकुलाच्या उक्तावण सुवाळ्याक ते मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. कोर्टाचे म्हत्वाचे निवाडे आनी आदेश सर्वसामान्य लोकां मेरेन पावपा खातीर ताचे प्रादेशीक भाशां मदीं भाशांतर जावप सामकें गरजेचें. सर्वोच्च न्यायालयान हे प्रक्रियेचो अवलंब केला. देखून गोंय खंडपीठानूय आपले म्हत्वाचे निवाडे आनी आदेश कोंकणींतल्यान भाशांतरीत करचे अशें तांचें म्हणणें. अपमानकारक भाशेक खास करून बायलां आड जी वायट उतरां वापरतात ताका आमचें न्याय वेवस्थापन कसलेंच स्थान ना. देखून सगळ्यांनी समानतेचेर आनी सक्षमीकरणाचेर भर दिवचो अशें चंद्रचूड सांगतात. आमच्या देशांतल्यो जायत्यो कंपन्यो दुबय आनी सिंगापूर वचपाक लागल्यात. कित्याक आमचे कडेन तांचे खातीर फावो ती सुवात ना म्हूण. गोंया कडेन आपली स्वताची अशी आंतरराष्ट्रीय वळख आसा. ताका लागून गोंया मदीं आंतरराष्ट्रीय आर्थीक केंद्र जावपाची तांक आशिल्ल्याचो विश्वास सर्वोच्च न्यायालयाचे मुख्य सरन्यायाधीश डी.वाय. चंद्रचूड हांणी उक्तायलो. सर्वसमावेशक न्यायालय तयार करप हे फकत पायाभूत सुविधा पुरते मर्यादीत आसपाक जायना, जाल्यार सगळ्यां खातीर समान वातावरण तयार करून सगळ्यांचो आवाज आयकून घेवप हें म्हत्वाचें आशिल्ल्याचें तांचें म्हणणें. जिल्लो न्यायालय हो आपल्या न्यायवेवस्थेचो कोणो जावन आसा अशें तांचें म्हणणें.
गोंयांत न्यायीक सुविधा उबारपाचे दृश्टीन सरकारान महत्वाची पावलां उबारल्यात. मेरजेचे जिल्लो आनी सत्र न्यायालय हे गोंयच्या सुदारीत न्यायीक सुविधांचे ताजें उदाहरण आशिल्ल्याचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान सांगले. ह्यान फुडें आमी अशे तरेच्यो सुविधा उबारतले अशें तांचें म्हणणें. वागुर्मे बोटीचेर काम करपी कामगार विकास कुमार जुतेला कुमार उत्तर प्रदेश हाका शॉक लागून मरण आयले. ही घडणूक शुक्रारा सांजे वेळार घडली. पुलिसांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण वागुर्मे न्हंयचेर बोट निवळ करपाचें काम शुक्रारा सांज वेळार सुरू आशिल्लें. त्या वेळार विकास कुमार हो कामगार सकयल देंवतना पडलो. त्या वेळार बोटींतल्या बल्बाक ताचो हात लागलो आनी शॉक लागली आनी तो जखमी जालो. उपरांत ताका उपचारा खातीर जखमी अवस्थेंत बेतकी कुमार भलायकी केंद्रांत व्हेलो. उपरांत ताका फुडल्या उपचारा खातीर जीएमसीन धाडलो, पूण उपचारा मजगतीं शुक्रारा रातीं ताका जीएमसीन मरण आयलें. माड्डोळ पुलीस स्टेशनाचे निरीक्षक योगेश सावंत हांच्या फुडारपणा खाला हे घडणुकीचो पंचनामो केलो. बिरनोडा पेडण्या शुक्रारा राती रानांत चरपाक गेल्ल्या गायेक बिबट्यान मारली. हे विशीं संबंदीत गायचो धनी प्रमील राव हाणें राना खात्या कडेन कागाळ दाखल केल्या. तशेंच राना खात्यान हातूंत लक्ष घालून रानांत पांदरो लावचो अशी संबंदीत धन्यान मागणी केल्या. गोंयांत 20 ते 22 ऑक्टोबरा मदीं राष्ट्रीय पॅरा स्विमींग अजिंक्यपद सर्त जातली. कांपालार आयोजीत केल्ले हे सर्तींत 28 राज्यांचे 500 वयर पॅरा स्विमर्स वांटेकार जातले अशी माहिती बायल आनी भुरगीं उदरगत खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिली. सांकवाळच्या लोकांनी पणजीच्या आझाद मैदानाचेर जमून भुतानी प्रकल्पा आड निदर्शन केली. सांकवाळे आमकां भुतानीचो प्रकल्प नाकाच. भुतानी प्रकल्पाक दिल्ली परवानगी बेकायदेशीर आसून ती बेगोबेग रद्द करची अशी मागणी सांकवाळच्या थळाव्यांनी केली. तशेंच परवानो रद्द करिना जाल्यार थळाव्यांच्या सहकार्यान सोमारच्यान आमरण उपोशणाक बसतले अशी शिटकावणी सांकवाळचो आदलो सरपंच प्रेमानंद नायक हांणी दिल्या.
पुणे खंड ब्लॉकाच्या पर्यावरणीय दाखल्या खातीर गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळा वतीन सांखळी रवींद्र भवनात जनसुनावणी जाली. पुणे सांखळी आनी 270 येवपी हो ब्लॉक वेदांता कंपनीन घेतला. ह्या खंड वेवसायाक चडशा लोकांनी हयकार दिला जाल्यार पुणेचो रहिवाशी आदलो मंत्री सदानंद मळीक हांणी शेतकार उदय नाटेकार हांणी ह्या मायनिंगाक विरोध केला. शुक्रारा दूधसागर टूर ऑपरेटर्सांची कुळ्या वाठारांत परतून एक फावट बसका जाली. जीटीडीसीचो ऑनलायन कावंटर बंद करचो असो एकमतान थाराव ह्या बसकेन पास जालो. जे मेरेन जीटीडीसीचो ऑनलायन कावंटर बंद करिना तो मेरेन दूधसागर पर्यटन हंगाम सुरू करचे ना अशें टूर ऑपरेटर्सांचें म्हणणें. देखून मुख्यमंत्र्यान हो प्रश्न बेगोबेग सुटावो करचो अशी मागणी टूर ऑपरेटर्स संघटनेन केला. मदले सुटयेंतल्या खाणाचेर अंदू राज्यान 38 कोटी 27 लाख रुपया खर्च जातले. केंद्रा कडल्यान 18 कोटी 78 लाखांचो निधी मेळटलो. उरिल्ली रक्कम राज्य सरकार घालतलो अशें शिक्षण संचालक शैलेश जिंगाडे हाणें सांगलें. आतां मेरेन राज्याक 2 हप्ते मेळ्ळ्यात. तिसऱ्या हप्त्या खातीरचो प्रस्ताव सादर केला. मदले सुटयेंतल्या खाणा विशीं कांय गजालींचें स्पश्टीकरण करपा खातीर ही परिशद घेतला अशें जिंगाडे हाणें सांगलें. कळंगूट मतदारसंघात रस्त्याची सामकी चवथिकाय जाल्ल्यान शुक्रारा उत्तर गोंयच्या काँग्रेस समितीन भौशीक बांदकाम खात्याच्या कार्यकारी अभियंत्या वांगडा बसका घेतली. रस्त्यांची अवतिकाय जाल्ल्यान वाहन चालकांक, पर्यटकांक तशेंच थळाव्या लोकांकूय बरेच त्रास जातात. देखून जाता तितले बेगीन रस्ते दुरुस्त करचे अशी मागणी काँग्रेस समितीन केल्या. तशेंच हे विशींचे निवेदनपत्र भौशीक बांदकाम खात्याच्या कार्यकारी अभियंत्यांक सादर केलां. गोयच्या सायकलिंग असोसिएशनाची नियोजित वेंचणूक उच्च न्यायालयान रद्द केली. न्यायालयान याचिकादारांक तांच्या मतदानाचो मुद्दो इन्स्पेक्टर जनरल फॉर सोसायटी हांचे मुखार मांडपाचो निर्देश दिले. सायकलिंग असोसिएशनाच्या पयशांचो गैरवापर जाल्ल्यान चेतन साळकार हांणी उच्च न्यायालयान याचिका दाखल केली. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, आमदार दिगंबर कामत, आमदार बेन्झी वेगस आनी हेर अधिकाऱ्यां सयत कोलवा दर्यादेगेची पळोवणी केली.
उपरांत स्वदेश दर्शन अंतर्गत पहिल्या टप्प्यान कोलवा दर्या देगेवेल्या उदरगतीचें काम 5 जानेर 2025 सुरवात जातले आनी 6 म्हयन्यां भितर ह्या काम पुराय जातले अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलें. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार, गोमंतक टुडेन येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. गोंयचो मुख्य सचिव पुनीत कुमार गोयल हांची दिल्ली बदली जमीन रुपांतरण प्रकरणात गोयल सांपडिल्लो वादांत. आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार फामाद जाल्ले गोंय जावं शकता जगाचें आर्थीक केंद्र. सर्वोच्च न्यायालयाचे मुख्य सरन्यायाधीश DY चंद्रचूड हांणी उक्तायलो विश्वास. मेर्शेच्या जिल्लो आनी सत्र न्यायालयाचे केले उक्तावण. पोर्तुगीजकालीन घरा आशिल्ले फॉन्तेनाज वाठारांत पर्यटकांचो जाता उपद्रव. थळाव्यांचो आरोप. पर्यटकांनी आमची शांतताय भंग करची न्ही. सरकारान बेगोबेग काडचो उपाय तिडकल्ल्या थळाव्यांची मागणी.
कोतानी प्रकल्पाक दिल्ली परवानगी बेकायदेशीर परवानगी बेगोबेग करची रद्द काय सांकवाळकारांची पणजे आझाद मैदानाचेर मागणी आमरण उपोशणाची शिटकावणी. माशेल महिला कॉपरेटिव्ह सोसायटीचे ठेवीदार फुर्योज मुख्यमंत्र्यांची घेतली भेट. कॉपरेटिव्ह सोसायटीच्या संचालक मंडळान केल्या भानगड ठेवीदारांचो आरोप. पेडण्यां विर्नोडा बिबट्यान गायचेर केल्ल्या हल्ल्यान गायक मरण. राना खात्यान रानांत पांद्रो लावन करचो बिबट्यांचो बंदोबस्त धंद्याची मागणी. आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार फामाद जाल्ले गोंय जगाचें आर्थीक केंद्र जावपाक शकता असो विश्वास सर्वोच्च न्यायालयाचे मुख्य सरन्यायाधीश डी.वाय. चंद्रचूड हांणी उक्तायलो. मेर्शेच्या जिल्लो आनी सत्र न्यायालय संकुलाच्या उक्तावण सुवाळ्याक ते मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. आमच्या देशांतल्यो जायत्यो कंपन्यो दुबय आनी सिंगापूर वचपाक लागल्या. कित्याक आमचे कडेन तांचे खातीर फावो ती सुवात ना म्हणून. गोंया कडेन आपली स्वताची अशी आंतरराष्ट्रीय वळख आसा. ताका लागून गोंयामदी आंतरराष्ट्रीय आर्थीक केंद्र जावपाची ताक आशिल्ल्याचो विश्वास सर्वोच्च न्यायालयाचे मुख्य सरन्यायाधीश डी.वाय. चंद्रचूड हांणी उक्तायलो. We can possibly create Goa as the hub for international commercial arbitration. A large number of Indian companies are now moving to the Dubai Financial System Center or to the Singapore International Arbitration Center. Why is it that our own companies are moving outside India? Because we have not created good spaces for them. And I do believe that Goa, with its global image, everybody in the world knows about Goa. Goa, with its global image, can truly become a global financial center. कोर्टाचे महत्वाचे निवाडे आणि आदेश सर्वसामान्य लोकांमेरेन पावपा खातीर ताचे प्रादेशीक भाशांमदी भाषांतर जावप सामके गरजेचे. सर्वोच्च न्यायालयान हे प्रक्रियेचो अवलंब केला. देखून गोंय खंडपीठानूय आपले महत्वाचे निवाडे आणि आदेश कोंकणींतल्यान भाषांतरीत करचे अशें तांचें म्हणणें. Another crucial step for democratizing access to justice is ensuring that our judgments and orders are available in all regional languages. I am glad to inform you that the judgments of the Supreme Court are also being translated into Konkani. That process has to be expedited. And I am sure that the Chief Justice of the Bombay High Court will ensure that the judgments of the Bombay High Court are also translated into a language which the people of the state can understand. अपमानकारक भाषेक खासा करून बायलां आड जी वायट उतरां वापरतात ताका आमचे न्याय वेवस्थेन कसलेच स्थान ना. देखून सगळ्यांनी समानतेचेर आणि सक्षमीकरणाचेर भर दिवचो अशेंय चंद्रचूड सांगतात. I think the time has come when we must realize that all forms of derogatory language, particularly towards women, must have no place in our courts at all. सर्वसमावेशक न्यायालय तयार करप हे फक्त पायाभूत सुविधांपुरते मर्यादित आसपाक जायना, जाल्यार सगळ्यां खातीर समान वातावरण तयार करून सगळ्यांचो आवाज ऐकून घेवप हे महत्वाचे आशिल्ल्याचे तांचे म्हणणे. जिल्लो न्यायालय हो आपल्या न्याय व्यवस्थेचो कणो जावन आसा अशें तांचे म्हणणे. Creating inclusive courtrooms cannot be restricted to only infrastructure, but it also means creating an environment where all voices are heard and respected. Access to district courts is one of the first steps towards ensuring equitable access to justice. The importance of the efficient functioning of our district courts cannot be overstated. They serve as the first point of contact for most individuals seeking redressal. The district judiciary is the backbone of our institution, and it is here that the foundations of the law are laid and of justice are laid. By ensuring that district courts are accessible, we empower our citizens to engage meaningfully with the legal system, aiding in facilitating a more equitable society. But physical access is only one aspect. गोंयांत न्यायिक सुविधा उबारपाचे दिश्टीन सरकारान महत्वाची पावलां उबारल्यात. मेर्शेचे जिल्लो आनी सत्र न्यायालय हे गोंयच्या सुधारित न्यायिक सुविधांचे ताजे उदाहरण आशिल्ल्याचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगले. ह्यान फुडेंय आमी अशे तरेच्यो सुविधा उबारतले अशें तांचें म्हणणें. Goa is proud to have the judiciary that not only committed to delivering the justice but also steadfast in promoting fairness and equality for all. As we step into the new era of the judicial infrastructure with the inauguration of this complex, I am confident that it will contribute to the greater efficiency
in our court and bolster the faith of the people of our legal system. It is our shared responsibility as a representative of the government and judiciary to ensure that the door of the justice remain open to all. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. पोर्तुगीज पद्धतीची जुनी घरां आशिल्ले फॉन्तेनाज वाठारांत पर्यटक उपद्रव करतात म्हूण तिडकडिल्ले थळाव्यांचो आरोप. फकत देशांतलेच न्हय तर आंतरराष्ट्रीय पर्यटकूय हे सुवातेर भेट दीत आसतात. ह्या पर्यटकांक लागून आमची शांतताय भंग जाता म्हूण थळाव्यांचो आरोप. पळोवया पुराय बातमी. फॉन्तेनाज पोर्तुगीज पद्धतीच्या पोरण्या घरांचो गोंयचो एक फामाद पर्यटन वाठार. हाका गोंयचो लॅटिन क्वार्टर अशेंय म्हणटात. जगभरांतले पर्यटक फॉन्तेनाजाची रंगबिरंगी सोबीतकाय पळोवपाक येतात. पूण फाटल्या कांय दिसांनी फॉन्तेनाज घडपी घडणुको पळयल्यो जाल्यार पर्यटकांक फॉन्तेनाज येतना 10 वेळा तरी विचार करचो पडटलो. ताका कारणूय तशेंच आसा. 2 दिसां पयलीं फॉन्तेनाज वाठारांत रंगीबिरंगी घरां सामकार उबे रावन फोटो काडपी कांय पर्यटकांचेर थंयच्या थळाव्यान हल्लो केलो. हालीं तेंपार फॉन्तेनाज वाठारांत पर्यटक आनी थळाव्यां मदीं बरीच कोफुसांवां पळोवपाक मेळटात. थळाव्यांच्या कोतान पर्यटक हांगा येवन तांची शांतीकाय भंग करतात. तशेंच खंय जर भायर सरतले जाल्यार सदांच थंय ट्रॅफिक जॅम म्हणून थळावे तिडक उक्तायतात, जाका लागून थळाव्यांचे आनी पर्यटकांचे तोंडाक तोंड जाता आनी उपरांत ते चडार पडटा. भोंवपाक येवपी पर्यटकांक जर अशे बेजार जावन तांचेर तिडक काडून धाडले जाल्यार हाचो वायट परिणाम गोंयच्या पर्यटनाचेर जावपाची शक्यताय आसा. थळाव्यांक त्रास जायनासतना आनी पर्यटकांकूय फॉन्तेनाज येवन गोंयची सोबीतकाय पळोवपाची संद मेळची हे खातीर सरकारान हाचेर उपाय येवजण काडपाक जाय. ह्याच फाटभुंयेर थळावो आमदार बाबूश मोन्सेरात हांणी शेनवारा थळाव्यांक भेट दिवन हाचेर उपाय येवजण काडपाचें उतर दिलां. आयज मिनिस्टर येवन गेलो, ताणें पळयलां. सो कितें सांगलां? So Lorraine has told the minister, please, you are the enemy of this. We are suffering. There is signboards, no motor zone. Okay, cars can pass, no. But they park. No. Who's going to enforce it? We can enforce it. You come in front of Joseph, if you go now, you see the whole thing by that. Rent a bike. Tourists come. Boats are there, no entry. Tourists there. Is that correct? You are not only endangering your life, you are endangering somebody else's life also. You are parking there where you are not allowed to park. But if the police had come and fined them in a heavy fine, 1 month you do that and they will stop. I'm not saying forever. This police also has got their limitations. They don't have enough manpower. They are trying to do their best within their limited. But there has to come a solution. This is what we are told there. Anyway. So Anik, he's finding that solution. Every day different लोक येतात. Yes. सो एवरी डे तांकां सांगप आनी एवरी डे तुमी हें करूं नाका म्हणप तें खंय तरी एक हें जातलें अशें दिसना. So what is happening? Are we the policing force? Tell us. Then they will become vigilante. They're not the policing force. Give us, but he himself is not, cannot guarantee that the police will be there for us. We are asking, we are requesting the authorities to give us a police force, to supervise. They are standing in the middle of the road, they are dancing in the middle of the road. Kite korta. This has to end. This is a residential area, boss. This is a residential area. This is not your tourism place. These are not monuments. And why they come? Because internet. Who has put in internet? The government has the power to bring it up. Why is the government not doing it? The same tourism minister is the IT minister. He has the capability to do it. They are requesting him. I'm requesting through you to him. Please do it. Do not feature our area as a tourist. I'm requesting the minister. तुम्ही जाणात आसतले हांगा फॉन्तेनीस हांगा गोंयचो लॅटिन क्वार्टर म्हणटा एक कलरफूल अशी एरिया आनी हांगा येतकीर एक
सारको एंटी गोवा आनी एक गोंयकारपणाचो हांगा एक फील येता. पूण हांगा आमी फाटल्या दिसांनी पळयलें, 2-3 दीस पयलीं पळयलें की हांगा कांय ट्युरिस्ट आनी जे लोकल्स आसा तेंचे मदीं एक वाद जालो. मागीर त्या वादाचेर आमी हांगा जो कोण लोकल आशिल्लो तितून ताका मेळपाक गेले आनी कित्याक लागून हो वाद जालो हेचेर आमी सगळी विचारपूस केली. जाल्यार हितून आमकां अशें कळोन येयलें की जे हांगा लोकल्स आसात तांकां हांगा पीस असो मेळना. म्हणजे हांगा ती शांतीताय जी जाय आशिल्ली तांकां ती हांगा मेळना. म्हणजे हांगा ट्युरिस्ट येतात, ट्युरिस्ट येवन रोड ब्लॉक करतात, रोड ब्लॉक करून हांगा खूब अशे त्रास जातात, खूब त्रास जातात. तेंची वॉलाचेर पांय दवरून तेंचे गाडयेचेर पांय दवरून किंवा गाडयेचेर तेंचे पार्क केल्ले गाडयांचेर उबी रावन फोटोज काडटात. हांगा ते अशें म्हणटात की सोशल मिडियाक लागून जे ट्युरिस्ट येतात ते ट्युरिस्ट हांगा चड येतात आनीक हांगा ट्युरिस्टांक लागून खूब असो त्रास जाता. असले लोकांक गोंयची बदनामी अशी करपाक नाका, पूण तांकां हांगा पीस जायो. सो आतां हेजेर सरकार कितें लक्ष दिता, हेजेर सरकार कितें एक्शन घेता हें सगळें लक्ष दिवपा सारकें आसतलें. आनी तेंचे आयज मिनिस्टर येयल्लो हांगा, मिनिस्टर बाबूश मोन्सेरात येयल्लो, तेंचे कडेन सुद्दां तेणें डिमांड घातलेले आसात. आनीक हांगा तेंचे डिमांड असो आसा की हांगा पेट्रोलिंग जावची आनी हांगा तेंचे ही जी शांतताय आसा गोंयची, तेंचे जे रावपाचे जे डेली हांगा सगळे सिनियर सिटीजन आसा तांकां पिसफुली रावपाक मेळचें. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरेश बाबा फोंटेनिस्टर. सांकवाळच्या लोकांनी पणजेच्या आझाद मैदानाचेर जमीन भुतानी प्रकल्पा आड निदर्शन केलें. सांकवाळे आमकां भुतानीचो प्रकल्प नाकाच. भुतानी प्रकल्पाक दिल्ली परवानगी बेकायदेशीर आसून ती बेगोबेग रद्द करची अशी मागणी सांकवाळच्या थळाव्यांनी केली. तशेंच परवानगी रद्द करिना जाल्यार थळाव्यांच्या सहकार्यान सोमारच्यान आमरण उपोशणाक बसतले अशी शिटकावणी सांकवाळचो आदलो सरपंच प्रेमानंद नाईक हांणी दिल्या. भुतानी आमचो स्लोप जो पळय उरला तो काबार करपाक येयला सांकवाळचो. आमची कॅरिंग कॅपेसिटी ऑलरेडी काबार जाल्या आनी इल्लोसो स्लोप उरला. त्या स्लोपाचेर भुतानी आतां प्रोजेक्ट हाडटा 650 फ्लॅट आनी 70 बंगले. हे परत परत सांगपाची गरज ना, पूण लोकांक कळचें. आज जें पळय कितें चल्लां हे पंचायतीन आमकां अनरेस्ट केल्लें आसा. भुतानीक तुमी सपोर्ट करतात कित्याक? आतां हे काल आमी मिटिंगेक कितले जाण आशिल्ले? 7 जाण अकरांतले. 7 पंच प्रेजेंट आशिल्ले, 4 जाण खंय गेले, 4 जाण रुलिंगांतले एबसेंट रावले. आतां काल लोकांनी गांवचे तांकां विचारलें, अरे येदो व्हडलो हॉट इशू हो सामको लोकांक सगळ्याक जगभर गेल्लो आसा आनी तुमी मिटिंगेक कित्याक एबसेंट रावतात? हे रुलींग पंच जे पळय एबसेंट आशिल्ले ते लोकांक कितें सांगता की जे पळय रुलींग कोण आसा तेणें आमकां कांय दिवना, भुतानीचे आमकां कांय दिवना म्हणटा ते. हांकां कितें दिलें? तांकां फ्लॅट दिले म्हणटा ते. खंय दिले? पुना आनी मुंबय. आतां हांव मोहित गोदेलो सांगता, हेंचेर विजिलन्स इन्क्वायरी बसय. हे रुलींग पळय कोणें फ्लॅट घेतले म्हणटा तेंचेर हे लोकांक सांगता आतां रुलींग पंच, हेंचेर विजिलन्स इन्क्वायरी बसय. RTI जर मागले ते म्युन्सिपालिटीन पुना किंवा मुंबय न्हू, कोणें गोंयकारांनी फ्लॅट घेतले हे भुतानीच ते कळटले. तांकां अरेस्ट करपाक टायम लागपाना. हे पंचायतीचे पळय कोण फ्लॅट घेवन हांकां एक दिसान लायसन दिलें म्हणटा न्हू पंचायत हे पंच मेंबर, आनी काल ते उठोवन वयतात आमी लिगल ओपिनियन घेतलें म्हणून. 9 दीस तांकां घेवपा जावना. सो म्हाजें स्ट्रेट एलिगेशन आसा, हांव मोहिनाक सांगता हेंचेर विजिलन्स इन्क्वायरी कर. तेन्ना 2007-8-9 तो प्रोजेक्ट येयलो एमटेक म्हणून. एमटेक म्हणून तो प्रोजेक्ट येयलो, ओके. आनी तेन्ना आमी फॉरेस्टान डिक्लेअर केल्ले. आमची बाय एलिना साल्दाना तेन्ना फॉरेस्ट मिनिस्टर तो, आनी आमी तो मागीर वचून सगळे लोकांक अपोज करून मागीर तो आमी कोर्टान वचून तो बंद उडयलो. आनी तेज्या उपरांत आतां हें भुतानी म्हणून हें कितें जालें तें तुमकां गोंयांत सगळ्यांक खबर आसा. पयर आमी फाटीं CMा फुड्यान गेले. CM सांगता आपूण कित्या ना, तो आसा कोण XYZ. तेजे फुड्यान गेले, तो कितें सांगता आपूण कित्या ना, तो आसा. हांवें ताका कितें विचारलें, जेन्ना फॉरेस्टा पळय झाडां कापतालीं तेन्ना विचारलें हांवें, बाबा ही झाडां कोणा अंडर? आमी म्हणलें मडगांव फोन केलो फॉरेस्टाक. फॉरेस्ट कितें सांगता, आमचे कडेन गाडी ना येवपाक. तुमची जर घरा कडेन खंय कोणालो थंय एक सायल मारलो कितें माड मारलो जाल्यार चुप करून गाडी येता. तेंचे कडेन गाडी ना. रातचे टँकर येता, पुलीस येता थंय. पुलीस कोणा अंडर? CMा अंडर. म्हणटा कोण हो म्हणटा तेजे कडेन विचार, तो म्हणटा हेजे कडेन विचार. म्हणजे कोणा कडेन विचारपा आमी गांवच्या लोकांनी कोणा कडेन विचारप?
जेन्ना तो 8-9 प्रोजेक्ट बंद पडलो आतां तो कितें हाडला कोणा लागून हाडला गांवच्या लोकांक हांव सोमरासान ते पंचायतीक इनडेफिनट हांगा शेकाचे बसता हे लोकांनी म्हाका सगळं सपोर्ट करपाक माशेल महिला कॉपरेटिव्ह सोसायटीचे ठेवीदार आक्रमक. शुक्रारा माशेल महिला कॉपरेटिव्ह सोसायटीच्या ठेवीदारांनी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताची भेट घेतली. या सोसायटीच्या संचालक मंडळान परतून एक फावट बांदगड केला. देखून बांदगड करपी संचालक मंडळाचेर खर कारवाई करची आनी ठेवीदारांक तांचे पयशे परत करचे अशी मागणी ठेवीदारांनी मुख्यमंत्र्या कडेन केल्या. सगळे म्हणून 9 lakhs त्यांनी रिकवर केल्ले म्हणून त्यांनी आपणाची सॅलरी म्हणून तितूंतले 3 lakh काढले. ते हा सॅलरी बी वता स्टाफाक आनी ते आमचे पयशे दिवपाक डिले करतात. 2021 सावन आमी आमच्या पयशांक भोंवता. त्यांची प्रॉपर्टी सीज करचे आमकां बेगीन आमचे पयशे दिवचे. लिमिटा भायर लोन दिला, एरिया भायर लोन दिला, त्यांचे जुडिशन आहा ते भायर दिल्या. तांकां 1 लाखाचे हें आहा तेजे आसता तेंच्यांनी 5-5 लाख तुका वयर दिल्ले आहा. कांय डॉक्युमेंट ना तेंच्या फायलीन सगळे डॉक्युमेंट फायलींचे हें आहा काडून घालतात. आनी सातोसकाराचे 2 दुकानां आहा इलेक्ट्रीक तेजीच कोटेशनां सगळी जाल्ली आहा पयलीं. तिथे एकटेच लोक जाय वांगडाचे चेअरमॅनचे आनी मॅनेजराक पयलीं बिल करूया आनी बाकीचे डायरेक्ट 2019 जेन्ना बँक हे जाताली डावन जाली तेन्ना आमचे त्यांनी म्हाज्या मिस्टराचे पयशे घेतले की फ्लॅटाक लोन दिता म्हणून आमकां घर ना आनी 4 म्हयन्यांनी म्हाजो मिस्टर भायर पडलो आनी तेन्ना पासून हांव इतले त्रास काडटा की म्हाजे कडेन भाडें भरतलें सुद्दां जाल्यार म्हजे कडेन पयशे ना. कपडे इल्ले कोणाचे घेता सेव करता हें करता. कितले फावटी सातोसकाराच्या दारार वचून रिक्वेस्ट केली जाल्यार म्हाका 7,40,000 जाल्यार इतले सुद्दां अजून RCS एडमीट जावन सुद्दां तशें हें केलें. हात मोडलो तरी म्हाका तेंच्यांनी पयशे दिले. कितें तरी हेजें जावचें सर प्लीज रिक्वेस्ट करता तुमकां. कारण म्हाजे सगळे रेंटाक लागून सुद्दां म्हाका सगळ्या दारान कपडे घेवन भोंवचो पडटा. माझे पेरेंट्स आसा 80+ आसा आनी म्हाका म्हणजे हो जो फ्रॉड जाला पळय तांकां पयलीं अरेस्ट करून सगळ्यांचे पयशे आमी आतां 5 वर्सां जालीं हेजेर हें करीत आसा पूण एक्शन कांयच जायना. फक्त आश्वासनां मेळटा की जातलें पूण एक्शन घेवपाक जाय आनी बेगींतल्या बेगीन आमच्या पयशांचे अरेंजमेंट आमकां दिवपाक जाय. तांकां अरेस्ट जावपाक जाय, प्रॉपर्टी सीज जावपाक जाय, नाजाल्यार पयशे मेळचे ना. कित्याक जाल्यार लोनी म्हणटा बँक बुडली आमी भरचे ना. सो आतां डेपोजिटर ती थंय एसीन बसल्या सगळीं डायरेक्टरां आनी आमी अशीं भोंवता वता पडक हितून करून आमी कितें रिकवरी जाता कोणा कडल्यान कितें जातलें म्हणून आमी भोंवता आनी हांगा आमचें कांयच जायना. आतां 5 वर्सां जालीं आमी सगळ्यांक रिक्वेस्ट करून जालो. RCS सगळ्यान चड जबाबदार RCS आसा. तांचे ऑडिट सारके नासले. इवन RCSच्या ऑडिटरान रिपोर्ट दिला 21 की सगळे प्रॉपर्टी सीज करून तेंचे पयशे दिवचे म्हणजे कित्याक डायरेक्टर आनी मॅनेजर रिस्पॉन्सिबल आसा म्हणून. तरी कांयच एक्शन जायना. सो म्हाजो रिक्वेस्ट असो आसा की सगळ्या एक्शन जावन आमचे तांची प्रॉपर्टी आनी हे सीज करून आमचे पयशे परत दिवपाचे. आमी महिला अर्बन बँक जी आसा मार्शल जी आसा पळय ताजी फ्रॉड केस म्हणून आमी रजिस्टर केल्ली आसा. FIR रजिस्टर जाल्ली आसा. अजून पर्यंत ताजेर गव्हर्मेंटान कांयच एक्शन घेवना. हाका जबाबदार कोण आसा? RCS. नोडा पेडण्यां शुक्रारा राती रानांत चरपाक गेल्ल्या गायेक बिबट्यान मारली. हे विशीं संबंदीत गायेचो धनी प्रमील राव हाणें रान खात्या कडेन कागाळ दाखल केल्या. तशेंच राना खात्यान हातूंत लक्ष घालून रानांत पांद्रो लावचो अशी संबंदीत धनयान मागणी केल्या. हांव बुचवाडी विनोडा पेडणे गोवात रावता. मंगळार दीस सांजच्या टायमार म्हाजी एक HF&B मिक्स गाय बिबट्या वगान अटॅक केला आनी ती खाल्ल्या. आनी तेच्या उपरांत हांवें परवाचे दीस फॉरेस्टात कंप्लेनय केल्या. एनिमल हजबंड्रीकय कळयला आनी काल ते येवन पंचनामो बी तेचो करून गेले. आनी तेच्या खातीर आतां फॉरेस्टरांनी ते पिंजरो लावन थंयसर ते वागाक धरपाची एक ट्राय तरी करपाची. कित्याक दूध दिवपाची गाय ती. गोंयचे मुख्य सचिव पुनीत कुमार गोयल हांची दिल्ली बदली केल्या. जमीन रुपांतरण प्रकरणात ते वादांत सापडिल्ले. ताका लागून तांची गोंयच्यान दिल्ली बदली केल्या. आतां तांची ST आयोगाच्या सचिव पदाचेर नेमणूक जाल्या. गोयचो चीफ सेक्रेटरी पुनीत कुमार गोयल हेची आज ट्रान्सफर जाल्ली आसा आनी तेका सेक्रेटरी ऑफ नॅशनल कमिशन ST हितून तेजी ट्रान्सफर केल्ली आसा. पुनीत कुमार गोयल हो एक IAS ऑफिसर जो गोयचो चीफ सेक्रेटरी आशिल्लो आनी तेजे विरोधान फाटले म्हयन्याक खूब मोठे अशें आंदोलन जाल्लें आनी तेजें नांव एक जमीन रुपांतराचे तेजेर आरोप येतालो. आनीक ह्या बाबतीन काँग्रेस पक्षान तशेंच बाकीचे विरोधी जे एक्टिविस्ट आसा तेणी मोठे अशें आंदोलन केल्लें की हेणें आल्दोना एक जमीन घेवन तेजें रुपांतर केलो म्हणून. आयज तेजी ट्रान्सफर येयल्ली आसा आनीक तेका सेक्रेटरी केल्लो आसा नॅशनल कमिशन ऑफ STचो. अश्योच बातम्यो पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.
गोंयात 20 ते 22 ऑक्टोबरा मदीं राष्ट्रीय पॅरा स्विमींग अजिंक्यपद सर्त जातली. कांपालार आयोजीत केल्ले हे सर्तींत 28 राज्यांचे 500 वयर पॅरा स्विमर्स वांटेकार जातले, अशी माहिती बायल आनी भुरगीं उदरगत खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिली. फाल्यां 20 तारखेर सांजे 4 आमचे इनॉग्रल ओपनिंग सेरेमनी ऑफ 24th पॅरा स्विमींग कॉम्पिटिशन जाल्लें आसा. 28 स्टेट्सांतल्यान सादारण ते 518 स्विमर्स आयिल्ले आसात. तांचे बरोबर आनीक 300 आमचे ऑफिशियल्स आयिल्ले आसात. ताच्या भायर व्हॉलिंटियर्स आसात. म्हणजे सादारण ते जे भायले जे लोक हांगा आयिल्ले आसात सादारण 1000 लोकांचे कॅर आमकां घेवपाक जाय. आनीक फाल्यां सकाळच्यान 8:30च्यान स्विमींग कॉम्पिटिशन सुरू जातली, पण ताच्या नंतर सांजचे आमी ओपनिंग सेरेमनी दवरलेलो आसा. परवा 21 तारखेर फूल सकाळचे 8:30 ते सांजचे 6 पर्यंत ही कॉम्पिटिशन चलतली. आनीक शेवटच्या दिसाक 22 तारखेर सकाळचे 8:30 ते 12:30 पर्यंत ही कॉम्पिटिशनां सोंपतली आणि क्लोजिंग सेरेमनी दनपारचे 12:30 जातले. आनीक वी एक्सटेंड म्हणजे आमी सगळे गोंयकारां खातीर अपील करतात की दिव्यांगा भितर पसून जे टॅलंट आसा, पोटेन्शियल आसा, कॅपेसिटी आसा, स्किल्स आसा, टॅलंट आसा ते खरें पळयतलो जर जाय जाल्यार तांणी ह्या मैदान स्विमींग पुलाचेर SAGच्या कांपालाचेर आसा ती येवचें. पार्टिसिपेशन आतां सद्याक आमकां 4 आसा, कारण असली कॉम्पिटिशन्स आनी असे कोचीस आमच्या गोंयांत भितर ना. आमी गोवा वी आर ट्रायंग टू मेक इन्क्लुसिव्ह इन स्पोर्ट्स, त्या खातीर आमी कोचीसय पळोवपाक पळयतात. बट समवेअर इट हॅज टू बिगेन and all those divyangs or their parents and all sports lover should come and watch and should see the capabilities and potentials of our swimmers. गोयचे राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय हाणें बरयल्ल्या ट्रेडिशनल प्लांट्स ऑफ भारत ह्या पुस्तकाचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आनी मुखेल न्यायाधीश धनंजय चंद्रचूड हांच्या हाजिरीन प्रकाशन जालें. राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय हाणें बरयल्ल्या पुस्तकान फुडले पिळगेक शिक्षण दिवपाची अफाट तांक आसा. राज्यपालान बरयल्ल्या ह्या पुस्तकाचो जायत्या भाशांनी अणकार करून ते ऑनलायन उपलब्ध करपाची गरज आसा, अशें भारताचो मुखेल न्यायाधीश DY चंद्रचूड हांणी सांगलें. It's important that we do not leave or lose these acquired learnings and wisdom of the past. Therefore, I think that the book which has been brought out by the Honorable Governor has a tremendous potential to pass on learning to the present and the future generations. I would only request I would make one suggestion very respectfully, which is that we can really put out the book online now and have the book published in all Indian languages. As the Honorable Governor said, it's been part of our mission in the Supreme Court to translate all the judgments of the Supreme Court into Indian languages. In fact, 37,000 judgments of the Supreme Court have already been translated into Hindi, right from independence until today. We're translating judgments into every Indian language. I'm sure we'll also be having more judgments translated into Konkani, in Marathi, in Telugu, in Malayalam, in Tamil, because that's the way our people will understand the work which we do. And I think by putting the book online and translating it into different Indian languages, we'll really carry the message of this traditional learning to all our communities across India. I began with the story of Ram Naik Ji. Pardon me for again referring to him. He was very, very close to us, and even thereafter we have kept in touch. He wrote a book in Marathi called Charavati Charavati. And Charavati Charavati has now been translated into multiple Indian languages and into foreign languages and is being published worldwide. About the story of somebody whose life has been committed to social service and public life in the nation. And the governor has been so deeply associated with our public life, our social life. So this message of Rajapal ji should not be only confined to the English knowing population. असंतुलित हवामानाक लागून अंदू नाल्लांच्या पिकाचेर व्हड परिणाम जाला. देखून दिसपट्ट्या आहाराची गरज आशिल्लो नाल्ल सध्या म्हारग जाला. अंदू नाल्लाच्या पिकांत लागीं 40% घट जाल्या. जेवणातलो मुखेल घटक आशिल्ल्या नाल्लाक धार्मीक म्हत्वय आसा, मात आतां होच नाल्ल म्हारग जाल्ल्यान गिरायकां मदीं नाराजी पातळ्ळ्या. बाजारात नाल्लांचे दर आयकतकीच गिरायकांच्या कपळार आटयो पडटात. चवथी पयलीं बाजारात नाल्ल म्हारग जाल्लो, उपरांत चवथी वेळार कांय प्रमाणात नाल्ल सवाय जाल्ले.
आता परत नाल्लांचो दर वाडला. एका नाल्ला फाटल्यान 10 ते 12 रुपया वाडल्यात. असंतुलित हवामानाक लागून अंदू नाल्लांच्या पिकांचेर परिणाम जाला. तातूनच रानटी जनावरांचो उपद्रव वाडिल्ल्यानूय नाल्लांचे पीक कमी जाला अशें शेतकार श्रीकांत जांबळेन सांगले. सुरवाती पासूनच तशें हें जाल्लें आसा. पयलीं म्हणजे तापमान वाडलेलें, ताका लागून मोडी गळ्ळी, मोठ्या प्रमाणांत गळ्ळी गरमी लागून. मागीर अती पावस जालो, पावसा लागून गळ्ळी. म्हणजे आतां हें अशें वर्सभर उरतलें कंडिशन, अशेंच उरतलें चालू, नाल्ल कमीच आसतलो. सगळ्याकूच जालां हें, पावस सगळ्याकूच लागला आनी गरमी वाडलेली आसा. म्हणजे पयलींचे तुलनेत आता भाटांनी कितले कमी जाले नाल्ल लागीं 40% कमी जाला. 60% पीक मेळटा, 40% पीक लागीं केला. म्हणजे पावसाचो आनी हेचो तापमान आनी पावस. आनी म्हाका एक सांग, सद्या नाल्ल कसो वाडला, कितले नाल्ला फाटल्यान कितले वाडला? नाल्ला फाटल्यान 10 रुपया ते 12 रुपया वाडल्या. म्हणजे हो सगळो हवामानाचो परिणाम. हय, सगळं हवामानाचो. म्हणजे आनीक थोडे दीस तरी अशेंच उरतलें, वर्सभर उरतलें. लागीं एक वर्स म्हणजे सारके 12 म्हयने वयता. एक हे भायर सज पासून फुलाच पासून 12 म्हयने जाय नाल्ल तयार जावपाक. 12 म्हयने वयतले सारके. म्हणजे आतां लागीं आतां 6 आनी मायज गेले, 8 म्हयने लागीं गेले. 8 म्हयने नाल्ल गेलो न्ही, 8 म्हयन्याचो असो सरळ हिशोब. म्हणजे 8 म्हयन्याची मोडी ऑलरेडी गळयली आहा. म्हणजे जो फुल्ला आयज जे फुल्ला ते फुडल्या वर्सा ह्या टायमार नाल्ल रेडी जावन मेळटा. त्या भायर बाकी आसा न्ही. आतां आमचो काय जर दिसता की जाल्यार आतां शेपरो मोठ्या प्रमाणांत लागला. शेपरो म्हणटा तो, कारण तो तयार जाल्लो नाल्ल खाता. नाल्ल तयार जाले, पूर्ण तयार जाल्या नंतर सुकल्या नंतर खाता. सुकल्या नंतर वयरूच खाता. झाडार होल मारता, बिराक करता, निव्वळ खाता. खोबरें अजिबात दवरना. सध्या आडसारांकूय मागणी वाडल्या. आडसारां सगळीं भायल्या राज्यांतल्यान येतात. मात आडसारांक लागून नाल्लांची शॉर्टेज जावंक ना अशें शेतकार श्रीकांत जांबळेचें म्हणणें. आमचे टोल मारली, ऊस माड, ते कोण आडसां तशी विशेष काडपाक वचना. एक लिमिटेडूच लोक काडटा. आडसार थंय चडशे मॅक्झिमम भायले येतली. म्हणजे आडसारांक लागून ना, आडसरां कांय प्रॉब्लेम ना. आडसराचे माड लोकांनी खूब केले न्ही. हांगा जरी करून आसले जाल्यार वयल्यान कर्नाटकाच्यान, आंध्राच्यान आडसर खूब येता. गोंयचे कमी, गोंयचे लिमिटेडूच कोण काडटा. ते थोड्यांनी केला. आतां न्यू प्लांटेशन आसा तेणी केला, ते काडटा रेग्युलर. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. गोमंतक टुडे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. माशेल महिला कॉर्पोरेटिव्ह सोसायटीचे ठेवीदार परतून आक्रमक जाल्यात. आर्थीक भानगड करपी संचालक मंडळाचेर कायदेशीर कारवाय करून ठेवीदारांक तांचे पयशे परत करपाची अशी मागणी ते मुख्यमंत्र्या कडेन करतात. हे बँकेन 90% परस चड ठेवीदार ज्येष्ठ नागरीक आनी बायलो आसात. ह्या भानगडीन सहकारी संस्थांचे निबंधक जापसालदार आसा. ताणें योग्य वेळार ऑडिट करूंक ना. 2019 वर्साचो ऑडिट अहवाल 2022 वर्सा उपलब्ध केल्लो. योग्य वेळार ऑडिट करून त्याच वेळार अहवाल सादर केलो जाल्यार त्याच खिणाक ही भानगड सुदारूं येता आसली अशें एका ज्येष्ठ नागरिकान सांगलें. ज्येष्ठ नागरिकांक, ल्हान वेवसायिकांक, उद्देजांक, बायलांक आनी हेरांक फाटलीं 3 वर्सां हांचो व्हड धक्को बसला.
आता ह्या भानगडीक जापसालदार आशिल्ल्या पिग्मी एजंटांक, वेवस्थापकांक, संचालक मंडळाक आनी सोसायटीच्या सवलतींचो चुकीचो फायदो घेतिल्ल्या लोकांचेर कायदेशीर कारवाय करून हे प्रकरण सुटावे करचे अशी मागणी आशिल्ल्या ठेवीदारांनी केली. फॉन्तेनाज पोर्तुगीज पद्दतीच्या पोरण्या घरांचो गोंयचो एक फामाद पर्यटन वाठार. हाका गोंयचो लॅतीन क्वार्टर अशें म्हणटात. जगभरांतले पर्यटक फॉन्तेनाजाची रंगीबिरंगी सोबीतकाय पळोवपाक येतात. पूण फाटल्या कांय दिसांनी फॉन्तेनाज घडपी घडणुको पळयल्यो जाल्यार पर्यटकांक फॉन्तेनाज येतना 10 वेळा तरी विचार करचो पडटलो. 2 दिसां पयलीं फॉन्तेनाज वाठारांत रंगीबेरंगी घरां सामकार उबे रावन फोटो काडपी कांय पर्यटकांचेर थंयच्या थळाव्यान हल्लो केलो. हालीं तेंपार फॉन्तेनाज वाठारांत पर्यटक आनी थळाव्यां मदीं बरीच कोफुसांवां पळोवपाक मेळटा. भोंवपाक येवपी पर्यटकांक जर अशें बेजार जावन तांचेर तिडक काडून धाडले जाल्यार हाचो वायट परिणाम गोंयच्या पर्यटनाचेर जावपाची शक्यताय आसा. थळाव्यांक त्रास जायनासतना आनी पर्यटकांकूय फॉन्तेनाज येवन गोंयची सोबीतकाय पळोवपाची संद मेळची हे खातीर सरकारान हाचेर उपाय येवजण काडपाक जाय. गोयचे राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय हाणें बरयल्ल्या ट्रेडिशनल प्लांट्स ऑफ भारत ह्या पुस्तकाचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आनी मुखेल न्यायाधीश धनंजय चंद्रचूड हांच्या हाजेरीन प्रकाशन जालें. राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय हाणें बरयल्ल्या पुस्तकांत फुडले पिळगेक शिक्षण दिवपाची अफाट तांक आसा. राज्यपालान बरयल्ल्या ह्या पुस्तकाचो जायत्या भाशांनी अणकार करून तें ऑनलायन उपलब्ध करपाची गरज आसा अशें भारताचो मुखेल न्यायाधीश डी.वाय. चंद्रचूड हांणी सांगलें. गोयचो सरकार खासगी विद्यापीठाच्या प्रकल्पाक लागून थिवी वाठारांतली 2 लाख चौखण मीटर जमीन 5 कोटींन पुणे विद्यापीठाक विकपाक शकता जाल्यार गोंयकारांची कमोनदादीच्या जमनीचेर बांदलेली बेकायदेशीर घरां कायदेशीर कित्याक करिनात असो प्रश्न थिवीचो आदलो आमदार किरण कानोळकर हांणी केलो. खासगी विद्यापीठा विशीं आयतारा खासा बसका जातली अशें कानोळकर हांणी सांगलें. अस्नोडेच्या कदम बस स्टँडाक गळतीचें गिराण लागला. बस स्टँडाच्या पाक्या वयले पत्रे कमकुवत जाल्ल्यान ही समस्या निर्माण जाल्या. पावस पडटकीच उदक भितर गळटा देखून प्रवाशांचे हाल जातात. फाटले 3 दीस पडिल्ल्या पावसा वेळार प्रवाशांक तर गळतीचो सामको वायट अणभव आयलो. असंतुलित हवामानाक लागून अंदू नाल्लांच्या पिकांचेर व्हड परिणाम जाला. देखून दिसपट्ट्या आहाराची गरज आशिल्लो नाल्ल सध्या म्हारग जाला. अंदू नाल्लांच्या पिकांत लागीं 40% घट जाल्या. जेवणांतलो मुखेल घटक आशिल्ल्या नाल्लाक धार्मीक महत्वूय आसा. मात आतां होच नाल्ल म्हारग जाल्ल्यान गिरायकां मदीं नाराजी पातळ्ळ्या. बाजारांत नाल्लांचे दर आयकतकीच गिरायकांच्या कपाळाचेर आटयो पडटात. चवथी पयलीं बाजारांत नाल्ल म्हारग जाल्लो. उपरांत चवथी वेळार नाल्ल कांय प्रमाणांत सवाय जाल्ले. आतां परत नाल्लांचो दर वाडला. एका नाल्ला फाटल्यान 10 ते 12 रुपया वाडल्यात. असंतुलित हवामानाक लागून अंदू नाल्लांच्या पिकाचेर परिणाम जाला.
तातूंत रानटी जनावरांचो उपद्रव वाडिल्ल्यान नाल्लाचें पीक कमी जाला अशें शेतकार श्रीकांत जांबळेन सांगलें. इस्रायलाचे प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हांच्या खासगी घराचेर शेनवारा ड्रोन हल्लो केलो. टायम्स ऑफ इस्रायलाच्या खबरां प्रमाण हो ड्रोन हल्लो लेबनांतल्यान सुरू जालो अशें कळटा. हातूंत कोणाक कांय जावंक ना. ह्या वेळार प्रधानमंत्री आनी तांची घरकान्न सारा घरान आशिल्लीं. इस्रायली लश्करान आनीक 2 ड्रोन आडयले. इस्रायल संरक्षण दळान सांगलें शेनवारा लेबनांतल्यान इस्रायलाचेर 3 ड्रोन उडयले. तातूंतलो एक सिझेरिया शारांतल्या इमारतीचेर पडलो आनी ताचे उपरांत लेबनांतल्यान आनीक 2 ड्रोन उडयले. ते उपरांत गिलोट लश्करी तळाचेर अलार्म वाजपाक लागलो. मजगतीं IDFन आपल्या हवाई संरक्षण यंत्रणेक हो हल्लो आडावंक अपेस आयिल्ल्यान हो हल्लो जालो अशें मान्य केलां. ड्रोन हल्ल्याचो तपास करतात अशें ताणें सांगलें. जर्नल ऑफ पब्लीक हेल्थाच्या एका अभ्यासान दाव्या हाताच्या लोकांक हेरां परस भलायकी समस्यांचो धोको चड आसता अशें दिसून आयलां. संशोधकांक तांच्या संशोधनांत दिसून आयलां की कांय परिस्थितींत दाव्या हाताच्या लोकांक दुयेंसाचें प्रमाण चड आसता. हाका जायतीं कारणां आसात. तातूंतलें पयलें कारण म्हळ्यार अनुवांशीक कारण म्हळ्यार आनुवंशीक समस्या. ते भायर ब्रेन कनेक्टिविटी आनी पर्यावरणीय कारणां हाका कारणीभूत थारूंक शकता. तशेंच स्तनाच्या कॅन्सराचो धोको स्क्रिप्सोफिनिया जावपाचो धोको चड आसा. उजव्या हाताच्या लोकां परस मूड स्विंग, हुस्को, अस्वस्थताय, चिडचिडेपण, पोस्ट ट्रॉमॅटीक स्ट्रेस डिसऑर्डर ह्यो समस्या दाव्या हाताच्या लोकां मदीं चड प्रमाणांत दिसून येतात. इंडियन काउन्सिल ऑफ मेडिकल रिसर्च हे संस्थेन क्षयरोग सोदून काडपा खातीर नवे हँडहेल्ड एक्स-रे उपक्रम तयार केला. ह्या उपकरणाच्या मजतीन टीबी चांचणी उण्या वेळान सहजपणान करूं येता अशी माहिती ICMRचे महासंचालक डॉ. राजीव बहल आणि वखदां नियामक प्राधिकरणाच्या भारत 2024च्या 19व्या आंतरराष्ट्रीय परिशदेन दिली. मायक्रोबॅक्टेरियम ट्युबरक्युलोसिसाक लागून टीबी जाता. ताचो सोद 1882 वर्सा जर्मन शास्त्रज्ञ रॉबर्ट कोच हांणी लायलो. भारतांत टीबीचेर उपचार सहजपणान मेळटात, पूण अजूनय ह्या दुयेंसांचो आंकडो वाडत आसा. हाचें मुखेल कारण म्हळ्यार चडशा लोकांक टीबीची लक्षणां कळना. कुडींत हो दुयेंस गंभीर जाता तेन्ना लोक उपचारा खातीर वतात. देखूनच आतां हँडहेल्ड एक्स-रे उपकरणाक लागून हो दुयेंस बेगीन वळखुपाक मजत जाता. मेनशे जिल्लो आनी सत्र न्यायालय संकुलाच्या उक्तावणा खातीर सरन्यायाधीश डॉ. धनंजय चंद्रचूड हे शुक्रारा गोंयांत दाखल जाले. शेनवारा सकाळी 11:30 वरांचेर नवे जिल्लो आनी सत्र न्यायालय संकुलाचेर तांच्या हस्तुकी उक्तावण जालें. ह्या सुवाळ्याक मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, कायदो मंत्री आलेक्स सिकेरा, ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार फामाद जाल्ले गोंय जगाचें आर्थीक केंद्र जावपाक शकता असो विश्वास सर्वोच्च न्यायालयाचे मुख्य सरन्यायाधीश डी.वाय. चंद्रचूड हांणी उक्तायला. मेर्शेच्या जिल्लो आनी सत्र न्यायालय संकुलाच्या उक्तावण सुवाळ्याक ते मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. कोर्टाचे म्हत्वाचे निवाडे आनी आदेश सर्वसामान्य लोकां मेरेन पावपा खातीर ताचे प्रादेशीक भाशां मदीं भाशांतर जावप सामकें गरजेचें. सर्वोच्च न्यायालयान हे प्रक्रियेचो अवलंब केला. देखून गोंय खंडपीठानूय आपले म्हत्वाचे निवाडे आनी आदेश कोंकणींतल्यान भाशांतरीत करचे अशें तांचें म्हणणें. अपमानकारक भाशेक खास करून बायलां आड जी वायट उतरां वापरतात ताका आमचें न्याय वेवस्थापन कसलेंच स्थान ना. देखून सगळ्यांनी समानतेचेर आनी सक्षमीकरणाचेर भर दिवचो अशें चंद्रचूड सांगतात. आमच्या देशांतल्यो जायत्यो कंपन्यो दुबय आनी सिंगापूर वचपाक लागल्यात. कित्याक आमचे कडेन तांचे खातीर फावो ती सुवात ना म्हूण. गोंया कडेन आपली स्वताची अशी आंतरराष्ट्रीय वळख आसा. ताका लागून गोंया मदीं आंतरराष्ट्रीय आर्थीक केंद्र जावपाची तांक आशिल्ल्याचो विश्वास सर्वोच्च न्यायालयाचे मुख्य सरन्यायाधीश डी.वाय. चंद्रचूड हांणी उक्तायलो. सर्वसमावेशक न्यायालय तयार करप हे फकत पायाभूत सुविधा पुरते मर्यादीत आसपाक जायना, जाल्यार सगळ्यां खातीर समान वातावरण तयार करून सगळ्यांचो आवाज आयकून घेवप हें म्हत्वाचें आशिल्ल्याचें तांचें म्हणणें. जिल्लो न्यायालय हो आपल्या न्यायवेवस्थेचो कोणो जावन आसा अशें तांचें म्हणणें.
गोंयांत न्यायीक सुविधा उबारपाचे दृश्टीन सरकारान महत्वाची पावलां उबारल्यात. मेरजेचे जिल्लो आनी सत्र न्यायालय हे गोंयच्या सुदारीत न्यायीक सुविधांचे ताजें उदाहरण आशिल्ल्याचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान सांगले. ह्यान फुडें आमी अशे तरेच्यो सुविधा उबारतले अशें तांचें म्हणणें. वागुर्मे बोटीचेर काम करपी कामगार विकास कुमार चुतेला कुमार उत्तर प्रदेश हाका शॉक लागून मरण आयले. ही घडणूक शुक्रारा सांजे वेळार घडली. पुलिसांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण वागुर्मे न्हंयचेर बोट निवळ करपाचें काम शुक्रारा सांज वेळार सुरू आशिल्लें. त्या वेळार विकास कुमार हो कामगार सकयल देंवतना पडलो. त्या वेळार बोटींतल्या बल्बाक ताचो हात लागलो आनी शॉक लागली आनी तो जखमी जालो. उपरांत ताका उपचारा खातीर जखमी अवस्थेंत बेतकी कुमार भलायकी केंद्रांत व्हेलो. उपरांत ताका फुडल्या उपचारा खातीर जीएमसीन धाडलो, पूण उपचारा मजगतीं शुक्रारा रातीं ताका जीएमसीन मरण आयलें. माड्डोळ पुलीस स्टेशनाचे निरीक्षक योगेश सावंत हांच्या फुडारपणा खाला हे घडणुकीचो पंचनामो केलो. विडनोडा पेडण्या शुक्रारा राती रानांत चरपाक गेल्ल्या गायेक बिबट्यान मारली. हे विशीं संबंदीत गायचो धनी प्रमील राव हाणें राना खात्या कडेन कागाळ दाखल केल्या. तशेंच राना खात्यान हातूंत लक्ष घालून रानांत पांदरो लावचो अशी संबंदीत धन्यान मागणी केल्या. गोंयांत 20 ते 22 ऑक्टोबरा मदीं राष्ट्रीय पॅरा स्विमींग अजिंक्यपद सर्त जातली. कांपालार आयोजीत केल्ले हे सर्तींत 28 राज्यांचे 500 वयर पॅरा स्विमर्स वांटेकार जातले अशी माहिती बायल आनी भुरगीं उदरगत खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिली. सांकवाळच्या लोकांनी पणजीच्या आझाद मैदानाचेर जमून भुतानी प्रकल्पा आड निदर्शन केली. सांकवाळे आमकां भुतानीचो प्रकल्प नाकाच. भुतानी प्रकल्पाक दिल्ली परवानगी बेकायदेशीर आसून ती बेगोबेग रद्द करची अशी मागणी सांकवाळच्या थळाव्यांनी केली. तशेंच परवानो रद्द करिना जाल्यार थळाव्यांच्या सहकार्यान सोमारच्यान आमरण उपोशणाक बसतले अशी शिटकावणी सांकवाळचो आदलो सरपंच प्रेमानंद नायक हांणी दिल्या.
पुणे खंड ब्लॉकाच्या पर्यावरणीय दाखल्या खातीर गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळा वतीन सांखळी रवींद्र भवनात जनसुनावणी जाली. पुणे सांखळी आनी 270 येवपी हो ब्लॉक वेदांता कंपनीन घेतला. ह्या खंड वेवसायाक चडशा लोकांनी हयकार दिला जाल्यार पुणेचो रहिवाशी आदलो मंत्री सदानंद मळीक आनी शेतकार उदय नाटेकार हांणी ह्या मायनिंगाक विरोध केला. शुक्रारा दूधसागर टूर ऑपरेटर्सांची कुळ्या वाठारांत परतून एक फावट बसका जाली. जीटीडीसीचो ऑनलायन कावंटर बंद करचो असो एकमतान थाराव ह्या बसकेन पास जालो. जे मेरेन जीटीडीसीचो ऑनलायन कावंटर बंद करिना तो मेरेन दूधसागर पर्यटन हंगाम सुरू करचे ना अशें टूर ऑपरेटर्सांचें म्हणणें. देखून मुख्यमंत्र्यान हो प्रश्न बेगोबेग सुटावो करचो अशी मागणी टूर ऑपरेटर्स संघटनेन केला. मदले सुटयेंतल्या खाणाचेर अंदू राज्यात 38 कोटी 27 लाख रुपया खर्च जातले. केंद्रा कडल्यान 18 कोटी 78 लाखांचो निधी मेळटलो. उरिल्ली रक्कम राज्य सरकार घालतलो अशें शिक्षण संचालक शैलेश जिंगाडे हाणें सांगलें. आतां मेरेन राज्याक 2 हप्ते मेळ्ळ्यात. तिसऱ्या हप्त्या खातीरचो प्रस्ताव सादर केला. मदले सुटयेंतल्या खाणा विशीं कांय गजालींचें स्पश्टीकरण करपा खातीर ही परिशद घेतला अशें जिंगाडे हाणें सांगलें. कळंगूट मतदारसंघात रस्त्याची सामकी चवथिकाय जाल्ल्यान शुक्रारा उत्तर गोंयच्या काँग्रेस समितीन भौशीक बांदकाम खात्याच्या कार्यकारी अभियंत्या वांगडा बसका घेतली. रस्त्याची अवतिकाय जाल्ल्यान वाहन चालकांक, पर्यटकांक तशेंच थळाव्या लोकांकूय बरेच त्रास जातात. देखून जाता तितले बेगीन रस्ते दुरुस्त करचे अशी मागणी काँग्रेस समितीन केल्या. तशेंच हे विशींचे निवेदन पत्र भौशीक बांदकाम खात्याच्या कार्यकारी अभियंत्यांक सादर केला. गोयच्या सायकलिंग असोसिएशनाची नियोजित वेंचणूक उच्च न्यायालयान रद्द केली. न्यायालयान याचिकादारांक तांच्या मतदानाचो मुद्दो इन्स्पेक्टर जनरल फॉर सोसायटी हांचे मुखार मांडपाचो निर्देश दिले. सायकलिंग असोसिएशनाच्या पयशांचो गैरवापर जाल्ल्यान चेतन साळकार हांणी उच्च न्यायालयान याचिका दाखल केली. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, आमदार दिगंबर कामत, आमदार बेन्झी वेगस आनी हेर अधिकाऱ्यां सयत कोलवा दर्यादेगेची पळोवणी केली.
उपरांत स्वदेश दर्शन अंतर्गत पहिल्या टप्प्यान कोलवा दर्या देगेवेल्या उदरगतीचें काम 5 जानेर 2025 सुरवात जातले आनी 6 म्हयन्यां भितर ह्या काम पुराय जातले अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलें. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढटात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार, आवाज गोयचो बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. गोयच्या विद्यार्थ्यांच्या अभ्यासक्रमान येतली कोंकणीची नवी उतरावळ. राज्यभास संचालनालय तशेंच वैज्ञानीक आनी तांत्रीक शब्दावळ आयोगाचे जोड पालवान सुरू आसा काम. राज्यभास संचालनालयाच्या संचालकाची माहिती. गोयचो मुख्य सचिव पुनीत कुमार गोयल हांची दिल्ली बदली जमीन रुपांतरण प्रकरणात गोयल सापडिल्लो वादान. आंतरराष्ट्रीय पावण्यार फामाद जाल्ले गोंय जावं शकता जगाचे आर्थीक केंद्र. सर्वोच्च न्यायालयाचे मुख्य सरन्यायाधीश डी.वाय. चंद्रचूड हांणी उक्तायलो विश्वास. मेळशेच्या जिल्लो आनी सत्र न्यायालयाचे केले उक्तावण.
पोर्तुगीजकालीन घरा आशिल्ले फॉन्तेनाज वाठारांतल्या पर्यटकांचो जाता उपद्रव थळाव्यांचो आरोप. पर्यटकांनी आमची शांतताय भंग करची न्ही, सरकारान बेगोबेग काडचो उपाय, तिडकल्ले थळाव्यांची मागणी. उतानी प्रकल्पाक दिल्ली परवानगी, बेकायदेशीर परवानगी बेगोबेग करची रद्द, कांय सांकवाळकरांची पणजे आझाद मैदानाचेर मागणी. आबरण उपोशणाची शिटकावणी. माशेल महिला कॉपरेटिव्ह सोसायटीचे ठेवीदार फुर्योज. मुख्यमंत्र्याची घेतली भेट. कॉपरेटिव्ह सोसायटीच्या संचालक मंडळान केल्या भानगड, ठेवीदारांचो आरोप. आता खबरो विस्तारांत. गोयचे मुख्य सचिव पुनीत कुमार गोयल हांची दिल्ली बदली केल्या. जमीन रुपांतरण प्रकरणात ते वादांत सापडिल्ले, ताका लागून तांची गोंयच्यान दिल्ली बदली केल्या. आता तांची एसटी आयोगाच्या सचिव पदाचेर नेमणूक जाल्या. गोयचो चीफ सेक्रेटरी पुनीत कुमार गोयल हेची आज ट्रान्सफर जाल्ली आसा आनी तेका सेक्रेटरी ऑफ नॅशनल कमिशन ST हितून तेजी ट्रान्सफर केल्ली आसा. पुनीत कुमार गोयल हो एक IAS ऑफिसर जो गोयचो चीफ सेक्रेटरी आशिल्लो आनी तेजे विरोधान फाटले म्हयन्याक खूब मोठे अशें आंदोलन जाल्लें आनी तेजें नांव एक जमीन रुपांतराचे तेजेर आरोप येतालो आनी ह्या बाबतीन काँग्रेस पक्षान तशेंच बाकीचे विरोधी जे एक्टिविस्ट आसा तेणी मोठे अशें आंदोलन केल्लें की हेणें आल्दोना एक जमीन घेवन तेजें रुपांतर केलो म्हणून. आयज तेजी ट्रान्सफर येयल्ली आसा आनी तेका सेक्रेटरी केल्लो आसा नॅशनल कमिशन ऑफ STचो. अश्योच बातम्यो पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. आंतरराष्ट्रीय पावण्यार फामाद जाल्ले गोंय जगाचें आर्थीक केंद्र जावपाक शकता, असो विश्वास सर्वोच्च न्यायालयाचे मुखेल सरन्यायाधीश DY चंद्रचूड हांणी उक्तायलो. मेर्शेच्या जिल्लो आनी सत्र न्यायालय संकुलाच्या उक्तावण सुवाळ्याक ते मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. आमच्या देशांतल्यो जायत्यो कंपन्यो दुबय आनी सिंगापूर वचपाक लागल्या, कित्याक आमचे कडेन तांचे खातीर फावो ती सुवात ना म्हणून. गोंया कडेन आपली स्वताची अशी आंतरराष्ट्रीय वळख आसा, ताका लागून गोंया मदीं आंतरराष्ट्रीय आर्थीक केंद्र जावपाची ताक आशिल्ल्याचो विश्वास सर्वोच्च न्यायालयाचे मुख्य सरन्यायाधीश DY चंद्रचूड हांणी उक्तायलो. We can possibly create Goa as the hub for international commercial arbitration. A large number of Indian companies are now moving to the Dubai Financial System Center or to the Singapore International Arbitration Center. Why is it that our own companies are moving outside India? Because we have not created good spaces for them. And I do believe that Goa, with its global image, everybody in the world knows about Goa. Goa, with its global image, can truly become a global financial center. कोर्टाचे महत्वाचे निवाडे आणि आदेश सर्वसामान्य लोकांमेरेन पावपा खातीर ताचे प्रादेशीक भाशांमदी भाषांतर जावप सामके गरजेचे. सर्वोच्च न्यायालयान हे प्रक्रियेचो अवलंब केला, देखून गोंय खंडपीठानूय आपले महत्वाचे निवाडे आणि आदेश कोंकणींतल्यान भाषांतरीत करचे अशें तांचे म्हणणे. Another crucial step for democratizing access to justice is ensuring that our judgments and orders are available in all regional languages. I'm glad to inform you that the judgments of the Supreme Court are also being translated into Konkani. That process has to be expedited. And I'm sure that the Chief Justice of the Bombay High Court will ensure that the judgments of the Bombay High Court are also translated into a language which the people of the state can understand. अपमानकारक भाषेक खासा करून बायलां आड वायट उतरां वापरतात ताका आमचे न्याय वेवस्थेन कसलेच स्थान ना, देखून सगळ्यांनी समानतेचेर आणि सक्षमीकरणाचेर भर दिवचो अशेंय चंद्रचूड सांगतात. I think the time has come when we must realize that all forms of derogatory language, particularly towards women, must have no place in our courts at all. सर्वसमावेशक न्यायालय तयार करप हे फक्त पायाभूत सुविधांपुरते मर्यादित आसपाक जायना, जाल्यार सगळ्यां खातीर समान वातावरण तयार करून सगळ्यांचो आवाज आयकून घेवप हे महत्वाचे आशिल्ल्याचे तांचे म्हणणे. जिल्लो न्यायालय हो आपल्या न्याय व्यवस्थेचो कणो जावन आसा अशें तांचे म्हणणे. Creating inclusive courtrooms cannot be restricted to only infrastructure, but it also means creating an environment where all voices are heard and respected. Access to district courts is one of the first steps towards ensuring equitable access to justice. The importance of the efficient functioning of our district courts cannot be overstated. They serve as the first point of contact for most individuals seeking redressal.
The district judiciary is the backbone of our institution, and it is here that the foundations of the law are laid and of justice are laid. By ensuring that district courts are accessible, we empower our citizens to engage meaningfully with the legal system, aiding in facilitating a more equitable society. But physical access is only one aspect. गोंयांत न्यायिक सुविधा उबारपाचे दिश्टीन सरकारान महत्वाची पावलां उबारल्यात. मेर्शेचे जिल्लो आनी सत्र न्यायालय हे गोंयच्या सुधारित न्यायिक सुविधांचे ताजे उदाहरण आशिल्ल्याचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगले. ह्यान फुडेंय आमी अशे तरेच्यो सुविधा उबारतले अशें तांचें म्हणणें. Goa is proud to have the judiciary that not only committed to delivering the justice but also steadfast in promoting fairness and equality for all. As we step into the new era of the judicial infrastructure with the inauguration of this complex, I am confident that it will contribute to the greater efficiency in our court and bolster the faith of the people of our legal system. It is our shared responsibility as a representative of the government and judiciary to ensure that the door of the justice remain open to all. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. पोर्तुगीज पद्धतीची जुनी घरां आशिल्ले फॉन्तेनास वाठारांत पर्यटक उपद्रव करतात म्हूण तिडकल्ले थळाव्यांचो आरोप. फकत देशांतलेच न्हय तर आंतरराष्ट्रीय पर्यटकूय हे सुवातेर भेट दीत असतात. ह्या पर्यटकांक लागून आमची शांतताय भंग जाता म्हूण थळाव्यांचो आरोप. पळोवया पुराय बातमी. फॉन्तेनास पोर्तुगीज पद्धतीच्या पोरण्या घरांचो गोंयचो एक फामाद पर्यटन वाठार. हाका गोंयचो लॅटिन क्वार्टर अशेंय म्हणटात. जगभरांतले पर्यटक फॉन्तेनासाची रंगबिरंगी सोबीतकाय पळोवपाक येतात. पूण फाटल्या कांय दिसांनी फॉन्तेनास घडपी घडणुको पळयल्यो जाल्यार पर्यटकांक फॉन्तेनास येतना 10 वेळा तरी विचार करचो पडटलो. ताका कारणूय तशेंच आसा. 2 दिसां पयलीं फॉन्तेनास वाठारांत रंगीबिरंगी घरां सामकार उबे रावन फोटो काडपी कांय पर्यटकांचेर थंयच्या थळाव्यान हल्लो केलो. हालीं तेंपार फॉन्तेनास वाठारांत पर्यटक आनी थळाव्यां मदीं बरीच कोफुसांवां पळोवपाक मेळटात. थळाव्यांच्या कोतान पर्यटक हांगा येवन तांची शांतिकाय भंग करतात. तशेंच खंय जर भायर सरतले जाल्यार सदांच थंय ट्रॅफिक जॅम म्हणून थळावे तिडक उक्तायतात. जाका लागून थळाव्यांचे आनी पर्यटकांचे तोंडाक तोंड जाता आनी उपरांत ते चडार पडटा. भोंवपाक येवपी पर्यटकांक जर अशे बेजार जावन तांचेर तिडक काडून धाडले जाल्यार हाचो वायट परिणाम गोंयच्या पर्यटनाचेर जावपाची शक्यताय आसा. थळाव्यांक त्रास जायनासतना आनी पर्यटकांकूय फॉन्तेनास येवन गोंयची सोबीतकाय पळोवपाची संद मेळची हे खातीर सरकारान हाचेर उपाय येवजण काडपाक जाय. ह्याच फाटभुंयेर थळावो आमदार बाबूश मोन्सेरात हांणी शेनवारा थळाव्यांक भेट दिवन हाचेर उपाय येवजण काडपाचें उतर दिलां. आयज मिनिस्टर येवन गेलो, ताणें पळयलां. सो कितें सांगलां? So Lorraine has told the minister, please, you are the enemy of this. We are suffering. There is signboards, no motor zone. Okay, cars can pass, no. But they park. No. Who's going to enforce it? We can enforce it. You come in front of Josepha, if you go now, you'll see the whole thing by that rent a bike. Tourists come. Boats are there, no entry. Tourists get it. Is that correct? You are not only endangering your life, you are endangering somebody else's life also. You are parking there where you are not allowed to park. But if the police had come and fined them in a heavy fine, 1 month you do that and they will stop. I'm not saying forever. Because police also has got their limitations. They don't have enough manpower. They are trying to do their best within their limited. But it has to come a solution. This is what we are told there. Anyway. So अनेक He's finding that solution. एवरी डे डिफरंट लोक येतात. Yes. सो एवरी डे तांकां सांगप आनी एवरी डे तुमी हें करूं नाका म्हणप तें खंय तरी एक हें जातलें अशें दिसना. So what are we telling? Are we the policing force? Tell us. And then we become vigilante. You're not the policing force. Give us, but he himself is not, cannot guarantee that the police will be there.
We are asking, we are requesting the authorities to give us a police force to supervise. They are standing in the middle of the road. They are dancing in the middle of the road. Kide kortat. This has to end. This is a residential area, boss. This is a residential area. This is not your tourism place. These are not monuments. And why they can't? Because internet. Who has put in internet? The government has the power to bring it up. Why is the government not doing it? The same tourism minister is the IT minister. He has the capability to do it. They are requesting him. I'm requesting through you to him. Please do it. Do not feature our area as a tourist. I'm requesting the minister. तुम्ही जाणात आसतले हांगा फॉन्टेनीस हांगा गोंयचो लॅटीन क्वार्टर म्हणटा एक कलरफूल अशी एरिया आनी हांगा येतकीर एक सारको एंटीक गोवा आनी एक गोंयकारपणाचो हांगा एक फील येता. पूण हांगा आमी फाटल्या दिसांनी पळयलें 2-3 दीस पयलीं पळयलें की हांगा कांय ट्युरिस्ट आनी जे लोकल्स आसा तेंचे मदीं एक वाद जालो मागीर त्या वादाचेर आमी हांगा जो कोण लोकल आशिल्लो तितून ताका मेळपाक गेले आनी कित्याक लागून हो वाद जालो हेचेर आमी सगळी विचारपूस केली जाल्यार हितून आमकां अशें कळोन येयलें की जे हांगा लोकल्स आसात तांकां हांगा पीस असो मेळना. म्हणजे हांगा ती शांतीताय जी जाय आशिल्ली तांकां ती हांगा मेळना. म्हणजे हांगा ट्युरिस्ट येतात, ट्युरिस्ट येवन रोड ब्लॉक करतात, रोड ब्लॉक करून हांगा तांकां खूब अशे त्रास जातात, खूब त्रास जातात. तेंची वॉलाचेर पांय दवरून ते तेंचे गाडयेचेर पांय दवरून किंवा गाडयेचेर तेंचे पार्क केल्ले गाडयांचेर उबी रावन फोटोज काडटात. हांगा ते अशें म्हणटात की सोशल मिडियाक लागून जे ट्युरिस्ट येतात ते ट्युरिस्ट हांगा चड येतात आनीक हांगा ट्युरिस्टांक लागून खूब असो त्रास जाता. तसले लोकांक गोंयची बदनामी अशी करपाक नाका पूण तांकां हांगा पीस जायो. सो आतां हेजेर सरकार कितें लक्ष दिता, हेजेर सरकार कितें एक्शन घेता हें सगळें लक्ष दिवपा सारकें आसतलें. आनी तेंची आयज मिनिस्टर येयल्लो हांगा, मिनिस्टर बाबूश मोन्सेरात येयल्लो, तेंचे कडेन सुद्दां तेणें डिमांड घातलेले आसात. आनीक हांगा तेंचे डिमांड असो आसा की हांगा पेट्रोलिंग जावची आनी हांगा तेंचे जे ही जी शांतताय आसा गोंयची तेंचे जे रावपाचे जे डेली हांगा सगळे सिनियर सिटीजन आसा तांकां पिसफुली रावपाक मेळचें. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरेश गांवकर, फोंटेनिस्टा. सांकवाळच्या लोकांनी पणजेच्या आझाद मैदानाचेर जमून भुतानी प्रकल्पा आड निदर्शनां केली. सांकवाळी आमकां भुतानीचो प्रकल्प नाकाच. भुतानी प्रकल्पाक दिल्ली परवानगी बेकायदेशीर असून ती बेगोबेग रद्द करची अशी मागणी सांकवाळच्या थळाव्यांनी केली. तशेंच परवानगी रद्द करिना जाल्यार थळाव्यांच्या सहकार्यान सोमारच्यान आमरण उपोशणाक बसतले अशी शिटकावणी सांकवाळचो आदलो सरपंच प्रेमानंद नाईक हांणी दिल्या. भुतानी आमचो स्लोप जो पळय उरला तो काबार करपाक येयला सांकवाळचो. आमची कॅरिंग कॅपॅसिटी ऑलरेडी काबार जाल्या आनी इल्लोसो स्लोप उरला. त्या स्लोपाचेर भुतानी आतां प्रोजेक्ट हाडटा 650 फ्लॅट आनी 70 बंगले. हे परत परत सांगपाची गरज ना पूण लोकांक कळचें. आज जे पळय कितें चल्लां हे पंचायतीन आमकां अनरेस्ट केल्ले आसा. भुतानीक तुमी सपोर्ट करतात कित्याक आतां हे काल आमी मिटिंगेक कितले जाण आशिल्ले 7 जाण अकरांतले. 7 पंच प्रेजेंट आशिल्ले, 4 जाण थंय गेले, 4 जाण रुलिंगांतले एबसेंट रावले. आतां काल लोकांनी गांवचे तांकां विचारलें अरे येदो व्हडलो हॉट इशू हो सामको लोकांक सगळ्याक जगभर गेल्लो आसा आनी तुमी मिटिंगेक कितें एबसेंट रावतात. हे रुलींग पंच जे पळय एबसेंट आशिल्ले ते लोकांक कितें सांगता की जे पळय रुलींग कोण आसा तेणें आमकां कांय दिवना, भुतानीचे आमकां कांय दिवना म्हणटा ते. हेंकां कितें दिलें, तांकां फ्लॅट दिले म्हणटा ते. खंय दिलें? पुना आनी मुंबय. आतां हांव मोहित गोदेलो सांगता हेंचेर विजिलन्स इन्क्वायरी बसय. हे रुलींग पळय कोणें फ्लॅट घेतले म्हणटा तेंचेर हे लोकांक सांगता आतां रुलींग पंच हेंचेर विजिलन्स इन्क्वायरी बसय. RTI जर मागले ते म्युन्सिपालिटीन पुना किंवा मुंबय न्हू कोणें गोंयकारांनी फ्लॅट घेतले हे भुतानीच ते कळटले. तांकां अरेस्ट करपाक टायम लागपाना. हे पंचायतीच पळय कोण फ्लॅट घेवन हांकां एक दिसान लायसन दिलें म्हणटा न्हू हे पंच मेंबर आनी काल ते उठोवन वयतात आमी लिगल ओपिनियन घेतलें म्हणून. 9 दीस तांकां घेवपा जावना. सो म्हाजें स्ट्रेट एलिगेशन आसा. हांव मोविनाक सांगता हेंचेर विजिलन्स इन्क्वायरी कर. तेन्ना 2007-8-9 तो प्रोजेक्ट येयलो एमटेक म्हणून. एमटेक म्हणून तो प्रोजेक्ट येयलो. ओके. आनी तेन्ना आमी फॉरेस्ट डिक्लेअर केल्ले.
आमची बाय एलिना साल्दाना तेन्ना फॉरेस्ट मिनिस्टर तो आनी आमी तो मागीर वचून सगळे लोकांक अपोज करून मागीर तो आमी कोर्टां वचून तो बंद उडयलो. आनी तेज्या उपरांत आतां हें भुतानी म्हणून हें कितें जालें तें तुमकां गोंयांत सगळ्यांक खबर आसा. पयर आमी फाटीं सीएमा फुड्यान गेले. सीएम सांगता आपूण कित्या ना तो आसा कोण XYZ. तेजे फुड्यान गेले तो कितें सांगता आपूण कित्या ना तो आसा. हांवें ताका कितें विचारलें जेन्ना फॉरेस्टा पळय झाडां कापतालीं तेन्ना विचारलें हांवें बाबा ही झाडां कोणा अंडर. आमी म्हणलें मडगांव फोन केलो फॉरेस्टाक. फॉरेस्ट कितें सांगता आमचे कडेन गाडी ना येवपाक. तुमची जर घरा कडेन खंय कोणालो थंय एक सायल मारलो कितें माड मारलो जाल्यार झुप्प करून गाडी येता. तेंचे कडेन गाडी ना. हा रातचे टँकर येता पुलीस येता थंय. पुलीस कोणा अंडर सीएमा अंडर. म्हणटा कोण हो म्हणटा तेजे कडेन विचार तो म्हणटा हेजे कडेन विचार. म्हणजे कोणा कडेन विचारपा आमी गांवच्या लोकांनी कोणा कडेन विचारप. जेन्ना तो 8-9 प्रोजेक्ट बंद पडलो आतां तो कितें हाडला कोणा लागून हाडला गांवच्या लोकांक. हांव सोमरा सावन ते पंचायतीक इनडेफिनट हांगा शेकाचे बसता. हे लोकांनी म्हाका सगळं सपोर्ट करपाक जाय. माशेल महिला कॉपरेटिव्ह सोसायटीचे ठेवीदार आक्रमक. शुक्रारा माशेल महिला कॉपरेटिव्ह सोसायटीच्या ठेवीदारांनी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताची भेट घेतली. या सोसायटीच्या संचालक मंडळान परतून एक फावट बांदगड केला. देखून बांदगड करपी संचालक मंडळाचेर खर कारवाय करची आनी ठेवीदारांक तांचे पयशे परत करचे अशी मागणी ठेवीदारांनी मुख्यमंत्र्या कडेन केली. सगळे म्हणून 9 lakhs त्यांनी रिकवर केल्ले म्हणून त्यांनी आपणाची सॅलरी म्हणून तितूंतले 3 lakh काढले. ओके हा सॅलरी बी वता स्टाफाक आनी ते आमचे पयशे दिवपाक डिले करतात. 2021 सावन आमी आमच्या पयशांक भोंवता. त्यांची प्रॉपर्टी सीज करचे आमकां बेगीन आमचे पयशे दिवचे. लिमिटा भायर लोन दिला एरिया भायर लोन दिला तेंचे जुडिशन आहा ते भायर दिल्या. तांकां 1 लाखाचे हें आहा तेजे आसता तेंच्यांनी 5-5 लाख तुका वयर दिल्ले आहा. कांय डॉक्युमेंट ना तेंच्या फायली सगळे डॉक्युमेंट फायलींचे हें आहा काडून घालता. आनी हे सातोसकाराचे 2 दुकानां आहा इलेक्ट्रीक तेजीच कोटेशनां सगळी जाल्ली आहा पयलीं. कितें एकटेच लोक जाय वांगडाचे चॅरमॅनचे आनी मॅनेजराक पयलीं बेल उठोवंक आनी बाकीचे डायरेक्ट 2019 जेन्ना बँक हे जाताली डावन जाली तेन्ना आमचे त्यांनी म्हाज्या मिस्टराचे पयशे घेतले आनी फ्लॅटाक लोन दिता म्हणून आमकां घर ना. आनी 4 म्हयन्यांनी म्हाजो मिस्टर भायर पडलो. आनी तेन्ना पासून हांव इतले त्रास काडटा की म्हाजे कडेन भाडें भरतलें सुद्दां जाल्यार म्हजे कडेन पयशे ना. कपडे इल्ले कोणाचे घेता सेल करता हें करता. कितले फावटी सातोसकाराच्या दारार वचून रिक्वेस्ट केली जाल्यार म्हाका 7,40,000 जाल्यार कितें सुद्दां आजून RCS न्हय एडमीट जावन सुद्दां तशें हें केलें. आज म्हणटा तरी म्हाका तेंच्यांनी पयशे म्हणटा कितें तरी हेजें जावचें सारकें रिक्वेस्ट करता तुमकां. कारण म्हाजे सगळे रेंटाक लागून सुद्दां म्हाका सगळे दारान कपडे घेवन जावचे पडटा. माझे पेरेंट्स आसा 80+ आसा आनी म्हाका म्हणजे हो जो फ्रॉड जाला पळय तांकां पयलीं अरेस्ट करून सगळ्यांचे पयशे आमी आतां 5 वर्सां जालीं हेजेर हे करीत आसा पूण एक्शन कांयच जायना. फक्त आश्वासनां मेळटा की जातलें पूण एक्शन घेवपाक जाय आनी बेगींतल्या बेगीन आमचे पयशांचे अरेंजमेंट आमकां दिवपाक जाय. तांकां अरेस्ट जावपाक जाय प्रॉपर्टी सीज जावपाक जाय नाजाल्यार पयशे मेळचे ना. कित्याक जाल्यार लोनी म्हणटा बँक बुडली आमी भरचे ना. सो आतां डेपोजिटर ती थंय एसीन बसल्या सगळीं डायरेक्टरां आनी आमी अशीं भोंवता पडाक हितून करून आमी कितें रिकवरी जाता कोणा कडल्यान कितें जातलें म्हणून आमी भोंवता आनी हांगा आमचें कांयच जायना. आतां 5 वर्सां जालीं आमी सगळ्यांक रिक्वेस्ट करून जालो. RCS सगळ्यान चड जबाबदार RCS आसा. तांचे ऑडिट सारके नासले. इवन RCSच्या ऑडिटरान रिपोर्ट दिला 21 की सगळे प्रॉपर्टी सीज करून तांचे पयशे दिवचे म्हणजे कित्याक डायरेक्टर आनी मॅनेजर रिस्पॉन्सिबल आसा म्हणून. तरी कांयच एक्शन जायना. सो म्हाजो रिक्वेस्ट असो आसा की सगळ्यांक एक्शन जावन आमचे तांची प्रॉपर्टी आनी हे सीज करून आमचे पयशे परत दिवपाचे. आमी महिला अर्बन बँक जी आसा माशेल जी आसा पळय ताजी फ्रॉड केस म्हणून आमी रजिस्टर केल्ली आसा. FIR रजिस्टर जाल्ली आसा. अजून पर्यंत ताजेर गव्हर्मेंटान कांयच एक्शन घेवना. हाका जबाबदार कोण आसा RCS. गोंयच्या विद्यार्थ्यांक रोखडीच कोंकणीची नवी उतरावळ वाचपाक आनी अभ्यास करपाक मेळटली. कोंकणी भाशेन नवी उतरावळ तयार करपाचें काम चालू आसा. गोंय राज्यभास संचालनालय तशेंच विज्ञानीक आनी तांत्रीक शब्दावळ आयोगाच्या जोड पालवान हें काम सुरू आसा. ही शब्दावळ फुडाराक अभ्यासक्रमांत आनी पुस्तकांत आस्पावन घेतले अशी माहिती राज्यभास संचालनालयाचो संचालक प्रशांत शिरोडकर हांणी दिल्या. गोंयच्या विद्यार्थ्यांक रोखडीच नव्या कोंकणीच्या नव्या उतरावळीची वळख जातली. राजभास संचालनालय आणि तांत्रिक शब्दावळ आयोगान हे काम हातीन घेतला. यहाँ पे हम भाषा संचालनालय गोवा के साथ हमने कार्य किया है. हमने लगभग पिछले साल से हमारे बीच में जो है हम
करस्पॉन्डेंस होना शुरू हुआ था, जिसमें हमें पता चला कि जो कोंकणी भाषा के लिए कार्य कर रहा है भाषा संचालनालय, तो वो बहुत ही उत्सुक थे कि कोंकणी भाषा में जो टर्मिनोलॉजी बन रही है, जो शब्दावली बन रही है, उसको कैसे बढ़ाए। तो हमें भी जैसा कि आप जानते हैं कि 1961 में CSTT की स्थापना हुई थी। तब से हम ही अधिकृत ऑर्गेनाइजेशन है कि जो शब्दावली निर्माण करे साइंटिफिक एंड टेक्निकल टर्म्स का। तो तब से हम कार्य तो कर रहे हैं, लेकिन हमारे आयोग जो है वो नई दिल्ली में स्थित है, और वहाँ स्थित होकर हमने हिंदी में तो बहुत सारे शब्दावली बनाई है, लेकिन हमारे वर्तमान जो अध्यक्ष महोदय हैं प्रोफेसर गिरीश नाथ झा, उन्होंने ये देखा कि अन्य भाषाओं में भी हमारी शब्दावली का वृद्धि होना चाहिए। उन्होंने डिजिटल जो फॉर्म है वो हमारे CSTT में लाए हैं। उन्होंने शब्द पोर्टल बनाया है shab.education.gov.in। तो इसमें हमारे जितने भी पब्लिकेशंस हैं, हमारे शब्दावली है, उसको डिजिटल प्रारूप में लाया। जब डिजिटल फॉर्म में आया तो हम एक बार हम देख पाए कि किन भाषाओं में शब्दावली का निर्माण हुआ है। उस ग्राफ में जब हम देखें तो हिंदी की स्तर बहुत ऊंचा है, जबकि अन्य भारतीय भाषाओं की स्तर बहुत नीचे है। तब से हमने बाहर जाके हम कार्य करना शुरू किया है, और वैसे ही हमें DOL से भी हमें पत्र मिला, तो हम बहुत उत्सुक थे कि किस तरह से DOL के साथ काम करें और कोंकणी में हम वृद्धि लाएं। तो पहले DOL के साथ काम करने से पहले हमारे शब्दावली आयोग ने 4 से 5 कोंकणी के शब्दावली बनाए थे। DOL के साथ जब हम करस्पॉन्डेंस में आए, उसके बाद से अगर हम देखें तो 8 से 9 अभी हम प्रक्रियाधीन है। हमारी शब्दावली केमिस्ट्री में है, मास कम्युनिकेशन में है, और हमारी शिक्षार्थी की सीरीज़ है। सुप्रीम कोर्ट के एक ऑर्डर के अनुसार जो भी शब्दावली निर्माण का कार्य कर रहा है NCERT या SCERT, उसमें वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग के जो तकनीकी टर्म्स है, शब्दावली है, उसी का प्रयोग होना जरूरी है। कोंकणीची नवी उतरावळ येतली ती इंग्लिश आणि हिंदी डिक्शनरींतल्यान। ह्या 2 डिक्शनरींचो आधार घेऊन कोंकणीत नवी उतरावळ हाडटले। ही उतरावळ तयार करतना राज्यातल्या दर एका विशयाच्या तज्ञ व्यक्तींची मजत घेतले। केंद्रांतल्यान येवपी निर्देशकांच्या मार्गदर्शनाखाला हे विशींच्यो कार्यशाळा जातात आणि ते खातीर लागपी सगळो खर्च केंद्र सरकार करता, अशें राजभास संचालनालयाचो संचालक प्रशांत शिरोडकर हांणी सांगले। गोंय राजभाषा संचालनालय CSTT म्हणल्यार कमिशन फॉर सायंटिफीक एंड टेक्निकल टर्मिनोलॉजी हांची जोड पालवान कार्यशाळा घेता, आनी ह्या कार्यशाळेन विविध विशयांचेर शब्दावली तयार करपा खातीर आमी आमचे जे मान्य जे स्कॉलर आसता विविध विशयान तांकां हांगा आपोवन तांचे पालव घेवन तांचो आमी ह्यो शब्द तयार करतात। हे शब्द जे आसा ते सेंट्रल जे CSTT आसा पळय ते तांणी तयार केल्ले आसता ते तांचा एक शब्द जो आसा पळय ताका आमी पर्यायी कोंकणी शब्द आमी तयार करतात। ते पयली कार्यशाळा 28 ऑगस्ट ते 3 सप्टेंबर पर्यंत जाली। त्या कार्यशाळेन आमी जर्नलिझम एंड मास कम्युनिकेशन, केमिस्ट्री, आनीक लर्नर्स ग्लोसरी ती 1 ते 4 पर्यंत जे हे आसा आमची इयत्ता आसा तातूंत मॅथ्स, कंप्युटर सायन्स आनी एनवायरमेंटल स्टडी हांचेर आमी शब्दावली तयार केली। आनी ताजे नंतर आतां प्रेजेंटली आमी आतां 14 ऑक्टोबर ते 18 ऑक्टोबर आमची दुसरी कार्यशाळा हांगा चालू आसा, आनी त्या हातून आमचे जे सब्जेक्ट आसा ते एग्रीकल्चर एंड झुलॉजी, आनीक दुसरे लर्नर्स ग्लोसरीन आमी जे 6वी आनी 7वी इयत्तेक आसा तातून आमी मॅथ्स, कंप्युटर सायन्स आनी एनवायरमेंटल स्टडीज एनवायरमेंटल सायन्स ह्या सब्जेक्टाचेर आमी कार्यशाळा आमच्या चालू आसा। ही जी कार्यशाळा जेन्ना आमी थारायतात तेन्ना आमचे CSTTचे रिप्रेझेंटेटिव्ह जे आसता पळय ते हांगा आयिल्ले आसता, ते असिस्टंट डायरेक्टर्स तांचे ह्या पदाचेर ते आसा, आनी प्रत्येक सब्जेक्टाक ते एक तांचो असिस्टंट डायरेक्टर आयिल्लो आसता। गोमंतक TV खातीर पणजेच्यान विनायक सामंत।
गोंयात 20 ते 22 ऑक्टोबरामध्ये राष्ट्रीय पॅरा स्विमींग अजिंक्यपद सर्त जातली. कांपालार आयोजित केल्ले हे सर्तींत 28 राज्यांचे 500 वयर पॅरा स्विमर्स वांटेकार जातले, अशी माहिती बायल आनी भुरगीं उदरगत खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. फाल्यां 20 तारखेर सांजे 4 आमचे इनॉग्रल ओपनिंग सेरेमनी ऑफ 24th पॅरा स्विमींग कॉम्पिटिशन जाल्लें आसा. 28 स्टेट्सांतल्यान सादारण ते 518 स्विमर्स आयिल्ले आसात. तांचे बरोबर आनीक 300 आमचे ऑफिशियल्स आयिल्ले आसात. ताच्या भायर व्हॉलिंटियर्स आसात. म्हणजे सादारण ते जे भायले जे लोक हांगा आयिल्ले आसात सादारण 1000 लोकांचे केअर आमकां घेवपाक जाय. आनीक फाल्यां सकाळच्यान 8:30च्यान स्विमींग कॉम्पिटिशन सुरू जातली, पण ताच्या नंतर सांजचे आमी ओपनिंग सेरेमनी दवरलेलो आसा. परवा 21 तारखेर फूल सकाळचे 8:30 ते सांजचे 6 पर्यंत ही कॉम्पिटिशन चलतली. आनीक शेवटच्या दिसाक 22 तारखेर सकाळचे 8:30 ते 12:30 पर्यंत ही कॉम्पिटिशनां सोंपतली आणि क्लोजिंग सेरेमनी दनपारचे 12:30 जातले. आनीक वी एक्सटेंड म्हणजे आमी सगळ्या गोंयकारां खातीर अपील करतात की दिव्यांगा भितर पसून जे टॅलंट आसा, पोटेन्शियल आसा, कॅपेसिटी आसा, स्किल्स आसा, टॅलंट आसा ते खरें पळयतलो जर जाय जाल्यार तांणी ह्या मैदान स्विमींग पुलाचेर SAGच्या कांपालाचेर आसा ती येवचें. पार्टिसिपेशन आतां सद्याक आमकां 4 आसा, कारण असली कॉम्पिटिशन्स आनी असे कोचीस आमच्या गोंयांत भितर ना. आमी गोवा वी आर ट्रायंग टू मेक अ इन्क्लुसिव्ह इन स्पोर्ट्स. त्या खातीर आमी कोचीसय पळोवपाक पळयतात, बट समवेर इट हॅज टू बिगेन and all those divyangs or their parents and all sports lover should come and watch and should see the capabilities and potentials of our swimmers. साखळे मतदारसंघातल्या हरवळी पंचायतीच्या 4 प्रभागां खातीर मतदान सुरू जाला. सकाळी 10 मेरेन 26% मतदान जाल्ल्याचे कळटा. 4 प्रभागां खातीर 12 उमेदवार रिंगणात देंवल्यात. हरवळी पंचायतींत एकूण 1991 मतदारांची नोंदणी जाल्या. आवाज गोयचो बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. अच्छी जॉब के लिए इट्स अ वॉर आउट देयर, बट एट पारुल यूनिवर्सिटी रहो बेफिक्र, क्योंकि इनको बोलने की जरूरत ही नहीं, इनके प्लेसमेंट्स बोलते हैं. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. माशेल महिला कॉर्पोरेटिव्ह सोसायटीचे ठेवीदार परतून आक्रमक जाल्यात. आर्थीक भानगड करपी संचालक मंडळाचेर कायदेशीर कारवाय करून ठेवीदारांक तांचे पयशे परत करपाची अशी मागणी ते मुख्यमंत्र्या कडेन करतात. हे बँकेन 90% परस चड ठेवीदार ज्येष्ठ नागरीक आनी बायलो आसात. ह्या भानगडीन सहकारी संस्थांचे निबंधक जापसालदार आसा. ताणें योग्य वेळार ऑडिट करूंक ना. 2019 वर्साचो ऑडिट अहवाल 2022 वर्सा उपलब्ध केल्लो. योग्य वेळार ऑडिट करून त्याच वेळार अहवाल सादर केलो जाल्यार त्याच खिणाक ही भानगड सुदारूं येता आसली अशें एका ज्येष्ठ नागरिकान सांगलें. ज्येष्ठ नागरिकांक, ल्हान वेवसायिकांक, उद्देजांक, बायलांक आनी हेरांक फाटलीं 3 वर्सां हांचो भर धक्को बसला.
आता ह्या भानगडीक जापसालदार आशिल्ल्या पिग्मी एजंटांक, वेवस्थापकांक, संचालक मंडळाक आनी सोसायटीच्या सवलतींचो चुकीचो फायदो घेतिल्ल्या लोकांचेर कायदेशीर कारवाय करून हे प्रकरण सुटावे करचे अशी मागणी आशिल्ल्या ठेवीदारांनी केली. फॉन्तेनाज पोर्तुगीज पद्दतीच्या पोरण्या घरांचो गोंयचो एक फामाद पर्यटन वाठार. हाका गोंयचो लॅतीन क्वार्टर अशें म्हणटात. जगभरांतले पर्यटक फॉन्तेनाजाची रंगीबिरंगी सोबीतकाय पळोवपाक येतात. पूण फाटल्या कांय दिसांनी फॉन्तेनाज घडपी घडणुको पळयल्यो जाल्यार पर्यटकांक फॉन्तेनाज येतना 10 वेळा तरी विचार करचो पडटलो. 2 दिसां पयलीं फॉन्तेनाज वाठारांत रंगीबेरंगी घरां सामकार उबे रावन फोटो काडपी कांय पर्यटकांचेर थंयच्या थळाव्यान हल्लो केलो. हालीं तेंपार फॉन्तेनाज वाठारांत पर्यटक आनी थळाव्यां मदीं बरीच कोफुसांवां पळोवपाक मेळटा. भोंवपाक येवपी पर्यटकांक जर अशें बेजार जावन तांचेर तिडक काडून धाडले जाल्यार हाचो वायट परिणाम गोंयच्या पर्यटनाचेर जावपाची शक्यताय आसा. थळाव्यांक त्रास जायनासतना आनी पर्यटकांकूय फॉन्तेनाज येवन गोंयची सोबीतकाय पळोवपाची संद मेळची हे खातीर सरकारान हाचेर उपाय येवजण काडपाक जाय. गोंयचे राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय हाणें बरयल्ल्या ट्रेडिशनल प्लांट्स ऑफ भारत ह्या पुस्तकाचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी मुखेल न्यायाधीश धनंजय चंद्रचूड हांच्या हाजेरीन प्रकाशन जालें. राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय हाणें बरयल्ल्या पुस्तकांत फुडले पिळगेक शिक्षण दिवपाची अफाट तांक आसा. राज्यपालान बरयल्ल्या ह्या पुस्तकाचो जायत्या भाशांनी अणकार करून तें ऑनलायन उपलब्ध करपाची गरज आसा अशें भारताचो मुखेल न्यायाधीश डी.वाय. चंद्रचूड हांणी सांगलें. गोंयचो सरकार खासगी विद्यापीठाच्या प्रकल्पाक लागून थिवी वाठारांतली 2 लाख चौखण मीटर जमीन 5 कोटींन पुणे विद्यापीठाक विकपाक शकता जाल्यार गोंयकारांची कमोनदादीच्या जमनीचेर बांदलेली बेकायदेशीर घरां कायदेशीर कित्याक करिनात असो प्रश्न थिवीचो आदलो आमदार किरण कानोळकर हांणी केलो. खासगी विद्यापीठा विशीं आयतारा खासा बसका जातली अशें कानोळकर हांणी सांगलें. अस्नोडेच्या कदम बस स्टँडाक गळतीचें गिराण लागला. बस स्टँडाच्या पाक्या वयले पत्रे कमकुवत जाल्ल्यान ही समस्या निर्माण जाल्या. पावस पडटकीच उदक भितर गळटा देखून प्रवाशांचे हाल जातात. फाटले 3 दीस पडिल्ल्या पावसा वेळार प्रवाशांक तर गळतीचो सामको वायट अणभव आयलो. असंतुलित हवामानाक लागून अंदू नाल्लांच्या पिकांचेर व्हड परिणाम जाला. देखून दिसपट्ट्या आहाराची गरज आशिल्लो नाल्ल सध्या म्हारग जाला. अंदू नाल्लांच्या पिकांत लागीं 40% घट जाल्या. जेवणांतलो मुखेल घटक आशिल्ल्या नाल्लाक धार्मीक महत्वूय आसा. मात आतां होच नाल्ल म्हारग जाल्ल्यान गिरायकां मदीं नाराजी पातळ्ळ्या. बाजारांत नाल्लांचे दर आयकतकीच गिरायकांच्या कपाळाचेर आटयो पडटात. चवथी पयलीं बाजारांत नाल्ल म्हारग जाल्लो. उपरांत चवथी वेळार नाल्ल कांय प्रमाणांत सवाय जाल्ले. आतां परत नाल्लांचो दर वाडला. एका नाल्ला फाटल्यान 10 ते 12 रुपया वाडल्यात. असंतुलित हवामानाक लागून अंदू नाल्लांच्या पिकाचेर परिणाम जाला.
तातूंत रानटी जनावरांचो उपद्रव वाडिल्ल्यान नाल्लाचें पीक कमी जाला अशें शेतकार श्रीकांत जांबळेन सांगलें. इस्रायलाचे प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हांच्या खासगी घराचेर शेनवारा ड्रोन हल्लो केलो. टायम्स ऑफ इस्रायलाच्या खबरां प्रमाण हो ड्रोन हल्लो लेबनांतल्यान सुरू जालो अशें कळटा. हातूंत कोणाक कांय जावंक ना. ह्या वेळार प्रधानमंत्री आनी तांची घरकान्न सारा घरान आशिल्ली. इस्रायली लश्करान आनीक 2 ड्रोन आडयले. इस्रायल संरक्षण दळान सांगले शेनवारा लेबनांतल्यान इस्रायलाचेर 3 ड्रोन उडयले. तातूंतलो एक सिझेरिया शारांतल्या इमारतीचेर पडलो आनी ताचे उपरांत लेबनांतल्यान आनीक 2 ड्रोन उडयले. ते उपरांत गिलोट लश्करी तळाचेर अलार्म वाजपाक लागलो. मजगतीं IDFन आपल्या हवाई संरक्षण यंत्रणेक हो हल्लो आडावंक अपेस आयिल्ल्यान हो हल्लो जालो अशें मान्य केलां. ड्रोन हल्ल्याचो तपास करतात अशें ताणें सांगलें. जर्नल ऑफ पब्लीक हेल्थाच्या एका अभ्यासान दाव्या हाताच्या लोकांक हेरां परस भलायकी समस्यांचो धोको चड आसता अशें दिसून आयलां. संशोधकांक तांच्या संशोधनांत दिसून आयलां की कांय परिस्थितींत दाव्या हाताच्या लोकांक दुयेंसाचें प्रमाण चड आसता. हाका जायतीं कारणां आसात. तातूंतलें पयलें कारण म्हळ्यार अनुवांशीक कारण म्हळ्यार आनुवंशीक समस्या. ते भायर ब्रेन कनेक्टिविटी आनी पर्यावरणीय कारणां हाका कारणीभूत थारूंक शकता. तशेंच स्तनाच्या कॅन्सराचो धोको स्क्रिप्टोफिनिया जावपाचो धोको चड आसा. उजव्या हाताच्या लोकां परस मूड स्विंग, हुस्को, अस्वस्थताय, चिडचिडेपण, पोस्ट ट्रॉमॅटीक स्ट्रेस डिसऑर्डर ह्यो समस्या दाव्या हाताच्या लोकां मदीं चड प्रमाणांत दिसून येतात. इंडियन काउन्सिल ऑफ मेडिकल रिसर्च हे संस्थेन क्षयरोग सोदून काडपा खातीर नवे हँडहेल्ड एक्स-रे उपक्रम तयार केला. ह्या उपकरणाच्या मजतीन टीबी चांचणी उण्या वेळान सहजपणान करूं येता अशी माहिती ICMRचे महासंचालक डॉ. राजीव बहल आणि वखदां नियामक प्राधिकरणाच्या भारत 2024च्या 19व्या आंतरराष्ट्रीय परिशदेन दिली. मायक्रोबॅक्टेरियम ट्युबरक्युलोसिसाक लागून टीबी जाता. ताचो सोद 1882 वर्सा जर्मन शास्त्रज्ञ रॉबर्ट कोच हाणें लायलो. भारतांत टीबीचेर उपचार सहजपणान मेळटात, पूण अजूनय ह्या दुयेंसांचो आंकडो वाडत आसा. हाचें मुखेल कारण म्हळ्यार चडशा लोकांक टीबीची लक्षणां कळना. कुडींत हो दुयेंस गंभीर जाता तेन्ना लोक उपचारा खातीर वतात. देखूनच आतां हँडहेल्ड एक्स-रे उपकरणाक लागून हो दुयेंस बेगीन वळखुपाक मजत जाता. मेलशे जिल्लो आनी सत्र न्यायालय संकुलाच्या उक्तावणा खातीर सरन्यायाधीश डॉ. धनंजय चंद्रचूड हे शुक्रारा गोंयांत दाखल जाले. शेनवारा सकाळी 11:30 वरांचेर नवे जिल्लो आनी सत्र न्यायालय संकुलाचे तांच्या हस्तुकी उक्तावण जाले. ह्या सुवाळ्याक मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, कायदो मंत्री आलेक्स सिकेरा, ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार फामाद जाल्ले गोंय जगाचें आर्थीक केंद्र जावपाक शकता असो विश्वास सर्वोच्च न्यायालयाचे मुख्य सरन्यायाधीश डी.वाय. चंद्रचूड हांणी उक्तायला. मेर्शेच्या जिल्लो आनी सत्र न्यायालय संकुलाच्या उक्तावण सुवाळ्याक ते मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. कोर्टाचे म्हत्वाचे निवाडे आनी आदेश सर्वसामान्य लोकां मेरेन पावपा खातीर ताचे प्रादेशीक भाशां मदीं भाशांतर जावप सामकें गरजेचें. सर्वोच्च न्यायालयान हे प्रक्रियेचो अवलंब केला. देखून गोंय खंडपीठानूय आपले म्हत्वाचे निवाडे आनी आदेश कोंकणींतल्यान भाशांतरीत करचे अशें तांचें म्हणणें. अपमानकारक भाशेक खास करून बायलां आड जी वायट उतरां वापरतात ताका आमचें न्याय वेवस्थापन कसलेंच स्थान ना. देखून सगळ्यांनी समानतेचेर आनी सक्षमीकरणाचेर भर दिवचो अशें चंद्रचूड सांगतात. आमच्या देशांतल्यो जायत्यो कंपन्यो दुबय आनी सिंगापूर वचपाक लागल्यात. कित्याक आमचे कडेन तांचे खातीर फावो ती सुवात ना म्हूण. गोंया कडेन आपली स्वताची अशी आंतरराष्ट्रीय वळख आसा. ताका लागून गोंया मदीं आंतरराष्ट्रीय आर्थीक केंद्र जावपाची तांक आशिल्ल्याचो विश्वास सर्वोच्च न्यायालयाचे मुख्य सरन्यायाधीश डी.वाय. चंद्रचूड हांणी उक्तायलो. सर्वसमावेशक न्यायालय तयार करप हे फकत पायाभूत सुविधा पुरते मर्यादीत आसपाक जायना, जाल्यार सगळ्यां खातीर समान वातावरण तयार करून सगळ्यांचो आवाज आयकून घेवप हें म्हत्वाचें आशिल्ल्याचें तांचें म्हणणें. जिल्लो न्यायालय हो आपल्या न्यायवेवस्थेचो कोणो जावन आसा अशें तांचें म्हणणें.
गोंयांत न्यायीक सुविधा उबारपाचे दृश्टीन सरकारान महत्वाची पावलां उबारल्यात. मेरजेचे जिल्लो आनी सत्र न्यायालय हे गोंयच्या सुदारीत न्यायीक सुविधांचे ताजें उदाहरण आशिल्ल्याचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान सांगले. ह्यान फुडें आमी अशे तरेच्यो सुविधा उबारतले अशें तांचें म्हणणें. वागुर्मे बोटीचेर काम करपी कामगार विकास कुमार जुतेला कुमार उत्तर प्रदेश हाका शॉक लागून मरण आयले. ही घडणूक शुक्रारा सांजे वेळार घडली. पुलिसांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण वागुर्मे न्हंयचेर बोट निवळ करपाचें काम शुक्रारा सांज वेळार सुरू आशिल्लें. त्या वेळार विकास कुमार हो कामगार सकयल देंवतना पडलो. त्या वेळार बोटींतल्या बल्बाक ताचो हात लागलो आनी शॉक लागली आनी तो जखमी जालो. उपरांत ताका उपचारा खातीर जखमी अवस्थेंत बेतकी कुमार भलायकी केंद्रांत व्हेलो. उपरांत ताका फुडल्या उपचारा खातीर जीएमसीन धाडलो, पूण उपचारा मजगतीं शुक्रारा रातीं ताका जीएमसीन मरण आयलें. माड्डोळ पुलीस स्टेशनाचे निरीक्षक योगेश सावंत हांच्या फुडारपणा खाला हे घडणुकीचो पंचनामो केलो. बिरनोडा पेडण्या शुक्रारा राती रानांत चरपाक गेल्ल्या गायेक बिबट्यान मारली. हे विशीं संबंदीत गायचो धनी प्रमील राव हाणें राना खात्या कडेन कागाळ दाखल केल्या. तशेंच राना खात्यान हातूंत लक्ष घालून रानांत पांदरो लावचो अशी संबंदीत धन्यान मागणी केल्या. गोंयांत 20 ते 22 ऑक्टोबरा मदीं राष्ट्रीय पॅरा स्विमींग अजिंक्यपद सर्त जातली. कांपालार आयोजीत केल्ले हे सर्तींत 28 राज्यांचे 500 वयर पॅरा स्विमर्स वांटेकार जातले अशी माहिती बायल आनी भुरगीं उदरगत खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिली. सांकवाळच्या लोकांनी पणजीच्या आझाद मैदानाचेर जमून भुतानी प्रकल्पा आड निदर्शन केली. सांकवाळे आमकां भुतानीचो प्रकल्प नाकाच. भुतानी प्रकल्पाक दिल्ली परवानगी बेकायदेशीर आसून ती बेगोबेग रद्द करची अशी मागणी सांकवाळच्या थळाव्यांनी केली. तशेंच परवानो रद्द करिना जाल्यार थळाव्यांच्या सहकार्यान सोमारच्यान आमरण उपोशणाक बसतले अशी शिटकावणी सांकवाळचो आदलो सरपंच प्रेमानंद नायक हांणी दिल्या.
पुणे खंड ब्लॉकाच्या पर्यावरणीय दाखल्या खातीर गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळा वतीन सांखळी रवींद्र भवनात जनसुनावणी जाली. पुणे सांखळी आनी सोनशी सत्तरीन येवपी हो ब्लॉक वेदांता कंपनीन घेतला. ह्या खंड वेवसायाक चडशा लोकांनी हयकार दिला, जाल्यार पुणेचो रहिवाशी आदलो मंत्री सदानंद मळीक हांणी शेतकार उदय नाटेकार हांणी ह्या मायनिंगाक विरोध केला. शुक्रारा दूधसागर टूर ऑपरेटर्सांची कुळ्या वाठारांत परतून एक फावट बसका जाली. जीटीडीसीचो ऑनलायन कावंटर बंद करचो असो एकमतान थाराव ह्या बसकेन पास जालो. जे मेरेन जीटीडीसीचो ऑनलायन कावंटर बंद करिना तो मेरेन दूधसागर पर्यटन हंगाम सुरू करचे ना अशें टूर ऑपरेटर्सांचें म्हणणें. देखून मुख्यमंत्र्यान हो प्रश्न बेगोबेग सुटावो करचो अशी मागणी टूर ऑपरेटर्स संघटनेन केला. मदले सुटयेंतल्या खाणाचेर अंदू राज्यान 38 कोटी 27 लाख रुपया खर्च जातले. केंद्रा कडल्यान 18 कोटी 78 लाखांचो निधी मेळटलो. उरिल्ली रक्कम राज्य सरकार घालतलो अशें शिक्षण संचालक शैलेश जिंगाडे हाणें सांगलें. आतां मेरेन राज्याक 2 हप्ते मेळ्ळ्यात. तिसऱ्या हप्त्या खातीरचो प्रस्ताव सादर केला. मदले सुटयेंतल्या खाणा विशीं कांय गजालींचें स्पश्टीकरण करपा खातीर ही परिशद घेतला अशें जिंगाडे हाणें सांगलें. कळंगूट मतदारसंघात रस्त्याची सामकी चवथिकाय जाल्ल्यान शुक्रारा उत्तर गोंयच्या काँग्रेस समितीन भौशीक बांदकाम खात्याच्या कार्यकारी अभियंत्या वांगडा बसका घेतली. रस्त्यांची अवतिकाय जाल्ल्यान वाहन चालकांक, पर्यटकांक तशेंच थळाव्या लोकांकूय बरेच त्रास जातात. देखून जाता तितले बेगीन रस्ते दुरुस्त करचे अशी मागणी काँग्रेस समितीन केल्या. तशेंच हे विशींचे निवेदनपत्र भौशीक बांदकाम खात्याच्या कार्यकारी अभियंत्यांक सादर केलां. गोयच्या सायकलिंग असोसिएशनाची नियोजित वेंचणूक उच्च न्यायालयान रद्द केली. न्यायालयान याचिकादारांक तांच्या मतदानाचो मुद्दो इन्स्पेक्टर जनरल फॉर सोसायटी हांचे मुखार मांडपाचो निर्देश दिले. सायकलिंग असोसिएशनाच्या पयशांचो गैरवापर जाल्ल्यान चेतन साळकार हांणी उच्च न्यायालयान याचिका दाखल केली. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, आमदार दिगंबर कामत, आमदार बेन्झी वेगस आनी हेर अधिकाऱ्यां सयत कोलवा दर्यादेगेची पळोवणी केली.
उपरांत स्वदेश दर्शन अंतर्गत पहिल्या टप्प्यान कोलवा दर्या देगेवेल्या उदरगतीचें काम 5 जानेर 2025 सुरवात जातलें आनी 6 म्हयन्यां भितर ह्या काम पुराय जातलें अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलें. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. सडेतोड नायक कार्यावळी तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. एक म्हत्वाचो विशय घेवन आज चर्चेक तुमच्या मुखार आमी चर्चे खातीर तुमच्या मुखार आयल्यात. आनी कला अकादमी ही सदांच एक वादाचो मुद्दो जाला. अशा ह्याच परिस्थितीन कला अकादमीची अ गट नाट्य स्पर्धा जाहीर जाल्या. ह्या विशयाचेर 3 मानेस्त भासाभास करपाक आमच्या मुखार आयिल्ले आसात. हांव तुमची वळख करून दिता. आमचे मदीं आसात सतीश बाब गांवस, जे गोंयचे एक ख्यातनाम दिग्दर्शक, ते शिवाय प्रकाश योजने खातीर ते सामके माहीर आसात. आमचे मदीं आसात निलेश महाले, स्वता दिग्दर्शक, प्रकाश योजने खातीर तांकां लोक वळखतात. आनी आमचे मदीं आसात ज्ञानेश मोघे, दिग्दर्शक, टिकाकार, नाट्य समीक्षक आनी स्वता गोमंतकाचे एक आमची रंगदेखणी पुरवणी ही तांच्या मार्गदर्शना खाला भायर सरता. हांव सगळ्या पयलीं सतीश बाब तुमचे कडेन येता. म्हणजे इनफॅक्ट हांव सगळ्या 3 जाणांक विचारतलो, जेन्ना कला अकादमीची अ गट मराठी नाट्य स्पर्धा जी खूब म्हत्वाची, देशान जाका नामना आसा,
ही जाहीर जाली आनी ती कला अकादमीच्या कॉम्प्लेक्सान जातली हें जाहीर जालें तर तुमच्या मनान कितें पडसा तो म्हटलें न्ही पयलो आनंदच जालो राजूबाब आयकूनच आनंद जालो म्हाका पण मागीर चर्र जालें चर एक्जॅक्ट जाली कला अकादमी दीस परत जाता हें आयकून म्हाका आनीक चर्र जालें की थंयचे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा जे थंयच्यो सुविधा आसात त्यो योग्य सद्या ना ताजेर आनीक काम करचें पडटलें आनी तातूंत ती स्पर्धे खातीर योग्य अशें करपाक जाय अशें म्हाका दिसता अशें म्हजें मत बरोबर सतीश बाब तूं कितें दिसता निलेश सॉरी निलेश महाले जशें सतीश सरान म्हटलां म्हाकाय खूब आनंद जालो कारण गोंयांत कितलेशेच कलाकार आसात तांकां कला अकादमीच्या माचेर कला अकादमीच्या स्टेजीचेर आपली नवीन नाटकां हाडपाक खूब खोस भागता तशेंच नवे कलाकार जे जातात ते तांच्यांनी थोड्यांनी अशे नवे भुरगे आसतात ते अजून कला अकादमीनी येवंकूच ना जे नवे स्टुडंट पास आउट जाले तांच्या खातीर एक नवी गजाल आसा आनी बरी गजाल आसा अशें म्हाका दिसता पण तशेंच कांय प्रश्न आजुनूय उद्भवतात जर कला अकादमी थंय कॉम्पिटिशन करता जाल्यार ती कशा पद्दतीन करतली आनी कितें आसतलें हें हातून मातसोसो दुबाव येता खरी खबर आहा तुमचे सारके माहीर दिग्दर्शक प्रकाश योजनाकार आसतना कला अकादमी तुमच्या मनात दुबाव आसतना अशे तरेची स्पर्धा जाहीर करप खरंच एक व्हडलो दुबावाचो प्रश्न अशे वेळार हांव वता ज्ञानेश बाब मोगे तुज्या मनान कितें तरंग बरोबर ह्या दोगांनी दुबाव जो दाखयला तो योग्यच आसा पण मुळानच हो जो दुबाव हेंच्या मनान आसा कलाकारांच्या मनान आसा तो कला अकादमीच्या जाणकारांक तेंच्या अधिकाऱ्यांक नासतलो काय तो आसतलोच मागीर खंयच्या हेतून तेंच्यांनी ही स्पर्धा ह्या वेळार जेन्ना कमिटी सुद्धा स्थापन जाल्ली आहा त्या त्रुटी सोदपा खातीर अशा वेळार कित्याक म्हणून करप हो व्हडलोसो दुबाव म्हज्या मनान जालो आनी विचित्र अशें दिसलें हो बरो प्रश्न तुवें कमिटीचो काडलो सतीश बाब म्हाका एक सांग कमिटी काडल्या तुवें मेंबर आसा न्ही हय व्हेरी नायस सो तुमची मिटींग जाल्यात तुमची चर्चा जाल्या आनी खरें म्हळ्यार कला अकादमी सुदारपा खातीर तातूंत कितें त्रुटी आसा त्यो दाखोवन दिवप आनी त्यो त्रुटी सुदारप हाजे खातीर ही कमिटी काडल्या अशें आसतना कमिटीक विचारनासतना गोंयचो पळय जो नाट्य समाज आसा वेगवेगळ्या क्षेत्रांत काम करपी नाटकाच्या क्षेत्रांत बरे माहीर लोक आसात तांकां विचारनासतना अचानक स्पर्धा जाहीर करतात पण हें कितें विसंगत दिसना हें विसंगतूच आसा हय पूण म्हाजें मत अशें कमिटीक विचारपाक जाय अशें ना पण गोंयांत जे कलाकार आसात जे नाटकांत स्पर्धेक भाग घेतात तांकां लागीं करून तांकां तरी विचारपाक जाय आसलें की बाबा हें योग्य आमी करतात योग्य आसा काय ना केवळ कार्यक्रम अधिकाऱ्यांक जाय म्हणून ही स्पर्धा थंय घेवप अशें शक्य न्ही ती लोकांक जाय आमच्या कलाकारांक जाय म्हणून स्पर्धा आसपाक जाय अशें म्हाका दिसता कमिटीचे आमच्यो मिटिंगी आसा त्यो जातल्यो आनी तातूंत वेगळे वेगळे कितें मार्ग येतले पण ते जावन सगळे न्ही ताच्या नंतर आमी स्पर्धा घेवया आमी अशें सामकें तयार आसपाक जाय कित्याक करपाक कारण कशें आसा राजूबाब पळया की कला अकादमीन जी राज्य नाट्य स्पर्धा जाता ती महाराष्ट्रांतूय जाता मराठी अकादमीची मराठीची आणि कोंकणीची आणि ही इतकी मोठें भितर एक योगदान आसा हे रंगभुमीचें आयज भारतांतली एक उत्कृश्ट रंगभूमी अशें म्हाजें मत आसा ही राज्य नाट्य स्पर्धे ही उत्कृश्ट नाट्य स्पर्धा आनी बरी नाटकां जाता थंय आनी ह्या स्पर्धेचें योगदान मराठी नाट्य चळवळीन खूब व्हडलें आसा तें मान्य करपाक जाय आनी मान्य करताय लोक अजून पर्यंत आमी महाराष्ट्रांत गेल्यार आमकां खूब नामनेचे सगळे म्हणटात की बरी नाटकां येता अशें ती अशें आसतना आमी कित्याक कॉम्प्रोमायज करप खंयचे गोश्टी कडेन म्हाका सांगात कला अकादमी कडेन आमी कित्याक कॉम्प्रोमायज करप सगळें वेवस्थीत आसलें ते स्पॉट आसपाक जाय थंय प्लॅटफॉर्म आसपाक जाय म्हणजे सगळे तरेचे प्रयोग ह्या रंगभुमीचेर करपाची मुभा हे सगळे कलाकारांक आसपाक जाय तो नाराज जावं उपकारना खंयचोच दिग्दर्शक येतलो प्रकाश योजनाकार येतलो सेटींग वालो येतलो तो नाराज जावं उपकारना बरोबर तो आनंदान सारकें आपल्याक हें जाय अशें थंय कमीत ते 60 स्पॉट आसले आमचे कडेन कला अकादमींत जेन्ना हांवें नाटक केलें तेन्ना 60 स्पॉट भरले हांवें पूण आयज थंय कितें आसा थंय कांय ना थंय हांवें पयलां तें ऑब्जर्व केलां हांवें सगळें निलेश बाबाकय खबर आसा तें तेच ना परिस्थिती तशी ना तशी आसूं उपकारना ते सगळे आमचे कडेन आसपाक जाय आनी प्रत्येक कलाकार सामको सॅटिस्फायड जावन ते प्रत्येकान करपाक जाय नाटक आनी तेन्ना तें बरें नाटक जातलें अशें म्हाका दिसता निलेश बाब म्हाका एक सांगात तुवें स्पर्धेन भाग घेतला स्पर्धा म्हळ्यार नक्की कितें अगट स्पर्धा ताणें सांगलें तशें एक ताका महाराष्ट्रांनी दर्जो आसा महाराष्ट्रांतले नाट्य रसीक पळय जे आसात आनी थंयच्या कॉम्पिटिशनान वांटो घेवपी संस्था त्योय गोंया कडेन गंभीर नदरेन पळयतात अशे वेळार म्हाका तुजे कडल्यान एक थोडक्यान जाय
गोंयची अ गट मराठी नाट्य स्पर्धा म्हळ्यार नक्की कितें आनी ताजे खातीर कला अकादमी सुसज्ज कित्याक आसपाची गरज आसा? सी कशें आसा एक थोडोसो तुमकां उत्सवी रंगभुमीचे गजाल सांगता. आयज काल उत्सवी रंगभुमीचेर सुद्दां जे लोक आमचे नवे भुरगे जे काम करता ते सुद्दां इतले टॅक्निकली फुडें पावल्ले आसा आनी ही गजाल एक्चुली कला अकॅडमीन कॉम्पिटिशनाक घडोवन हाडटा. ताका लागून खुबशे कलाकार भितर तयार जाल्यात आनी आमच्या गोंयान बरे टॅक्निकली काम करपी मनीस आसात. म्हणजे टॅक्निकली अशें फक्त दिग्दर्शन ह्या दृश्टिकोनांतल्यान न्हू तर सेट म्हण, लायट म्हण, कॉस्ट्यूम म्हण ताचेर एक्सपेरिमेंट करपी लोक आमी खूब भुरगे पास आवट जाल्ले आसात, पयलींचे भुरगे काम करतात. जाल्यार तांच्या खातीर कॉम्पिटिशन म्हणजे एक अशी असो प्लॅटफॉर्म जो ज्या जाग्यार आनीक एक्सपेरिमेंट करपाक आमकां फुडें वचपाक जाय, आमकां रिवर्स येवपाक नाका, फाटीं वचपाक नाका. फुडें वयतलोच जाल्यार तशें ते सगळी सुविधा मेळोंक जाय. आदले सुविधा आसात ते आसले ते तरी आमकां जर अवेलेबल जाता जाल्यार बरी आसा, त्याच्या पेक्षा आनीक बरें मेळटा जाल्यार आनीक बरी आसा. पण फाटीं वचोन न्ही, जर थंय कॉम्प्रोमायज करूंक जायना. जर आमी इतले दीस रावल्या जाल्यार आमकां आजून आमची तयार जावंक ना. ती कारणां वेगळी आसूं शकता, पण तयार जर जावंक ना जाल्यार आमी तयार जावपाक रावंक जाय अशें म्हाका दिसता. कारण जर एक भुरगो किंवा कोण एक कलाकार आनीक वेगळे वेगळे एक्सपेरिमेंट करपाक सोदता, थंय जर प्लॅटफॉर्मूच ना, थंय लायट सारकी सोर्स ना, कन्सोलर ना सारको, जाल्यार सावंड ना बरो, जाल्यार नाटकाक इफेक्ट जाता असो म्हाका दिसता. कारण आयज ऑडियन्स इतले वयर, ऑडियन्साची टेस्ट इतली वयर पावल्ली आसा की तांकां क्वॉलिटी जाय. फक्त अशें नाटक ते दीस मातशें फाटीं सरले अशें दिसता म्हाका. आयज बरें पळोवपाक सोदता आनी बरें नाटक पळोवपाक लोक कला अकॅडमी सारकें वाचून येता आनी कला अकॅडमीन जावप ही खूब खोशयेची गजाल आसा. आनी कारण तो सेंटरय आसल्या कारणान सेंटराक सगळ्या वाठाराचे लोक येतात आनी ती वास्तू इतली सुंदर आसा. थंय नाटक करप हे भाग्य लोक खूब जाण मानता आनी तातूंतलो हांव एक मनीस. ज्ञानेश, हांव परत तुजे कडेनच येता. तुवें खूब स्पर्धे खातीर वेगवेगळे प्रयोग केल्यात. हे जेन्ना पळय एक्सपेरिमेंट प्रयोग पळय जेन्ना आमी म्हणटात आनी ते नाट्य स्पर्धेच्या नदरेंतल्यान खूब प्रयोग अशे येतात मुखार. सो हय, कला अकादमीनूच म्हणजे अ गट राज्य नाट्य स्पर्धा जी आसा ती एक सगळ्याच प्रेक्षकांक विशेष कितें तरी दिता, कलाकारांकय दिता. एका विशेष इर्शेन सगळे कलाकार थंय कितें सादर करता. ह्या नाटकाच्या म्हणजे ह्या स्पर्धेन भाग घेताना नाटकाचो आशय, नाटकाची तांत्रीक बाजू हेचेर एक वेगळ्या तरेचो विचार जाता. माझें तर पर्सनली पयलीं मत आसलें की अजुनूय मत आसा की फक्त कला अकादमी न्हू तर वेगवेगळी थिएटर्स आसात गांवां, म्हणजे सांखळी आसा, आतां काणकोणाय जाला, मडगांव आसा, अ गट राज्य नाट्य स्पर्धा थंय व्हरपाची म्हणून. पण म्हाजो गेल्या वर्सां जितकी आनी तेंची व्हेल्ली बी कला अकादमी जेन्ना हांगा बंद जाली, वास्तू बंद जाली तेन्ना दुसरी कडेन स्पर्धा जावंक लागली. पण म्हाजें निरीक्षण अशें आसा थंय की थंय सुरवातीचे 3-4 शो किंवा चडच शो लोकच नासता. कित्याक थंय कशें जाला परंपरा की नाटक जालें काय त्या ग्रुपाचे लोक फाल्यां पासून नाटक पळोवपाक येतले अशें करून सुरवात, आनी थंय आपल्या ग्रुपाचेंच नाटक पळोवंक येता अशेंच म्हाजें ऑब्जर्वेशन आसा. कला अकादमीन तशें ना. कला अकादमीन सगळ्या कडल्यान लोक येताले. एक सेंटर कशें, एक कल्चर कशें, पेडण्याच्यान, मडगांवच्यान, सांखळी डिचोलीच्यान लोक येता आनी रसीक लोक येता, तांकां नाटकाची जाणीव आसलेले लोक येता. वेरेज हांगा हांवें पळयलां की त्या संस्थाचे लोकच येताले आनी हळू नाटक स्पर्धा सोंपता तशी गर्दी वाडूं लागता. कित्याक स्पर्धेचे बाकीचे संस्थेचे पण आतां म्हणजे म्हाजो भ्रमनिरास जाला. कित्याक त्या तरेचे कल्चर तयार करपाक हेंच्यांनी तसो कांय प्रयत्न करूंक ना. फक्त स्पर्धा वेली. थंय कॅन्टीन सुद्दां नासलें, सगळे कॅन्टीन सुद्दां नासताले. एकटो मनीस म्हणजे हो सगळो एकंदर नाट्य संस्कृतीचो भाग. मदल्या काळान वचून च्या पिवप हो सुद्दां. तर हे सगळे अव्यवस्थीत सगळें. आनी आतां परत कला अकादमीन हाडक सुद्दां जाल्यार अव्यवस्थेचे दुसऱ्या पायरीचेर पांय दवरप कशें, फुडल्या पायरीचेर. म्हणजे अव्यवस्थेची ही परंपरा आसा ती चालूच दवरतले आमी असं कितें तरी हेंच्यांनी एक धारणा दवरल्या आनी तीच घेवन फुडें वयतात अशें कितें तरी जालां. हे दुर्दैवी. कित्याक सगळ्यांक तांकां खबर आसा की सगळी जी साधना आसा, तांत्रीक साधना जी जाय पडटा बरें सादरीकरण करपाक ती थंय ना.
पण जणू काय सगळ्यांचीच परीक्षा घेवपाची आसा हांकां. कोणा खातीर, कोणाक खुश करपाक, हो म्हजो प्रश्न आसा. सतीश गावस तुम्ही एक दिग्दर्शक प्लस तुम्ही लाईट्स प्रकाश योजना करतात. तुम्ही मार्गदर्शनही करतात नवे जे भुरगे येतात. सो हे सगळे पळय जे नाट्य स्पर्धेन वांटेकार जावपी पळय ज्यो संस्था आसात त्यो संस्था एकठांय येवन तांकां तांणी पळोवचें दिसता तुका कला अकादमी बाबा सुसज्ज आसा काय कितें, हांगा योग्य अरेंजमेंट. तुमी म्हणलें 60 थंय प्रकाश योजना करपा खातीर 60 स्पॉट आसताले, ते 60 स्पॉट तुमी वापरल्यात. सो अशे तरेचे कितें एक येवजण आसा काय न्ही? हा बरोबर बरोबर तुमचें म्हणणें राजबाब. हांकां सगळ्यांक आपोवपाचें थंय कला अकादमींत आनी तांकां सांगपाचें अशें अशें आमचें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा आनी त्या प्रमाणे तुमी योग्य अशी जागा तुमकां करपा खातीर काय विचारपाचें तांकां. त्या संस्थांक ज्या 3 वर्सां गेल्ल्या संस्थांक आपोवपाक जाय आनी विचारपाक जाय की अशें अशें आसा, अशें नाटक करुया आमी, एका विचारपाचें. थंय तशी अजून सुविधा ना. आतां करूं येता न्ही. हांव म्हणटा अशें की तुजे सारको मनीस उलयता, ज्ञानेश उलयतात, तुमी सगळे उलयतात. ही एक सूचना चला कला अकादमीच्या जाळवंडाराक वचूं शकता की बाबा तुमचे हॉल, तुमचे सभागृह योग्य नाटकां करपा खातीर लायक ना, ही अरेंजमेंट आमकां जाय. पण ही जाला तेंचे कडेन ऑलरेडी. म्हणजे म्हाका हांव स्वता फोन केल्लो तेन्ना राजूबाब, पण म्हाका तेंचे दुर्दैवान म्हाका तेंचे तूं पत्रकार म्हणून आतां फोन करता. हांवें म्हटलें ना, हांव म्हणजे हांव अजिबात केलो. म्हाका म्हणजे हांवें ताका सांगलें हांव म्हाजे सगळ्यान पयलो हांव कलाकार आसा, मागीर पत्रकार, आनी पत्रकार सुद्दां हांव कलेच्या त्या क्षेत्रांतलीच करता. सो आनी ते बी म्हाका आनंदाची आसा म्हणून करता, पण कलाकार म्हणून जो आसा तो म्हाका आनंद ती गोश्ट दिता. सो हांवें सांगलें अशें आसा. तर त्या बरोबर तेंच्यांनी म्हणजे हें जेन्ना हांवें सांगलें आनी हेच्या पयलीं दुसऱ्यांनी केल्ले थंय फोन, तर तांकां तेंच्यांनी सांगलें ना म्हणजे ते डेटी मेळना दुसऱ्या थिएटरान. डेटी मेळना, हेंचो हे वार्षिक प्रोग्राम हो, हेंच्यांनी डेटी पयलींच हें करपाक जाय. आनी कला अकादमीची स्थिती अशी आहा हें जाणून घेवंक जर जबाबदारीन करपाक जाय. पण बेजबाबदारपणा हो की कसलीच करप ना आनी आळशीपणान केन्ना तरी डेटी सोदप आनी मागीर थंय डेटी ना म्हणप, आनी म्हणून नाइलाजान हांगा करता. म्हणजे नाइलाजान हांगा करता हें ते मान्य करतात. पण हे सगळेच म्हणजे हो एक म्हणजे दुष्टचक्र हें. आणि ह्या दुष्टचक्रान म्हणजे आता कला अकादमीचो सगळे अधिकारी बसून डेटी फायनल करना, एकटोच कोण तरी अधिकारी आसता, तो डिसायड करता की ही स्पर्धा ह्या थिएटरान घेवप, त्या थिएटरान घेवप, आणि तो अधिकारीच ह्या सगळ्याक कारणीभूत आसा अशें म्हाजें सारकें स्पश्ट मत. निलेश बाब महाले, स्वता नाटक हें तातूंत भितर कलाकारांचें योगदान आसताच, जे पळय अभिनेते आसात तांचें योगदान आसतलें, पूण तांत्रीक बाजू तातूंत भितर सावंड आयलें, तातूंत भितर प्रकाश योजना आयली, बाकीच्यो गजाली आयल्यो, ह्यो तुमी कशे तरेन म्हणजे थंय वचून तुमी हें पळयलां हालीं तेंपान की बाबा कशें बाबा थंय कितें चल्लां? सावंडा बद्दल हांव कांय सांगूंक शकना किंवा हांवें पळोवंक ना किंवा थंय आयकूंक ना, पण एक लायट्साच्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव थंय गेल्लो आनी हांवें पळयलां. पण पयलीं जी सुविधा थंय लायट्साची आशिल्ली किंवा लायट्स जे ते तशें ना आसा. सो ताका लागून म्हाका दिसता की आमची गोंयांत दुसरी थिएटर आसा पळय ती तेंचे कडेन तरी हांगासर आसा तेच्या पेक्षा चड वयले दर्जेची लायट्स आसा. सो जर ते आतां आसा तीच आमकां जर लायट अवेलेबल करून दितले जाल्यार थंय म्हाका दिसता घेवप व्हेरी डिफिकल्ट जातलें. त्या परस जर तुमी ते टेम्पररी हाडटा किंवा आनी कशें हाडून आमकां जर सोय करून दिता, जे आमकां जे नाटकांक गरजेचें आहा ती लायट हाडून जर दिता, त्या पद्दतीचो जर सावंड आमकां अवेलेबल करून दिता जाल्यार थंय नाटक कॉम्पिटिशन घेवपाक तरी व्हडलोसो कठीण आसचें ना. पण जर आतां आसा तशें तेतून करप खूब डिफिकल्ट जातलें. सतीश बाब, शक्य हें भायल्यान हाडप नाट्य स्पर्धे खातीर? तातूंत गरज जावचो ना, कंप्लीट जावचें ना अशें दिसता म्हाका. ते हाडटले, थोडे लायतले, मागीर नाच जातले. आयिल्ले आसा झगडी करची पडटा तांचे कडेन की आमकां अमकें जाय तमकें जाय अशें करचें पडटा. तें बरोबर योग्य न्हय. ते थंय आसपाक जाय, सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसपाकूच जाय. दुसऱ्याचे हाडटलो आनी कितें लायतलो हें बरोबर न्हय आनी तें बरोबर जावचें ना म्हाका दिसता. प्रत्येक गोष्टीक झगडी करून थंय तुजे क्रिएटिविटीचेरच परिणाम जाता हो सगळो अशें म्हाका दिसता. तशें जायना तें. तूं मनसोक्त वचून थंय नाटक करपाक जाय, म्हजो असो डिझायन आसा, हांव अशें लायट येतलो, असो सेट येतलो, हें सगळें कंप्लीट आसपाक जाय. इट इज वेल स्टडीड प्ले आसता सर, सांगता रवी सर म्हाका, की प्रत्येक निलेश सारको दिग्दर्शक खूब अभ्यास करून येता, ज्ञानेश सारको डायरेक्टर अभ्यास करून येता थंय की आपण करतलो, आपल्याक कशेंच जाय म्हणून. कितें हाडून करप हें बरोबरच न्हय, अशें करपूच न्हय खरें म्हणजे. सो ज्ञानेश आणि तेजे हेचे अनुभव आसा आमकां
फॉर एक्झाम्पल जेन्ना फोंड्या सारक्या थिएटरांत थंय नाटक जाता आमी तेन्ना थंय पळयलां की थंय सुद्दां थंय लायट्स इनफ नासल्यो आनी जेन्ना आमी मागलें की इनफ दीस आसतना की थंय त्यो लायटी हाडून लाया जाल्यार तेजेरय बाप रे इतकें आमकां आयकून घेवचें पडलें म्हणजे हे सारकें साक्षात उदाहरण इतकें आयकून घेवचें पडलें तर आतां प्रत्येक जर साठ लाया म्हटलें जाल्यार थिएटर मॅनेजर पासून बाकीचे टॅक्निशियन तेंचे आसा तेंच्या खातीर हें एक्स्ट्रा काम म्हणजे जणू काय ती हमालगिरी जाता आनी ती म्हणजे तेतून कोणाकच आनंद मेळना आनी एकमेका भितर वादच चड जाता. एक्झॅक्टली. सो हांव उलयता तेंच की कला अकादमीन भायल्यान हाडून ती अरेंजमेंट करपा खातीर एक वेवस्था जाली. दुसरी आतां तुमी आंदोलन करीत आसात एक चळवळ करीत आसात तरी आसतना फाटले 6 म्हयने थंय ही अरेंजमेंट करपाक ती वेवस्था सुदारपाक प्रयत्न करना म्हणजे सरकाराची पूर्ण अनास्थ दिसता. ना आतां आज हांवें जेन्ना चवकशी केली म्हणजे कला कशें करपाचें तर तेंच्यांनी म्हणजे एक आन्सर तर हें असलें म्हणजे म्हाका हांसप काय रडप तें कळोंक ना आतां आमी कमिटी केल्या न्हू तेंच्यांनी कमिटी केल्या ते कितें तरी काडटले आनी ते स्पर्धा सुरू जायसर ते लायतली लायटी. अरे 1 म्हयनो आसा तुमचे कडेन सामान्य म्हणजे एक म्हणजे स्वताची एक कितें तरी म्हणजे सामान्य शक्य ना. आनी हें उत्तर जबाबदार मनशा कडल्यान येवप हें सुद्दां हास्यास्पद की आतां कमिटी तुमची काडल्या ते करतले आनी ते लायतले आनी ते मागीर ते स्पर्धा जातली. कमिटी करपाक तो तशें नासतें आमी फक्त सजेशन दिवप आमी अशें करतले म्हणून सजेशन दिल्यानंतर इतक्या फट करून एका म्हयन्यात लायटी लागतले अशें शक्य तरी आसा आजच्या ह्या वेवस्थेन काळान शक्यच ना. नरेश म्हाका तुवें म्हाका सांगिल्लें की तुमच्या ही जी चळवळ करपी लोक आहात तातूंत भितर कांय अशे एक्सपर्ट आसात लायटीचे तांणी आपले सजेशन्स दिल्यात म्हणून ते दिल्यात तेतूंतले 2 जाण तर हांगाच आसात आनी तेंच्यांनी सारको बरो रिपोर्ट पण तुमकां हें सांगता रिपोर्ट दिला ऑलरेडी दिला. म्हाका एक सांगात तुमी रिपोर्ट हाजे पयलीं दिला ह्या रिपोर्ट दिल्यार कितलो तेंप जालो? 1.5 म्हयनो जालो. 1.5 म्हयन्यान करपा मरे. तेतून आनी एक मजा आसा हालींच माननीय मुख्यमंत्र्यान जेन्ना ही कमिटी निर्माण करपा खातीर जी मिटींग घेतली तेन्ना म्हणजे हो येयलो की कमिटीन त्या लायटीचो विचार केला आनी त्या कितें सुदारणा सुचयला म्हणून सीएमान PWDच्या ऑफिसरांक विचारलें अशी कमिटी जाल्या तर तेंच्यांनी चक्क ना म्हणून सांगलें चक्क अशी कमिटीच ना म्हणून सांगलें तेंच्यांनीच तर कमिटी केल्ली. पण ऑफकोर्स ही कमिटी कदाचित ऑफिशियल नासलेली पण तेंचे कडल्यान रिपोर्ट करून घेतलो तांकां मँगलोर थंय व्हरून हाडलें की त्या जो सप्लायर आसा ते थंय व्हरून हाडलें आनी ते मिटिंगेन सांगता चक्क इतके फटींग उलयता तेंच्या फुडें राव रे. पण तशें जाल्यार ही जी पळय नवी कमिटीची पळय नेमल्या ताजें अधिकृत पत्र नोटिफिकेशन कितें कालच म्हाका वॉट्सॅपार धाडला ताणें पत्र 20-21 तारखेर मिटींग आसा. पूण तुमगे अपॉयंटमेंट जालें तें आसा काय ना? तातूंत बरयलां ओके. कारण ना जाल्यार सरकार फाल्यां ही कमिटी तुमी अशे तरेची सजेशन दिल्यात कला अकादमी पळोवन कशे तरेन थंय वेवस्था आसपाक जाय. हय स्पेशली लायट्स केल्या पूण ताजे तुमकां ताजे नंतर कितें तुमी प्रत्यक्ष जॉयंट तपासणी केल्या कोणी येवन तुमकां फॉलोअप केला कितें जालां? ना तशें कांयच जावं ना. सो ज्ञानेश कला अकादमी एका तेंपार हो एक सिरियस बिजनेस आशिल्लो. तातूंत भितर नाट्य कलाकार सरकाराचो वांटे आसताले आमी प्रताप सिंग राणे पळयलां किंवा मदल्या काळांत शशिकला ताई आसताली. एक कला अकादमी कडेन एक सिरियस नजरेन एक कलेचो एक मोठो आवाट कलेचें एक व्हडलें केंद्र कला अकादमी कडेन पळयताले. अशे वेळार आयचे परिस्थितीन तुका कितें दिसता? बापरे म्हणजे आतां खरें म्हणजे तो आनी अशे वेळार गोविंद गावडे सारको एक स्वता कलाकार समजुपी खरें म्हणजे आमी मंत्री जेन्ना कला अकादमीचो मुखेल आसा जेन्ना ते मंत्री जाले तेन्ना खूब आशा आसल्यो इवन ताचो सत्कार बी केलो म्हणजे अशें उमेदीन ना. पण ही सगळी जी जाता तर जी कला अकादमीची जाल्ली जी परिस्थिती पळयल्या म्हणजे कला अकादमीचें नूतनीकरण जावपाक जायच आसलें तेच्या बद्दल कोण ना म्हणना पण तें नूतनीकरण जावन सुद्दां हें सगळो आमी बट्ट्याबोळ जाल्लो पळयता आनी ज्या तरेचे हें सगळें इवन थंय स्पर्धा घेवप आनी हें बी म्हणटात ते थंय तियात्राची स्पर्धा जावना काय म्हणून एक ग्रूप अरे तियात्राचे ते तियात्रिस्टांनी सुद्दां आपलो सावंड आपले लायटी हाडलेल्यो ही हेची लज धरपाक जाय तेंच्यांनी. पण आनी हें उत्तर न्हू
तर हे सगळे अशा प्रकारचे उत्तर देऊन कशाय प्रकारे स्वताक सावरपाची जी त्यांची धडपड आसा ती केविलवाणी आसा. पण प्रत्येक संस्था आजकाल नाटक करप इतली सादी गजाल न्हू. बरोबर. संस्था आर्टिस्ट जमप, त्याच्या फाटल्यान त्यांच्या वांगडा रिहर्सल्स करप, पैसे खर्च करता आणि इतले कमीत कमी 1 लाख ते 3 लाख पर्यंत खर्च जाता. कारण म्हजी चडशी प्रोडक्शन जाले ती तेंचो असोच खर्च आसा 2.5 लाख 2 लाख असं. आणि आमी इतले मेहनत करून येता आणि तो एक आनंद असता त्या प्लॅटफॉर्माचेर वचून करप आणि एक कॉम्पिटिशनात पार्टिसिपेट जावप म्हणून. आणि थंय जर हे सोयी जर सारके मेळोंक ना जाल्यार मातसो त्रास जावंक शकता आणि जातलो. आणि अशा पद्दतीन कॉम्पिटिशनाचो दर्जो सकयल येतलो असो म्हाका दिसता. ताका लागून जर आमकां दर्जो आनीक वयर व्हरूंक जाय जाल्यार आमकां हे सुविधा सुरळीत तांकां बरे सुविधा आमकां सगळ्या संस्थेक पुरोवंक जाय अशें म्हाका दिसता. सतीश बाब, तुमी उदळ उलयता आसतना गोंयची कला अकादमीची स्पर्धा आनी महाराष्ट्र जी पळय मराठी अ गट नाट्य स्पर्धा घेता ताजे कंपेरिजनय केल्लें. तुमी म्हणिल्लें की महाराष्ट्र सुद्दां गोंया कडेन उत्सुकतेन आनी गंभीरपणान पळयता. अशे तरेची जर कला अकादमीची जर वाट लागली, एक बरें केंद्र जर सामकें नामशेश जावपाक लागलें आनी ताजो परिणाम हांगचे नाट्यकृतीर जर जावपाक लागलो जाल्यार फुडाराक भंय कितें आसा? पयलीं म्हज्या सारको आर्टिस्ट तर मरतलो दिसता म्हाका, भ्रमनिरा आसा म्हजो मोठो जातलो एक तर. कारण कला अकादमीचेर आमी जगता अशें जगले खूब आणि जे आयुश्य आमी थंय गेलां. आणि आज जर तो दर्जा देंवता आणि अशें जर जाता जाल्यार एक मोठें दुख्खकारक हें सगळें अशें दिसता म्हाका. म्हणून आज तरुण पिढी हांव पळयता, म्हाजे फाटले जे शिकले आमी पयले बॅचे स्टुडंट, ताचे नंतर भुरगे अशे इतले सुंदर भुरगे काम करता, बरें काम करता, वाचता, कितें तरी वेगळें पळयता, वेगळें करण्याचो प्रयत्न करता. तांकां अशें कोणी आमी तांकां हें करप ना, दुखोवप ना. तांकां अशें मुबलब दिवप, करा खेळा, जायतीं नाटकां करप, उचित बरीं नाटकां करप. आतां तुमी म्हटलें की महाराष्ट्रांतले, हांवें जेन्ना पयलीं महाराष्ट्रांत खूब नाटकां गेलीं गोंयतले, आनी गोंयचें नाटक आसा म्हणटा ते लोक सगळे इन्क्लुडींग म्हाका याद आसा, एक सांगता एक माधव मनोहर सारको असो फुडें येवन बसून नाटक पळयता, फुडल्यान येवन पळय. आणि व्हडले अशें गोव्याचें नाटक आहे म्हणून अशें मोठे पळोवपी हांवें पळयलां थंय. हांवें तुमकां सांगतलें, आमी घाशीराम कोतवाल घेवन 80च्या दशकान मुंबय गेल्ले रवींद्र नाट्य मंदिरांत लोकांक तिकेट मेळून आशिल्ल्यो, भायर लोक गर्दी अशें जालें, अशे इतले मोठ्या संख्येन लोक थंय येताले. थंय सुद्दां हांगा सुद्दां कला अकादमीन म्हणजे तिकीट जेन्ना तिकिटाचो एक कोटा संस्थांक दिताले आनी बाबा तुमी वाटा अशें, कित्याक ते इतक्यो तिकिटी खपताल्यो, हावसफूल जाताले लोक, तिकिटी मेळना म्हणून परते वयताले. अशी हे दीस आमी पळयल्या आणि त्याचो आनंद आसा. पण ऑफकोर्स मागीर म्हणजे मनोरंजनाची इतकी साधनां आयली, पण मनोरंजनाची साधनां आयल्या बरोबर कलाकाराची जबाबदारी वाडली. कारण गुड पॉयंट. आणि ती कलाकाराची कित्याक उत्कृष्ट ते दिवंक जाय, तांत्रीक आशय ह्या सगळ्या हेतून. आणि अशा वेळार तांत्रीक किंवा आशयाच्या दृश्टी कडल्यान परिपूर्ण दिवपाच्या वाटेचेर जे कितें आसा थंय अडथळे निर्माण करप ते बरोबर न्हू. ते अडथळे नासपाक जाय. आणि तीच तर ड्युटी कला अकादमीची की ही उपलब्ध करून दिवप. सतीशान बरोबर सांगले की बाबा हो प्लॅटफॉर्म आसा, घेया, हेचेर नाचा, खेळा, मजा करा, बरें. म्हणजे हांव ह्याच अनुशंगान सतीश बाब तुजे कडेन येता अशें की गोवा युनिवर्सिटी सारके पळय केंद्रां असतात, उच्च शिक्षणाची केंद्रां ही सरकारच्या तावडीन दवरनात, सरकारच्या नियंत्रणान ती आसची न्हय हाचे खातीर प्रयत्न आसता. आनी युनिवर्सिटी ह्यो सामक्यो स्टेटस तांचो सामको ते आर ऑटोनॉमस, स्वायत्त संस्था असतात. वाय नॉट कला अकादमी? कला अकादमी सरकारच्या पागेन कित्याक उरची? सरकारचे अमुकूच पयशे कित्याक मेळचे? थंय अध्यक्ष तांचोच मनीस कोण तरी कित्याक धाडचो? मंत्र्याचो हस्तक्षेप कित्याक आसचो? ह्यो गजाली जर आतां फुडें येवं, तुजें कितें मत आसा? म्हणजे हे कशें आसता, हेतून सगळे पॉलिटिकल प्रॉब्लेम सगळो. न्ही, कित्या खातीर पॉलिटिकल? कारण नाल्यार केन्नाच भायर कला अकादमी स्वायत्त संस्था याद दिवची करून दिवची पडटा. एक्झॅक्टली, स्वायत्त संस्था. आता तुवें म्हटलें म्हणून म्हाका याद येयली. न्यायाधीश खरें न्ही, इट्स ए ऑटोनॉमस बॉडी, पण तरी ती इज अ पॉलिटिकल. आता तेजेर ऑटोनॉमस जाल्यार थंय अध्यक्ष उपाध्यक्ष हो कलाकारां मदल्यान येवपा जाय.
तर जसे कलाकार थंय येतात कशे खंयचे कलाकाराक एक्रेडिटेशन मेळचें खंयचे संस्था ताजेर प्रतिनिधित्व आसचें हाजे कांय रुल्स नियम हे तयार आसपाक जाय आनी सरकारान तातूंतल्यान चडांत चड भायर सरप न्ही. एका तेंपार राणे आसतना कांय गजाली हस्तक्षेप आसताल्यो ना अशें म्हणना आमी, राण्याचेरय खूब टिका जाल्या, पूण तरी आसतना एक स्वायत्त कलाकार ती संस्था चलयताले हाजी तजवीज आसताली न्ही. उपाध्यक्ष एक कोण तरी कलाकार आसतालो तो डे टू डे वेव्हारान भाग घेतालो. तो पोस्टच ना सध्या, उपाध्यक्ष पोस्टच सध्या गायब. सगळे पावर अध्यक्षान आपल्या हातान घेतल्यात तशेंच ते एक्झॅक्टली काय उलोवना आनी ह्या विशया निगडीत म्हाका एक आनीक म्हाका सांगीन दिसता की कला अकॅडमीन 1 लाख रुपीज प्रायज जे आसा पळय ते खूब लास्ट 10 वर्सां पयलीं केल्लें आसा. पण आयज असो टायम आयिल्लो आसा की तो प्रायज डबल जावंक जाय आशिल्लो हे 10 वर्सान किंवा एटलिस्ट 3 वर्सांनी तरी तो आमकां पर्संटेज वाडोवंक जाय. परत कलाकारांच्या जे ट्रान्सपोर्ट करतात ताका एक ते कितें तरी ट्रान्सपोर्ट दितात ते तो खूब अजूनही तो पयलींच्या काळांतलो आसा तो गरजेचो आसा. कला संस्थेक हातभर लावन नाटक फुलोवंक जाय अशें म्हाका दिसता. सो हे फक्त 1 लाख रुपया प्रायज फर्स्ट प्रायज नाटकाक मेळ्ळा न्हू अर्देसो कवर जायना. कितले दिवपाक आयज प्रेझेंट एटलीस्ट 3 लाख तरी आसूंक जाय आशिल्ले पण अजून आमी 1 लाखार आसा. आनी म्हजें मत अशें आसा की 2 वर्सांनी प्रायज वाडोवंक जाय. बाकी सगळी कडेन जर आमी तशें करता किंवा कला अकॅडमी सुद्दां ग्रँड मातशें एवरी इयर वाडोवन घेता आसतली की ती तशीच दवरची ना न्हू कारण सगळी कडेन वाडत आसा. सो नाट्य संस्था चलयतलो जाल्यार तेंकाय ती गरज आसा प्रायजाचे आशेचो करता. आतां मराठी नाट्य स्पर्धा जाहीर जाल्या. म्हाका सांगात की निलेश बाब ही एक चळवळच नाट्य स्पर्धा म्हळ्यार कलाकार आज पळय जितले स्पर्धा वांटेकार जावपी अगट नाट्य स्पर्धेत तांचे भितर एक उत्सुकता एक आनंद एक भितरल्यान उमाळशीक अशें आसा तांचे भितर खूब आसा. आयज नवे भुरगे कितले आसा पयलीं आमी करीत आसा तेंकाय भितर आनी कला अकॅडमीन नाटक करपाक रावता लोक. महाराष्ट्रान कमी जाल्या पण गोंयान कमी जालो. महाराष्ट्रान स्पर्धेचे सगळे हे देव लागले मग गोंयान ते तशें आसा आनी जर ते महाराष्ट्रा सारके देवले जाल्यार ह्या कला अकादमी कोण खावचे ना. कित्याक आज महाराष्ट्राचे देवला भयंकर देवला. आता ते स्पर्धेक भाग घेवपाक सुद्धा तयार नसतात खूप जण म्हणजे ते. पण थंय वेगवेगळे प्लॅटफॉर्म्स आसात वेगवेगळे थिएटर फेस्टिवल्स आसात वेगवेगळे. सो गोंयान सुद्धा असे प्लॅटफॉर्म्स तयार करपाक जाता. आमी पयलीं पासून म्हणटाले की स्पर्धा ही एकमेव एक प्लॅटफॉर्म आसपाक जायना की कलाकार सतत आतां कलाकारांनी स्वताचे प्लॅटफॉर्म्स तयार केल्या खूप आणि ते स्वता वेगवेगळी कडेन परफॉर्म करतात. ही बरीच गजाल म्हणजे केतन जाधवा सारको भुरगो कितके तरी आतां एक्सपेरिमेंट करता. खूप जाण भुरगे आसात वेगवेगळे कडेन करता. इवन आर्ट एंड कल्चरांतले ते प्रयोग सांग हो सुद्धा एक बरो प्लॅटफॉर्म. पण थंय सुद्धा पॉलिटिक्स आसा. सो थंय हे सगळे ते कलाकार हे सगळे म्हणजे सतीश बाबू हांवें प्रश्न विचारिल्लो तो कला अकादमी ही सारकी संस्था स्वायत्त कित्याक आसची न्हय काय म्हणून ज्ञानेशान बरी जाप दिली ती ऑलरेडी स्वायत्त आसा. तिजो गळो कसो अंदोवप हे सारके सरकारी टॅक्नीक सुरू जाल्या. हांव अशें म्हणटा की सरकाराचेरूच कित्याक अवलंबून रावप. अश्यो प्रायवेट संस्था विद्यानिकेतन पयलीं घेताली न्ही. हय घेताली. तांची कांय कारणान बंद पडली मागीर घेता जायना जालें कितें ते कारण कितें. पण मुंबय सारक्या ठिकाणी NCBA वगैरे आसा किंवा ह्यो सरकारी न्हय पण तांचे कार्यक्रम किंवा बाकीचे सगळे बेस्ट आसतात. सरकारी लेवला परस वयर आसतात. राजूराव तुवें मदीं म्हटलेलें की आमी गोमंतक सुद्धा असे फेस्टिवल तयार करूया. खरें म्हणजे खूप म्हणजे गोमंतक सारख्या प्लॅटफॉर्म जाल्यार कितके तरी कलाकार शुअर काम करतले. आणि ऑफकोर्स आणि अशा प्लॅटफॉर्मार काम करताना लोक म्हणजे असे पैसे सुद्धा पळयनात. म्हणजे आता खरेंच पळयना. ऑफकोर्स ते तेन्नाय ते मिनिमम बजेटान तयार करतात हे सगळें आसा. म्हणजे त्या तरेन म्हणजे थिएटर कशें वाडटले. आणि खरेंच सांगता आतां पर्यंत हांवें खूब कमी अशे लोक पळयला जो नाटक सादर करतना परफॉर्मिंग आर्ट सादर करतना ऑफकोर्स पयशाचो विचार करता पण खूब कमी प्रमाणान करता. खूब कमी प्रमाणान म्हणजे बाकीच्या कडेन म्हणजे हांव खंय तरी काम करता जाल्यार म्हाका तुका हांव उदाहरण दिता. हांव तुवें पळोवपाक गेल्यार मुंबयन भितर BKC बँड्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स थंय नीता मुकेश अंबानी जे पळय कितें थिएटर आसा त्या थिएटरान पळय जे कितें प्रयोग चल्ल्यात
त्या थिएटरान भितर ज्या पद्दतीन पयसो ओततात ह्यो खाजगी कंपनी, गोंयान भितर मायनींग कंपनींनी इतलो कोट्या 50,000 कोटी रुपये दर वर्साक ताणें 35 वर्सां जोडला. हो पयसो खंय गेला आमकां खबर ना. हे पयशे खरें म्हळ्यार कला अकादमी सारक्या कॉम्प्लेक्स खाजगी लेवलाचेर उबे जावपाक आशिल्ले. तांचे कडेन जमनी आशिल्ल्यो, जमनी सरकारान दिल्या, तांचेर ताणें आपलीच घरां बांदल्यात. येदे व्हडले जमनी कोमडात लँड उपलब्ध आशिल्ली. हें खरें म्हळ्यार खाजगी लेवलाचेर उबे जावपाक जाय आशिल्लें गोंयांत. आमी सगळे सरकार करतलो म्हणून रावले आनी खाजगी संस्थाय बी फक्त पयसो भितर उडयत रावली आनी सरकाराक काही इलेक्शनाक पयशे दिले तांचें काम बघता. सामकें एक दुर्दैवी. फायल मूव जाली म्हणून स्पर्धा जाली अशें इतले न्ही करूंक जायना. तें फायल केली की मागीर जाली, दुसरी फायल मागीर कोंकणी नाट्य स्पर्धा, तियात्राय जाली ना, अशें जावन म्हणजे कलाकारांचे जे सगळे आसा ते टायम टेबल तयार करपाक पुरतें चलता. नवीन कितें टायम टेबल करप दर वार्षिक, आनी ते टायम टेबल सुद्दां अशें करप मागीर डेट मेळना म्हणून मागीर खंयच्या तरी अपूर्ण खंयच्या तरी जाग्यार स्पर्धा घेवप अशें चलता. विचार कोण करतलो हाजेर हो प्रश्न आसा. पूण हांव कितें म्हणटा, विचार तुमीच करप. आतां हांगा ज्ञानेश मोगी आसा, सतीश गांवस, निलेश महाले सारके टॉप लोक आज ह्या डिबेटीन बसल्यात. म्हाका दिसता चर्चा फक्त करून जावचें ना. ही चळवळ ऑलरेडी तुमी सांगले हो चळवळीचो भाग, आनी ही चळवळ हांगा मेरेन हाडपाक, ह्या लेवला मेरेन हाडपाक तुमचे तिगांचो तर सामको येदो व्हडलो हातभार लागला. ती नव्या तरुणांच्या खांद्यार दिता आसतना तुमचे कडेन एक जबाबदारी उरता. ती उरता की तांकां बाबा खांद्यार ती योग्य तरेन ती पेलपाक जाय, ताणें ती समर्थपणान फुडें व्हरपाक जाय आनी ताजे फुडले पिळगेच्या खांद्यार ही पालखी दिवपाक जाय. कारण ही पालखी चळवळींतल्यान आयिल्ली आसा आनी ते नजरेन म्हाका दिसता ही चळवळ म्हणून जेन्ना मुखार वतली, एका अर्थान कला अकादमी बरी जावपाक जाय. ताचे खातीर ज्ञानेश मोगी सारके लोक कितलेशे मुखार आयल्यात, झगडटात. एक कमिटी केल्या आतां सरकार, इतल्यान काम जायना. ही नाट्य स्पर्धा थंयच जावपाक जाय, ती बरे तरेन जावपाक जाय आनी ती बरे तरेन जायन जाल्यार सरकाराचे कान धरप ही जपसालदारकी तुमच्या सारक्या लोकांचेर आहा अशें म्हाका दिसता. ज्ञानेश खरें खूब जाण अशें आसा बरोबर. म्हणजे कलाकारांनी म्हणजे जी जाणीव धरून जाणीव आसपाक जाय. म्हणजे अगदी म्हणजे प्रत्येक वेळा म्हाज्या सारके आवाज केलो म्हणून अशें सौम्य तरेन सारकी निलेश आसा, कितके तरी लोक आसात म्हणजे ते म्हणजे पण आयकून घेवपी लोक जाय, आयकून घेवपी लोक व्यवस्थीत म्हणजे जाय. पण आतां जेन्ना वेगवेगळे अशे स्पेसीस तयार जातले म्हणजे ना परफॉर्म करपा खातीर, तेन्ना हे असल्या ह्यो गोश्टी स्पर्धा बी खूब ल्हान जातल्यो. आतां सद्या अजून इनफ प्लॅटफॉर्म्स ना आनी इनफ लोकांक म्हणजे जवळ जवळ त्या दिसांनी 400 ते 500 लोक स्पर्धेन गुंतलेले असता. इतक्या लोकांक प्लॅटफॉर्म दिवपी दुसरी जर जागा आसा जाल्यार हेचें म्हत्व उरचें ना फुडें भविश्यांत. म्हाका दिसता आतां चर्चेच्या निमाणे कडेन हांव तुमचे कडेन परत एकदां येता. इतली चर्चा जाली, तुमी खूब म्हत्वाची मतां मांडली. म्हाका निमाणे कडेन तुजे एक मिनटं भितर सांग, स्पर्धेक कडेन तूं आतां तांकां मार्गदर्शन म्हणून तूं कितें करूंक सोदता? पयलीं म्हाका दिसता आयज अशें दिसता की कला अकादमीन डेटी ठरोवच्या पयलीं ह्या स्पर्धेच्यो पयलीं कलाकारांक सगळें आपोवंक जाय. ज्या 3 वर्सां जे सातत्यान काम करता तांकां आफोवन तांचे कडेन चर्चा करून हे खंय नाटक करप, खंय कितें करप हे सगळे ताचे विचार करपाक जाय. कलाकारांक घेवन तरच ते शक्य आसा, नाजाल्यार आमचे डेटी जाल्ले आमी आतां करूं शकनात अशें जातलें. सतीश बाब थँक्यू. तुमी खूब म्हत्वाचो असो विचार मांडिल्लो आसा आनी खरें की कला अकादमी फक्त कला अकादमी सरकार करता लोक येतले नंदीबला सारके तगले हालयता अशें जावचें ना. ही चळवळीचो भाग, ह्या चळवळीन भितर सामाजीक तो पळय कितें संघर्श तोय येता. एक सांस्कृतीक चळवळ जर अगट नाट्य स्पर्धा आसा जाल्यार कलाकारांनी मुखार येवन सरकाराक सांगपाची गरज आसा. कलाकारांनी मुखार येवचें, कला अकादमीची तपासणी करची आनी ते तांणी थारोवचें हांगा नाट्य स्पर्धा घेवपाक कला अकादमी लायक आसा काय ना. तिगूय जाण मानेस्त ह्या चर्चे खातीर आयले आनी तुमी खूब म्हत्वाच्यो सुचोवण्यो हांगा केल्यो म्हण तुमचे हांव उपकार मानता. धन्यवाद. पळयत रावात गोमंतक TV. सुबह से इतने बच्चों को कंग्रेचुलेशंस टाइप कर चुका हूं. किसी की बेस्ट कंपनी में प्लेसमेंट हो गई, किसी को बेस्ट स्कॉलरशिप मिल गई, तो किसी को बेस्ट फॉरेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन. पारुल यूनिवर्सिटी जब से NAC A++ हुई है
स्टूडेंट्स की तो निकल पड़ी। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या साश्टीकार कार्यावळी तुम्ही सगळे येवकार. सद्याक आमचे भितर एक आसा जो म्हणटा ताका सद्याक सगळे लोक सेलिब्रिटी फिशरमॅन म्हणून वळखतात, तो आमगेलो पेलेबाब. पेलेबाब येवकार. एक म्हणटा सद्याक पेले फाटले 4 दीस सारके 4 दीस सामको न्यूजाको आहा. पयलीं म्हणटा एक आमगेलो मोहम्मद कैफ जो इंडियन क्रिकेटर हांगा आयलो आनी तो लेट पाविल्ल्यान ताका आमचे बोटीचेर वचना आसतना आतां घरा वचपा पडटालें. पेलेन तुवें ते मोहम्मद कैफाक तुगे सारको नुस्त्याक कशें माता तें दाखोवन हाडलो. ताजे फाटल्यान तुगे तो आमगे रशियनाक तो रशियन एकलो जाणटेलो आहा तेका तुगे जेटस्की घेवन धांवून वचून तेका हाडलो. काल तुवें मालपेची बोट हाडायली आनी तांकां थिंगा आमगेलो आमचो बेतूळ कोस्टल PI सामको तेरण तांकां तेका पसून वयर काडून सामको ते म्हाका एक सांग, एक सगळे हाजेर ते आमगे तुगेले कैफ आनी रशियन बी तेजे मागे येवया. पयलीं म्हणटा तूं सदां म्हणटा एवरी डे इज गूड डे म्हणटा. येस, तुमगे सद्या नुस्तेकाराक एवरी डे इज गूड डे उरल्या काय काबार? लास्ट 3 वर्सां तुका मरे नुस्तेकारांक एवरी डे इज अ गूड डे आहलोली. मागीर ह्यो मालपोयच्यो बोट येल तरी तें बॅड डे जावपा लागले तेंगे. ओके. आनी जायते भुरगे बोटयो माग रांपोणी केलो ते इकून इंग्लंडाक गेले. आमगेले फॅमिली मेंबर UK फॅमिली मेंबर आनी आमगे शेजारी सोयरे बी कित्याक तेंक तें परवडना जालें. मान्या दी, जाळा दी, पेट्रोल दी, एंड ऑफ द डे हाली येवपा पडटाले ते. सो तेम कितके तेंक दुसरे फॅमिली मेंबरान म्हळें हिंग कांय मेळना जालां थिंगा तुमकां म्हयन्या एक 1.5 लाख 1,20,000 रुपया वतले. तुमी भायर येवाय. हें आम बरें दिसना कित्याक आमकां फ्रेंड सर्कल फॅमिली फुटबॉल खेळपा आनी कितें करपा हो क्रावड उणी जालो गोंयांत. तेका लागून आमकां ह्यो मिनत करूं पडयो. आम CM सांग हें आमगे टुरिजम फिशरी मिनिस्टरा बी सांगिल्लें ह्यो बोटी बंद करुया. 3 वर्सां आमी तेच फाटी लागले. हांव विजया बरें देखून कितले पाट गेलो मातशें. होय, विजय सरदेसाय असेंब्ली मातशें उलय मो. आनी तो 3 वर्सां देखून तेणें असेंब्ली आमचें नांव काळी कितू उलयलो ते ऑपोजिशन लिडर म्हूण तेंच कॅर केलो ना जाल्यार हांव नको. पूण फायनली तुवें मुगे तो विडियो चोयला आसतलो. हांवें पेंजीम एक 200 लोक तो आमगे नुस्त्याकार तेंची जी हांवें काश्टी मारली. आनी आख्खे गोंयच्या आनी हिंदी लोकां सांगिल्लें आमी ट्रेडिशनल फिशरमॅन ही कास्टिमान आमगे पायन तेमी आमकां पोटभर वयर काडली. जोरी तर तुमी आमकां नियाय दिनाय गव्हर्मेंट. आमी गुजराता आनी पंजाबा फार्मर सुसायड करून मेल्ले. तेंक पीक ना तेंगे आनी कितें कितें येता गव्हर्मेंटान हेल्प केलना तेश को आमी सुसायड करून वतले. ओके. ते टायमा विडियो व्हायरल जालो आनी बाय सम हाव आमगे CM दिल्ली गेलो चोय ते दोना CMा प्रायम मिनिस्टर मेळो. ओके. प्राइम मिनिस्टरान काळें CM को कितें जालें, क्या हुआ हमारा गोवा का फिशरमैन का एक काश्ती मार के सुसाइड करेगा ऐश म्हणून. हां, तुगे व्हिडिओ आतां सारको PM मरे जालो. हलो CMान काळें आमकां आपोवपा धाडलें. ओके. हां. ओ कोर्तालीचो कुटोरी ते काडटाली तो वाज. होय, वाज तेकोय सोन आमकां तेंगे फिशरमॅनाक घेवन आमकां आपयले 10 जाणां. आतोनवाज. होय, आतोनवाज. आमी थिंगा गेले. CM म्हणून लागलो CM म्हाका एवरी डे इज गूड डे म्हणटा. एवरी डे गूड डे यो हाय बसाय. CMान काळो टापाच को फोन मारले टाक टाक को. एका डिप्युटी डायरेक्टर ती बायली आहा ते फोन मारलो. आमगेलो
फिशरी मिनिस्टरा फोन मारलो, PI मारलो, SP मारलो आणि DSP कोस्टला टाक टाक फोन मारून आतां तें बंद जावपा जाय. ओके. 2 म्हयने लॉक आणि 10 लाख फायन हे CMन ऑर्डर दिली. ओके. आणि थिंगसॉन होरे CMन बोटयो 2 दाखयल्यो. ओके. काल तुका एक बांदल दिल्या, एक काप धरा. होय. तेच पयल्यो तेणे बुल ट्रॉलिंग 2 दवरल्यो. ओके. काल हांवें टेरन डिकॉस्टा आमगे PI हांवें तेका फोन मारलो, 20 मिनटां मद तो बाणाल बिचीर येयलो. सो तेंगे पाय कोण CMाको पोर्टफोलियो आहा न्ही, सो CMन तेंका ऑर्डर दिलो आहा बेगीन यो दवर तेंगे काम कर. तेका लागून आमगे काम केलें मो हांवें CMन देव बरें केलो. ओके. आनी टेरनाकूय कित्याक तो 20 मिनटांनी बोट डोली भायर आनी ती धरप कित्याक पात्रांव आमी सकाळी नुस्त्या मारूंक गेल्ले. आमगेली 14 रांपोणी ती बांगडे ताले बी सगळ्यात ती मार्चाच्या ही महाराष्ट्रा बोट ती मलपेची. होय. थिंगा बोट येयल्या आणि माताय ती हे बिचीर सोन 1.5 किलोमीटर. हांवें टेरन PIकूय दाखयला बाबा डिस्टन्स. हांवें व्हिडियोय काडटा तेन्ना गांवूय दाखयला, दोयरोय दाखयला. बोट लागीं लागीं आमकां रांपोड मारपा आमगे 4 पाट ओले कित्याक तेम मारली. तूं सांग पात्रांव आमगे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आनी जोडल्या हुंय हे भायल बोट येयल्या आमगे गोंयकारान मारले आम प्रॉब्लेम ना आमगे टॉलरकारांनी. पूण हे आमगे हितू माल जालो आमकां आनी मेट्रो. पयले एक कोस्ट गार्डाचो इन्चार्ज आहा तेणे एक स्टेटमेंट केला, म्हळ्यार भायल्यान बोट येता म्हणटा हे इंडियन वॉटर. हय. आनी हिंगा खंयचे म्हणल्यार सामके गुजराता साकून गोंया येवपाक मेळटा, गोंया साकून गुजराता वचपाक मेळटा. तो म्हणटा मागीर हे इलिगल कितें काय म्हणटात. फाल्यां जर पाकिस्तानाक एक बोट आयिल्ली, श्रीलंकेक एक बोट आयिल्ली जाल्यार इलिगल म्हणटा. सो हे कितें हे कशें करून हें करता. सर चोय आय एग्री वॉट ही तेणें कितें सांगिल्लें तें, पूण तेगेले तितू रॉंग आहा. 40 फुटां वयर बोटी आहाय जाल्यार थिंग ही रूल आहा त्यो उमक्यो नॉटिकल मायल भायर वचप. ही काल हांवें बोट दाखयली ती आख्खी दाखयल्या ती मोर दॅन 40 फूट आहा. प्लस ती आमगे 1.5 किलोमिटरा माता. ओके. 1.5 किलोमिटरा माल जाल्यार आमगेले गोंयचे नॉर्थ टू साऊथ सुमार 2.5 लाख ट्रेडिशनल फिशरमॅनांगे फॅमिली कितको पोट बोतली तूं सांग. आमगे गोंयकारांना टॉलर मारले न्ही आम प्रॉब्लेम कोनाय. पूण हे भायले माल जाला आम कितको जियेतले बाबा. आमगे मोटोर इज 9.9 हॉर्स पावर सारको स्लो आनी तेंगेलो 750 हॉर्स पावर. ओके. आम तेंचे बरे सारके येदेच तूं चल मरे तो टेरो वयर वयता कितू त्रास पडाय रे आम ती सुवय जाले घोडो मान वयर सारके. सो तुमी चोय बाबा आम पोट कितको करू ना. पयले जर असली जर स्थिती आहा, असली परिस्थिती आहा जाल्यार तूं ते आमगेले रोहन कावंट्याक तेके तो बरो आनी जे ते कनेक्ट व्हिडियो आनीक व्हायरल जाला तेच कितें. सर तो रोहन कावंटी हांव बरें म्हणपा बरें म्हळ्या आनी लव यू म्हणा कित्या म्हणा तितू रिजन आहा. रोहन कावंटीन आमकां वर्ल्ड टुरिजम डेया शेतकारां, वॉटर स्पोर्ट्सकारां, गेस्ट हाऊस ओनरां आनी रेंट हे रे कितें म्हणटाय तेका कोको हट्स ते 4 आनी आनेक हे हेल्थ आयुर्वेदीक हेल्थ सेंटर हे 5 जाणां आमकां तेणे पणजे एक कॉन्फरन्स हॉला आपोवन वयले सुमार 100 लोक आपोवन वयले आनी तेणे पयली आमगे वर्ल्ड टुरिजम डेया मॅसेज दिली. आपण आज सोन आमचे गोंयचे ट्रेडिशनल गोंयचे बिझनेसमॅन आहाय त्याचे वाटेर येवपाना बरे भाशेन आपण तेंक धंदो करून दितलो. वाटेर येवपा म्हळ्यार तेंक मरे जायते दिल्ली, बेंगलोर, पुना म्हणटाय ते कॉन्ट्रॅक्ट घेवपाक सोदताय लायक हाव दॅट टॅक्सी कॅब तेसो येता आनी तेंची तकली इराक जाताय. सो तेंच्याय मनाक कितें कितें आवडलें
तेणे आमकां क्लियर काट ते दीस गुड न्यूज दिलो आपण तुमची मिसगोत येवपाना. ओके हा. सो आमी वॉटर स्पोर्ट वाले, गेस्ट हाऊस वाले आणि शेक वाले आमचे काळी धादूश जाले. ओके हा. आता तूं म्हाका सांग आमगे सीजन 3 म्हयने ना 6 म्हयने आम जोडाई इतुले आणि तेय तूं दुसरे मनीस येयले जाल्यार आमची तकली बेजार आसता. ते दीस तेणे आमकां रिलॅक्सेशन दिले आणि सगळे हॅपी जाले. तूं जाणा गोंयकार सगळे डिपार्टमेंटाक. सो तेदोडा म्हाका ते उतर आय लव यू म्हणपा पडे कित्याक तेणे आमगे पोट दिले. तेदोड आमगे थोडे 2% इशे मनीस आसताय ते कॉमेंट मारप एक बीजेपीगे तिकेट मेळटली वो बीजेपीगे मनीस. अरे बाबा हांव पॉलिटिशियन आहा, म्हाका बीजेपी तिकेट जायी नाजाल्यार हांवें तुमकां केन्ना सांगिलां हांव इलेक्शनां बसतो म्हणून. आम गेल त्या वर्सा वेंजी निवडून हाड मरे आणि वेंजी निवडून कोणे हाडा देवान हाडा आणि गोंयच्या लोकांक बाळाले लोकांक हाडा. कित्या हाडा तेंका रिजन आसोता पात्र. आयक वेंजीन मरे म्हाका फोन मारलो हांव वेंजी वळखना वेंजी म्हाका वळखना. आपण्या म्हणूंक लागलो तुगेले बरे मनशान नंबर दिला. आपण्या 3 जाण भुरगे जाय कोविडा टायमा. हांवें म्हणलो बाबा हांव कोविडा सारको भिता पूण ते रोपुसा हांव तेका मेळो येयलो भिवन. हांव फातोड्डा रावतालो मावोड्यार कोविडा भिवन रे. सो फातोड्डा हॉस्पिटलाको हांवें वेंजी आपोवन हाडलो. थिंग हांव उलयलें आपण्या म्हणूंक लागलो लोकांक सिलिंडर दिवपा, गॅस ऑक्सिजना गॅस दिवपा आणि तांदूळ ऑयल मागीर अशें करून टोमाटां पियाव दिवपा मनीस जाय. हांवें मुगे फ्रेंडा उलो मारलो बाबा यो आय ह्यो मुगेले बाणालेचे दोग जावं फ्रेंड कितें म्हणटाय आपूण येना वेंजी बरें तेका जाय जाल्यार आपणा बरें येयली. आम म्हळें सोडी आम काळें हें काम केलें. आज वेंजी सीएमागे तें जेवण येयलें जाल्यार हांव नोको, प्रायम मिनिस्टरागे तें जेवण येयलें जावं नोको. मागीर तो तेंगे हे आहा तो हिंगा हिंग रे दिल्ली केजरीवालान दिलें जावं नोको. पूण तेणे ते जातीन आमकां लोकांक हाडिल्लें बाणालेचे आनी फुग्या दिलें. तोळ्यांनी हे बेड टायमार 200 रुपयांनी येसो पार्सल लोकांक ऐकिली पयशे हाडलो मनशांनी. तेणे फुक्या दिले तेका लागून देवान ध्यान दिलें आनी तो जिखोन येयलो. कळ्ळें तुका. जो मनीस पॉलिटिशियना बसत तो सगळे पयशे हाडून येनाय पात्र. थोडे बरें काम करत जाल्यार तेका लोक. पण तूं आपूण पॉलिटिशियन न्ही म्हणटा. हांव न्हीच. तूं न्ही म्हणटा बरें आहा पूण तूं म्हणटा विजय आपल्यागे हिरो. अरे विजय मागीर रोहन आपल्यागे हिरो. रोहन आय लव यू म्हणटा. मागीर तो आमगेलो सीएम हिरो म्हणटा. तुगे जर तूं पॉलिटिक्सा कांय पडना जाल्यार हें कित्याक पडटा तुका. तूं तुका नुस्तें मारून वगैरे राव मरे. चोय मुकोय नुस्तें मान ओगो राव म्हळ्यार आमगे प्रॉब्लेम आसताय. केसो प्रॉब्लेम आहा ह्यो भायल्यो बोटीन आमगे नुस्तें माताय. सो हें हांवें ऑलरेडी कितू वर्सांच आमगेले फिशरी मिनिस्टरा सांगिल्ले तेजे बरे लोक पांय पळो तो आयकना. मागीर ते कोणा बरयच्या पळो तेगे पांय कोण सीएम. आम सीएमा बरे गेले. आतां गोंयचो राजा म्हणजे गोंयचो मेन मनीस सीएम. आमी आतां सीएमा बरे वचना आनी कोणा बरें काम करूं पळय ते पॉलिटिक्स जाले तेंक निवडून हाडले कोणें गोंयच्या लोकांक गोंयचें काम करपाक. सो हितू प्रॉब्लेम कितें आहा. सीएमानूय काम केलें आमगेलें रोहनूय केलें विजयानूय केलें. सो हें काम केलें जाल्यार हितू प्रॉब्लेम कितें आहा तूं सांग. पयले तुगे आतां मातशें पॉलिटिक्स कुशीन दवरया. पॉलिटिक्स तूं म्हणटा म्हणटा लोक म्हणटा आस म्हणटा तें बरें आहा सगळें. म्हाका एक सांग आतां ती पयर तुगे बोटीचेर मोहम्मद कैफ तेगे बायल्यान चेडूं येयलें आनी तेजे पयलीं तुगेलो आमगेलो हो आयल्लो कोण तो आमगेलो तुगे तेंडुलकर सचिन तेंडुलकर येयलो आनी कितले जाण आयले. म्हाका एक सांग ते तुज्या बऱ्या कितें येता तर पात्रांव ती म्हाका खबर ना. आमी बेनावली ताज एक्झॉटिकाळे वॉटर स्पोर्ट करताय. ओके. आमी एक सेलिब्रिटी म्हूण चिंतनाय फ्रॉम ग्राउंड तुका लोक सेलिब्रिटी म्हणपाक लागले. आमी ग्राउंड टू अर्थ सगळ्यांक एक नदरेन सर्वीस दिताय. तो मुंज बरे तेगे चेडवा 7 वर्सां चेडवा घेवन क्रिकेटर जेटस्की मारून येयलो. आफ्टर सनसेट जालो म्हणटो काळूच जाता. हांवें म्हळें आमगेलो आतां वॉटर स्पोर्ट बंद. बट तुका जाय जाल्यार हांव तूं एक इंडिये सेलिब्रेटींग आमी नुस्त्या चोयलें मरे तुका आमच्या बारा फिशिंगा वताय. तुका तर उमेद आयल्या 7:30 सनसेट टायमा आमी तेका फिशिंगे वयलो. तेका तेगे बायले तेगे चेडवा तेमी एक और आमची बरे काळका नुस्त्या माल त्या चोवन ती लायफा हितू हॅपी जाली. आनी ते म्हाका सांगिल्लें वी हॅड
बेस्ट टायम इन आवर होल लायफ म्हणून. ओके. सो हे आम कित्याक करूंक पडटा, हे एक व्हड मनीस इंडिये जिखोवन हाडले, हे मनशां आमी सर्वीस दिवपा जाय. ती सर्वीस चोवन आखे वर्ल्डा लोक चोयता, तो लोक आमगे गोंय येता, टुरिजमूय वाडटा आनी गोंयकारांकूय नांव मेळटा. हें आमगेलें गोंयकारांगे काम. तो एक तुजे कोतान तूं एक एम्बेसिडर ऑफ दीस टुरिजम. एम्बेसिडर म्हूण हांव म्हणा, लोक म्हणटली पात्रांव. आनी कितें तुगे अशें कोण आहा म्हणल्यार अशे सेलिब्रिटीज आनी खंयचोय उगडो आसा अशें करून तुजे मारे सद्या काल ते मनशाक कळटा. हय ना ते मागीर सेलिब्रिटी रे आमगे सचिन तेंडुलकराक कळ्ळा, अमिताभ बच्चन, मागीर धोनी, मागीर प्रियंका चोप्रा, मागीर आमगे तेंडुलकराक हे गेलो अमिताभ बच्चनागे सून ऐश्वर्या राय, हय तेगे घोव, मागीर ऋतिक रोशन, ते सगळे एक्टर म्हाका नांव येना. मागीर आमगेलो हो प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंग्लंडा बायल मनीस सगळे आमी हातीन हेडयले वॉटर स्पोर्ट्साचे. ओके. आनी आतां म्हाका सांगात पोरची गजाल तुगे ती आतां रशियन तो तुवें एकल्याक रेस्क्यू केलो ते थिंगा आनी कोण लायफ गार्ड बी तसले कोण नासले, कितें जालें त्या दिसा कितें जालें एक्झॅक्टली? पात्रांव हांव मरे जेट्सकी मुगे भुरगो जेट्सकी मारूंक गेल्लो, ताका सांगिल्लें हांव मात म्हणून. हांव जेट्सकी घेवन 3 जाण चेडवां आसलोलीं, आय थिंक दे आर फ्रॉम बॉम्बे, आनी तेंगे माय पाय आसलोलो. ताका हांव जेट्सकी हांव घेवन मातालो. दुसरे चेडवा मात त्या दोणा तो फॉरेनरा बायल हेल्प हेल्प माय हजबंड इज हे रे बुड्डालो बुड्डोत म्हणून. हांवें ते जेट्सकी मात आसतना ताका चोयलो, ते चेडवा वयर रोंदोलें आनी आय वील टेक यू लेटर. आनी बेगीन मुगे भुरग्याक घेवन ते गेस्टा साल्वा केलो. ही इज +60 आनी तो मातशें जाणटो आनी ताका ब्रिथींग प्रॉब्लेम जावपाक लागले. बेगीन आमी ताका दोलो जेट्सकीचे घायलो वयर काड. लायफ गार्ड आसलो थिंगा पूण तेणें तो चोवना, पूण लायफ गार्डाक जेट्सकी काय आसना. सो आय एम ओनली वन कॅन सेव हिम क्विक एज पॉसिबल. एन ते आमगेलें काम गोंयकारालें तूं जाणा. सो नुस्तेकारान एक ट्युरिस्टा साल्वा करप म्हळ्यार व्हडली गजाल, कित्याक आमी फॉरेनरांचे पोट बोताय आनी हे बिगिनींग ऑफ द सीजन आनी एक तर कितें जालो जाल्यार आमगे गोंयचें नांव पेडीर जायत म्हूण आमी ताका 100% दिन ताका आमी साल्वा केला. हांवें व्हडलीशी मिलाग्री केलो ना. ना पूण आनी एक सद्या आतां एक तुजे फाटल्यान तुगे तो इन्सिडंट जाता की तुगे व्हायरल जाता की आतां काँग्रेसीन हें केलां की हेजे वयल्यान कळटा म्हूण आमगेले जी बीच सेफ्टी हे आहा सगळी आसा ती सारकी चलना. हे आतां म्हणटा कित्याक थिंगा लायफ गार्ड नासलो, तुका वचपा पडलें, हे वचपा पडलें. आसा थिंगा सारकी सेफ्टी कितें आहा? सर चोय आतां कितको उलोवया, थिंगा लायफ गार्ड आसलोले. आतां लायफ गार्ड तूं म्हणटा तितून जेट्सकी ना हे ना ते ना. लायफ गार्डांक थिंग जेट्सकी आसना आनी तो जाणटो तूं जाणा जाणट्या जापू उदकां हाटा चड येता आनी तो पोवन वयता म्हळ्यार ही कॅन बी डाय. ओके. सो मुकोळे रायट टायमा आय वॉज रेडी ऑन युअर मार्क देर. सो मुज्या न्ही म्हणूंक जायना तेंगे सर्वीस बरी ना हेंगे सर्वीस बरी ना म्हणून. जे टायमा मुगे काम कितें दुसऱ्या जात तितू बेगीन सर्व करपाचें आनी मागीर क्रिटिसायज करपाचें तें काम हांवें केलां. बरें ना पूण आसा काय म्हणटा सारकी थिंगा सगळे आमगे आतां तुका सांगलें मरे तेका जेट्सकी ना आनी तो लायफ गार्ड आसलोलो पूण तेणें चोवना, तो आमकां तेका आसलोलो. ओके बरें. आतां तूं म्हणटा तशें आतांच आमगेलो सिजन स्टार्ट जाला आनी लास्ट इयर सिजन तुमचे खातीर सामको म्हणल्यार सामको सगळ्याक काय वर्स्ट सिजन आसलो जाल्यार लास्ट सिजन आसतलो. इवन इंडियन ट्युरिस्ट उणे येयल्ले. सो आतां हो न्यू सिजन स्टार्ट जाता तेन्ना तुका कितें दिसता? विल बी एवरी डे विल बी द गूड डे फॉर यू काय कितें? सी सिजना लागून हांव एवरी डे इज अ गूड डे आहा ती म्हटलोच. इट्स कॅन बी बॅड सिजन, इट्स कॅन बी गूड सिजन. वाय आय से एवरी डे इज गूड डे ते हांवें तुका लास्ट इयर सांगिलां, लास्ट टायम सांगिलां. कित्याक देवान म्हाका बरी भलायक दिल्या, बरी फॅमिली दिल्या, बरें खावपा जेवपा दिला. नॉट बिकॉज आय अर्न मनी और नॉट, दॅट इज सेपरेट. आतां मरे पात्रांव गोंयचे मुगे भाशेन हांव कित्याक हांव ट्युरिजमाकूय आसताय आनी आमी दर्या कडेन आसताय. सिजन देवत वयता ट्युरिजम. आतां तें वयर चोडपाचें तें आमचें सोले
गोंयकारांक आहा तांकां बरी सर्वीस दिन हाडपाची आनी पयर तुमगे दसरा जाला हेज पयलीं दसरा आमी सारके शेकवाले वॉटर स्पोर्ट्सवाले बिजी आसताले आमगे सिजन पयलीं जाता ते भाशेन जावना सो ते प्रमाणे माटकोटा आमगेलें सिजन डावन जायत वयता चोळपाक आमी बरी कापोस्ताद करून दाखोवपा जाय टुरिजम वयर काडून दाखोवपा जाय लायक एग्जाम्पल एसो सेलिब्रिटी बी येताय ताका बरी सर्वीस दिली वायरल जालो सगलो लोक चोयता आमी गोंया हें जावपाचें काम जावपाक जाय ना पूण एक आतां तुका लास्ट क्वेश्चन करून मरे आमी आमगेलो आमगे उलयत आमगे भासाभास बंद करया लास्ट सिजन आनी हें जावपा कारण मोपा स्टार्ट जाला म्हण तुमचें कितें इफेक्ट जाला मोपा एअरपोर्ट जालो म्हूण आमकां सावथा सारको डावन बिजनस बिकॉज नॉर्था भरपूर बीच आमल्या भाशेनूय आहाय क्रावडेड आसो आनी नायट लायफ नायट लायफ नॉर्था लोक कित्या वयता एअरपोर्टासो बोगले एअरपोर्टासो बिची बोगले सगळें बोगले थिंग सगळें आहा इतू पयस कित्या येतले 2 वरां वाटेन तेका लागून आमगेले जायते बिजनस देंवला फ्लायटान कितू वरां येवपा पडाय मागीर हांगो 2.5 वरां ते प्रमाणे आमकां सावथा सारकें लॉस जालो सो आतां हितूंतल्यान भायर कशें येवप तूं म्हण तुजें हितूंतल्यान भायर वचपाचें फ्लायट आहाय त्यो दोनी डिवायड करपाच्यो सारके 50-50 आमी आयकिलां त्यो फ्लायट सगळ्यो थिंगा वताय म्हणून तो कोण तो एक दिल ग्रावंड तो रे कोल गेल ते नांव अंबानी अडानी दिल म्हूण ते सगळे फ्लायट थिंगा वताय सो आज तरी एक मनशा पोटा लागून आमगेलो गोंय लोक कितू आहा बाबा 20 लाखा पोट माताय दॅट इज नॉट फेअर ओके सो आतां तुगे सावथाक लास्ट क्वेश्चन हांवें बंद करया आमी सावथाक आतां जर टुरिजम परत पयलीं भशेन जावपाक जाय जाल्यार एक्झॅक्टली कितें करपाक जाय गव्हर्मेंटान कितें करपाक जाय लोकांनी कितें करपाक जाय लोकांनी सर्वीस बरी दिवपाची ट्युरिस्टांक गव्हर्मेंटान आमगेले ट्रेडिशनल लोकांक हेल्प करपाचें काल CMान स्टेटमेंट केला आपण गोंयकारांक नंबर फर्स्ट बरी सर्वीस दितलो भायल्या मनशांक कुशीन काडप तुवें तें चोयलां सो तें करपाची गरज आनी दुसरी गरज बरे ट्युरिजम मिनिस्टरान गोंय हाडप ओके ताका विजा एरायवल करप विजा रेट उंच करप आनी तांकां मागीर हुंच्यानू मागीर चार्ज सुबेज काडूंक जाता न्ही जेवणाचे सोऱ्याचे चॉकलेटीचे तेश काडप विजा पयशे खूब पाटी तांकां चोड दिसताय ताका लागून मुगे कितें विजा एरायवल करप पयशे उणी करप जापकून तांकां विजा करप तेन्ना ट्युरिस्ट चोड येतलो ओके सो हो आमगे आसलो पेले कडेन उलयता एक कळ्ळें की तुमकां दिसता की पेले म्हणटा सारको आपल्या काळजांतल्यान उलोवपी मनीस आनीक ताका लागूनच सगळे म्हाका दिसता तुगे एक ते व्हिडियो आहाय चोवनू म्हाका दिसता तुका ते सेलिब्रिटी तुका मेळपा येता आसता थिंगा सो हाजेर आमी आमची भासाभास बंद करतात पेले देव बरें कर तुका आनी तुज्या हातांतल्यान अशीच आनीक सर्वीस जावं तूं म्हणटा तशें आमगेले गोंयचें नांव सगळ्या पावपा खातीर तुजें आसलो तूं एक पेले जाला आनी एक 4-5 पेले जावन ते आमगे गोंयचें नांव सगळ्याक फाकारचें इतलेंच मागता आनी आमी आमगेले भासाभास बंद करतात देव बरें करूं थँक्यू सर आनी आमगेले सगळे पळोवपी आहात तांकां देव बरें करूं पळयत रावात गोमंतक TV आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात फकत राजकीय न्हय सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्श तुमचे खातीर आम्ही लढटात गोंया खातीर आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक TV आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात फकत राजकीय न्हय सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो
आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार. हांव गौरीश परब आमोणकर. लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांतली हेडलायन्स. कुडचिरेकार परतून देंवले रस्त्यार. गावात नका कोयर प्रकल्प. कुडचिरेकार आपल्या मागणेचेर ठाम. थियेच्या लोकांनी खासगी विद्यापीठाक केलो विरोध. विद्यापीठा आड ग्रामसभेत एकमतान थाराव पास.
गोयच्या विद्यार्थ्यांच्या अभ्यासक्रमात येतली कोंकणीची नवी उतरावळ राज्यभास संचालनालय तशेंच विज्ञानीक आणि तांत्रिक शब्दावळ आयोगाच्या जोडपालवान सुरू आसा काम. राज्यभास संचालनालयाच्या संचालकाची माहिती. हरवळे पंचायत वेंचणुकेक दनपार मेरेन 56.54% मतदान. 4 प्रभागां खातीर 12 उमेदवार रिंगणात. गोयचो मुख्य सचिव पुनीत कुमार गोयल हांची दिल्ली बदली. जमीन रुपांतरण प्रकरणात गोयल सांपडिल्लो वादात. पोर्तुगीज कालीन घरां आशिल्ले फोंतेनास वाठारांत पर्यटकांचो जाता उपद्रव. थळाव्यांचो आरोप. पर्यटकांची मनमानी शांतताय भंग करची न्हय. सरकारान बेगोबेग काडचो उपाय. तिडकल्ल्या थळाव्यांची मागणी. आनी आतां खबरो विस्तारांत. गोयच्या विद्यार्थ्यांक रोखडीच कोंकणीची नवी उतरावळ वाचपाक आनी अभ्यास करपाक मेळटली. कोंकणी भाशेंत नवी उतरावळ तयार करपाचें काम चालू आसा. गोंय राज्यभास संचालनालय तशेंच वैज्ञानीक आनी तांत्रिक शब्दावळ आयोगाच्या जोडपालवान हें काम सुरू आसा. ही शब्दावळ फुडाराक अभ्यासक्रमांत आनी पुस्तकांत आस्पावन घेतले अशी माहिती राज्यभास संचालनालयाचो संचालक प्रशांत शिरोडकारान दिली. गोयच्या विद्यार्थ्यांक रोखडीच नव्या कोंकणीच्या नव्या उतरावळीची वळख जातली. राज्यभास संचालनालय आणि तांत्रिक शब्दावळ आयोगान हे काम हातीन घेतला. यहाँ पे हम भाषा संचालनालय गोवा के साथ हमने कार्य किया है. हमने लगभग पिछले साल से हमारे बीच में जो है हम करस्पॉन्डेंस होना शुरू हुआ था, जिसमें हमें पता चला कि जो कोंकणी भाषा के लिए कार्य कर रहा है भाषा संचालनालय, तो वो बहुत ही उत्सुक थे कि कोंकणी भाषा में जो टर्मिनोलॉजी बन रही है, जो शब्दावली बन रही है, उसको कैसे बढ़ाएं. तो हमें भी जैसा कि आप जानते हैं कि 1961 में CSTT की स्थापना हुई थी. तब से हम ही अधिकृत ऑर्गेनाइजेशन है कि जो शब्दावली निर्माण करे साइंटिफिक एंड टेक्निकल टर्म्स का. तो तब से हम कार्य तो कर रहे हैं, लेकिन हमारे आयोग जो है वो नई दिल्ली में स्थित है और वहाँ स्थित होकर हमने हिंदी में तो बहुत सारे शब्दावली बनाई है, लेकिन हमारे वर्तमान जो अध्यक्ष महोदय हैं प्रोफेसर गिरीश नाथ झा, उन्होंने ये देखा कि अन्य भाषाओं में भी हमारी शब्दावली का वृद्धि होना चाहिए. उन्होंने डिजिटल जो फॉर्म है वो हमारे CSTT में लाए हैं. उन्होंने शब्द पोर्टल बनाया है शब्द.education.gov.in. तो इसमें हमारे जितने भी पब्लिकेशंस हैं, हमारे शब्दावली है, उसको डिजिटल प्रारूप में लाया. जब डिजिटल फॉर्म में आया तो हम एक बार हम देख पाए कि किन भाषाओं में शब्दावली का निर्माण हुआ है. उस ग्राफ में जब हम देखें तो हिंदी की स्तर बहुत ऊंचा है, जबकि अन्य भारतीय भाषाओं की स्तर बहुत नीचे है. तब से हमने बाहर जाके हम कार्य करना शुरू किया है और वैसे ही हमें DOL से भी हमें पत्र मिला, तो हम बहुत उत्सुक थे कि किस तरह से DOL के साथ काम करें और कोंकणी में हम वृद्धि लाएं. तो पहले DOL के साथ काम करने से पहले हमारे शब्दावली आयोग ने 4 से 5 कोंकणी के शब्दावली बनाए थे. DOL के साथ जब हम करेस्पॉन्डेंस में आए, उसके बाद से अगर हम देखें तो 8 से 9 अभी हम प्रक्रियाधीन है. हमारी शब्दावली केमिस्ट्री में है, मास कम्युनिकेशन में है और हमारी शिक्षार्थी की सीरीज़ है. सुप्रीम कोर्ट के एक ऑर्डर के अनुसार जो भी शब्दावली निर्माण का कार्य कर रहा है NCERT या SCERT, उसमें वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग के जो तकनीकी टर्म्स है शब्दावली है, उसी का प्रयोग होना जरूरी है. कोंकणीची नवी उतरावळ येतली ती इंग्लिश आणि हिंदी डिक्शनरींतल्यान. ह्या 2 डिक्शनरींचो आधार घेवन कोंकणीत नवी उतरावळ हाडटले. ही उतरावळ तयार करतना राज्यातल्या दर एका विशयाच्या तज्ञ व्यक्तींची मजत घेतले. केंद्रांतल्यान येवपी निर्देशकांच्या मार्गदर्शनाखाला हे विशींच्यो कार्यशाळा जातात आणि ते खातीर लागपी सगळो खर्च केंद्र सरकार करता, अशें राज्यभास संचालनालयाचो संचालक प्रशांत शिरोडकर हांणी सांगलें. गोंय राज्यभाषा संचालनालय CSTT म्हणल्यार कमिशन फॉर सायंटिफीक एंड टेक्निकल टर्मिनोलॉजी हांची जोड पालवान कार्यशाळा घेता आनी ह्या कार्यशाळेन विविध विशयांचेर शब्दावली तयार करपा खातीर आमी आमचे जे मान्य जे स्कॉलर आसता विविध विशयान तांकां हांगा आपोवन तांचे पालव घेवन तांचो आमी ह्यो शब्द तयार करतात. ह्यो शब्द जे ते आसा ते सेंट्रल जे CSTT आसा पळय ते तांणी तयार केल्ले आसता ते तांचा एक एक शब्द जो आसा पळय ताका आमी पर्यायी कोंकणी शब्द आमी तयार करतात. पहिली कार्यशाळा 28 ऑगस्ट ते 3 सप्टेंबर पर्यंत जाली
त्या कार्यशाळेन आमी जर्नलिझम अँड मास कम्युनिकेशन, केमिस्ट्री आनीक लर्नर्स ग्लोसरी ती 1 ते 4 पर्यंत जे हे आसा आमची यत्ता आसा तातूंत मॅथ्स, कंप्युटर सायन्स आनी एनवायरमेंटल स्टडी हांचेर आमी शब्दावली तयार केली. आनी ताजे नंतर आतां प्रेझेंटली आमी आतां 14 ऑक्टोबर ते 18 ऑक्टोबर आमची दुसरी कार्यशाळा चालू आसा. आनी त्या हातून आमचे जे सब्जेक्ट आसा ते एग्रीकल्चर एंड झुलॉजी आनीक दुसरे लर्नर्स ग्लोसरीन आमी जे 6वी आनी 7वी यत्तेक आसा तातूंत आमी मॅथ्स, कंप्युटर सायन्स आनी एनवायरमेंटल स्टडीज एनवायरमेंटल सायन्स ह्या सब्जेक्टाचेर आमी कार्यशाळा आमची आतां चालू आसा. ही जी कार्यशाळा जेन्ना आमी थारायतात तेन्ना आमचे CSTचे जे रिप्रेझेंटेटीव जे आसता पळय ते हांगा आयिल्ले आसता. ते असिस्टंट डायरेक्टर तांचे ह्या पदाचेर आसा आनी प्रत्येक सब्जेक्टाक ते एक तांचो असिस्टंट डायरेक्टर आयिल्लो आसता. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान विनायक सामंत. मांडवी पुलाचेर आयतारा फांतोडेचेर 4:30 सुमार कार आनी दुचाकी मदीं अपघात जालो. ह्या अपघातात दुचाकी चालक गंभीर जखमी जाल्ल्यान ताचेर हॉस्पिटलांत उपचार चालू आसा. दुचाकी चालक दुसऱ्या गाडयांक ओव्हरटेक करतना हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा. आयज सकाळी 4:30 वरांचेर मांडवी पुलार एक भीषण असो अपघात जालो आनी हांगा एक 2 व्हिलर आनी एक 4 व्हिलर तेंचे एक्सिडेंट जालो. आनी जे फोटो पळयले आमी त्या फोटोवान अशें कळटा की खूब स्पिडीन आशिल्ल्यो दोनी गाडी आनीक हो अपघात घडलो. जाल्यार जो रायडर आसा, जो दुचाकी चलोवपी जो रायडर आसा तेका खूब सिरियसली इंजर्ड आसा तो आनीक तेका हॉस्पिटलान सद्याक एडमीट केल्लो आसा. आनी फुडलो जो तपास आसा तो पुलीस करतात. अश्योच बातम्यो पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. गोयचे मुख्य सचिव पुनीत कुमार गोयल हांची दिल्ली बदली केल्या. जमीन रुपांतरण प्रकरणात ते वादात सापडिल्ले, ताका लागून तांची गोंयच्यान दिल्ली बदली केल्या. आतां तांची ST आयोगाच्या सचिव पदाचेर नेमणूक जाल्या. गोयचो चीफ सेक्रेटरी पुनीत कुमार गोयल हेची आज ट्रान्सफर जाल्ली आसा आनी तेका सेक्रेटरी ऑफ नॅशनल कमिशन ST हितून तेजी ट्रान्सफर केल्ली आसा. पुनीत कुमार गोयल हो एक IAS ऑफिसर जो गोयचो चीफ सेक्रेटरी आशिल्लो आनी तेजे विरोधान फाटले म्हयन्याक खूब मोठे अशें आंदोलन जाल्लें आनीक तेजें नांव एक जमीन रुपांतराचे तेजेर आरोप येतालो. आनीक ह्या बाबतीन काँग्रेस पक्षान तशेंच बाकीचे विरोधी जे एक्टिविस्ट आसा तेणी मोठे अशें आंदोलन केल्लें की हेणें आल्दोना एक जमीन घेवन तेजें रुपांतर केलो म्हणून. आयज तेजी ट्रान्सफर येयल्ली आसा आनीक तेका सेक्रेटरी केल्लो आसा नॅशनल कमिशन ऑफ STचो. अश्योच बातम्यो पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. पोर्तुगीज पद्धतीची जुनी घरां आशिल्ले फॉन्तेनन्स ह्या वाठारांत पर्यटक उपद्रव करतात म्हणून तिडकल्ल्या थळाव्यांचो आरोप आसा. फकत देशांतलेच न्हय तर आंतरराष्ट्रीय पर्यटक लेगीत ह्या सुवातेचेर भेट दितात. ह्या पर्यटकांक लागून आमची शांतताय भंग जाता म्हणून थळाव्यांचो आरोप आसा. पळोवया पुराय बातमी. फॉन्तेनास पोर्तुगीज पद्धतीच्या पोरण्या घरांचो गोंयचो एक फामाद पर्यटन वाठार. हाका गोंयचो लॅतीन क्वार्टर अशेंय म्हणटात. जगभरातले पर्यटक फॉन्तेनासाची रंगबिरंगी सोबीतकाय पळोवपाक येतात. पूण फाटल्या कांय दिसांनी फॉन्तेनास घडपी घडणुको पळयल्यो जाल्यार पर्यटकांक फॉन्तेनास येतना 10 वेळा तरी विचार करचो पडटलो. ताका कारणूय तशेंच आसा. 2 दिसां पयलीं फॉन्तेनास वाठारांत रंगीबिरंगी घरां सामकार उबे रावन फोटो काडपी कांय पर्यटकांचेर थंयच्या थळाव्यान हल्लो केलो. हालीं तेंपार फॉन्तेनास वाठारांत पर्यटक आनी थळाव्यां मदीं बरीच कोफुसांवां पळोवपाक मेळटात. थळाव्यांच्या कोतान पर्यटक हांगा येवन तांची शांतीकाय भंग करतात. तशेंच खंय जर भायर सरतले जाल्यार सदांच थंय ट्रॅफिक जॅम म्हणून थळावे तिडक उक्तायतात. जाका लागून थळाव्यांचे आनी पर्यटकांचे तोंडाक तोंड जाता आनी उपरांत ते चडार पडटा. भोंवपाक येवपी पर्यटकांक जर अशें बेजार जावन तांचेर तिडक काडून धाडले जाल्यार हाचो वायट परिणाम गोंयच्या पर्यटनाचेर जावपाची शक्यताय आसा. थळाव्यांक त्रास जायनासतना आनी पर्यटकांकूय फॉन्तेनास येवन गोंयची सोबीतकाय पळोवपाची संद मेळची हे खातीर सरकारान हाचेर उपाय येवजण काडपाक जाय.
ह्याच फाटभुंयेर थळावो आमदार बाबूश मोन्सेरात हांणी शेनवारा थळाव्यांक भेट दिवन हाचेर उपाय येवजण काडपाचें उतर दिलां. सो आयज मिनिस्टर येवन गेलो, ताणें पळयलां. सो कितें सांगलां? So Lorraine has told the minister, please, you are the enemy of this. We are suffering. There is signboards, no motor zone. Okay, cars can pass, no. But they park. No. Who's going to enforce it? We can enforce it. You come in front of Joseph, if you go now, you see the whole thing by that. Rent a bike. Tourists come. Boats are there, no entry. Tourists get it. Is that correct? You are not only endangering your life, you are endangering somebody else's life also. You are parking there where you are not allowed to park. But if the police had come and fined them in a heavy fine, 1 month you do that and they will stop. I'm not saying forever. This police also has got their limitations. They don't have enough manpower. They are trying to do their best within their limited. But there has to come a solution. This is what we have told the enemy. So अनेक finding that solution. एवरी डे डिफरंट लोक येतात. Yes. सो एवरी डे तांकां सांगप आनी एवरी डे तुमी हें करून नाका म्हणप तें खंय तरी एक हें जातलें अशें दिसना. So what are we happening? Are we the policing force? Tell us. And they will become vigilante. They're not the policing force. Give us, but he himself is not, cannot guarantee that the police will be there for us. We are asking, we are requesting the authorities to give us a police force, to supervise. They are standing in the middle of the road, they are dancing in the middle of the road. Kide korta? This has to end. This is a residential area, boss. This is a residential area. This is not your tourism place. These are not monuments. And why they come? Because internet. Who has put in internet? The government has the power to bring it up. Why is the government not doing it? The same tourism minister is the IT minister. He has the capability to do it. They are requesting him. I'm requesting through you to him. Please do it. Do not feature our area as a tourist. I'm requesting the minister. तुम्ही जाणात आसतले हांगा फॉन्टेनीस हांगा गोंयचो लॅटीन क्वार्टर म्हणटा एक कलरफूल अशी एरिया आनी हांगा येतकीर एक सारको एंटीक गोवा आनी एक गोंयकारपणाचो हांगा एक फील येता. पूण हांगा आमी फाटल्या दिसांनी पळयलें 2-3 दीस पयलीं पळयलें की हांगा कांय ट्युरिस्ट आनी जे लोकल्स आसा तेंचे मदीं एक वाद जालो मागीर त्या वादाचेर आमी हांगा जो कोण लोकल आशिल्लो तितून ताका मेळपाक गेले आनी कित्याक लागून हो वाद जालो हेचेर आमी सगळी विचारपूस केली जाल्यार हितून आमकां अशें कळोन येयलें की जे हांगा लोकल्स आसात तांकां हांगा पीस असो मेळना. म्हणजे हांगा ती शांतीताय जी जाय आशिल्ली तांकां ती हांगा मेळना. म्हणजे हांगा ट्युरिस्ट येतात, ट्युरिस्ट येवन रोड ब्लॉक करतात, रोड ब्लॉक करून हांगा तांकां खूब अशे त्रास जातात, खूब त्रास जातात. तेंची वॉलाचेर पांय दवरून तेंचे गाडयेचेर पांय दवरून किंवा गाडयेचेर तेंचे पार्क केल्ले गाडयांचेर उबी रावन फोटोज काडटात. हांगा ते अशें म्हणटात की सोशल मिडियाक लागून जे ट्युरिस्ट येतात ते ट्युरिस्ट हांगा चड येतात आनीक हांगा ट्युरिस्टांक लागून खूब असो त्रास जाता. तसले लोकांक गोंयची बदनामी अशी करपाक नाका पूण तांकां हांगा पीस जाय. सो आतां हेजेर सरकार कितें लक्ष दिता, हेजेर सरकार कितें एक्शन घेता हें सगळें लक्ष दिवपा सारकें आसतलें. आनी तेंचे आयज मिनिस्टर येयल्लो हांगा, मिनिस्टर बाबूश मोन्सेरात येयल्लो, तेंचे कडेन सुद्दां तेणें डिमांड घातलेले आसात. आनीक हांगा तेंचे डिमांड असो आसा की हांगा पेट्रोलिंग जावची आनी हांगा तेंचे ही जी शांतताय आसा गोंयची तेंचे जे रावपाचे जे डेली हांगा सगळे सिनियर सिटीजन आसा तांकां पिसफुली रावपाक मेळचें. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरेश गांवकर, फॉन्टेनिस्टान. कोयर प्रकल्पाक पुराय कुडचिरे गांवचो विरोध कायम आसा. गांवांत कोयर प्रकल्प नाकाच ह्या मागणेचेर ठाम आशिल्ले कुडचिरेचे लोक आयतारा परतून रस्त्यार देवले. गांवचे लोक संघटीत उरचे आनी प्रकल्प जावचो न्हय म्हणून श्री सातेरी देवी सयत 12 जण देवाक लेगीत सांगणें घातले.
कन्स्ट्रक्शन एंड डेब्रीज प्रकल्प उबारतले अशें सरकाराचें म्हणणें. जाल्यार कुडचेरे गांवांतल्या 12 जण देवस्थान वाठारांत सरकारान कोयर वेवस्थापन प्राधिकरणा वतीन प्रकल्प सुरू करपाच्यो हालचाली सुरू केल्यात. 44,000 चौखण मिटर सुवात संपादितय केल्या. हे सुवातेर कन्स्ट्रक्शन एंड डेब्रीज प्रकल्प उबारतले अशें सरकाराचें म्हणणें. जाल्यार सरकार गांवांत कोयर प्रकल्प हाडपाक सोदता असो दावो लोकांनी केला. फाटल्या ऑगस्ट म्हयन्यांत तिडकिल्या लोकांनी रस्त्यार देऊन जमनीच्या सर्वेक्षणाक विरोध केल्लो. पुलिसां वांगडा लोकांची झटापटय जाल्ली. ताचे उपरांत लोकांनी खासा ग्रामसभा आपयल्ली. फाटल्या म्हयन्यांत जाल्ले ग्रामसभेत नियोजीत प्रकल्पा वयल्यान बोवाळूय जाल्लो. आमकां कसलोच प्रकल्प गांवांत नाका अशी भुमिका लोकांनी घेवन ह्या प्रकल्पा विरोधात थाराव पास केल्लो. मजगतीं आयतारा जाणटे नेणटे आनी बायलां मेळून गांवचे लोक परतून रस्त्यार देंवले. गांवांत कोयर प्रकल्प नाका अश्यो घोशणा दीत लोकांनी सातेरी देवी सयत 12 जण देवाक सांगणे घातले. ह्या पठारात कोयर आसा ती जागा ताका 12 नांव काय पडलें तेन्ना पयलीं त्या पयलीं कितली वर्सां प्रायवेट मारलेले आनी ते फुकट जाल्ले न्हू तेन्ना आमच्या लोकांचे जबरदस्ती करी तेन्ना आमच्या जाणट्या आनी पोरजांनी तेंच्या हागायले आनी दुसरे लोक 12 लोक मेल्ले आसा आनी त्या पठाराक 12 जाणांचे नांव पडलेले आसा आनी त्या ठिकाणी आमचें देवस्थान आसा त्या देवस्थानाक कचरा प्रकल्प नाका तो हांगा हद्दभर आनी आमच्या गांवांतल्या पंचायत येता की आमी जे गोंयांत पक्ष आहा कितलींच आहा आमच्या गांवांत तो पक्ष पार्टी आहा तेन्ना आमी सगळे एक जावन हो कचरो भायर टाकपाक बंद करपाक जाय आनी तो बंद करपाक सगळो म्हणून एकजूट रावपाक जाय. कुठलेंय मोठे कश्ट जाले आनी कळलो आमी सगळे लोक थंय जावन ताका ऑपोजीट तो हद्दभर करपाक जाय इतली तुमचे म्हाका आमचे देवस्थानाचेर खंय 12 जाण आयज ही घाणी आमचे हे आसूंक जायना. आयज ही घाण हे आमचो गांव पिड्ड्यार जातलो आनी हे आमचे न्हंयचे पाणी आमी खाता ती घाण ही न्हंयत पावली की सगळे दुशीत जातले आनी रोगराई उत्पन्न जातलो आनी आमच्या लोकांक हे जातले त्रासान पडटले. आयज डॉक्टरा कडेन धांवचे पडटले आनी खंय वयचे पडटले आनी आमचे लोक सारवार जावचे ना आनी हो कायमचो पणजे पर्यंत तो कचरो हांगा उडे जाले आनी आमचे सगळे गांव सगळो पिड्ड्यार जातलो. इतलें जावन म्हाजी भाशण तुमकां कसोच नाका नाका. आमी शिवनाथ महादेव गांवकर आमी आतां ह्या कचऱ्याचो बंदोबस्त करपाक आमचे आतां थंय 12 जाणांक कितलेशे पिडयो जाल्ले आसा तेन्ना 12 जाण आमकां थंय हेंच्यांनी हाडलेले आसा आमी सरवणकार आनी थंय आमचे 12 लोक जोडोन मेल्ले आसा आनी रक्तां पडलेली आसा तेंची तेन्ना ते 12 जाण आमी नांव थेयल्लें आसा. थंय आमकां कचऱ्याची घाण ही नाकाच आनी ही करूंक दिवचें ना अशें आमच्या गांवचो सगळे लोक आमकां सपोर्ट करता आनी त्या सपोर्टार आमी हो कचरो बंद करतले म्हणजे करतले. जेन्ना लोक गांवचे सगळे नागरीक आयज हांगासर ह्या मंदिरात केळबाय बायच्या मंदिरात सगळे जमलेले आसा आनी ही केळबाय सगळे गांवचे अधिकारी आसा. ते अधिकारी जे कोण ती करपाक सोदताय प्रकल्प हो प्रकल्प हे केळबाई मायक सांगून नासतना करता म्हणून केळबाई बायन आमकां सगळ्या गांवच्या लोकांनी जागृती केल्या. कित्याक तर देवाक नाका तर सगळ्या गांवच्या जनतेक नाका. गोमंतक टीव्ही खातीर कुडचिरच्यान तुकाराम सावंत. सांखळे मतदारसंघातल्या हरवळे पंचायतीच्या 4 प्रभागां खातीर मतदान सुरू जाल्लें आसा. दनपार 12 मेरेन 56.54% मतदान जाल्ल्याचें कळटा. 4 प्रभागां खातीर 12 उमेदवार रिंगणात देंवल्यात. मतदानाक लोकांचो बरो प्रतिसाद आशिल्ल्याचें कळटा. मतदाना खातीर हरवळे पंचायतीत एकूण 1991 मतदारांची नोंद आसा. आयज हरवळ्या पंचायतीचें इलेक्शन आहा आनी हो 3ऱ्या टर्माचें इलेक्शन आहा आनी सकाळच्यान 8 इलेक्शन वोटींग स्टार्ट जाल्लें आसा
आणि आतापर्यंत आता रिसंट फिगर गावला तेज्या प्रमाणे 56% ओवरऑल हरवळ्या पंचायत म्हणून वोटींग जाल्लें आसा. लोकांचो भरभरून असो प्रतिसाद मेळटा वोटिंगाक. लोक सकाळी फुडें बेगीन भायर सरलेले आसा आनी आपले भोवमोल शिक्को असो आपणाच्या इच्छूक उमेदवाराक तेंच्यांनी दिल्लो आसा. सांज पर्यंत हो आंकडो 96% वोटींग जातले हे निश्चित आहा. सकाळच्यान हरवळे पंचायत इलेक्शनाचे प्रोसेस आहा तो पिसफूल जाल्लो आसा आनी सगळ्या बुथांचेर मोर दॅन 50% ऑलरेडी वोटींग जाल्लें आहा. आतां ओवरऑल पर्संटेज 56% वोटर टर्नआउट जाल्लो आसा. लोकांनी बरें कॉपरेट केलां आनी बरो उत्साह दाखयला. अजून मेरेन तशें वायलेशन आमकां कांयच दिश्टी पडूंक ना ऑफ मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट. सो एवरीथींग इज पीसफूल. सो मॅक्झिमम वोटर टर्नआउट बाय इवनिंग जातलें अशी आमकां आशा आसा. सगळ्यांचें कॉपरेशन आसा ना सगळ्यांचें कॉपरेशन बरें आहा. ऑल आर व्हेरी पीसफूल अँड एवरीथींग इज अवॉयडिंग बाय द डायरेक्शन्स अँड ऑर्डर्स. करता म्हणल्यार म्हाजी फर्स्ट टायम वोटींग आनी म्हाका बरें दिसता फर्स्ट टायम वोटींग करपाक. माशेल महिला कोऑपरेटिव्ह सोसायटीचे ठेवीदार आक्रमक जाल्यात. शुक्रारा माशेल महिला कोऑपरेटिव्ह सोसायटीच्या ठेवीदारांनी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताची भेट घेतली. ह्या सोसायटीच्या संचालक मंडळान परतून एक फावट भानगड केला. देखून भानगड करपी संचालक मंडळाचेर खर कारवाय करची आनी ठेवीदारांक ताणें पयशे परत करचे अशी मागणी ठेवीदारांनी केला. सगळे म्हणून 9 lakhs तेणी रिकवर केल्ले म्हणून तेणी आपणाची सॅलरी म्हणून तितूंतले 3 lakh काडले. ते हा सॅलरी बी वता स्टाफाक आनी ते आमचे पयशे दिवपाक डिले करतात. 2021 आमी आमच्या पयशांक भोंवता. तेंची प्रॉपर्टी सीज करचे आमकां बेगीन आमचे पयशे दिवचे. लिमिटा भायर लोन दिला, एरिया भायर लोन दिला, तेंचे जुडिशन आहा ते भायर दिल्या. तांकां 1 लाखाचें हें आहा तेजे आसता तेंच्यांनी 5-5 लाख सुद्दां वयर दिल्ले आहा. कांयच डॉक्युमेंट ना तेंच्या फायली. सगळे डॉक्युमेंट फायलींचे हें आहा काडून घेतात. आनी हे सातोसकाराचे 2 दुकानां आहा इलेक्ट्रीक तेजीच कोटेशनां सगळीं जाल्लीं आहा पयलीं. तिथे एकशे लोक जाय वांगडाचे चेअरमॅनचे आनी मॅनेजराक पयलीं भेट उठोवंक आनी बाकीचे डायरेक्ट 2019 जेन्ना बँक हे जाताली डावन जाली तेन्ना आमचे तेणी म्हाज्या मिस्टराचे पयशे घेतले आनी फ्लॅटाक लोन दिता म्हणून आमकां घर ना आनी 4 म्हयन्यांनी म्हाजो मिस्टर भायर पडला आनी तेन्ना पासून हांव इतले त्रास काडटा की म्हजे कडेन भाडें भरतलें सुद्दां जाल्यार म्हजे कडेन पयशे ना. कपडे इल्ले कोणाचे घेता सेव करता हें करता. कितले फावटी सातोसकाराच्या दारार वचून रिक्वेस्ट केली जाल्यार म्हाका 7,40,000 जाल्यार इतले सुद्दां आजून RCS न्हय एडमीट जावन सुद्दां तशें केलें. आज म्हणटा तरी म्हाका तेंच्यांनी पयशे म्हणटा कितें तरी हेजें जावचें सर प्लीज रिक्वेस्ट करता तुमकां. कारण म्हाज्या सगळ्या रेंटाक लागून सुद्दां म्हाका सगळ्या दारान कपडे घेवन जावचे पडटा. माझे पेरेंट्स आसा 80+ आसा आनी म्हाका म्हणजे हो जो फ्रॉड जाला पळय तांकां पयलीं अरेस्ट करून सगळ्यांचे पयशे आमी आतां 5 वर्सां जालीं हेजेर हे करीत आसा पूण एक्शन कांयच जायना. फक्त आश्वासनां मेळटा की जातलें पूण एक्शन घेवपाक जाय आनी बेगींतल्या बेगीन आमचे पयशांचे अरेंजमेंट आमकां दिवपाक जाय. तांकां अरेस्ट जावपाक जाय, प्रॉपर्टी सीज जावपाक जाय, नाजाल्यार पयशे मेळचे ना. कित्याक जाल्यार लोनी म्हणटा बँक बुडली आमी भरचे ना. सो आतां डेपोजिटर ती थंय एसीन बसल्या सगळीं डायरेक्टरां आनी आमी अशीं भोंवता वता पडाक हितून करून आमी कितें रिकवरी जाता कोणाकडल्यान कितें जातलें म्हणून आमी भोंवता आनी हांगा आमचें कांयच जायना. आतां 5 वर्सां जालीं आमी सगळ्यांक रिक्वेस्ट करून जालो. RCS सगळ्यांत चड जबाबदार RCS आसा. तांचे ऑडिट सारके नासले. इवन RCSच्या ऑडिटरान रिपोर्ट दिला 21 की सगळे प्रॉपर्टी सीज करून तेंचे पयशे दिवचे म्हणजे कित्याक डायरेक्टर आनी मॅनेजर रिस्पॉन्सिबल आसा म्हणून. तरी कांयच एक्शन जायना. सो म्हाजो रिक्वेस्ट असो आसा की सगळ्यांक एक्शन जावन आमचे तांची प्रॉपर्टी आनी हे सीज करून आमचे पयशे परत दिवपाचे. आमी महिला अर्बन बँक जी आसा मार्शल जी आसा पळय ताजी फ्रॉड केस म्हणून आमी रजिस्टर केल्ली आसा. FIR रजिस्टर जाल्ली आसा. अजून पर्यंत ताजेर गव्हर्मेंटान कांयच एक्शन घेवना. हाका जबाबदार कोण आसा? RCS. ह्या आशिल्ल्या लंच टायम बुलेटीन मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक TV. एक बात तो साफ है, अगर NAC A++ है तो बेस्ट है. जॉइन पारुल युनिव्हर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय,
सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही. गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. हांव दोतोर जितेंद्र नगरशेकार आनी हांव हांगा आयला भासाभास करपाक वासिनाचेर. आनी म्हजे बरोबर आसा दोतोर हर्षद कामत. दोतोर हर्षद कामत हो एक जावन आसा धाकट्या भुरग्यांचो दोतोर जो 30 वर्सां प्रॅक्टीस करता मडगांवांत. ते एक नामांकीत दोतोर आनी सद्याक ते IAP गोवा हांचे प्रेसिडेंट म्हूण आसात. हर्षद. आणि म्हजे बरोबर आज होस्ट आसा दोतोर जितेंद्र बाब नगरशेकार, माय फ्रेंड फिलोसॉफर एंड गायड ऑल्सो. पण तांणी 42 years ऑफ एक्सपिरियन्स आसा तांकां हेच पिडियाट्रिक्सान म्हणजे चायल्ड स्पेशलिस्ट. आणि आजचो जो टॉपीक आसा वॅक्सिन्स बद्दल ताजेर आमी दोगांयनी खूब चेंजीस पळयल्या सुरवात पासून आतां पर्यंत. आणि आज त्याचे वयर आमी आज भासाभास करुया. तर तुमकां सांगपा जाय जाल्यार हे वासीन म्हणटा ते एक मानव जातीचो एक मोठ्यांतलो मोठो शोध. आनी ह्या वासिना लागून कितली तरी धाकट्या भुरग्यांचे रोग आनी कितली तरी धाकट्या भुरग्यांचे मृत्यू कमी जाल्यात. हाजी जर तूं एक स्टॅटिस्टिकल डेटा तुमकां दिलो जाल्यार 1947 1000 अबावट 300 भुरगीं 5 वर्सां पर्यंत दगावतालीं. आनी तोच आंकडो आतां आयला 32. म्हणजे ऑलमोस्ट 1/10. ती जर तूं पळयली जाल्यार एक भुरगें मरतालें 5 वर्सां जावच्या आदीं 3 भुरग्यां मदलें, जेन्ना पळय आमकां इंडिपेंडन्स मेळ्ळें तेन्ना. आनी तोच आंकडो आतां आसा 3% आयला. आनी हाजें कारण हांव म्हणना की सगळेच वासिना लागूनच जालें म्हूण, पूण मेजर पोर्शन ऑफ दीस इज बिकॉज ऑफ वॅक्सिन्स. ह्या वासिना लागून हाजें एक सगळ्यांत म्हत्वाचें जर तूं कारण म्हणलें स्पेशली इन चिल्ड्रन, धाकटी भुरग्यांक, तातूंत एडल्ट्सांकय बी. आनी एक तुमकां गजाल सांगता हांव की 1947 जर तुमी पळयलें टॅटनस म्हणटा रोग, टॅटनस म्हणजे आमी धणकुटी म्हणटात किंवा धनुर्वात म्हणटात, तर दॅट वॉज द 5th लिडींग कॉज ऑफ डेथ इन रुरल इंडिया. आनी आतां नवीन डॉक्टर्स जर तुमी तांकां विचारलें की टॅटनस केस तुमी पळयले काय म्हणून तुमच्या लायफान जर तांणी पळयल्ली नासतली. आनी दीस इज वन ऑफ द बीग सक्सेस ऑफ इम्युनायझेशन इन इंडिया. हर्षद, आतां इंडियांत हें वॅक्सिनेशन कशी सुरवात जाल्या? तर हे जे 1978 जर आमी पळयशी EPI म्हणून हे WHO प्रोग्राम आशिल्लो. आनी तो प्रोग्राम जो EPI आशिल्लो, दॅट इज एक्सपेंडेड प्रोग्राम ऑफ इम्युनायझेशन, तेन्ना फक्त BCG, पोलिओ, DPT आनी टॅब म्हणजे टायफॉयडचे वॅक्सीन स्टार्ट जाल्ले. जस्ट तुका मातसो हांव डिस्टर्ब करता. हें टायफॉयड वॅक्सीन जेन्ना पळय हांवें प्रॅक्टीस केल्या तेन्ना टायफॉयड वॅक्सीन हातूंत भितर नाशिल्लें. हें कित्याक काडलें तातूंतलें? सो जे सुरवात जाल्ली 1978 ती 1985 चेंज जाली UIP म्हणजे युनिवर्सल इम्युनायझेशन प्रोग्राम. तेन्ना टॅब काडले कित्याक इट वॉज हायली रिएक्टोजेनिक, म्हणजे सायड इफेक्ट्स भरपूर जाताले. आनी त्या खातीर नॉर्मली कितें आसता वॅक्सिनेशन्स केन्नाय स्टार्ट जातकीर ताका एक सर्वेलन्स सिस्टम आसता.
आणि फीडबॅक घेता आणि पळयता जर ते वॅक्सिनेशनान एडवर्स इफेक्ट्स खूब म्हणजे सायड इफेक्ट्स खूब जाता जाल्यार दॅट वॅक्सिन इज रिमूव्ड फ्रॉम द शेड्यूल. म्हणजे आताची टायफॉयड ते पयलींची टायफॉयड न्ही, हे वेगळे टायफॉयड जाला. एब्सोल्युटली. आणि आता तशी सायड इफेक्ट्स येना. आता हे न्यू जे आयला कित्याक आमी दिता तेन्ना आता कांयच सायड इफेक्ट्स ना. आता न्यू जे आयला ताका म्हणटा टायफॉयड कॉन्ज्युगेट वॅक्सिन. इट इज अ फार एडवान्स्ड वॅक्सिन. बरोबर. आणि ताका इफेक्ट भरपूर मेळटा. बरोबर. सायड इफेक्ट्स मिनिमल आसता. आता तुम्ही बरयलां 1980 स्मॉलपॉक्स इरॅडिकेटेड म्हणून. हय, तो एक मायलस्टोन म्हणुया. हय, हें एक मोठे म्हणजे वॅक्सिनेशनाचे एक मोठ्यांतले मोठे अचिवमेंट हो. कित्याक चडशे प्रेक्षकांक हे स्मॉलपॉक्स केन्ना पळोवंकूच नासतलें. आमी आमच्या टायमार हांवें सुद्दां पळोवना. हांव धाकटो भुरगो आसतना हांवें स्मॉलपॉक्स वॅक्सिन घेतल्यात आनी शाळेंत आनी ताजे एक मेन सक्सेस ऑफ वॅक्सिनेशन म्हणूंक शकता की हें एक दुयेंस जें किलर डिजीज म्हणपाक शकता. किलर डिजीज. बरोबर. ती इरॅडिकेट म्हणजे वर्ल्डांतल्यान खंयच आतां सांपडना. बरोबर. आणि वॅक्सिनेशन जे आमचे देशांत जाय थँक्स टू WHO सपोर्ट अँड इतले जे रॅम्पंट आशिल्ले. इनफॅक्ट इट इज इम्पॉर्टंट लोकांक पळय की गोंयां ही केसीस 1560 रिपोर्टेड जाले आनी ताका इंडियन प्लेग म्हणटाले तेन्ना ते. हांगा जे व्हडली सिरीज रिपोर्ट जाल्या फ्रॉम गोवा 3000 चिल्ड्रन वर अफेक्टेड तेन्ना. सो पॉयंट इज 1980 वर्ल्ड ओवर इट वॉज 1976 लास्ट इंडियन केस जाल्ली आनी 1918 इरॅडिकेट केले WHO. आणि मागीर 85 हांवें म्हणलें तशें UIP स्टार्ट जालो. तातूंत मिजल्स ॲड केले गव्हर्मेंटान आनी टॅब काडून वळयले. बरोबर. आतां हांगा एक व्हेरी इम्पॉर्टंट चेंज जालें. टील 2001 आमच्या देशांत वॅक्सिनेशनान व्हडलें कांयच फरक जावं नाशिल्लो. आसा तशें चलिल्लें. तेन्ना गव्हर्मेंटान NTAGI म्हणून एम्पावर्ड बॉडी स्टार्ट केलें आनी आमी प्रेक्षकांक आयकलां आसतलें कोवीड टायमार NTAGI वॉज दी बॉडी वीच वॉज डिसायडींग द वॅक्सिन प्रोग्राम. बरोबर. NTAGI म्हणजे नॅशनल टास्क टेक्निकल एडवायझरी कमिटी ऑफ ऑन इम्युनायझेशन. सो NTAGI जी बॉडी आसा ती डिसायड करता आनी तांचे स्टार्ट जातकीर तांणी रॅपिडली न्यू वॅक्सिन स्टार्ट जाली. आनी 2006 हेपेटायटीस B एड केलें. 2011 HIB पेंटावेलेंट म्हणून वॅक्सिन जे आयलें. 11th आय थिंक दॅट वॉज द बिगेस्ट स्टॅप अहेड बिकॉज खुबशीं वॅक्सिनां ॲड जालीं. करेक्ट. तेन्ना ॲड जाली. आनी मेन सक्सेस स्टोरी ऑफ वॅक्सिनेशन इज 2014. You and I both have seen this. India certified as polio free because आमच्या देशात पोलिओ केसीस सापडना आनी झिरो जाल्ली आसा. 14 पोलिओ फ्री जाली. 10 वर्स जाली तरी पूण आमी कित्याक लागून पोलिओ दितात? पोलिओ फ्री आमचे देशात जाला. वर्ल्डान इरॅडिकेट जावना. दॅट इज द मोस्ट. कित्याक आमचे 3 देश उरल्यात जे पाकिस्तानान आसा, अफगाणिस्तान आनी सोमालिया आनी सोमालिया. सो हे देशान जेन्ना आनी आमचे आतां खबर की वर्ल्ड मुवमेंट चालू आसता. खंय देशात खंयचे देशात जर आसात दीस व्हायरस इज व्हेरी डेडली. इट कॅन. सो आमकां प्रोटेक्शन लेवल्स मेंटेन करपाक जाय. वॅक्सिनेशन प्रोग्राम चालू आसतले. बरोबर. मागीर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे शेड्यूल प्रमाणे 2015 पोलिओचे तांणी चेंज जाता. ओरल पोलिओ पेक्षा IPV इज अ बेटर वॅक्सिन म्हणजे इनएक्टिवेटेड पोलिओ वॅक्सिन. बट ओरल पोलिओ इज इझी टू गिव्ह अँड एज अ पॉलिसी अँड प्रोग्राम ओरल पोलिओ इज अ बेटर वॅक्सिन. ओरल पोलिओ म्हणजे तोंडांत घालपाचो पोलिओ आनी IPV म्हणटे इंट्रामस्क्युलर इंजेक्शन दिवपाचें. मासांत इंजेक्शन दिवपाचें. बरोबर आसा. मागीर 216 रोटा व्हायरस म्हणजे वॅक्सिन ते डायरियाचे वॅक्सिन सुरू जालें. बरोबर. आणि 221 कोविड वॅक्सिन आणि PCV स्टार्ट केलें. बरोबर. कोविड वॅक्सिन आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आणि PCV इज फॉर न्युमोकॉकल डिजीज म्हणजे न्युमोनियाचो मेन कारण जो आसा पळय तो न्युमोकॉकल डिजीज ताजे वॅक्सिन स्टार्ट जालें फॉर चिल्ड्रन. PCV म्हणटा न्युमोनियाय करता, कानाकय पास करपाक शकता, मेनिंजायटिसूय करता, मोठे ब्लड इन्फेक्शन. खुबशे रोग आमगेले. हाजे शिवाय गव्हर्मेंट थोडे स्पेसिफीक एरियात आनीकूय वॅक्सिन्स रोल आउट करता. JE म्हणजे जॅपनीज एन्सेफलायटीस. आतां गोंया फॉर एक्झाम्पल जॅपनीज एन्सेफलायटीस कॉमन.
सो आमचे स्टेटात गव्हर्मेंट ऑफ गोवा सगळ्या भुरग्यांक JEE वॅक्सीन दिता. फूल कंट्री जायना तें, इट इज स्पेसिफीक एरियाज. तशेंच येलो फिवर वॅक्सीन गव्हर्मेंट दिता, जे आफ्रिकेक बी वचणारे ट्रॅव्हलर्स आसात तांकां दिता. आणि रेबीज वॅक्सीन हे एक सगळे देशभर वॅक्सीन गव्हर्मेंट दिता, इमिजिएट मेळटा, व्हेरी सक्सेसफूल, अँड दॅट इज ऑल्सो गव्हर्मेंटाचें वॅक्सीन ऑर इन स्पेसिफीक सिच्युएशन्स. बरोबर. बट इतले सगळे करून जाता कितें, देर आर सर्टन वॅक्सिन्स जे गव्हर्मेंटान अजून स्टार्ट करूना, कित्याक एन्टॅगीन तांणी अजून अप्रुवल दिवना फॉर वेरियस लॉजिस्टिक्स रिजन. कित्याक आमच्या देशांत 2-2.5 कोटी भुरगीं जाता पर इयर, आनी इतली भुरग्यांचे तांकां फिजिबिलिटी स्टडी करची पडटा, कॉस्टिंग पळोवचें पडटा, प्रोग्रामॅटीक डिटेल्स आसता, वॅक्सीन प्रोक्यूर करची पडटा, ताका वेळ वता. सो त्या कारणां खातीर डिले जाले. पण जे आतां सद्या वॅक्सीन आसा जे आमी प्रायवेटान दिवंक शकता, कित्याक ते स्मॉल प्रमाणान आसता ते, दॅट इज टायफॉयड वॅक्सीन, Tdap वॅक्सीन, हेपटायटीस A म्हणजे जॉन्डिसचे वॅक्सीन, वॅरिसेला म्हणजे फुगावाचे वॅक्सीन. सो आतां तुवें जर तूं इतली सगळी वॅक्सिनां सांगल्यात ही, तर सद्याच्या परिस्थितींत तूं खंयची वॅक्सीन दिता सद्याक? सो ही जी सगळी वॅक्सीन तुगेल्या प्रायवेट प्रॅक्टिसेंत तूं खंयची वॅक्सीन दिता ती आमकां सांगू शकता तूं? सो ही जी गव्हर्मेंटाची वॅक्सीन आसा ती दिताच तूं? ती दिताच आमी. बाकीची जे लिस्ट केल्ले पण हांवें, सो फ्लू वॅक्सीन आसा, टायफॉयड वॅक्सीन आसा, हेपटायटीस A जॉन्डिसचे, वॅरिसेला म्हणजे फुगावाचे, Tdap. सो ही जी वॅक्सिन्स आसा ती सगळी आतां दिवंक शकता भुरग्यांक. आमी फक्त पेशंट्स जे प्रमाणे जे आमचे वॅक्सिनेशन रिकॉर्ड्स आसता ते डेटी प्रमाणे वॅक्सिन्स फॉलो करता आमी. तर ही तुवें आतां सांगली ती सगळीं धाकटी भुरग्यांची वासिनां, पूण आतां खुबशे लोक म्हणटात की एडल्ट म्हणजे जाणटे लोकूय बी तांकां थोडीशी वॅक्सीन दिवची पडटात. म्हजे सारके जाणटे 65+ लोक आसात जांकां डायबिटीस आसता, कोणाक अस्थमा आसता, कोणाक कितलेशेच रोग आसता जाका आमी कोमॉर्बिडिटीज म्हणटा, त्या लोकांक थोडीशी वॅक्सीन दिवची पडटा. हाजे बद्दल तूं थोडीशी म्हायती दिवपाक शकता म्हाका? एक्चुअली लोकांची एक गैरसमज की वॅक्सीन म्हणजे भुरग्यांचेच. बरोबर. इक्वली इम्पॉर्टंट एडल्ट्सांक दिवपाक जाय वॅक्सीन. स्पेसिफिकली तुमी म्हणलां तशेंच जे हाय रिस्क कॅटेगरी आसता तांकां तर वॅक्सिनेशन इज लायफ दिवपाकच जाय. तर एडल्ट्सान जर आमी म्हणटा अबाव 18 इयर्स, तर 3-4 ग्रुप्स आसा. एक म्हणजे ग्रुप आसा 18 वर्स क्रॉस जाले, ज्यांनी वेरियस रिजन खातीर भुरगेपणान थोडे वॅक्सीन चुकले तांकां. रायट. तांकां अजून घेवपाक मेळटा वॅक्सीन. बरोबर. एकूच वॅक्सीन रोटा व्हायरस म्हणून आसा आनी BCG जी आमी दिवंक शकना. बाकीची सगळी वॅक्सिन्स लेटूय दिवपाक मेळटा. रायट. तर ज्यांनी चुकला आसत तांकां अजून ऑप्शन आसा घेवपा खातीर. एक. दुसरो ग्रूप आसा 18 वर्सां आनी 50 वर्सां भितर. तातूंतले जे ग्रूप हरशी वॅक्सीन तांकां गरज पडना, बट इफ दे आर हाय रिस्क म्हणजे तुवें म्हणलां तशेंच तांकां आतां डायबिटीस आसा, ओबेसिटी आसत, हार्ट प्रॉब्लम, लिवर प्रॉब्लम, किडनी प्रॉब्लम, हे जे दुयेंस आसा ताका कोमॉर्बिडिटीज म्हणटा आमकां, ताजे कारणां खातीर तांकां इम्युनिटी कमी आसना खातीर तांकां दुयेंस जावपाक कॉम्प्लिकेटेड कोर्स आसपाक रिस्क इज हायर. सो तांणी वॅक्सीन घेतल्यार बरें. तातूंत स्पेसिफिकली फ्लू वॅक्सीन, न्युमोकॉकल वॅक्सीन, दीज आर व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. ताजे शिवाय जर कोणाक लिवर प्रॉब्लम आसा, हेपटायटीस A, हेपटायटीस B वॅक्सीन, टायफॉयड वॅक्सीन, ही सगळी वॅक्सीन, बट तांणी तांच्या दोतोराक कन्सल्ट करून हे जे आमी चर्चा करता दीज आर द वॅक्सीन अवेलेबल, बट इंडिव्हिज्युअली तांच्या डॉक्टरा कडेन बोलोवन तांणी ती वॅक्सिन्स घेवपाक. सो इन शॉर्ट जर तूं सांगलें जाल्यार तुमी तुमच्या डॉक्टराक कन्सल्ट केले शिवाय ही वॅक्सिनां घेनाकात नॅचरली. पूण दुसरी गोश्ट आसा की ह्या वॅक्सिनाचे रेकमेंडेशन सदांच एकच उरता अशें ना. प्रत्येक वेळार तें वेगवेगळें रिकमेंडेशन जाता, तें तुमी लक्षांत दवरचें. दुसरें एक हाजेर एक हांव एक्सपिरियन्स सांगता आमच्या दर्शकांक की खुबदां कितें जाता आमकां तुवें पळयलां आसतना भुरगीं युनिवर्सिटीक वता, आउट ऑफ स्टेट वता, बरोबर, शिक्षणाक वता, आनी इनवेरिएबली तांकां ते युनिवर्सिटी स्पेशली USA, UK, कॅनडा तांकां विचारता वॅक्सीन रिकॉर्ड, आनी खुबदां कितें वॅक्सीन रिकॉर्ड शेणिल्लें आसता, दवरिल्लें नासता. सो एक हेच म्हाका ऑपोजीट दिवपाक सांग की बाबा तुमी वॅक्सीन रिकॉर्ड सांबाळून दवरपाक जाय. दॅट इज नॉट ओन्ली फॉर 2 रिजन्स. एक म्हणजे तुमकां फुडें केन्नाय तरी कॉलेज एडमिशन लागत,
सेकंड दोतोरान सांगता तशें वॅक्सिन्स कीप चेंजींग, शेड्यूल कीप्स चेंजींग आनी अपडेट करपाक जाय रेग्युलरली ते शेड्यूल. एक लक्षात दवरात की दोतोर चडशे गोंयांत तरी स्वताची क्लिनिकां तुमचे रेकॉर्ड दवरनात. सो तुमचे रेकॉर्ड तुमी सांबाळून दवरपा जाय. आतां हळू करून आमी कंप्युटरायज सिस्टम्स बी थोडे डॉक्टरांनी सुरू केल्यात. पूण जर तुमी म्हाका विचारलें की एक 30 वर्सां पयलींची मातशे रेकॉर्ड दिता किंवा 18 वर्सांच्या म्हगेलो चलो आतां इंजिनियरिंगाक वता अमेरिकेक, तर आमच्यांनी ते फटकून तुमकां दिवपाक जावचें नात. आनी त्या खातीर तुमकां अननेसेसरिली एखादी डबल वॅक्सिनां बी दिवची पडत. सो ते तुमी लक्षात दवरात. आतां हेच टॉपिकचेर उरलां आमचे 2 पॉयंट्स की इन प्रेग्नन्सी सुद्दां वॅक्सिनेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. दिताच आमचे ऑब्स्टेट्रिशियन दिताच. आणि तातूंत टीडॅप म्हणून वॅक्सिन दिता आजकाल. टीडॅप म्हणजे टेटनस, डिफ्थिरिया आणि वुपिंग कॉफ. तातूंत 2 मुख्य कारण. एक तर ते आवयक प्रोटेक्शन करपाक जाय आणि दुसरें तेच एंटीबॉडीज बेबीक वता म्हणटकीर ताकाय प्रोटेक्शन मेळपाक जाय. सो व्हेरी इम्पॉर्टंट वॅक्सिन. फॉक्सी म्हणून आसा तांचे बॉडी, तांणी इवन फ्लू वॅक्सिन रेकमेंड केल्लें आसा. एंड एक लक्षात घे, केन्नाय जर कितें सिच्युएशन आयलें 2 टायपचे वॅक्सिन आसता. एक लायव्ह आणि एक किल्ड. म्हणजे लायव्ह म्हणजे ते व्हायरस तत्व जिता आसता ती वॅक्सिन दिवंक शकना आमी प्रेग्नन्सीत, कित्याक ते बेबीक माल पडूंक शकता म्हणून. बट जी किल्ड वॅक्सिन आसा ती दिवंक शकता. फॉर एक्झाम्पल रेबीज वॅक्सिन. जर प्रेग्नंट बायलेक समजो कुत्रो चाबलो ताणी घेवपाक जाय. ते बेबीक कांय प्रॉब्लेम ना. हांव एक प्रोटेक्शन इज व्हेरी व्हेरी डेफिनेटली. आतां एक म्हाका सांग, हें खूबदां अशें आयकूं येता आमी जेन्ना पळय पेशंटा कडेन उलयता तेन्ना की जे पळय वॅक्सिन हांगा दितात प्रायमरी हेल्थ सेंटराक ते फ्रेश वॅक्सिन आसता आनी तुमची वॅक्सिन आसता तें तितलें फ्रेश नासता. म्हणजे बेजिकली ते लोकांक ती स्टोरेजाची बद्दल तांकां म्हायती ना. तर तूं थोडेशें विस्तारान सांगूं शकता स्टोरेज कशी करप आनी आमी कशी दितात. आमी म्हणजे प्रायवेट, तुवें बी प्रायवेट प्रॅक्टिशनर, हांवूय बी प्रायवेट प्रॅक्टिशनर. आतां आमी जेन्ना आमची हो लॉजिकल प्रश्न आसा लोक विचारता म्हणून ते, बट तातूंत कितें जालां, इट ऑल स्टार्टेड विथ पोलियो वॅक्सिन. जे ओरल पोलियो वॅक्सिन आशिल्लें जेन्ना सुरवात जाल्ली ती टेम्परेचर मेंटेनन्स वॉज क्रुशियल बिकॉज तो लायव्ह आशिल्लो आनी ताका स्लायट टेम्परेचर इट वॉज डिस्ट्रॉयड बाय हाय टेम्परेचर. बरोबर. तर दिस इज 20 years बॅक स्टोरी. बरोबर. मागीर वॅक्सिनचेर एक VVM म्हणजे वॅक्सिन वायल मॉनिटर्स आसा आनी ताजेर कलर येता कोडिंग की वॅक्सिन फ्रेश आसा की ना. ते तुमकां पेशंटाक दिसपाक शकता की वॅक्सिन इज फ्रेश ऑर नॉट. बरोबर. मुख्य असा प्रॉब्लेम जाता तो बाकीची जी वॅक्सिन्स आसा ती नॉर्मली कितें आसता, मल्टी डोज वायल जर ओपन जालो, एकदां ओपन केलो, गव्हर्मेंटान चडशी मल्टी डोज वायल वापरता. साहजीक आसा की तांकां भरपूर बेबीज एका बरोबर दिवचे पडटा. तर तो ओपन करतकीर तांकां विदीन 6 hours ते युटिलायज करपाक जाय. सो एकदां ओपन जालो सोंपोवपाक जाय. सो दॅट फ्रेशनस कम्स फॉर मल्टी डोज वायल्स. आणि आमच्या प्रॅक्टिसान आमी सगळे वापरतात सिंगल डोज वायल. म्हणजे तूं जर फाल्यां रातचो सुद्दां ओपन करून तुका फ्रेशूच फ्रेश आमचे कडेन तितली पेशंट लायन्ड अप नासतात आनी आमचे ताजे पेक्षा फ्रेश तेन्नाच ओपन करून त्या पेशंट दिवपाक. सो मल्टी डोज वायल वापरता तेन्ना फ्रेशचो प्रश्न येता आनी आमी वापरत ना फ्रेश. आतां हांव तुका एक थोडेशे एक प्रश्न विचारता एज अ पेशंट, म्हणजे नॉट एज अ डॉक्टर. हें म्हजी मत न्ही, पूण हांव एक तुका एज अ डेविल्स एडवोकेट अशे पेशंट्स विचारता. तर ह्या पळय आतां तुवें वॅक्सिन पळय आमकां सांगल्या आतां कितें एडिशनल वॅक्सिन म्हण ती सगळें ऑप्शनल म्हणटा गव्हर्मेंट. तर ऑप्शनल आसून तूं कित्याक दिता ती तुगेले हातूंत भितर? बरोबर. दीस इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट क्वेश्चन. आनी लोक साहजीक म्हणटा वर्ड ऑप्शनलचो अर्थ जाता की नॉट नेसेसरी इफ रिक्वायर्ड. बरोबर. बट एक्चुअल फॅक्ट कितें आसता आनी हांवें तुमकां लिस्ट तुमची बॉडी तुवें सांगल्या तुमची बॉडी हॅज अग्रीड टू अमकीच वॅक्सिन आनी तातूंत भितर तूं कितलीशीच वॅक्सिन दिता. तुवें पयलींशी ती हांवें जे वॅक्सिन लिस्ट सांगिल्ली 2001 एन्टॅगी स्टार्ट जाल्या नंतर खुबशी वॅक्सिन स्टार्ट जाली. हय. आतां हेपटायटीस बी 2006 गव्हर्मेंटान स्टार्ट केली आनी प्रोग्राम स्टार्ट जालो 2011. बरोबर. आनी आमी दिवपाक लागिल्ले 2001 पासून दिवपाक लागले. कित्याक तेन्ना दॅट वॉज द फर्स्ट वॅक्सिन जे ऑप्शनल.
आता वर्ड ऑप्शनल कोण वापरता? गव्हर्मेंट वापरता. म्हणजे हांव जर गव्हर्मेंटाक वता, गव्हर्मेंट म्हणटा आपल्याक ही वॅक्सिन्स तुका आमी दिता, हाजे शिवाय जे कितें आसा तुका ऑप्शनल, तुका म्हणजे प्रायवेट आज ऑप्शनल असते आणि एक वर्सान ऑप्शनल असतले. एक्झॅक्टली. आता जे म्हणटा ऑप्शनल, हय, ती फुडें जेन्ना गव्हर्मेंट स्टार्ट म्हणजे न्युमोकॉकल जे 5 वर्सां पयलीं ऑप्शनल आशिल्लें तें आतां कंपल्सरी जाला. आनी कंपल्सरी कित्याक जालें तें? बिकॉज ते प्रोग्राम तांणी एंटॅगीन दिले, तांणी प्रोक्यूर केले तितले आणि प्रोग्राम स्टार्ट जालो. आणि त्याच खातीर आतां जे सद्या टायफॉयड वॅक्सीन म्हण किंवा HPV वॅक्सीन म्हण जे आतां सद्या ऑप्शन आसा, इन द नेक्स्ट फ्यू इयर्स गव्हर्मेंट इज प्लॅनिंग टू स्टार्ट दीस वॅक्सिन्स. ओके. आतां हांव एक प्रश्न विचारता तुका की इतली ही वॅक्सिनां आमकां खरेंच गरज आसा? आनी दुसरी तुका दिसना की एक नॅचरल इम्युनिटी जर तूं आयली भुरग्याक जाल्यार बरें? हो एक प्रश्न आमकां सदांच. एक्सलंट क्वेश्चन. आता खरें म्हणजे सगळी वॅक्सीन जर धरशी तूं जाल्यार एक 27-28 दुयेंसाची वॅक्सिनां आसा ती. आणि पूण 27-28 बसून इतली प्री घेवप म्हणजे 27-28 वॅक्सीन ओवर अ पिरियड ऑफ 15 इयर्स आसा ती. बट हासा 2000 दुयेंसां जी आसा तातूंत जे लिमिटेड आमी थोडी प्रोटेक्शन, दीज वर द किलर डिजीज ऑफ द पास्ट. आतां जर कोणी तुवें हांवें पळयना डिफ्थिरिया केसीस कोण पळयना, टेटनस हार्डली कोण पळयता, पोलिओ गेल्ले आसा, मिजल्स कंट्रोल जाल्या. ही कितलीशी वायट दुयेंसां आशिल्ली पयलींची. तर टेक्नॉलॉजी जशी वाडटा, वॅक्सिन्स आर इम्प्रुवींग आणि गव्हर्मेंट जे सपोर्ट केल्ले आसा आमचेच देशांत वॅक्सीन प्रोडक्शन्स खातीर. बरोबर. सो स्ट्रॅटेजीज जे आयिल्ले आसा तातूंत मल्टिपल कॉम्बिनेशन वॅक्सीन येता. सो तूं म्हणटा पळय खुबशे पोक्स आतां जायना, 6 in 1 आयले आतां. हय. सो 6 वॅक्सिन्स in 1 कंबायन्ड वॅक्सीन. पूण इतली 6 in 1 तूं दिता, ताजे बरोबर तूं आनी एक रोटा व्हायरस म्हण दिता, ताजे बरोबर तूं केन्ना जॅपनीज एन्सेफलायटीस म्हण दिता, ताजे बरोबर तूं टायफॉयड दिता. केन्ना केन्नाय गव्हर्मेंटांत बसून 4 वॅक्सीन बरोबर घेवन एक धाकटेशें एक 3 महिन्याचे आनी 6 महिन्याचे भुरगे 4 वॅक्सीन घेवन येतात. सो ही जी पॉयंट आसा ताजेर व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर आवर व्ह्युअर्स टू सी अँड अंडरस्टँड की ॲट अ टायम, जशें पळोवपाक गेल्यार ॲट अ टायम आमी कोण दिवपाक ना तशें, पण 300 वॅक्सिन्स दिवपाची बेबी क्षमता आसा टॉलरेट करपाची. म्हणजे तांचे इम्युनिटीची पावर आसा की ॲट अ टायम ताका जर हांवें एका दिसाक 300 जर दिलें, nobody is going to give 300, but that is the amount of ability for baby to take. दिता आमी ॲट अ टायम 6, नॉट नो द बिकॉज कॉम्बिनेशन वॅक्सिन 6 आसता. म्हणजे तूं आतां एक थेरिटिकल पॉसिबिलिटी अशी सांगता की हे जर तुमी म्हणटा कशें इतले वॅक्सीन दिवपाचें आसता, पयलीं म्हणजे ही वॅक्सीन दिता आमी प्रोटेक्शन खातीर. बरोबर. सो जे प्रोटेक्शन दिता आमी ते टायम वेज म्हणजे म्हयन्याच्या गॅपान दीत आसता वॅक्सीन. बरोबर. तर हो जो शेड्यूल आसा ते सगळे विचार करून बेबी कॅपॅसिटी कितें आसता, कशें दिवपाचें, तो प्रोग्राम ऑलरेडी स्टेबिलायज करून दवरलेलो आसा. आतां तूं टायमाची विशय आयलो म्हणटकीर एक प्रश्न साहजीक येता. तर ही पळय वॅक्सिनां पळय तूं दिता, तूं एक 3 महिन्याचेर सांगता, 4 महिन्याचेर सांगता. केन्ना केन्ना एक पेशंट येता 2 महिन्याचेरच की म्हाका आतां राजस्थाना वचपा जाय, तुज्यान पयलींच दिवपा जातली हें वॅक्सीन, किंवा 3 महिन्याचेर ताणें दिल्लें आसता आनी तिका 3.5 महिन्याचेर राजस्थानाक वचपा जाय. तो इधरी देखे जायंगे हम लोग अशें म्हणून विचार जाता सिच्युएशन. अशें खूबदां येता. बट खरें कितें, खंयचें वॅक्सीन दितगेच नेक्स्ट वॅक्सिनचो गॅप दवरचो पडटा. मिनिमम गॅप आसपाक जाय 4 weeks बिटवीन द 2 वॅक्सिन्स. त्याच वॅक्सीन 4 आठवडे. आतां कितें आसा, फॉर एग्जाम्पल हांवें तुका एक काम दिलें, ते काम सोंपचे पयलीं तुका दुसरें काम घालता, पयलीं काम करपाक ना, दुसरें काम करपाक ना सारकें. सो बॉडी ऑल्सो वॅक्सीन दितगेच बॉडी रियॅक्ट, बेबीची बॉडी रियॅक्ट जाता आणि एंटीबॉडीज निर्माण जाता. आफ्टर 4 weeks बेबी इज रेडी टू टेक द सेकंड डोज. सो 4 weeks गॅप दवरचो पडटा. आनी एकूच ऍड करता की गॅप शॉर्ट दवरिना आमी केन्ना. बरोबर. गॅप वाडूंक शकता. जर तूं लेट आयलो नो प्रॉब्लम. होच प्रश्न आशिल्लो म्हगेलो. लेट आयलो जाल्यार प्रॉब्लम ना, बेगीन दिवंक शकना. होच म्हजो प्रश्न आशिल्लो. लेट म्हणजे इवन आनीक 4 weeks सुद्दां लेट येवंक शकतात. ओके. आतां थोड्योश्यो कॉन्ट्रोवर्शियल तुका क्वेश्चन्स विचारता. मदीं कितें जालें की कोवीड येतकीच एक तरेचो एक वेगळोच माहोल जालो आनी आतां सद्या परिस्थिती अशी आसा की
खंयचेय दुयेंस आमकां पळय जाता तें कोवीड वॅक्सिना लागून जालां अशें म्हणून एक हें जालां, एक फॅशन जाल्या की कोवीड वॅक्सिनाक हें करपाचो. म्हगेलो एक सामको क्लोज फ्रेंड, ताका फेशियल पॉल्सी म्हणजे तोंड तागेलें एक वटेनचें पॅरलायज जालें आनी तें बी 2-3 वर्सां नंतर कोवीड वॅक्सिन घेवन, आनी तो म्हणटा की हें आपल्या जालें तें कोवीड वॅक्सिना लागून. आनी कोण जिमाक गेल्लो कोण मरता ते म्हणटात कोवीड वॅक्सिना लागून. आतां आमी जाणात की कोवीड जावन थोडीशीं दुयेंसां वाडल्यांत, इवन भुरग्यांक बसून वाडल्यांत. भुरग्यांनी 18 वर्सांची धाकटी भुरग्यांनी कोवीड वॅक्सिन घेवूं नाशिल्ले, तरी पूण आमकां खुबश्यो केसीस डायबिटीसाच्यो बी सगळ्यो वाडिल्ल्यो मेळ्ळ्यात. आनी एक दुसरी एक दुयेंस नवीनच आयिल्लें मिस सी म्हणून, एक इन्फ्लेमेटरी डिजॉर्डर. सो अशी जावंक शकता की कोविडा लागूनय बी खुबशीं दुयेंसां वाडल्यांत म्हूण. पूण सगळेंच आमी कोवीड वॅक्सिनाचेर घालपाचें हर्षद? पळय, सो म्हजें हाजें मत कितें आसा की हे जे इश्यूज फ्लॅड अप जाले वॉट्सॅप युनिवर्सिटी खातीर सगळे, आनी सगळ्यांनी डेटा सामके कन्विन्सिंग डेटा आशिल्ले तांचे कडेन. बट फायनली वी हॅव टू गो बाय सायन्स अँड द डेटा दॅट इज कमींग फ्रॉम ऑथॉरिटीज ऑन दीस. सो कितें आसा हातूंत, वॅक्सिन दितकच 2 टायपचे सायड इफेक्ट्स आसता. फर्स्ट इमिजिएट जाता, ते हात सुचता, जोर, जिवाक बरें दिसना, दॅट इज इमिजिएट सायड इफेक्ट्स. ते खंयचेय वॅक्सिन जावंक शकता. वॉट वॉज द कन्सर्न इज जे मागीर सायड इफेक्ट्स जाताले. फॉर एक्झाम्पल मायोकार्डायटीस हार्टाचे, नर्व प्रॉब्लम, फेशियल पॉल्सी, ड्युरायटीस जाताले, ब्लड क्लॉट्स जाताले. हे जाताले कित्याक? दॅट इज बिकॉज ऑफ वॉट इज कॉल्ड इम्यून रिएक्टिवेशन. जेन्ना आमी वॅक्सिन दिता आमच्या शरिरात एंटीबॉडीज निर्माण जावपाक लागता आणि आफ्टर 2-4 वीक्स वाडून बाय 6 वीक्स to 8 वीक्स ते पीकचेर पावता आनी बाय 2-3 मंथ्स ते देंवता. सो साहजीक आसा इम्युनिटी एंटीबॉडीजचे सायड इफेक्ट्स दे वील कम मेनली एट अराउंड 2 मंथ्स अँड गो लेस बाय 3 मंथ्स. सो 3 म्हयन्यापर्यंत जे जाताले आर ऑल गिवन कॉग्निसन्स ऑर गिवन की बाबा हे वॅक्सिनान जालें आसतलें म्हणून. जे कितें आफ्टर 6 मंथ्स, 1 year, 2 years जर जाता दॅट इज स्पोरेडीक आनी ताका मल्टी फॅक्टोरियल आसता. दुयेंसांनी जावंक शकता आनी तुगेले हेल्थ इश्यू जावंक शकता, मेनी आर द फॅक्टर्स. तर कोविडचे नंतर आता आनी एक प्रश्न विचारपाचो. वी फॉरगॉट टू तर आनीक जे एडल्ट वॅक्सिन्स आसता न्ही अबाव 50 years तांकां स्पेसिफीक तांची इम्युनिटी कमी आसा म्हणून तांकां फ्लू वॅक्सिन, न्युमोकॉकल वॅक्सिन आनी एक न्यू वॅक्सिन जे आयला आतां अगेन सर्पी म्हणटा पळय, झॉस्टर वॅक्सिन, ते आयिल्लें आसा जाका शिंगल्स म्हणटात तातूंत भितर लोकल लँग्वेज. अबाव द एज ऑफ 50 years, मोर सो अबाव 65 तांणी वॅक्सिन्स घेवपाक जाय इन दीस एडल्ट वॅक्सिनेशन्स. बरोबर. आनी एक व्हेरी कॉन्ट्रोवर्शियल इश्यू आसा जो खुबसो हें जाता, फ्लॅग जाता की वॅक्सिना लागून ऑटिझम केसीस वाडल्यात म्हूण. आनी खऱ्योच ऑटिझम केसीस वाडल्यात ती वॅक्सिना लागून काय कित्या लागून तें आमी नकळो, पूण ताजेर कितें तरी सविस्तर म्हायती आमकां दिवपाक. हे टॉपीक भरपूर कवरेज जाल्ली आशिल्ली हाजी, कारण की देर वॉज अ डॉक्टर एंड्रू वेकफिल्ड फ्रॉम UK तांणी एक स्टडी पब्लीश केल्ली लॅन्सेटान की MMR वॉज रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑटिझम. बरोबर. जाल्लें कितें, नॉर्मली ऑटिझम जी भुरगीं उलयना इज जनरली 1.5 वर्सांचेर पिकअप जाता. आनी तेन्ना जे आमकां 30 वर्सां पयलीं जे वॅक्सिन आशिल्लें बिफोर वॉज MMR वॅक्सिन, जे 1 year to 15 months दिताले. सो दिसता की तो योगायोग म्हणजे इट वॉज ब्लेम्ड आनी तो एक स्टडी ताणें केला, बट दॅट वॉज अ व्हेरी स्मॉल स्टडी. मागीर खूब शोध करून ताजेर खुबशे फॉलोअप स्टडीज जाल्या अँड दॅट रिपोर्ट हॅज बीन थ्रॅश्ड अँड द लॅन्सेट हॅज विड्रॉन दॅट स्टडी अँड दॅट रिपोर्ट. सो आतां तर क्लियर मेसेज आसा की MMR इज नॉट द कॉज ऑफ ऑटिझम. ऑटिझम इज फॉर मल्टिपल रिजन्स, मल्टीफॅक्टोरियल अँड इट्स अ इन्क्रिजींग टेंडन्सी. तर हर्षद, ह्या टॉपिकाचेर आमी जर तर तूं उलयत रावले जाल्यार आनी एक वर बसून उलयलें जाल्यार तें सोंपचें ना. पूण आमकां केन्नाय तरी हें बंद करचें पडटलें आनी आतां टायम कन्स्ट्रेंट आशिल्ल्या मुळे हांव हें डिस्कशन आतां बंद करतां. तुका देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.
नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार. हांव गौरीश परबावणकर. लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं हेडलायन्स. कुडचिरेकार परतून देंवले रस्त्यार. गांवांत नका कोयर प्रकल्प. कुडचिरेकार आपल्या मागणेचेर ठाम. थियेच्या लोकांनी खासगी विद्यापीठाक केलो विरोध. विद्यापीठा आड ग्रामसभेत एकमतान थाराव पास. गोंयच्या विद्यार्थ्यांच्या अभ्यासक्रमात येतली कोंकणीची नवी उतरावळ. राज्यभास संचालनालय तशेंच विज्ञानीक आनी तांत्रीक शब्दावळ आयोगाच्या जोडपालवान सुरू आसा काम. राज्यभास संचालनालयाच्या संचालकाची म्हायती. हरवळे पंचायत वेंचणुकेक दनपार मेरेन 56.54% मतदान. 4 प्रभागां खातीर 12 उमेदवार रिंगणात. गोंयचो मुख्य सचिव पुनीत कुमार गोयल हांची दिल्ली बदली. जमीन रुपांतरण प्रकरणात गोयल सांपडिल्लो वादांत. पोर्तुगीज कालीन घरां आशिल्ले फोंतेनास वाठारांत पर्यटकांचो जाता उपद्रव. थळाव्यांचो आरोप. पर्यटकांची मनमानी शांतताय भंग करची न्हय. सरकारान बेगोबेग काडचो उपाय. तिडकल्ल्या थळाव्यांची मागणी. आनी आतां खबरो विस्तारांत. गोंयच्या विद्यार्थ्यांक रोखडीच कोंकणीची नवी उतरावळ वाचपाक आनी अभ्यास करपाक मेळटली. कोंकणी भाशेंत नवी उतरावळ तयार करपाचें काम चालू आसा. गोंय राज्यभास संचालनालय तशेंच वैज्ञानीक आनी तांत्रीक शब्दावळ आयोगाच्या जोडपालवान हें काम सुरू आसा. ही शब्दावळ फुडाराक अभ्यासक्रमांत आनी पुस्तकांत आस्पावन घेतले अशी माहिती राज्यभास संचालनालयाचो संचालक प्रशांत शिरोडकारान दिली. गोंयच्या विद्यार्थ्यांक रोखडीच नव्या कोंकणीच्या नव्या उतरावळीची वळख जातली. राज्यभास संचालनालय आणि तांत्रिक शब्दावळ आयोगान हे काम हातीन घेतला. यहाँ पे हम भाषा संचालनालय गोवा के साथ हमने कार्य किया है. हमने लगभग पिछले साल से हमारे बीच में जो है हम करस्पॉन्डेंस होना शुरू हुआ था, जिसमें हमें पता चला कि जो कोंकणी भाषा के लिए कार्य कर रहा है भाषा संचालनालय, तो वो बहुत ही उत्सुक थे कि कोंकणी भाषा में जो टर्मिनोलॉजी बन रही है, जो शब्दावली बन रही है, उसको कैसे बढ़ाएं. तो हमें भी जैसा कि आप जानते हैं कि 1961 में CSTT की स्थापना हुई थी. तब से हम ही अधिकृत ऑर्गेनाइजेशन है कि जो शब्दावली निर्माण करे साइंटिफिक एंड टेक्निकल टर्म्स का. तो तब से हम कार्य तो कर रहे हैं, लेकिन हमारे आयोग जो है वो नई दिल्ली में स्थित है और वहाँ स्थित होकर हमने हिंदी में तो बहुत सारे शब्दावली बनाई है, लेकिन हमारे वर्तमान जो अध्यक्ष महोदय हैं प्रोफेसर गिरीश नाथ झा, उन्होंने ये देखा कि अन्य भाषाओं में भी हमारी शब्दावली का वृद्धि होना चाहिए. उन्होंने डिजिटल जो फॉर्म है वो हमारे CSTT में लाए हैं. उन्होंने शब्द पोर्टल बनाया है शब्द.education.gov.in. तो इसमें हमारे जितने भी पब्लिकेशंस हैं, हमारे शब्दावली है, उसको डिजिटल प्रारूप में लाया. जब डिजिटल फॉर्म में आया तो हम एक बार हम देख पाए कि किन भाषाओं में शब्दावली का निर्माण हुआ है. उस ग्राफ में जब हम देखें तो हिंदी की स्तर बहुत ऊंचा है, जबकि अन्य भारतीय भाषाओं की स्तर बहुत नीचे है. तब से हमने बाहर जाके हम कार्य करना शुरू किया है और वैसे ही हमें DOL से भी हमें पत्र मिला, तो हम बहुत उत्सुक थे कि किस तरह से DOL के साथ काम करें और कोंकणी में हम वृद्धि लाएं. तो पहले DOL के साथ काम करने से पहले हमारे शब्दावली आयोग ने 4 से 5 कोंकणी के शब्दावली बनाए थे. DOL के साथ जब हम करस्पॉन्डेंस में आए, उसके बाद से अगर हम देखें तो 8 से 9 अभी हम प्रक्रियाधीन है. हमारी शब्दावली केमिस्ट्री में है, मास कम्युनिकेशन में है और हमारी शिक्षार्थी की सीरीज़ है. सुप्रीम कोर्ट के एक ऑर्डर के अनुसार जो भी शब्दावली निर्माण का कार्य कर रहा है NCERT या SCERT, उसमें वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग के जो तकनीकी टर्म्स है शब्दावली है, उसी का प्रयोग होना जरूरी है. कोंकणीची नवी उतरावळ येतली ती इंग्लिश आणि हिंदी डिक्शनरींतल्यान. ह्या 2 डिक्शनरींचो आधार घेवन कोंकणीत नवी उतरावळ हाडटले. ही उतरावळ तयार करतना राज्यातल्या दर एका विशयाच्या तज्ञ व्यक्तींची मजत घेतले. केंद्रांतल्यान येवपी निर्देशकांच्या मार्गदर्शनाखाला हे विशींच्यो कार्यशाळा जातात आणि ते खातीर लागपी सगळो खर्च केंद्र सरकार करता, अशें राज्यभास संचालनालयाचो संचालक प्रशांत शिरोडकर हांणी सांगले. गोंय राज्यभाषा संचालनालय CSTT म्हणल्यार कमिशन फॉर सायंटिफीक एंड टेक्निकल टर्मिनोलॉजी हांची जोड पालवान कार्यशाळा घेता
आनी ह्या कार्यशाळेन विविध विशयांचेर शब्दावली तयार करपा खातीर आमी आमचे जे मान्य जे स्कॉलर आसता विविध विशयान तांकां हांगा आपोवन तांचे पालव घेवन तांचो आमी ह्यो शब्द तयार करतात. हे शब्द जे ते आसा ते सेंट्रल जे CSTT आसा पळय ते तांणी तयार केल्ले आसता ते तांचो एक एक शब्द जो आसा पळय ताका आमी पर्यायी कोंकणी शब्द आमी तयार करतात. ची पहिली कार्यशाळा 28 ऑगस्ट ते 3 सप्टेंबर पर्यंत जाली. त्या कार्यशाळेन आमी जर्नलिझम अँड मास कम्युनिकेशन, केमिस्ट्री आनीक लर्नर्स ग्लोसरी ती 1 ते 4 पर्यंत जे हे आसा आमची येत्ता आसा तातूंत मॅथ्स, कंप्युटर सायन्स आनी एनवायरमेंटल स्टडी हांचेर आमी शब्दावली तयार केली. आनी ताजे नंतर आतां प्रेझेंटली आमी आतां 14 ऑक्टोबर ते 18 ऑक्टोबर आमची दुसरी कार्यशाळा चालू आसा. आनी त्या हितून आमचे जे सब्जेक्ट आसा ते एग्रीकल्चर अँड झुलॉजी आनीक दुसरे लर्नर्स ग्लोसरीन आमी जे 6वी आनी 7वी यत्तेक आसा तातूंत आमी मॅथ्स, कंप्युटर सायन्स आनी एनवायरमेंटल स्टडीज एनवायरमेंटल सायन्स ह्या सब्जेक्टाचेर आमी कार्यशाळा आमची आतां चालू आसा. ही जी कार्यशाळा जेन्ना आमी थारायतात तेन्ना आमचे CSTT चे रिप्रेझेंटेटीव जे आसता पळय ते हांगा आयिल्ले आसता. ते असिस्टंट डायरेक्टर तांचे ह्या पदाचेर आसा आनी प्रत्येक सब्जेक्टाक ते एक तांचो असिस्टंट डायरेक्टर आयिल्लो आसता. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान विनायक सामंत. मांडवी पुलाचेर आयतारा फांतोडेचेर 4:30 सुमार कार आनी दुचाकी मदीं अपघात जालो. ह्या अपघातात दुचाकी चालक गंभीर जखमी जाल्ल्यान ताचेर हॉस्पिटलांत उपचार चालू आसा. दुचाकी चालक दुसऱ्या गाडयांक ओव्हरटेक करतना हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा. आयज सकाळी 4:30 वरांचेर मांडवी पुलार एक भीषण असो अपघात जालो आनी हांगा एक 2 व्हिलर आनी एक 4 व्हिलर तेंचे एक्सिडेंट जालो. आनी जे फोटो पळयले आमी त्या फोटोवान अशें कळटा की खूब स्पिडीन आशिल्ल्यो दोनी गाडी आनीक हो अपघात घडलो. जाल्यार जो रायडर आसा जो दुचाकी चलोवपी जो रायडर आसा तेका खूब सिरियसली इंजर्ड आसा तो आनीक तेका हॉस्पिटलान सद्याक एडमीट केल्लो आसा. आनी फुडलो जो तपास आसा तो पुलीस करतात. अश्योच बातम्यो पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. गोयचे मुख्य सचिव पुनीत कुमार गोयल हांची दिल्ली बदली केल्या. जमीन रुपांतरण प्रकरणात ते वादात सापडिल्ले ताका लागून तांची गोंयच्यान दिल्ली बदली केल्या. आतां तांची ST आयोगाच्या सचिव पदाचेर नेमणूक जाल्या. गोयचो चीफ सेक्रेटरी पुनीत कुमार गोयल हेची आज ट्रान्सफर जाल्ली आसा आनी तेका सेक्रेटरी ऑफ नॅशनल कमिशन ST हितून तेजी ट्रान्सफर केल्ली आसा. पुनीत कुमार गोयल हो एक IAS ऑफिसर जो गोयचो चीफ सेक्रेटरी आशिल्लो आनी तेजे विरोधान फाटले म्हयन्याक खूब मोठे अशें आंदोलन जाल्लें आनीक तेजें नांव एक जमीन रुपांतराचे तेजेर आरोप येतालो आनीक ह्या बाबतीन काँग्रेस पक्षान तशेंच बाकीचे विरोधी जे एक्टिविस्ट आसा तेणी मोठे अशें आंदोलन केल्लें की हेणें आल्दोना एक जमीन घेवन तेजें रुपांतर केलो म्हणून. आयज तेजी ट्रान्सफर येयल्ली आसा आनीक तेका सेक्रेटरी केल्लो आसा नॅशनल कमिशन ऑफ STचो. अश्योच बातम्यो पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. पोर्तुगीज पद्धतीची जुनी घरां आशिल्ले फॉन्टेनन्स ह्या वाठारांत पर्यटक उपद्रव करतात म्हणून तिडकल्ल्या थळाव्यांचो आरोप आसा. फकत देशांतलेच न्हय तर आंतरराष्ट्रीय पर्यटक लेगीत ह्या सुवातेचेर भेट दितात. ह्या पर्यटकांक लागून आमची शांतताय भंग जाता म्हणून थळाव्यांचो आरोप आसा. पळोवया पुराय बातमी. फॉन्तेनास पोर्तुगीज पद्धतीच्या पोरण्या घरांचो गोंयचो एक फामाद पर्यटन वाठार. हाका गोंयचो लॅतीन क्वार्टर अशेंय म्हणटात. जगभरांतले पर्यटक फॉन्तेनासाची रंगबिरंगी सोबीतकाय पळोवपाक येतात. पूण फाटल्या कांय दिसांनी फॉन्तेनास घडपी घडणुको पळयल्यो जाल्यार पर्यटकांक फॉन्तेनास येतना 10 वेळा तरी विचार करचो पडटलो. ताका कारणूय तशेंच आसा. 2 दिसां पयलीं फॉन्तेनास वाठारांत रंगीबिरंगी घरां सामकार उबे रावन फोटो काडपी कांय पर्यटकांचेर थंयच्या थळाव्यान हल्लो केलो.
हाली तेंपार फोंतेनाज वाठारांत पर्यटक आनी थळाव्यां मदीं बरीच कोफुसांवां पळोवपाक मेळटात. थळाव्यांच्या कोंतान पर्यटक हांगा येवन तांची शांतिकाय भंग करतात. तशेंच खंय जर भायर सरतले जाल्यार सदांच थंय ट्रॅफिक जॅम म्हणून थळावे तिडक उक्तायतात, जाका लागून थळाव्यांचे आनी पर्यटकांचे तोंडाक तोंड जाता आनी उपरांत ते चडार पडटा. भोंवपाक येवपी पर्यटकांक जर अशें बेजार जावन तांचेर तिडक काडून धाडले जाल्यार हाचो वायट परिणाम गोंयच्या पर्यटनाचेर जावपाची शक्यताय आसा. थळाव्यांक त्रास जायनासतना आनी पर्यटकांकूय फोंतेनाज येवन गोंयची सोबीतकाय पळोवपाची संद मेळची हे खातीर सरकारान हाचेर उपाय येवजण काडपाक जाय. ह्याच फाटभुंयेर थळावो आमदार बाबूश मोन्सेरात हांणी शेनवारा थळाव्यांक भेट दिवन हाचेर उपाय येवजण काडपाचें उतर दिलां. आयज मिनिस्टर येवन गेलो, ताणें पळयलां, सो कितें सांगलां? So Lorraine has told the minister, please, you are the enemy of this. We are suffering. There is signboards. No motor zone. Okay, cars can pass. No. But they park. No. Who's going to enforce it? We can enforce it. You come in front of Joseph, if you go now, you see the whole thing by the rent a bike. Tourists come. Boats are there, no entry. Tourists get it. Is that correct? You are not only endangering your life, you are endangering somebody else's life also. You are parking there where you are not allowed to park. But if the police had come and fined them in a heavy fine, 1 month you do that and they will stop. I'm not saying forever. This police also has got their limitations. They don't have enough manpower. They are trying to do their best within their limited. But there has to come a solution. This is what we are told there. Anyway. So अनेक finding that solution. एवरी डे डिफरंट लोक येतात. Yes. सो एवरी डे तांकां सांगप आनी एवरी डे तुमी हें करूं नाका म्हणप तें खंय तरी एक हें जातलें अशें दिसना. So what are we telling? Are we the policing force? Tell us. Then they will become vigilante. They're not the policing force. Give us, but he himself is not, cannot guarantee that the police will be there for us. We are asking, we are requesting the authorities to give us a police force, to supervise. They are standing in the middle of the road, they are dancing in the middle of the road. Kite korta. This has to end. This is a residential area, boss. This is a residential area. This is not your tourism place. These are not monuments. And why they come? Because internet. Who has put in internet? The government has the power to bring it up. Why is the government not doing it? The same tourism minister is the IT minister. He has the capability to do it. They are requesting him. I'm requesting through you to him. Please do it. Do not feature our area as a tourist. I'm requesting the minister. तुम्ही जाणात आसतले हांगा फॉन्टेनीस हांगा गोंयचो लॅटीन क्वार्टर म्हणटा एक कलरफूल अशी एरिया आनी हांगा येतकीर एक सारको एंटीक गोवा आनी एक गोंयकारपणाचो हांगा एक फील येता. पूण हांगा आमी फाटल्या दिसांनी पळयले 2-3 दीस पयलीं पळयलें की हांगा कांय ट्युरिस्ट आनी जे लोकल्स आसा तेंचे मदीं एक वाद जालो मागीर त्या वादाचेर आमी हांगा जो कोण लोकल आशिल्लो तितून ताका मेळपाक गेले आनी कित्याक लागून हो वाद जालो हेचेर आमी सगळी विचारपूस केली जाल्यार हितून आमकां अशें कळोन येयलें की जे हांगा लोकल्स आसात तांकां हांगा पीस असो मेळना म्हणजे हांगा ती शांतीताय जी जाय आशिल्ली तांकां ती हांगा मेळना. म्हणजे हांगा ट्युरिस्ट येतात, ट्युरिस्ट येवन रोड ब्लॉक करतात, रोड ब्लॉक करून हांगा खूब अशे त्रास जातात, खूब त्रास जातात. तेंची वॉलाचेर पांय दवरून तेंचे गाडयेचेर पांय दवरून किंवा गाडयेचेर तेंचे पार्क केल्ले गाडयांचेर उबी रावन फोटोज काडटात. हांगा ते अशें म्हणटात की सोशल मिडियाक लागून जे ट्युरिस्ट येतात ते ट्युरिस्ट हांगा चड येतात आनीक हांगा ट्युरिस्टांक लागून खूब असो त्रास जाता. तसले लोकांक गोंयची बदनामी अशी करपाक नाका
पूण तांकां हांगा पीस जाय. सो आतां हेजेर सरकार कितें लक्ष दिता, हेजेर सरकार कितें एक्शन घेता हें सगळें लक्ष दिवपा सारकें आसतलें. आनी तेंची आयज मिनिस्टर येयल्लो हांगा, मिनिस्टर बाबूश मोन्सेरात येयल्लो, तेंचे कडेन सुद्दां तेणें डिमांड घातलेले आसात. आनीक हांगा तेंचे डिमांड असो आसा की हांगा पेट्रोलिंग जावची आनी हांगा तेंचे जे ही जी शांतताय आसा गोंयची, तेंचे जे रावपाचे जे डेली हांगा सगळे सिनियर सिटीजन आसा तांकां पिसफुली रावपाक मेळचें. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरेश गांवकर, फोंटेनिस्टार. कोयर प्रकल्पाक पुराय कुडचिरे गांवचो विरोध कायम आसा. गांवांत कोयर प्रकल्प नाकाच ह्या मागणेचेर ठाम आशिल्ले कुडचिरेचे लोक आयतारा परतून रस्त्यार देवले. गांवचे लोक संघटीत उरचे आनी प्रकल्प जावचो न्हय म्हणून श्री सातेरी देवी सयत 12 जण देवाक लेगीत सांगणे घातले. कुडचिरे गावातल्या 12 जण देवस्थान वाठारात सरकारान कोयर वेवस्थापन प्राधिकरणा वतीन प्रकल्प सुरू करपाच्यो हालचाली सुरू केल्यात. 44,000 चौखण मीटर सुवात संपादितय केल्या. हे सुवातेर कन्स्ट्रक्शन एंड डेब्रीज प्रकल्प उबारतले अशें सरकाराचें म्हणणें. जाल्यार सरकार गावात कोयर प्रकल्प हाडपाक सोदता असो दावो लोकांनी केला. फाटल्या ऑगस्ट म्हयन्यांत तिडकिल्या लोकांनी रस्त्यार देऊन जमनीच्या सर्वेक्षणाक विरोध केल्लो. पुलिसां वांगडा लोकांची झटापटय जाल्ली. ताचे उपरांत लोकांनी खासा ग्रामसभा आपयल्ली. फाटल्या म्हयन्यांत जाल्ले ग्रामसभेत नियोजीत प्रकल्पा वयल्यान बोवाळूय जाल्लो. आमकां कसलोच प्रकल्प गावात नाका अशी भुमिका लोकांनी घेवन ह्या प्रकल्पा विरोधात थाराव पास केल्लो. मजगती आयतारा जाणटे नेणटे आनी बायलां मेळून गांवचे लोक परतून रस्त्यार देवले. गावात कोयर प्रकल्प नाका अश्यो घोशणा दीत लोकांनी सातेरी देवी सयत 12 जण देवाक सांगणे घातले. आज पठारा पत्र आसा ती ताका 12 नांव काय पडलें तेन्ना पूर्वी त्या पयलीं कितली वर्सां द्रवीड मातलेले आनी ते पुर्तू जाल्ले न्हू तेन्ना आमच्या लोकांचे जबरदस्ती करी तेन्ना आमच्या जाणटे आनी थोरल्यांनी तेंचे झगडले आनी लोक 12 लोक मेल्ले आसा आनी त्या पठाराक 12 जाणांचे नांव पडलेले आसा. आनी त्या ठिकाणी आमचें देवस्थान आसा त्या देवस्थानाक कचरा प्रकल्प नाका तो हांगा हद्दभर उरले. आनी आमच्या गांवांतलो कोण सांगता की आमी जे गोंयांत पक्ष आहा कितलींच आहा आमच्या गांवांत तो पक्ष पार्टी आहा तेन्ना आमी सगळे एक जावन कचरो भायर टाकपाक उदक करपाक जाय आनी तो बंद करपाक सगळो म्हणून एकजूट रावपाक जाय. कुठलेंय मोठे कश्ट जाले आनी कळलो आमी सगळे लोक थंय जावन ताका ऑपोजीट तो हद्दभर करपाक जाय इतली तुमचे म्हाका आमचे देवस्थानाचेर खंय 12 जाण आयज ही कहाणी आमचे तुमकां हे आसूंक जायना. आयज ही कहाणी आमचो गांव पिड्ड्यार जातलो आनी हे आमचे न्हंयचें पाणी आमी खाता ती घाण ही न्हंयत पावली की सगळी दुशीत जातले आनी रोगराई उत्पन्न जातलो आनी आमच्या लोकांक आमकां हे जातले त्रास पडटले. आयज डॉक्टरा कडेन धांवचें पडटलें आनी खंय वयचें पडटलें आनी आमचे लोक सारवार जावचे ना आनी हो कांयचो पणजे पर्यंत तो कचरो हाडून हांगा उडयतले आनी आमचे सगळे गांव सगळो पिड्ड्यार जातलो. इतलें जावन म्हाजी भाशण तुमकां कसोच नाका नाका. आमी शिवनाथ महादेव गांवकर आमी आतां ह्यो कचऱ्याचो बंदोबस्त करपाक आमचे आतां थंय 12 जाणांक कितलेशेच पिडयो जाल्ल्यो आसा तेन्ना 12 जाण आमकां थंय हेंच्यांनी हाडलेले आसा आमी सरवणकार आनी थंय आमचे 12 लोक लडोन मेल्ले आसा आनी रक्तां पडलेली आसा तेंची तेन्ना ते 12 जाण आमी नांव दिल्लें आसा. थंय आमकां कचऱ्याची घाण ही नाकाच आनी ही करून दिवचें ना अशें आमच्या गांवचो सगळे लोक आमकां सपोर्ट करता आनी त्या सपोर्टार आमी हो कचरो बंद करतले म्हणजे करतले. जेन्ना लोक गांवचे सगळे नागरीक आयज जसो हांव ह्या मंदिरांत केळबा बायच्या मंदिरांत सगळे जमलेले आसा आनी ही केळबाय सगळे गांवचे अधिकारी आसा. ते अधिकारी जे कोण करपाक सोदताय प्रकल्प हो प्रकल्प हे केळबाई मायक सांगूनासतना करता म्हणून केळबा बायन आमकां सगळ्या गांवच्या लोकांक जागृती केल्या. कित्याक तर देवाक नाका तर सगळ्या गांवच्या जनतेक नाका. गोमंतक टीव्ही खातीर कुडचिरच्यान तुकाराम सावंत. थिये कोम्युनिदाद जमनीचेर येवपा आशिल्ल्या खासगी विद्यापिठाक लोकांनी खर विरोध केलो. आयतारा जाल्ल्या ग्रामसभेत ह्या विद्यापिठा आड लोकांनी एकमतान थारावूय पास केलो. फोटो
खाजगी विद्यापीठाक लिजार दिल्ले जमनीचेर धनगर समाजाच्या लोकांची 7 ते 8 घरां आसात. विद्यापीठाक ज्या दरान जमीन दिल्या ताचे परस चड रेट दिवपाची आमची तयारी आसा. आमकां ती जमीन दियात अशी मागणी धनगर समाजाच्या लोकांनी केल्या. दुसरे वटेन खाजगी विद्यापीठ आयले जाल्यार लायट आनी उदका पुरवणेचेर परिणाम जातलो. तेन्ना आमकां हें विद्यापीठूच नाका अशी भुमिका थळाव्या लोकांनी घेतल्या. पळयात. थोड्यां कोणाक कितें सांगलें, तुमची बायलां ती इन्वेस्ट केल्या उपरांत कापडां धुवपाक मेळटलीं. पण हांव एक अशें सांगूंक सोदता एमएलए की आमी बारीक समाजाची जात, शिक्षण व्हडलें ना, पूण येयले आमी कापडां धुवपाचें काय कितें अशें मनान चिंतपाक येता. तेन्ना परत आतां आमची 8-9 घरां वयले सायडीन आहा आनी ते वयले सायडीन जे घरां ती मदसून तेंच्यांनी पॉयंट केला. पॉयंटचा वयर 8-9 घरां कितें तरी आहा, 8-9 घरां. मागीर ते पॉयंट जर तेंच्यांनी सकयल जर ती येयना इंडस्ट्री जाल्यार तो पॉयंट तेंच्यांनी सकयल कित्याक लागून केला हो समजना. जरी तर तेंचे इतले लागता जाल्यार तेंची स्वेश खंय घातली ते इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डान आमकां दाखोवंकच ना. सो तेंची स्वेश खंय वयतली, इतले लोकांची घाण खंय वयतली. आतां आमचें म्हणणें आसा, आमी गांवान आमी युनिव्हर्सिटी आतां आमी हॅपी आसात, कितें तरी बरें जातलें. आनी 10 वर्सां पयलीं हांव फिलिप सिक्वेरा आमचो कांचेचो गांव पहा, तो डॉबस्कोचे एक टॅक्निकल स्कूल हाडूंक सोदतालो आनी थोडी 10 जमीन सोदतालो, ताका आयज पर्यंत मेळोंक ना. पूण सरप्रायज जाता की ही 2 लाख जमीन आमचे थिवी कंपनीन ताका जमीन दिल्या म्हणून. गोंय पेपराक थ्रू पळयता आसतना हांव कळटा की तेचे 2 लाख युनिव्हर्सिटी 99 इयर्स दिल्या आनी तेजो रेट जावन आसा ₹250 पर स्क्वेअर मिटर. आमचे धनगर भाव थंयसर रावतात आनी तेंच्यांनी सुद्दां सांगलेलें आसा. आतां मदींच हांव एकट्या गांवकारा कडेन विचारना, जेन्ना ही युनिव्हर्सिटी येता म्हणून ते उठले आनी आपल्या एमएलए कडेन गेले, तर आमचें कितें जातालें काय म्हणून एनवायरमेंटाचेर ही स्वेज जी आसतली ते जमनीर ड्रील करून घालतले आनी हेचो परिणाम फिरना, बोडये, सिरसय, कांसा हेचे गांवाचे उदकाचे झरे कंटेमिनेटेड जातले. जे आतां अंजुना कालंगुटान जाल्ले आसा ती परिस्थिती आमची जातली. आमकां उदकाची सोय मेळची ना, उदीक तांकां वयतलें आनी आमी हांगासर तानीक मरतले. आनी शेवट असो जातलो की जरी तर हे अशें थंयसर 4,000-5,000 लोक येयले आनी ते रावपाक लागले जाल्यार आमी गांवचे लोक आहात ते जर तर 2,000 घरां आसात आनी तेंची जर तर 4,000 जाल्यार आमी आमच्या गांवांत परके जातले आनी आमच्या पंचायतीन येवन दुसरे कोण भोवते बसतले आनी ते आमचे राज्य चलयतले, आमी थंयसर कपडे धुवपाक आनी भाशणां धुवपाक उरतले. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. सांखळे मतदारसंघातल्या हरवळे पंचायतीच्या 4 प्रभागां खातीर मतदान सुरू जाल्लें आसा. दनपार 12 मेरेन 56.54% मतदान जाल्ल्याचें कळटा. 4 प्रभागां खातीर 12 उमेदवार रिंगणात देंवल्यात. मतदानाक लोकांचो बरो प्रतिसाद आशिल्ल्याचें कळटा. मतदाना खातीर हरवळे पंचायतीत एकूण 1,991 मतदारांची नोंद आसा. आयज हरवळ्या पंचायतीचें इलेक्शन आहा आनी हो 3ऱ्या टर्माचें इलेक्शन आहा आनी सकाळच्यान 8 इलेक्शन वोटींग स्टार्ट जाल्लें आसा आनी आतां पर्यंत दनपार आतां रिसंट फिगर गावला तेज्या प्रमाणे 56% ओवरऑल हरवळ्या पंचायत म्हणून वोटींग जाल्लें आसा. लोकांचो भरभरून असो प्रतिसाद मेळटा वोटिंगाक. लोक सकाळी फुडें बेगीन भायर सरलेले आसा आनी आपले भोवमोल शिक्को असो आपणाच्या इच्छूक उमेदवाराक तेंच्यांनी दिल्लो आसा. सांज पर्यंत हो आंकडो 96% वोटींग जातले हें निश्चित आहा. सकाळच्यान हरवळे पंचायत इलेक्शनाचे जो प्रोसेस आहा तो पिसफूल जाल्लो आसा आनी सगळ्या बुथांचेर मोर दॅन 50% ऑलरेडी वोटींग जाल्लें आहा. आतां ओवरऑल पर्संटेज 56% वोटर टर्नआउट जाल्लो आसा. लोकांनी बरें कॉपरेट केलां आनी बरो उत्साह दाखयला. अजून मेरेन तशें वायलेशन आमकां कांयच दिश्टी पडूंक ना ऑफ मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट. सो एवरीथींग इज पीसफूल. सो मॅक्झिमम वोटर टर्नआउट बाय इवनिंग जातलें अशी आमकां आशा आसा. सगळ्यांचें कॉपरेशन आसा? ना, सगळ्यांचें कॉपरेशन बरें आहा. ऑल आर व्हेरी पीसफूल अँड एवरीथींग इज
अवॉइडिंग बाय द डायरेक्शन्स एंड ऑर्डर्स. करता म्हणल्यार म्हाजी फर्स्ट टायम वोटींग आनी म्हाका बरें दिसता फर्स्ट टायम वोटींग करपाक. माशेल महिला कोऑपरेटिव्ह सोसायटीचे ठेवीदार आक्रमक जाल्यात. शुक्रारा माशेल महिला कोऑपरेटिव्ह सोसायटीच्या ठेवीदारांनी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताची भेट घेतली. ह्या सोसायटीच्या संचालक मंडळान परतून एक फावट भानगड केला. देखून भानगड करपी संचालक मंडळाचेर खर कारवाय करची आनी ठेवीदारांक ताणें पयशे परत करचे अशी मागणी ठेवीदारांनी केला. सगळे म्हणून 9 lakhs तेणी रिकवर केल्ले म्हणून तेणी आपणाची सॅलरी म्हणून तितूंतले 3 lakh काडले. ते हा सॅलरी मेळटा स्टाफाक आनी ते आमचे पयशे दिवपाक डिले करतात. 2021 आमी आमच्या पयशांक भोंवता. तेंची प्रॉपर्टी सीज करचे आमकां बेगीन आमचे पयशे दिवचे. लिमिटा भायर लोन दिला, एरिया भायर लोन दिला, तेंचे जुडिशन आहा ते भायर दिल्या. तांकां 1 लाखाचें हें आहा तेजे आसता तेंच्यांनी 5-5 लाख तुका वयर दिल्ले आहा. कांय डॉक्युमेंट ना तेंच्या फायली सगळे डॉक्युमेंट फायलींचे हें आहा काडून घालता. आनी हे सातोसकाराचे 2 दुकानां आहा इलेक्ट्रीक तेजीच कोटेशनां सगळी जाल्ली आहा पळय. तिथे एकशे लोक जाय वांगडाचे चेअरमॅनचे आनी मॅनेजराक पयलीं घेवन तुका आनी बाकीचे डायरेक्ट 2019 जेन्ना बँक हे जाताली डावन जाली तेन्ना आमचे तेणी म्हाज्या मिस्टराचे पयशे घेतले आनी फ्लॅटाक लोन दिता म्हणून आमकां घर ना आनी 4 म्हयन्यांनी म्हाजो मिस्टर भायर पडलो आनी तेन्ना पासून हांव इतले त्रास काडटा की म्हजे कडेन भाडें भरतलें सुद्दां जाल्यार म्हजे कडेन पयशे ना. कपडे इल्ले कोणाचे घेता सेव करता हें करता. कितले फावटी सातोसकाराच्या दारार वचून रिक्वेस्ट केली जाल्यार म्हाका 7 लाख 40,000 जाल्यार ते सुद्दां आजून RCS एडमीट जावन सुद्दां तशें हें केलें. आज म्हणटा तरी म्हाका तेंच्यांनी पयशे दिना. कितें तरी हेजें जावचें सर प्लीज रिक्वेस्ट करता तुमकां. कारण म्हाजे सगळे रेंटाक लागून सुद्दां म्हाका सगळे दारान कपडे घेवन जावचे पडटा. माझे पेरेंट्स आसा 80+ आसा आनी म्हाका म्हणजे हो जो फ्रॉड जाला पळय तांकां पयलीं अरेस्ट करून सगळ्यांचे पयशे आमी आतां 5 वर्सां जालीं हेजेर हे करीत आसा पूण एक्शन कांयच जायना. फक्त आश्वासनां मेळटा की जातलें पूण एक्शन घेवपाक जाय आनी बेगींतल्या बेगीन आमचे पयशांचे अरेंजमेंट करून आमकां दिवपाक जाय. तांकां अरेस्ट जावपाक जाय, प्रॉपर्टी सीज जावपाक जाय, नाजाल्यार पयशे मेळचे ना. कित्याक जाल्यार लोनी म्हणटा बँक बुडली आमी भरचे ना. सो आतां डेपोजिटर ती थंय एसीन बसल्या सगळीं डायरेक्टरां आनी आमी अशीं भोंवता पडाक हितून करून आमी कितें रिकवरी जाता कोणा कडल्यान कितें जातलें म्हणून आमी भोंवता आनी हांगा आमचें कांयच जायना. आतां 5 वर्सां जालीं आमी सगळ्यांक रिक्वेस्ट करून जालो. RCS सगळ्यान चड जबाबदार RCS आसा. तांचे ऑडिट सारके नासले. इवन RCSच्या ऑडिटरान रिपोर्ट दिला 21 की सगळे प्रॉपर्टी सीज करून तांचे पयशे दिवचे म्हणजे कित्याक डायरेक्टर आनी मॅनेजर रिस्पॉन्सिबल आसा म्हणून. तरी कांयच एक्शन जायना. सो म्हाजो रिक्वेस्ट असो आसा की सगळ्यांक एक्शन जावन आमचे तांची प्रॉपर्टी आनी हे सीज करून आमचे पयशे परत दिवपाचे. आमी महिला अर्बन बँक जी आसा मार्शल जी आसा पळय ताजी फ्रॉड केस म्हणून आमी रजिस्टर केल्ली आसा. FIR रजिस्टर जाल्ली आसा. अजून पर्यंत ताजेर गव्हर्मेंटान कांयच एक्शन घेवना. हाका जबाबदार कोण आसा? RCS. ह्या आशिल्ल्या लंच टायम बुलेटीन मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक TV. पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम आपके प्रमोशन का एलिवेटर. पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा, गुजरात.
दुर्गे दुर्गट बारी तुझविण संसारी अनादनादे अंबे करुणा विस्तारी वारी वारी जन्म मरणादे वारी हारी पडलो आता संकट निवारी जय देवी महिषासुरमर्दिनी सुरवर ईश्वर वरदे तारक संजीवनी. गोंय जरी आकारान ल्हान असलें तरी गोंयची संस्कृताय खूब गिरेस्त. हांगा हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव भाव एकवटान येवन आपलो सण परबो मनयतात. अशें म्हणटात गोंयची भूंय ही देवी देवतांची भूंय, एकचाराची विस्वासाची भूंय. हे भुंयेर जायते उत्सव जातात. ह्या उत्सवान एक खाशेलो आनी महत्वाचो उत्सव म्हळ्यार देवी उत्सव, तो म्हणल्यार नवरात्रोत्सव. गोंयांत नवरात्रोत्सव तशेंच मकरोत्सव व्हडा उमेदीन आनी भक्तिभावान मनयतात. आज आमी आयल्या फोंडा म्हालान शिरोडा गांवांत आशिल्ल्या श्री कामाक्षी देवीच्या देवळान. हांगा दर अमाशेक हजारांनी भाविक येतात. अशें म्हणटात की हांगा देवीक मागणें करून 5 अमाश्यो केल्यार भक्तांची मनोकामना पूर्ण जाता. हांगा मकरोत्सवूय व्हडा उमेदीन जाता. तर चला ह्या धार्मीक थळा विशीं आनी हांगा जावपी मकरोत्सवा विशीं आमी आनीक म्हायती जाणून घेवया. आमचे बरोबर आसा देवीचे कांय भावीक ते देवीचे दर्शन घेवपाक येयल्ले. मेन म्हणजे ती हांगासरलीच आसा, तेंचे कडल्यान आमी देवी बद्दल जाणून घेवया. सर्व मंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणे नमोस्तुते. अशी ही आमची कामाक्षी देवी नवसाक पावपी अशी ती आमची देवी आसा. म्हजें लग्न जालें 1980 तेन्नाच्यान ते देवीचे सामकें हांव भक्त. आनी म्हाका खबर आसा की पयलीं अमावस्या जाताले पळय तेन्ना एक 30-35 लोक जाताले. म्हणजे तेन्ना तितलेशे लोक हांगा जायनाशिल्ले, तितले तिजे हे. आतां आमी पळयता की कामाक्षी देवी ती नवसाक पावणारी देवी म्हणून लोकांची श्रद्धा आसा.
मागीर दर म्हयन्याक लोक हांगा अमाशेक येत आसता. मागीर देवळा विशीं तशेंच देवळा बद्दल इतिहास अमाशे विशीं हे आमकां सगळें म्हायती दियात. जय कामाक्षी. हांव राजन कामत अध्यक्ष. सध्या चालू आसा हो नवरात्रोत्सव आनी दसऱ्याचो उत्सव जो घटस्थापनेक सुरू जाता. पयलीं आमी 2 मकरां हें करतात. एक आमचे शांतादुर्गेचें मकर आसता आनी कामाक्षीचें मकर. आनी सांजचो आमचो मकरोत्सव आसता. आमचो मकरोत्सव 9 ते 10 पासून आसता. तशेंच आमची अमावस्या असो खूब उत्सव आमी हें करता. तुमकां तांच्या बद्दल म्हायती सांगतले आमचे उल्हास पै रायकर. म्हणजे घट 2 असतात ताणें म्हणला ते शांतादुर्गेचो एक आनी कामाक्षेचो एक अशी 2 घटस्थापना आसतात. आनी सगळ्या देवळांनी आसा घटस्थापना तशीच हांगा आसता. हो एक प्रश्न खूब जाण विचारता की हांगाच गर्दी चड कित्याक जाता हाका उमाशेक. घटस्थापना मकरांक सगळे कडेन बरे लोक भावीक सगळे कडेन येता. उमाशेक हांगा चड गर्दी जावपा फाटल्यान खूब कारणां आसूं येता. लोकांचें हें आसा श्रद्धा अशी की ती नवसाक पावता. एक अशें आसा की हांगा प्रचंड उर्जा आसता नवरात्राच्या दिसांनी. ताका लागून घडये तांच्या लोकांचें काम म्हणजे पॉझिटीव एनर्जी आसता न्ही ती चड आसता असो खूब लोकांचो अनुभव आसा. ताका लागून उमाशेक चड गर्दी आसता. तांची ती जी एनर्जी हांगाच्यान पळय जी व्हरता उर्जा व्हरता म्हाका दिसता तातूंतच लोकांचें काम जाता. इतली हें आसता. इतिहास म्हणजे हांगाचो इन्क्विजिशनाच्या वेळार साश्टीन जेन्ना जेजुईट लोकांनी जेजुईत पाद्रींनी तांणी जेन्ना सुरवात केली आनी सगळो चार्ज घेतलो तेन्ना धर्मसंस्था आनी राजसंस्था पुर्तुगालची दोनूय एक जाली आनी साश्टींतलीं खूब देवळां तांणी मोडलीं. तेन्ना सगळे जाण आपआपले देव घेवन ज्या जाग्यार मेळटा थंय थंय गेले. तशे तरेन कामाक्षा हांगा पावली आनी हांगा मागीर तिका गांवकाऱ्यांनी हांगाच्या जागो दिलो आनी ताका लागून ती हांगा पावली. ताज्या पयलीं ती आनी एके कडेन उरली थंय म्हणजे टेम्पररीली. थंय तांकां सुरक्षीतशें दिसना जालें कारण पलतडी रायत उर न्हय. ताज्या उपरांत ती हांगा आयली ती हांगाच उरली. हाका थळ अशें म्हणटा म्हणजे स्थळ ताजे वयल्यान थळ अशें म्हणटा. दुसरें म्हणजे आनी एक गजाल आमी सगळ्यांनी लक्षांत घेवंक जाय की खूब जाण म्हणटा नवरात्र म्हणजे कितें. देवळान सगळे तरेचे लोक येतात. म्हणजे हांव अशें म्हणिना की वायट करपी येता बरें करपी पूण सगळ्या वृत्तीचे लोक सगळ्या देवळांनी सगळ्या वृत्तीचे लोक येतात. ताजेर सप्तशतीन हें आसा अशी एक हें आसा की ह्या श्री श्लोक जो आसा ताजो अर्थ असो की देवी ही सगळ्यांगेर वता आपयतकच प्रार्थना करतकच. पुणून पापी जो मनीस आसा तागेर ती दारिद्र्य रुपान वता अलक्षमीच्या रुपान वता. आनी जो पुण्यवान मनीस आसा ताज्या घरान ती बऱ्या रुपान वता. कुलवंताच्या घरान लज्जा रुपान वता. असो देवीचो सगळ्या हें आसा. म्हणटकच देवीची जर शक्ती तुमकां जर बरी मेळपाक जाय बरी जर मेळपाक जाय जाल्यार तो मनीस पयलीं बरो आसूंक जाय. सत्कर्म आमी करूंक जाय हें खरें देवी पयलीं सांगता. सत्कर्म करून जर आमी प्रार्थना केली जाल्यार देवी बऱ्या रुपान तुमगेर लक्ष्मी रुपान येतली. आनी तुजें कर्म आपलें जर सारकें ना आनी तेन्ना जर आमी प्रार्थना देवीची केली जाल्यार ती अलक्ष्मी रुपान येतली. हें नवरात्रांतलें खरें लोकांक आयच्या काळार हे संदेश म्हणटा तो देवीचो हो अशें म्हाका दिसता. थोडक्यान सांगपाचें म्हणल्यार तुमकां तांणी सांगलें की कामाक्षी देवी नवसाक पावणारी जे तिच्या नांवानूच आसा कामाक्षी. म्हणजे तुमी भावनेन तिचे कडेन मागा आनी मेळटा. आनी हो प्रत्यय तुमकां उमाशेक सगळ्या लोकांक दिसता. म्हणजे लोक भावनेन मागतात आनी उमाशेक येतात आनी तांची कामां जातात. आमच्या बरोबर आसा श्री कामाक्षी देवळाचे पुरोहीत. तांचे कडल्यान आमी देवीची दिनचर्या जाणून घेवया. सकाळचे निर्मल विसर्जन सकाळी 5:30 निर्मल विसर्जन जाता. नंतर 9:30 8:30 आमकां अभिषेक सुरू जाता. 25 लक्ष्मीनारायण ग्रामपुरुष रायश्वर शांतादुर्गा कामाक्षी बेताळ काळभैरव हे 25 अभिषेक सुरू जाता. मागीर दनपारां मागीर अलंकार मागीर दनपारची मंगल आरती मागीर सांजेच्या वेळार 8:00 आमगेले परतून रात्रीची आरती उरतात. आनी अमाशेक अशें कितें आसता खास?
मातशें लोकाली मना हेतू आसा कितें आपल्या हांगा आयल्यार काम सिद्ध जाता ताचे लोक कोण मातशें सांगून घेतात आनी त्या प्रमाणे ते करतात आनी लोकाली कामां सिद्ध जाता सगळीं. आणि नवरात्राचे तर 9 दीस कशे कितें देवीची हे आसता अलंकार रुपा 9 तरेचे दुर्गेची 9 तरेचे अवतार सुरू जातात. दिसा दिसा एक वाहन बसयतात आनी त्या प्रमाणे नवरात्रीचो उत्सव करतात. लास्ट दिसा महिषासूर मर्दिनी. आमच्या गोंयांत नवरात्रोत्सवा निमतान देवी सरस्वतीचें पूजन दर एका शाळेन केल्लें वता. आयज आमी कामाक्षीच्या देवळांत हांगा श्री कामाक्षी हायस्कुलाची सरस्वती पूजनाचे भुरगीं दिंडी घालता ती पळयतात. तर ही दिंडी सरस्वती देवीचें विसर्जन करपा पयलीं घालता आनी उपरांत देवी सरस्वतीचें विसर्जन जातलें. आतांच आमी देवी सरस्वतीच्या विसर्जनाची दिंडी पळयली. आतां आमी भाविकांकडल्यान तांच्यो प्रतिक्रिया जाणून घेवया. देवी कामाक्षी आणि रायेश्वर कामाक्षी अशी देवीची नाव आहे, रायेश्वर कामाक्षी. आणि शिरोडा आणि अख्खा गोंयांत ऑल इंडियामध्ये इतली शक्तीपीठ असले शक्ती म्हटल्यार ह्या देवीक कोण शरण जाता म्हटल्यार आई तूच मागील सर्वस्व आणि तुजे निमित्तान मागील सगळे बरेपण जातले, तुजेचेर माझा विश्वास दवरता अशी एक भावना कोण व्यक्त करता आणि अखंड विश्वास कोण दवरता आणि देवीच्या आज्ञा पालन कोण करता तेगेले जिवना भितरी केन्नाय कमी पडचेले ना. तेगेले अशे वाडते वयतले की तेगेले तेकाय कळना आपण इतलो मुखार येयलो, इतले बरें जालें आपल्याले ह्या देवी निमित्तान जाले जातले म्हणजे तिका केन्नाय कळून येना आनी ते जाले नंतरच कळटले. इतली शक्ती आसा आणि लाखांनी लोक येतात आणि तिगेले भक्त लोक अमूक तमूक म्हणना हर एक मनुष्य हांगा येवन गेल्लो पुनः हांगा येवच्याक इश्ट हे करता मन करता अशी तिगेली शक्ती आसा. ऑल इंडियाच्यान लोक येतात, केन्ना येतात केन्ना वयतात सांगू जावचे ना. आणि असले इतले लोक जमतात, एक पोलीस लागतना हांगा एक कोणी लागतना तेंगेले तेणी ते भक्त लोक येतात आणि देवीच्या दर्शन करतात, तेगेले आशीर्वाद घेतात, लायनीर येतात, लायनीर वयतात, लायनीर बसून जेवण करतात, शांतपणान वयतात. हे सगळे देवीले सामर्थ्य आणि कोणाले काय नाही ते भितर. कामाक्षी मातेचें म्हत्व इतलें सगळ्यांक कळून आयिल्लें आसा आनी त्या खातीर हांगा दर अमावाशेक जी गर्दी जाता ताजे वयल्यान ते सगळ्यांक पटलां हें कळून येता आनी ती सगळ्यांच्या उल्याक पावता. त्याच प्रमाणे आतां नवरात्रांत 9 दीस मकर पयल्या दिसा पासून आज 9व्या दिसा पर्यंत नवमी पर्यंत जे पळय लोकांचे हांगा ओडीन येतात आणि ते देवीच्या सेवेक रावतात. सामके म्हणजे सगळे हे भावीक कुळावी महाजन सगळे एका हातून दिलान काम करतात आणि कामाक्षी मातेच्या चरणा कडेन लीन जातात. ती बी तांच्या हाकेक किंवा तांच्या उल्याक ओ दिवन तांची सगळी जी पळय वायट कितें आसता तें दूर करता आणि हें सगळ्या कडेन पाविल्लें आसा. आज आनीक एक गोश्ट म्हाकाच कळून आयली की लोक हांगा मुद्दम सांगणें करून येतात की अमूक जाल्यार अमूक आपूण 5 उमाशे घेतली किंवा 10 उमाशे घेतली आणि त्या प्रमाणे तांकां तांचें काम सादिल्लें आसा. हें बी आज म्हाका कळून आयलें आणि हें जर आमी पळयत जाल्यार तिजे पांया कडेन नतमस्तक जावन जे पळय लीन जावन बसतात म्हाका दिसता तांकां खरेंच ती पावता आणि तांच्या सेवेचें तांकां एक फळ कशें मेळटा. आज तुमी पळयतात की 9 दिसांचे हें जालें, फाल्यां हांगा दसरो आसा आणि परवां हांगा कौलां आसतलीं. कौलांकूय बरीच गर्दी जाता, सगळे लोक भावनेन येतात हांगा, भावीक येतात आणि देवाचो प्रसाद एक वर्साची राखण अशें म्हणून घेतात आणि एक आपले एक सासाय कशी ती सांबाळून दवरतात. हें म्हाका दिसता अप्रूप आसा आणि गोंयच्या सगळ्या गोंयकारांक हे देवळाचें म्हत्व
सामकें जाणून आनी पटून राविल्लें आसा. तर सगळ्या भाविकांक एक तुमच्या वतीन सांगन दिसता की परवां जो पळय कौल आसा ताजो लाव सगळ्यांनी घेवचो. कामाक्षी नमोस्तुते, जय कामाक्षी नमोस्तुते, महाकाली महालक्ष्मी महासरस्वती नमोस्तुते. बांगराळ्या गोंयांत नवरात्रांचो वेगळोच थाट. गच्च फुलांनी सजयल्ल्या मकरान देवी श्री कामाक्षीक महिषासुरमर्दिनीच्या रुपान पळोवन आमचें मन प्रसन्न जालेंच. घरा बसल्या बसल्या तुमचें मन प्रसन्न जालाच आसतलें. तर असो हो शिरोडेच्या देवी कामाक्षीचो मकरोत्सव.
गोमंतक टीव्ही नवरात्रोत्सवा निमतान 9 दीस तुमच्या मुखार 9 एपिसोड्स घेवन येयले. तर हे देवदर्शन आनी मकरोत्सव पळय तितले कमी. म्हणून जर हे आमचे 9 दिसांचे 9 एपिसोड्स तुमकां परत पळयन दिसता जाल्यार दैनीक गोमंतक टीव्ही ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर तुमी ते पळोवंक शकता. तर ही आमची नवरात्री सिरीज तुमकां कशी दिसली हे आमकां मुजरत कळयात. अश्योच आनीकूय सिरीज आमी तुमचे मुखार घेवन येत रावतले. तो मेरेन पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. चडेतोड नायक कार्यावळींत आज 2 मानेस्त आसात आनी दोगूय जाण खडेगांठ. तुमची वळख करून दिता. आमचे मदीं आसात दोतोर ऑस्कर रिबेलो, जे एक्टिविस्ट आनी खर मतां मांडपा खातीर ते गोंयान भितर काय बरे विशयाचेरय तुमी मांडटात, बरो स्टँड घेतात. सुभाष वेलिंगकर प्रकरणांत तुमी घेतिल्लो स्टँड खूब तोखणायत जाला. आमचे मदीं आसात मोहनबाब आमशेकार, आदले आमदार, आनी म्हत्वाचें म्हळ्यार कितें ते विश्व हिंदू परिशदेचे गोंयचे प्रांत मुखेली. आमी तुमकां दोगूय जाणांक हाडल्यात हो विशय लोकांकूय खबर आसा, तुमकांय खबर आसा. सुभाष वेलिंगकर सद्या गाजता. सुभाष वेलिंगकर कित्याक गाजता काय म्हळ्यार सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर ताणें कांय विधानां केल्यात आनी आजच ती करोनात. फाटले कांय ते सोशल मिडियाचेर घालताले, आपले बैठकांनी उलयताले. पूण दिसता आतां एक्सपोजिशन जावचे वेळार ताणें अशी कांय विधानां केली की गोंय पेटून उठलें. सावथ गोंयान रस्ते बंद केले, लोक रस्त्यार, ताचेर कितल्योश्यो पुलीस कंप्लेन जाल्यो. काल ताका कोर्टान भितर जामीन नाकारला आनी तो गोंयान ना. म्हाका ह्या संदर्भान दोगूय जाणांचे सगळ्यान पयलीं तुमचें हांव मतां घेता आनी मागीर आमी डिस्कशनाक सुरवात करया. मोहन बाब, म्हाका तुजें सगळ्यान पयलीं ह्या संदर्भांतलें ओपिनियन जाय. कारण लोकांक दिसता तुवें बी मातसो भगवो टायप कपडो घालून आयला, खाड वाडयला आनी तुजे भितर एक जोश दिसता. सो तूं सुभाष वेलिंगराक सपोर्ट करतलो काय अशें आमी धरून रावल्यात. ओके, एक्चुली हो गुलाबी, पूण तो जर जनतेक तुमकां भगवो दिसता जाल्यार तें बरें, वायट ना. आयज हें जें वातावरण जें गोंयान जाल्लें आसा त्या वातावरणान भितर म्हाका अशें दिसता की सगळ्या गोमंतकीय जनतेन गोंयान शांतता बाळगची. हो जो विशय आसा तो काल हांवें प्रेस कॉन्फरन्स घेतली तेन्ना म्हटलेलें आसा की तो आतां जेन्ना ताणें बेल मागली तेन्ना तो आतां न्यायप्रविश्ट विशय जाल्लो आसा. बेल मेळ्ळी, नाकारली, वयल्या कोर्टान वचप बी हें सगळें चालूच उरतलें. सो कायद्याच्या हेणें घटनेच्या हितून भितर आनी न्यायालयान भितर ज्या पद्दतीन हो प्रश्न सुटावो जाता त्या पद्दतीन हो प्रश्न सुटावो करचो. जनता केन्ना रस्त्याचेर येता जेन्ना तिका आनी दुसरो कांयच मार्ग नासता तेन्ना. परंतु वेलिंगराच्या स्टेटमेंटाचेर एकदम साश्टीन भितर प्रतिमा कुतिनो आनी कोण बाकीचे जे कोण आशिल्ले ते रस्त्यार आयले. हांवें म्हटलें की हांची जी लिडरशीप आशिल्ली ती आतां लोक विस्मृतीन वचपाक लागलेले. ती परती आपणाली, ती सिद्ध करपाक म्हणून आयली. पूण जालें कितें, पोलिसांच्यो 4 बडयो पडटकीर मागीर लिडरशीप नाच जाली. तशेंच आमी सुभाष वेलिंगराचेर म्हणूं येता. लिडरशीप ना जाल्ली, लिडरशीप घेवपा खातीर ताणें कमेंट केलो आनी पोलीस एरेस्ट करता म्हणटकीर सुभाष वेलिंगर ना जालो. एक्चुली अशें हें जें आसा न्ही, हांव आतां हांगा ऑस्कर बाब आसा किंवा आमचे एक्टिविस्ट दुसरे तेंच्या वांगडा आशिल्ले ते क्लाउड आल्वारीस, सबीना मार्टिन, ना क्लाउड आल्वारीस आशिल्ली, तांचे आनी कोण आशिल्ले हांव नकळो. पूण तांची दोगांची स्टेटमेंटां हांवें वाचली, आयकली बी, की लोकांनी जनतेन रस्त्यार येवचें न्ही आनी तांणी फाटीं सरचें. हें हांवूय तांगेलें कौतुकास्पद हें करता की स्टेट्समॅन सिविलायज्ड सोसायटीचें हें एक प्रतीक आसा अशें म्हाका म्हणपाचें आसा. हांव दोतोराचें बी तेच्या बद्दल अभिनंदन करता. त्याच दृश्टिकोनांतल्यान हांव विश्व हिंदू परिशदेचें काम करता ह्या नात्यान हांवूय बी हिंदूंच्याय समाजाक हांवें म्हटलें की तुमी रस्त्याचेर येवं नाकात म्हणून. दीस इज नॉट द पोजिशन. आत्ताचो परिस्थिती अशी ना की रस्त्यारूच येवन तो प्रश्न सोडोवपाक जाय म्हणून. सो ह्या आयच्या परिस्थितीन भितर म्हाका दिसता असो हो जो स्टँड घेतला आमी तो स्टँड म्हाका दिसता सारको आसा, समाजाच्या भल्या खातीर आसा. तर तुमकां भायर येवचें पडलें जालेंच, पूण अजुनूय वातावरण प्रक्षुब्ध आसा.
कॅथलीक समाज खुवाळा, कॅथलीक समाजाचो संत फ्रांसीस झेवियर हाका सगळे मानतात. अशें आसतना ताजे बद्दल फाटलो कितलींशीं वर्सां सुभाष वेलिंगकर सतत प्रक्षोभक विधान करतात. ताजो एकमेव ध्येय कितें आसता तें आमी सगळे जाणात. तुजें हें सगळें हाजें आकलन कितें? राजू, म्हाका एक दुसऱ्या दृश्टीन पळोवपाक सोदता हांव ह्या विशयाचेर. आमचें गोंय, लेट अस स्टार्ट फ्रॉम 1961. आमचें गोंय घडयलें, सांबाळ्ळें आनी अशें ताजी एक भुमिका स्थापीत केली कोणें, आमच्या भाऊसाहेब बांदोडकरान, जॅक सिक्वेरान. दॅट वॉट आय वूड कॉल द गोल्डन जनरेशन. ताच्या नंतर जे आयले पळय ते इन द 80s जनरेशन, जावं प्रताप सिंग राणे, जावं विली, जावं आनी कोण, बारीकशें सांबाळपा लागले, बारीकशें आपली इल्ल्योश्यो झगड्यो करपा लागल्यो. पूण हें आमी एक मानून घेवपा जाय की आमचें जनरेशन जें आसा पळय तें, पर्टिक्युलरली द पॉलिटिकल लिडरशीप ऑफ आमची जनरेशन, जावं मॉविन गुडिनो, जावं बाबूश मोन्सरात, जावं विश्वजीत राणे, दे ऑल बिलॉंग टू आवर जनरेशन. वी हॅव फेल्ड द स्टेट ऑफ गोवा. पयली गोश्ट म्हणल्यार आमी हें मानून घेवपा जाय की आमच्या फुडल्या पिळगीक वी हू हेल्ड द पावर, पॉलिटिकल, सोशल, जर्नलिस्टीक, वॉट एवर, वी हॅव फेल्ड गोवा. वी हॅव टू एडमीट दॅट. कित्याक हांव कित्याक हें म्हणपाक सोदतां, कित्याक आमी ह्या भुरग्यांक आज एक भविश्याची दिशाय म्हाका दिसता वी आर नॉट गिवींग देम द डिरेक्शन फॉर द फ्युचर ऑफ गोवा. All that we are doing is we are relitigating the past and we are clinging to the past. So जो भविष्य जो आसा पळय तो ताजेर आमी चर्चाच करना, किंवा ताजी चर्चा जाली समज, रिजनल प्लॅन जावं, मायनींग इश्यू जावं, एम्प्लॉयमेंट जावं, आतां ह्यो चळवळ चलता पळय त्यो भविश्याच्यो चळवळ न्ही. थांबयलां. व्हेरी नायस पॉयंट. आमी खरें म्हळ्यार वेगळेच चित्त आयिल्लें. व्हेरी व्हेरी ब्युटिफूल. फक्त पास्ट, आमी फक्त पास्ट घेवन बसतात. भविश्याचे विशय आनी भुरगीं जेन्ना उठतात पळय ते तांकां तेंको दिवचे. दॅट इज वॉट पेन्स मी द मोस्ट अबाउट सुभाष वेलिंगकर. बिकॉज सुभाष वेलिंगकर, वॉट एवर मे बी माय पॉलिटिकल एंड आयडियोलॉजिकल डिफरन्सीस विथ हिम, ताका एक मन आसा, ताका एक भुमिका आसा, ताची एक ऑथॉरिटी आसा. आणि तो इन्स्टेड ऑफ गिविंग डिरेक्शन्स फॉर द फ्युचर ऑफ गोवा, ही इज टेकिंग अस 400 हांव आतां मोहन बाबा कडेन. मोहन आमचेकार, तुमी आतां हिंदूवादी चळवळीन साबार वर्सां आसात, तुवें एसेंब्लीनी पळयलां. म्हाका एक सांगात, हिंदू चळवळ तुमची फाटल्यान व्हरून पळय लोकांक पळय फाटल्यान पळय व्हरता, हातूंतल्यान साध्य कितें करपाचें आसा? ना, हिंदूक तुमी वाडोवपा जाय, ताजो उच्च दर्जो वाडपा जाय, ताजी बुद्धिमत्ता वाडपा जाय, ताजी पयली तांक आसा न्ही फुडें वचपाची. आर्थीक इश्यू आसात, सोशल इश्यू आसात, आमचो देश वाडपा जाय, आमचें गोंय आनीक वयर सरपा जाय. अशें नासतना तुमी खंय तरी 500 वर्सां पयलीं सेंट फ्रांसीस झेवियर आयिल्लो, ताणें कन्वर्ट केल्लें, ताणें इन्क्विजिशन हाडलें, हें कितें चल्लां? हांव दोतोराचें हें म्हणणें मान्य करता की आमी आमच्या पिडयेचें भविश्य ठरोवपाक जाय म्हणून, आनी ते वटेन आमी वाटचाल करपाक जाय. तुमी त्या दृश्टिकोनांतल्यान सांगलें तें बरोबर आसा. परंतु जो देश आपलो इतिहास विसरता, ताजो भूगोल मागीर बदलता. सो आमी आमच्या देशान भितर किंवा आमच्या गोंयान भितर इतिहास कितें घडलो, कित्याक लागून घडलो, कसो घडलो, हें आमच्या आतां फुडले पिळगेक न्ही आमकांय बी सगळ्यांक खबर आसपाक जाय. जावं हिंदू जावं ख्रिश्चन, त्यांनी तो समजून घेवपाक जाय. आनी ज्यो कितें तेन्ना चुको जाल्यो, त्यो चुको ह्यान फुडें आमच्या हितून भविश्यान जावपाक जायना, हेच्या खातीर आमच्या पिडयेन पावलां उचलपाक जाय. सो इतिहास बरोवपा जाय. राजू, हांव मोहन बाबाचें मानून घेता. एज अ मॅटर ऑफ फॅक्ट, आय ट्रायड टू अंडरस्टँड दीस स्पेशली ओवर द लास्ट 10 years. किंवा RSS फिलॉसॉफी कितें पळय ती, VHP फिलॉसॉफी कितें पळय ती, वी हू कम फ्रॉम द लिबरल लेफ्ट पोजिशन म्हणटा पळय ती, हें समजून घेवपा जाय. आनी प्रॉब्लम कितें जाता की दी RSS लिडरशीप, द VHP लिडरशीप इज नॉट बीन एबल टू एक्सप्लेन दीस. I think we from the liberal left should have absolutely no problem in understanding and celebrating the Hindu civilization ethos of this country. Yes. I do not think that we should have any problem. Problem कितें जाता आमचे left liberal wingaचे, that we want to deny the Hindu ethos of this country completely. This I think is a huge fallacy.
But what I'm referring to is the Hindu civilizational ethos of this country. So whether it's about Chanakya, whether it is about our epics which tell us moral values, whether it is anything, whether it is science, whether it's astronomy, we have got such a fantastic history that spans 5,000 years. So we must discover it and we must celebrate it. And we must also acknowledge that this is a part of history that has not been taught to us, that has not been celebrated with us post-independence. But what the big mistake that the RSS and the VHP and definitely people like Subhash Velli do is in trying to celebrate this Hindu civilizational ethos, necessarily what they do is they have to demonize the Muslim and the Christian. Yes. This is my problem. Yes. So they do not reconcile with the Muslim and the Christian history to promote the Hindu civilization. आमकां खरो इतिहास समजून घेवपाक खरो इतिहास समजून घेवपाक तुमकां कोणें हाडयलें ना. आमी पुस्तक बरयतात फाटल्या 500 वर्सांचे पुर्तुगीज हांगा कित्याक आयले ते हांगा कित्याक स्थिर जाले हाजे बद्दल हांवें खूब बरयलां. म्हजें पुस्तकूय आयलां. कितलेशे देशान भितर हाजेर खूब मोठ्या प्रमाणाचेर भासाभास चल्ल्या. बरे हिस्टोरियन्स हाजेर खणून काडून बरी माणकां मोतयां लोकां मुद्दे दवरतात. पूण तुमी जेन्ना ताणें म्हणलें तशें तुमकां जेन्ना असलोच इतिहास जातून भितर हिंदू मनशाची तकल्यो भडकावपाक जाय अशे तरेचेच जेन्ना नॉट एट ऑल एक सिंगल पर्सनाक लागून तूं टोटल RSSक किंवा विश्व हिंदू परिशदेक ब्लेम करूं नाका. हांव तुमकां समजायता की दोतारान सांगलें त्या प्रमाण दोताराचें इतलें व्हडलें मन आसा आनी विचारूय ताचे इतले एडवान्स आसा की म्हाका दिसना की आयज बाकीचे सगळे ख्रिश्चन एज अ कम्युनिटी किंवा लार्ज किंवा मुसलमान हांचे ते विचार आसात म्हणून. ते कितें आसा जे आमचे आक्रमक आशिल्ले आयिल्ले तांच्याच वांगडा आपणाली लिंक लावन दवरतात. हांगा आमी 400 वर्सां पयलीं सगळ्यांचे पुर्वज आमचे एक आशिल्ले म्हजे तांचे आनी सगळ्यांचेच ख्रिश्चन भावांचे मुसलमानांचे एक 2000 वर्सां पयलीं तांचे आमचे पुर्वज एक आशिल्ले. हे आमी सगळ्यांनी जर मानलें हो आमचो देश आसा ह्या देशा वांगडा आमची नाळ आसा हो देश आमचो हांगासरली संस्कृती आमची हें जर तांच्यांनी म्हणजे सगळ्यांनी म्हटलें हांव म्हणना हे RSSचे चीफ आसात ते आमचे माननीय मोहनजी भागवतूय म्हणटात की ह्या पद्दतीन रावयात. उपासना पद्दती संबंधीचो जो विशय आसा पळय 33 कोटी देव आशिल्ले आमचे एक तितून आनी आमी आजुनूय येशू ख्रिस्ताक हांव मानता स्वता किंवा सगळेच जाण मानता. कित्याक तर समाजा खातीर ताणें आपलें लायफ दिलें. सो अशी आयडियोलॉजी जी आसा पळय येशू क्रिस्ताक तूं जर मानता येशू क्रिस्ताची फिलॉसॉफी त्यागाचेर आशिल्ली. त्याग करपाक जाय. ज्यांनी हांगा आक्रमणां केली जे गांधी आमच्या लोकांक मारले तांकां आमी हें म्हणपाक तयार ना. परत मोहन बाब थंय मातसो तुजे आय हॅव टू डिसएग्री विथ यू. मातशें तुमचे कडेन एक वाद करपाक जाय. शुअर माझ्या प्रमाणे हिंदू सिव्हिलायझेशन इथॉस ही माझी इथॉस. डेफिनेटली इट इज माय इथॉस. करेक्ट. बट वेअर माय प्रॉब्लेम इज नाव दॅट यू हॅव आणि एक गोष्ट मानून घेवपाक जाय राजू की हिंदू धर्म जो आसा पळय तो 5000 वर्सां की ताच्या मायज वर्सां तो एक धर्म जो it is a religion which questions, which allows you to mock, which allows you to make fun, which allows you to introspect, which allows you to interpret it the way you want. It is not a finite religion. Yes. And it is it goes head to head against especially the Christian and the Muslim faith, which is a very didactic religion. आमच्या इमामान अशें सांगलां, आमच्या पाद्रीन अशें सांगलां, आमच्या पापान अशें सांगलां. एका मनशान सांगलां एक बूक आसा आनी सो दिस इज द क्लॅश. पूण सद्याक हें तुमी मानून घेवपाक जाय मोहन बाब की जेन्ना हांव मानून घेता की हिंदू सिव्हिलायझेशन इथॉस एंड द हिंदू सिव्हिलायझेशन इथॉस वी मस्ट सेलिब्रेट. पूण जेन्ना तुमचे स्पेशली फूट सोल्जर्स जे मुसलमानाचे सिंपल ऑर्डिनरी मुसलमानाचेर एक हल्लो करता, ऑर्डिनरी क्रिस्तांवाचेर एक हल्लो करता, तेन्ना तुमचो आवाज उठना. वरिष्ठ नेता जे आसा पळय तुमचे आवाज उठना. हांव कितें म्हणटा की डेफिनेटली यू हॅव टू हॅव अ स्ट्रिक्ट लॉ फॉर इन्स्टन्स अगेन्स्ट मिशनरीज गो आउट इन द जंगल्स अँड ट्राय टू कन्वर्ट पीपल. डेफिनेटली देर हॅज टू बी अ लॉ अगेन्स्ट दॅट. किंवा जे मुसलमान जे म्हणटात पळय ते की हो हिंदू शिर्क ताजेर एक तोरणाय करपाची. येस, यू मस्ट catch hold of all those mullahs who try to propagate this kind of an ideology. But what you do, especially your foot soldiers, they go after ordinary Muslims. They go after
डिफेन्सलेस I don't मुस्लिम्स. They think- go after defenseless. If you have any example- लिंच मॉब्स जाता मोहन बाब, लिंच मॉब्स जाता. They have been lynching ordinary Muslims for transporting cattle or transporting something. आणि त्यांना तुमचो घराकडेन कोणाल्या घराकडेन फ्रिजान भितर चिकन चिकन आसलें मांस म्हणटात ताका मारून उडयतात. तुमचो senior leadership does not condemn this, and that is the problem then which cannot cause the reconciliation. This is what म्हाका मोहन बाब आतां हाका परत सुभाष वेलिंगरा कडेन जोडटा. सुभाष वेलिंगर इतलो तेंप पळय जें कितें प्रोवोकेटीव स्टेटमेंट करता सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर, आतां 500 वर्सां पयलीं घडिल्लो एक प्रकार, ताका परत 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 ते खणून काडप आनी हिंदू मनां प्रक्षोभीत करप. एकलोय तुमच्या संघटनेन RSSन आसात, तांकां प्रायवेटली हांव उलयलां, तांकां ताजो स्वभाव अशे तरेन आवडना. तुमी एकलोय मुखार जावन ताका ओगी कित्याक करनात? कारण हांव भितर कितें आनीक थोड्या तेंपान लोकांक ते राग येत, तो लोक ते चर्चीन घुसत, लोक आनी कितें करत. हे निमाणें देशान पळय जें आतां हें पळय सुरू जालां हिंसक घटना, त्यो गोंयान फाल्यां केन्ना तरी घडटल्यो अशे तरेचे सतत प्रोवोकेशन जालें जाल्यार. दोतोरान सांगलें त्या प्रमाण मॉब लिंचिंग हो प्रश्न सादारणसो म्हाका दिसता केन्नाय राजस्थानान भितर गो हत्येच्या संदर्भांत भितर बी जाला आसतलो. गोंयान किंवा हेवटेन आमचे तशे पद्दतीन ना. ओवरऑल यू हॅव एन एक्झाम्पल ऑफ यू डोंट थिंक गोवा इज अ लॅबोरेटरी फॉर दिस? No, I do not think that Goa is see this government is so corrupt at the present moment that even Mohan Baba Amshekar will tell you that this is not in any way an RSS government, VHP government or Hindu government. It's a most third class, absolutely worthless government. This even Mohan Baba Amshekar or the RSS will agree with me in Goa. This is a third class government. So Anga Plastic Laboratory, this is only laboratory for conversion of land, not for conversion of anything else. ओवरऑल जर पळयत जाल्यार सर तन से जुदा कोणाचो हें आसता. So this is something that you must go against. Definite, and this even left liberals must go against. This is what is important. आम्ही कितें म्हणटात, आम्ही लेफ्ट लिबरल्स हांव ही एक चूक मानून घेता की जेन्ना एक हिंदू रॅडिकल जो आसा पळय तो आवाज करता पळय तेन्ना आमी सारखे ताजेर तुटून पडटा. पूण जेन्ना एक मुसलमान जिहादी आसा पळय तो असले सरतन से जुदा नाल्यार आपलोच धर्म सारको नाल्यार तो रस्त्यार येता आमी कांयच म्हणना कित्याक ना मुस्लीम दे आर इन मायनॉरिटी पॉप्युलेशन ताका दुखोवपा जायना. नो, what is wrong. Whoever commits it has to be condemned. So unless we do that and unless we find common ground on that, we are not going to be able to let go of this past and try and focus our energies on the तर म्हाका तेजेच कडेन येवपाचें. म्हाका दिसता अशें ज्या जाग्याचेर कोणी तेणें हल्ले केल्ले पळय तांकां शासनान हें केल्ली आसा, शिक्षा दिल्ली आसा, तांकां भितर उडयल्ले आसा. आतां कालचेंच उदाहरण दिवपाचें जाल्यार काल एकटोच आमचो भाव पोलीस मुखार वता आनी आपूण ताका गुळयो घालतलो आनी मारतलो म्हणून सांगता. किंवा बाकीच्यांचे जे स्टेटमेंट जर आयकशात तुमी जाल्यार म्हाका दिसता अशे पद्दतीचे स्टेटमेंट हेवटेंच्यान तरी अजून तशें कांय जावंक ना की कोणाक जितो मारपाचो किंवा बडोवपाचो किंवा आनी कितें करपाचो. सो त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका दिसता की हिंदू हो जगांत भितर पळयत जाल्यार खूब लिबरल आसा, सोशीक आसा. आयज पर्यंत मोठ्या प्रमाणात एखादी केस दोतोर सांगता तशी आसूंक शकता, मोठ्या प्रमाणात खंय तरी आक्रमणां केली दुसऱ्या देशांत अशें केन्नाच जावंकूच शकना मोहन बाब हें मानून आयडियोलॉजी बिकॉज इट इज नॉट एज पार्ट ऑफ द हिंदू फेथ. दिस इज नॉट इट इज बट वॉट इज द डेंजर एट लीस्ट ओवर द लास्ट 10 years of the BJP government is that there is a gentle sort of turning of this liberal Hindu faith into becoming something like medieval Christianity and medieval Islam, which was intolerant, which was Talibanicaran. This is the danger. आणि फक्त RSSचे VHPचे वरिष्ठ नेता आसा पळय ते बडी घेवन म्हणल्यार फिग्युरेटिवली बडी घेवन आपल्या द यंग जनरेशन हॅज टू बी ब्रॉट टू अंडरस्टँड दॅट इट इज अबाउट inculcating this Hindu ethos which is about liberal thinking, which is about liberal values. एक उदाहरण दिता तुमकां, एक फक्त उदाहरण दिता राजू, 2 minutes. I'll tell you about, I have grown up on Hindi cinema. Diwar is a fantastic movie of Amitabh Bachchan and Amitabh Bachchan is a world of fan. Diwar picture आमी याद जात जाल्यार there was that famous scene where he goes to Lord Shiva and he fights with Lord Shiva and about his mother. Sholin आणि एक scene आसा where Hema Malini is pleading to, I think it is Lord Shiva only, for Dharmendra's hand, and Amitabh is there behind using the the whatever the microphone and trying to tell her, and Dharmendra is behind telling her to fall in love with Dharmendra.
and Amitabh comes and taps her and takes her to the back. Now, this to me, and there are numerous examples of this kind of, playful interaction with the gods could only happen in the Hindu religion. Yes. This type of scenes in a Hindi movie, which was it's something we remember so fondly, could only happen because of the Hindu religion and happening in Hindi cinema. But आज तसले जाने भी दो यार हो, one of the most famous Mahabharat scenes that took place, which kept us laughing down the aisles. Yes. आज तसले scene आम्ही काढपाक शकता, एक लेखक तसले सीन योजपा शकता. Can it come to his mind? So why is it not coming to his mind to write a scene which can be funny, which can be irreverent, which can be beautiful? Yes. Without there being the threat that some chap from the Bajrang Dal or somebody is going to file a case against him. No, every time they are making fun of the Hindu gods. Not by Allah or. I agree with you. That's why it is happening now. So I agree with you. So that is where the problem is. Yeah. The problem is that a liberal religion like Hinduism is being converted into a more religion. Didactic, intolerant religion like present day Islam in Afghanistan. I'm not trying to say that it is that bad, but what I'm trying to say is if we do not try and tame this trend, you are absolutely right. We are going to end up with तुझी मानता तो पळय कितें म्हणटा की हिंदू धर्म हो केन्नाच अशें तरेचो बंदिस्त नाशिल्लो पण it is an action of the reaction. तो कितें म्हणटा म्हणपाक सोदता खूब जाण माझे RSS फ्रेंड म्हणपाक सोदतात that this is they have got this argument. This is an act of self defense. की आमच्या देवाची तुम्ही फकाणां करीत गेले तुम्ही, आम्ही ओगी बसले आणि शेवटेक पळय आम्ही खंय पावले पळय. We have nowhere now. Yeah, that you can come. Now for instance, this also, Raju, we must accept. Again, the left liberal establishment doesn't accept this. How does conversion, let us say, especially in the jungles or in the Adivasis happen? The principle of the conversion in those areas is that this, the Bible or whatever, is the real God, and तुमचे देव जे आसात पळय ते कुशीक मार म्हणून. करेक्ट. हिंदू जो आसा पळय तो केन्नाच म्हणचो ना तुका की जिजस क्रायस्ट किंवा तुमचे बायबल आसा पळय ते फाटीं उडय म्हणून. नेवर. तूं काड आणि आमची शिकून घे तूं, वेदर इट इज हरे कृष्णा हरे रामा मुवमेंट, whatever movement is there, you take our philosophy but you keep your philosophy also. There is no problem. This is the Eastern philosophy, and this is not just Hinduism. Whether it's Hinduism, whether it's Buddhism, whether it is Jainism, this is an Eastern philosophy. Whereas the Christian and now of course, I'm not talking about the Christian West. That is why this whole thing of attacking the Portuguese have given up on religion long ago and they're living wonderful lives there. So the West is not even bothered about straight jacket Christianity. Yes. But how kida manta is that my fear, and this is coming true, is that a liberal religion like Hinduism, which taught us so many liberal values, is becoming closer and closer. The mind is getting closer and closer. That is. तूं हाका जाप दिता नाही म्हणून सांगले तुमकां ट्रेन केल्या ना नॉट एट ऑल ट्रेन ऐक्या खातीर पयर भागवतजीन पळय जें स्टेटमेंट केलो की सगळे हिंदूंनी एकठांय येवपा जाय. आतां एकठांय हाडपाचे तांकां वेगवेगळे प्रयोग आसात. एक प्रयोग आहा की तांकां प्रक्षोभीत करप, पळय तुमच्या धर्माची फकाण करतात, पळय तांचे धर्म तुजे पळय ते भागवत प्रक्षोभीत करपा खातीर जर ते स्टेटमेंट करपाचो जाल्यार तो केन्नाच म्हणचो नाशिल्लो की आमचो आनी मुसलमानांचो DNA एक म्हणून. हांगासर भारतांतले आमचे आनी क्रिश्चनांचो DNA एक म्हणून आणि आमचे सगळ्यांचे पूर्वज एक, हे त्यांचे स्टेटमेंट केन्नाच आसचे नाशिल्ले. पूण आमी कित्याक आमी सांगता कितें जालें की सुभाष वेलिंगकर हो शब्द DNA पळयता तो मातसो हांव ताका तुजे बऱ्यान येवपाचो आहा. अशें भागवतान पयलीं स्टेटमेंट केला. तुमी विश्व हिंदू परिशद हिंदूक पळय जे एकठांय हाडून तांकां पळय जे बंदिस्त, जशे मुस्लीम संघटना, जशे कॅथलीक धर्म आसा तसो हिंदू कित्याक करपाक सोदतात? आमी तांकां हिंदू भितर नास्तीक सुद्दां हिंदू आशिल्ले पयलीं. हय आजूय आसा. तुमी मानतात? हांव स्वता पयलीं खंयच्याच देवळान न वचपी मनीस. नास्तिकांतलो हांव आयज एक सारको तुका जाय जाल्यार एग्जाम्पल आहा अजुनूय बी. अजूनय हांव खंयच्याच देवाक आनी देवीक तशे पद्दतीचो तुवें पळय कितें फिलोसॉफी तुका त्याच फिलोसॉफीक हांव फुडें व्हरून तुका म्हणटा की कॅथलीक लोकांचे प्रागतीक जो पळय घटक आसा तो कॅथलिकांतले पळय जे कुड्डे विश्वास दवरपी लोक आसा तांकां कित्याक समजना. एक कोण तरी सुभाष वेलिंगकर आपल्याले लिडरशीप प्रूव करपा खातीर सेंट फ्रांसीस झेवियराक कितें कितें म्हणिता, दुश्ण दीत आसा, आतां तो ताजो DNA जो इशू काडटा. अरे तुमकां कित्याक पळय तुमचो धर्म, तुमचो जर विश्वास येशू क्रिस्ताचेर आसा,
तुमचो जर विश्वास सेंट फ्रांसीस झेवियर्सचेर आसा, एक कोण सुभाष वेलिंगरान कितें म्हणलें म्हणून ताका कितें त्रास जावपाचो आसा? तुमचो फेथ न्ही तो. 500 वर्सां हो फेथ चलत आयला. लोक थंय वतात, थंय आंगवण करतात, हिंदुजम वतात, लोकांक तो पावता अशें जर समज आसा आनी लोक ताका जर गोंयचो साहेब म्हणटात, एका कोणें सुभाष वेलिंगरान म्हणलें म्हणून तांकां कितें त्रास जावपाचो? स्वता प्रायम मिनिस्टर मोदी येवन ताका गोंयचो साहेब म्हणला. कितें जाता, वी हॅव टू सी दीस फ्रॉम 2 angles. नंबर 1 इज सुभाष वेलिंगकर कोणूय असलो मनीस न्ही. समज खंयचो रस्त्याच्या मनशान अशें म्हणिल्लें जाल्यार म्हाका दिसता की कोणाक दे वुडंट इवन बॉदर्ड अबाउट इट. सुभाष वेलिंगकर रिप्रेजेंट्स, and that is where my whole problem with Subhash Velinkar is. He represents a certain authority. He represents there's a large section of people, खूब लोक आसा पळय ते सुभाष वेलिंगराक मानता. आतां समज सुभाष वेलिंगकर होच मुद्दो घेवन एक सायंटिफीक डिस्कशन आसा पळय ते, एक थंय तुमी इन अ कायंड ऑफ अ क्लोज डोर मीटिंग or even an open door meeting, you are just having this kind of a discussion and bringing up certain facts, you agree with it, don't agree with it, whether it is a saint, not a saint, that is fine. पूण जेन्ना तूं वता सभेन वता, एक भाशण करता आनी ज्या प्रगतीन तूं भाशण करता पळय तो, you are clearly trying to provoke another community. You're not bothered about St. Francis Xavier. You're trying to provoke. So I agree with you that maybe the Christian community should not be reacting. But there is, there is a political fallout from everywhere. There is a certain emotion that comes up the moment something like this is triggered. And Subhash Velinkar is the last person who should be making these kind of provocative comments. कित्याक फाल्यां समज खंयच्या हिंदू देवाक कोणें कितें म्हणिल्लें जाल्यार पयलो मनीस रस्त्यार आशिल्लो आसतलो सुभाष वेलिंगकर. So when you are, in my opinion, free speech is wonderful. As a matter of fact, if you could make fun of all the gods, like how it happens in America for comedy shows, etc., I would be the happiest person. सगळ्या देवाक तूं फकाणां मारात, तुमी सगळ्याचेच फकाण, देव का रिव्हियर्ड पर्सन कोणाचें फकाण, दॅट इज रियल फ्री स्पीच. आमचे कडेन तसली फ्री स्पीच ना. आमचे लोक जे आसात पळय ते इतले समजून कशे येवंक ना. दे आर नॉट सो इवॉल्वड टू बी एबल टू अंडरस्टँड दिस कॉन्सेप्ट ऑफ फ्री स्पीच ऑफ मेकिंग फन ऑफ गॉड्स. What happens is our people, first and foremost, because of the economic conditions, because of literature, whatever, literacy, they use faith. हांव नास्तीक म्हणून कळना सगळ्या लोकांक, but they use faith as something that is very dear to them. They cling to that because they think that that's the real thing that is giving them solace. The political establishment doesn't give them solace. Social establishment doesn't give them solace. कोणच ना. So ते देवाक मानतात. So म्हणून ही रिॲक्शन जी येतात पळय ती, दीज आर नॉट, वी कॅनॉट एक्सप्लेन दिस लॉजिकली ऑर सायंटिफिकली. दीस जस्ट कम्स फ्रॉम विदीन दॅट यू आर. तूं एक म्हणटें सारकें खरें. एक म्हाका तुका तें सांगपाक जाय, मोहनबाब आमचेकार हातूंत भितर एक फाटले 8 दीस पयलीं कितें गोंयांत चलतालें न्ही, आमी सगळे बारीक लक्ष दवरून नाशिल्ले आनी हातूंत भितर चर्च स्टँड तोखणाय जसो तुवें तोखणाय केली, स्वता ऑस्कर रिबेलो, क्लॉड ऑल्वारेस, वी ऑल्सो एप्रिशिएट द स्टँड ऑफ द चर्च. लक्षांत दवर, चर्चीक काल पळय फाटले 3 दीस बिशप आनी चर्चीक लोकांनी पळय कॅथलीक समाजान पळय दूशण दिलां सोशल मिडियाचेर. तूं खंय न्हिदला, तूं भायर सर, तूं गोंयांत आस काय ना. चर्चीन कितें म्हणलें, आनी चर्च कीप अवे फ्रॉम द स्ट्रीट्स. तुम्ही प्रोटेस्ट करात पूण कीप अवे फ्रॉम द स्ट्रीट्स. लोकांनी कॅथलीक समाजांतले कांय लोक चर्चीक दूशण दिताले, अक्षरशः गाळी घालताले, भायर सर, स्टँड घे, स्टँड घे, आनी ते स्टँड घेनाशिल्ले, ते काम रावले. म्हाका दिसता दीस इज द हे चर्च प्रगल्भ जाल्या, चर्च शाणी जाल्या, चर्च बरे तरेन पळयता. कितें आसा, तूं असले लोक म्हणटात पळय ते तुमी विचारता की कशें म्हणून उबी जातात आनी कित्याक दुखतात. सो जस्ट एज देर इज द हिंदू बजरंग दल, देर इज द क्रिश्चियन बजरंग दल. कितें करया तें आसात. बोथ साइड्स देर आर पीपल हू गेट एजिटेटेड एंड कम आउट ऑफ द स्ट्रीट्स. एक बरी गजाल जाली. But the organization, whether it is the church, whether it is the RSS, we are simple citizens. The leadership of that organization has a certain responsibility to maintaining some sort of decorum and some sort of semblance of language and decency in society. This is the responsibility of the organization. कोण बारीक आसतले जे बोर्ड मारतले जे, you cannot control everybody's tongue. That is why Subhash Velinkar is important. Because Subhash Velinkar is the ex-RSS chief. Subhash Velinkar has got a large following amongst hardcore. All hardcore from RSS has come out. They are supporting him. Not necessarily hardcore. खूब बारीक लोक. See,
we keep on dismissing RSS or we keep on disagreeing with RSS on philosophical or ideological basis. But the kind of RSS with its sister organization, the kind of work they do for the common man in the villages and in the jungles of India is phenomenal. ते लोकांक पावतात. So आमची त्यो always जाणवायो त्या लोकांक these people have helped us. तुम्ही थंय बसून TV स्टुडियोर आमकां सांगता की RSS कितें पळय तें. So the problem is when the leadership of these organizations create the problem. Or they do not condemn the foot soldiers when they make these kind of provocative statements or take provocative action. So here you must appreciate the church and all those trolls which are banging the church and banging everybody else who's calling for peace and calling for sanity are the ones who should really go and get their heads straight. मोहन बाब जसो ऑस्कर भायर आयलो, जसो सबीना भायर आयले, जशें क्लाउड आल्वारीस भायर आयलो, एक हांव अशें म्हणटा मोहन आमचेकार कित्याक भायर येना, बजरंग दलाचे कार्यकर्ते कित्याक भायर, हांव म्हणटा कितें तुमी तुमची जी कितें फिलॉसॉफी आहा ती जरूर लोकांक सांगात. तुमी हिंदूचे एक बरें तांकां वळण दियात, हिंदूक ताचो इतिहास बरे तरेन सांगात, नवी पुस्तकां येवनी, चर्चा सत्र घडोवयात. पूण हिंदूचो जो पळय स्तर वाडपाक जाय तो स्तर कसो वाडयतलो? कारण गोंय आमचें हें हांगा हिंसक गजाली जावपाक शकनात, जावपाक जायना. फक्त हिंदू न्ही, सगळ्या समाजाचें. This is the responsibility, I think, in many ways of the RSS or all these kind of organizations, ki saglya lokanks, not just Hindus, they have to in many ways uplift the thinking of everyone in society if they can do that. Not so just Hindu Hindus. समाजात आपण म्हणटा की आपूण एक नास्तीक म्हणून सगळ्या समाजाक खबरा. खरो नास्तीक आसता पळय तो खरो आस्तीक आसता. त्याचे ते स्वताच्या विचाराची धारणा फेद तेजी स्वताच्या धारणेचेर हे आसता ती. आनी तो सगळ्या विश्वान भितर देवाक पळयता. नॉट ओन्ली इन वन हे बाबा ह्या मुर्तीन आसा किंवा थंयच आसा अशें न्ही. ऑल इन वर्ल्ड गोंयान भितर देव वर्ल्ड इटसेल्फ गोंय सांबाळून दवरपाक गोंय तर आसा त्या भायर सगळ्या जगान भितरूय. सो त्या फिलॉसॉफीचें हांव सदांच कौतूक करता तेंचें बी. आनी तुमी जें म्हटलें की चर्चीन जो स्टँड घेतलो तो विश्व हिंदू कित्याक घेना, तर चर्च ही एक ऑर्गनायझेशन आसा वयल्यान सकयल पर्यंत जेचे सगळे ख्रिश्चन लोक चडशे आयकतात. आतां होच समजा आतां सुभाष वेलिंगकर समजा एक पयलीं RSSचो कोणी कार्यकर्तो जर आशिल्लो तो आतां पदाधिकारी जाल्यार संघाच्या कोणी तरी सांगल्यार तो आयकतलो असलो. अशें कांय ना, ताणें आयकनासतना भायर सरलो तो. भायर सरलो ताणें आपली वेगळी संघटना केली. RSSक ताणें पर्याय निर्माण केलो, चॅलेंज दिलो ताणें तेन्ना. म्हणजे त्या पद्दतीन ताका आनी सांगपाक भितर आमी कोणाक तूं हांव कित्याक सांगपाक सर. पूण आज तांणी प्रेस कॉन्फरन्स काडला की ताजें कितें म्हणणें पळय तें दॅट इज नॉट आवर व्यू. दॅट इज ऑल्सो इन मेनी वेज समथींग व्हेरी पॉझिटिव्ह. वी हॅव स्पोकन. आनी आमी आयज खंयच्याय हांकां फक्त सांगता कितें की आमचो देश केदो व्हडलो आशिल्लो, तितूंतल्यान अफगाणिस्तान गेलें, तितूंतल्यान पाकिस्तान गेलें, बांगलादेश गेलो, नेपाळ गेलो, श्रीलंका गेलो. आयज आमच्या देशांतले जवळ जवळ 9 जिल्ले आसात ते सुद्दां आमचे ना अशें जाल्ली आसा परिस्थिती. सो उरलेलो देश जर आमी आमच्या खातीर दवरतले, जे दोतोरान सांगली जी आयडियोलॉजी हिंदू आयडियोलॉजी आसा जी जगाक सगळ्याक फाल्यां उपकारतली ती जर ती दवरतले जाल्यार आमकां खंय तरी आमचे विचार करपा खातीर ती गजाल आसा. आतां तें कशें करचें हें तुमच्या सारक्यांनी आमच्या सारक्यांनी विचारवंतांनी आतां ठरोवपाक हरकत ना. तुमी 3-4 लोक मुखार आयले, चर्चींनी बरो स्टँड घेतलो. ही फिलॉसॉफी मुखार व्हरून आमचे म्हणजे गोंयचे एक इथोस तयार करप, गोंयची एक संकल्पना तयार करप, गोंय कशें फुडें व्हरप, हें कशें बाबा तुजे कडेन अशें कितें प्लॅन आसा? सिंपल प्लॅन. पूण कोण मानपा तयार आसल्यार आनी म्हाका गाडी दी तूं, पूण मानपा तयार आसल्यार म्हाका सांग. टू मी there must be like how you have in Israel, Palestine, but the head organization there should be. See, the first thing in Goa ek समजून घेवपा जाय. Present day Goyan, we absolutely cannot trust any political figure. This is the first and most important point that we must get. कित्याक political figure कसलोय आसूं तो, खंयच्या पक्षाचो आसो, ओन इंट्रस्ट आनी ह्या विशयाचेर ते फायदो घेवपाक बसतले. सो इफ यू रियली वॉन्ट अ सोल्युशन टू दिस प्रॉब्लम, I for one feel that there should be an open discussion on the future of Goa, not on the past of Goa. I'm so fed up of the past of Goa. We all know what the past of Goa is. Done with it. The future of Goa, that organizations
Hindu, Christian, and Muslim, not just some representatives. Yes. Absolute people from authority, from the church, from the RSS, VHP, and from whatever Jamaat is there. Yes. The authorities of this, if it means the Archbishop or his deputy, or if it means the head of the RSS here or whoever it is, they should come together on an open platform and discuss and give a kind of a timeline for the future for the people of Goa, how to go about it. Very nice. Can you do this? Very If you nice. can do it, well, that will Very be nice. the true intent of what अशें communal जावं harmony you want. शकता for अशें Goa. जावं शकता It is ideologically, Dhotar is I appreciate his ideology, but it is impossible. And I am telling you, that is- from Hindu that's side it. or a VHP RSS, it is possible. I am telling you. But बाकीच्यांच्या हेजे कडल्यान अरे तूं फक्त हेच तुवें मानूंक जाय, तूं जर हे मुसलमान जायना जाल्यार तुका जगपाचो अधिकार ना. सर म्हणून जाल्यार मागीर कशें जातलें तें तुजो? नान मोहन बाब, असल्योच गोश्ट्यो ज्यो आसात पळय, दॅट इज वाय आय एम सेइंग इट इज नॉट अ क्लोज डोर मीटिंग. म्हाका क्लोज डोर मीटिंग नाका, एक ओपन मीटिंग with an authority from the church, an authority from the Muslim community, and from the RSS, if it represents the Hindu society, sit together and come and tell us what should be the future sociological course of Goa. Yes, I am ready. Very We are clearly, ready. very Nice, clearly, nice. very clearly, if for instance somebody comes and says, no, I'm not going to speak to you, and because you're a Hindu, sartan se juda, or you are shirk, or whatever rubbish is there, Yeah. let that be exposed. Let that be exposed in front of the people. Correct. Common Muslim is going to protest against that. I can guarantee you the common Muslim is going to protest against that. If you have a Christian zealot who will come with some nonsense of his, the common Christian will protest against that. Correct. If you have a Hindu zealot who comes and says some nonsense of his, the common Hindu will protest against that. But it must be people in authority, not just some sort of, फक्त अशें कोण तांच्या बुकांतूच ते दिसा आनी ल्हानपणांतल्यान जर तांकां ते वखद दिता ते जाल्यार तितूंतल्यान कशें ना पूण मोहन बाब जातलें? ते फक्त अशें आसा म्हणून कॅन वी हॅव अ डिस्कशन अबाउट दॅट. तुमकां एक उदाहरण दिता राजू. The Pope went to Singapore and East Asia and whatever. Yeah. And he said, the Pope, who to me is one of the most brilliant political figures which has come Yes. in this last few Yes. thing. Okay? He said that there are multiple ways for us to reach to God. This is Pope who said in Singapore or in Nice, East Asia. nice. आणि ताजेर सारखें on the Pope, there have been attacks left, right, and center on the Pope for making a statement like that. So yes. So what I'm trying to say is that you must have people in religious authority. They must come together and give us what a blue. If it can start with Goa and then can spread to the rest of the country, Very so nice, be it. very nice. But give us a blueprint of what should be the sociological discourse of this country. What you agree on, what you disagree on, who has to shut up, and who has to open. Beautiful. Tell us that with no political figures in the mix. That is the most व्हेरी important. ब्युटिफूल. तर तूं बरें सांगलें. इतलो बरी फिलॉसॉफी घेवन जर आमी मुखार गेले, गोंय मागीर जगांतलें केंद्र जातलें मरे. शांतीकायेचें केंद्र, विकासाचें केंद्र, लोकांचें कल्याणाचें केंद्र, आनी धर्म नवो धर्म होच मरे. आणि एक्सेप्ट करपा जाय. खूब फावटी कितें जाता, particularly with regards to the Christian faith in terms of inquisition, except तूं डिफेन्सिव्ह जाता immediately. एक्झॅक्टली. So समज खंयच्या आतां see the way Subhash Velinkar says it is to provoke. Correct. So I don't have a discussion with Subhash Velinkar on this. Correct. But you introspect on Inquisition. It was something terrible. Say that it is something terrible. Exactly. Why should it be so difficult for you to say Exactly. that Inquisition was terrible? Exactly. That Inquisition against the indigenous community in Goa at the point of time, which was predominantly Hindu, was terrible. The fact that hundreds and thousands of Hindu families had to flee from Goa And because Catholics of the also. conversion. And Catholics it is also something fled. terrible. So Yes. say that it is terrible. You don't have to defend it and say no. It happened, but Exactly. we should. No. Why sugarcoat it? Say it's Exactly. terrible. It's terrible. Exactly. That is history, no? Exactly. I mean, you go to France. There are things about Napoleon Bonaparte that they will celebrate, and things about Napoleon Bonaparte that they will criticize. The French themselves, the British, they lionized Churchill Alemão. Churchill Alemão is lionized not even by his family nowadays, but Winston Churchill, and they Yes. also critically analyze him. So why can't we do the same thing here? Exactly. So whether it's the Hindu faith, let there be a critical analysis. Hindu faith has always had critical analysis, but let there be a critical analysis of the Hindu faith. एक बरो विचार ह्या कार्यक्रमांतल्यान मुखार आयला मोहन बाब, तो असो की आमी गोंय हें जगाचें केंद्र करया.
जे शांतिकायेचें केंद्र आनी विकासाचें कल्याणाचें केंद्र आसतलें आनी जे आपल्याला आत्मपरीक्षण करतलें, वायट आसा तें वायट म्हणटलें, पूण सगळ्याक एकठांय येवपाचो संदेश दितलें. आनी भविश्य आमकां भविश्य कितें आसा पळय तो सांग. ह्या भुरग्यांक बावड्यांक जो आमचो स्वप्नीश शेटलेकर आसा पळय तो, रामा काणकोणकर, संकट पळय, ऑल दीज एक्टिविस्ट हू आर फायटींग फॉर द एनवायरमेंट अँड फॉर द फ्युचर ऑफ गोवा. अरे आमचें गोंय पाड पडलें जाल्यार तुजी तो सान फ्रांसीस शावियर आनी परशुराम आनी कितें फायदो? जर समज गोंयच काबार जालें जाल्यार कितें फायदो त्या डिस्कशनाचेर? सांग म्हाका कार्यावळीचे निमाणे कडेन येता आसतना हांव तुका हो परत प्रश्न करता. आमी सुभाष वेलिंगकार सोडून दिवया, सगळे धर्म आनी सगळे हांकां सोडून दिवया. गोंय सांबाळपाक जाय न्ही. गोंय जर आमचें सांबाळून उरलें ना जाल्यार आमी उरपाना, गोंयकार म्हणटा उरचे ना. आनी गोंय जर जगांतलें एक सामकें अपुर्बायेचें जर केंद्र आमी म्हणटात जाल्यार तें गोंय कशें सांबाळून दवरतले? गोंय सांबाळटले जाल्यार हांगासरले जे ओरिजिनल गोंयकार आसात, जावं ख्रिश्चन जावं हिंदू, ह्या दोगूय जाण एकठांय येवपाक जाय. आमी क्रिस्तांव पळय जेन्ना म्हणटात, हांव लोकांक म्हणटा जर हांगा कॅथलीक जर नाशिल्ले जाल्यार कोंकणांतलो एक ल्हानसो कुडको गोंय आसपाचो. कॅथलीक आशिल्लो हांगा एक बरो धर्माचो, कल्चराचो एक इंद्रधनुश्य तयार जालो. तें इट्स ओके, म्हणजे हिस्टोरिकल हें तशें तांणी सांगलें तशें. सो तुमी स्वता ताज्या विचाराक मान्य करतात? न्ही, तुमी दोग जाण एकठांय येवंक शकतात हो विचार फुडें व्हरपाक? म्हाका सांगात. आमी दोग जाण एकठांय येवंक शकता, पूण तांणी जे सांगलें तें पळय की तांकां मागीर ख्रिश्चन अथॉरिटीचें सँक्शन आसतलें काय कितें, दॅट इज तशें तुकाय परमिशन घेवचें पडटलें. म्हाजें परमिशन न्ही, म्हाका इतलें डिफिकल्ट आसा की हिंदून भितर तशी अथॉरिटीच ना. शंकराचार्य म्हणटा तो वेगळें तेंचें हें आसता. स्वामी प्रत्येक जातीचे असतात, ते त्यांचे स्वतःचे वेगळे ओपिनियन असतात. तुम्ही सांगले ते RSSचे प्रमुख आणि VHPचे प्रमुख हे ऑर्गनायझेशन म्हणून आसा. ताणें कोणाक परमिशन अशा पद्दतीन आसा. ताणें कोणाली परमिशन घेवन ताणें एक विचार फिलॉसॉफी मांडली, गोंयाक फुडें व्हरपाची भविश्याचो एक कार्यक्रम ताणें मांडलो. तूं तो कित्याक मांडचो न्ही? काय म्हणून सांगले न्ही, हरकत ना म्हणून तसो विचार फुडें व्हरपाक काय. सो हाजे फुडें जेन्ना फ्रांसीस झेवियराचेर केन्ना कोणी फालतू टिका करतलो तेन्ना तूं ताका मातसो अरे मातसो ओगी बस, तूं इतिहास समजून घे, आमी गोंयकार एक, हें तूं ताका सांगतलो. तुका आतां ओगी बस म्हटल्या नंतर तूं आयकतलो जाल्यार हांवें ओगी बस म्हणपाचो अर्थ आहा. तूं जर आयकतोच ना, म्हाज्या वांगडा फायट मारतलो, तुजें काम सांगप जाल्यार तें जावचें ना. तुजें काम सांगप हांवें सांगलें न्ही आतां कालचें, मागीर प्रश्नच ना. व्हेरी नायस. म्हाका दिसता निमाणो परत एकदां तुजें स्टेटमेंट करता आनी ताणें आमी कार्यावळ सोंपोवया, जी एका बऱ्या उंचेल्या लेवलाचेर आमी व्हेल्या. सो आय वॉन्ट ए फायनल स्टेटमेंट फ्रॉम यू. म्हाजो फक्त परत परत तोच स्टेटमेंट राजू, की आमी आमचें लक्ष भविश्याचेर दवरपाक जाय. हय, आमचो इतिहास जो आसा पळय तो फाटल्यान कितें घडलां पळय तें शिकुया. लेट्स ट्राय टू अंडरस्टँड इट, लेट्स ट्राय टू लर्न फ्रॉम इट, but we cannot live in the past. That is, I think everyone is done. We have to look for to the future, and the future that we see in Goa should be still this beautiful Goa with some amount of our environment and our forest and our lakes and our water still left behind, and it's not a Pramod Sawant, Vishwajit Rane, some megapolis with multiple high rises and multiple buildings. That is what the future looks like, and that future is terrifying. थँक्यू ऑस्कर बाब. म्हाका दिसता हांवें इतले प्रोग्राम केले. आयचो प्रोग्राम हो एक ताची सामकी एक कळाशी आशिल्ली, एक टिंगची आशिल्ली, आनी ऑस्कर तुवें ह्या कार्यक्रमाक एक वेगळी हें दिली. आनी आमी जे पळय मोहन बाबूय त्याच विचाराक दोन मुखार गेलो. आय थिंक ना बट आय थिंक इट्स अ वंडरफूल थिंग दॅट यू कॉल्ड मोहन बाब हियर. कित्याक again, it's very important that we keep on thinking that right-wing organizations are somehow very closeted, and they're very barbaric, and they're very fundamentalist, and like they are the Taliban and kite. But if you take every word of his, tell me which left liberal will disagree with what he has said. आणि तुका तेही सांगता हांव, ही प्रोग्राम करचे पयलीं हांवें RSSचे जे मेन फंक्शनरी तांचे कडेन उलयलो. हांव विश्व हिंदू परिशदे लोकां कडेन उलयलो. हांव कांय हिंदू जे पळय खर लोक आहात तांचे कडेन उलयलो. दे डोंट बिलीव इन सुभाष वेलिंगकर स्टेटमेंट. व्हेरी गुड. ते म्हणटात आमी गोंयान तरी वेगळें गोंय घडोवपाक सोदतात. ते म्हणटात आमकां सगळे लोक एकठांय आसपाक जाय, आमकां सगळ्या लोकांक घेवन मुखार वचपाक जाय, आनी गोंयान तरी अशें प्रोवोकेटीव लोकांची तकली भडकावपी, तकली फोडपी आमकां राजकारण नाका. हिंदू कट्टरवादी ओदळ दोतोर म्हणटालो तो कित्याक जाता तर आतां अनेक ठिकाणी हालेलुयाचे कार्यक्रम चलता. हांव कॅथलीक हांकां दिना जोश, पूण आजुनूय धर्मांतरणाची प्रकरणां फॉरेनांतल्यान पयसो येता
कित्या खातीर येता कोणा खातीर येता हें पळोवंक जाय. अजुनूय लव जिहादाची प्रकरणां जाय जाल्यार बामणांची घेतली जाल्यार 10 लाख रुपया, भटांची गेली जाल्यार 12 लाख रुपया, वाणयांची गेली जाल्यार 8 लाख रुपया. हे मशिदीन तेंचे दर लागलेले आसा. I don't know whether this सो is true. आय नो This दॅट. may not. न्ही लव जिहादाच्या प्रकारान I don't believe in this whole concept of love jihad. Love is love, hate is hate. But हांव कितें म्हणपाक सोदतां बाब, this is exactly what I'm trying to say. So whether it is the issue of Christian missionaries which are converting, which is to a great extent a fact. Whether it is whatever be the differences, just तूं म्हणटा पळय तें राजू की एक नोयें गोंय घडोवपा जाय पळय तें, पूण हें नोयें गोंय जर घडोवपा जाय जाल्यार एक हिंदू आसा पळय तो जो at a certain level, he has to talk to a Muslim leadership of that level, he has to talk to a Christian leadership of that. तुम्ही जर स्वता फक्त आपल्याच मदीं उलोवपा लागले जाल्यार जो मिशनरी कीप्स ऑन टेलिंग हिमसेल्फ एंड हिज ट्रायब that the Hindus are terrible, the Hindus keep telling themselves that the Muslims are terrible, and the Muslims keep telling themselves that the Hindus are terrible. How on earth you're going to create a Goy of what type? Not possible. Exactly. You must talk amongst yourselves. In between. Very सो कार्यावळीचे निमाणकडे येत आसतना हांव तेच म्हणटा की आमी सगळे एक जावन गोंय घडोवपाक कोणूय जर अशे तरेचे मदीं मदीं फुतकार सोडटा, विष सोडटा, चावे घेता, घास मारता, तांकां दुर्लक्षीत करूनच फुडें वचचें पडटलें. आनी आमकां नवें गोंय घडयतले जाल्यार म्हाका दिसता हे बारीक बारीक संकुचीत विचार चड फाटल्यान न्ही, फुडें पळोवपाची गरज आसा, भविश्या कडेन पळोवपाची गरज आसा. आमच्या फुडल्या तरूण पिळगेच्या भविश्या कडेन पळोवपाची गरज आसा. तांचो भविश्य काळ चड बरो कसो जातलो हाचो विचार करपाची गरज आसा. आनी म्हाका दिसता आमच्या ह्या कार्यावळीचें टेक अवे तेंच आसा, फुडें पळोवया, विधायक पळोवया आनी बरें पळोवया. तुम्ही दोघी जाण आमच्या कार्यावळीन आयले, मोहन बाब आमचेकार आनी दोतोर ऑस्कर रिबेलो, आनी एक मूलभूत अशे विशयाचेर आज आमी चर्चा केल्ली आसा, गोंय फुडें कशें व्हरप. तुमकां हांव गोमंतक टीव्हीच्या वतीन तुमचे उपकार मानता. तुमकां देव बरें करूं. पळयत रावात जनतेक गोमंतक देव बरें टीव्ही. करूं. पारुल यूनिवर्सिटी के प्लेसमेंट्स का कोई रिप्लेसमेंट नहीं, इसलिए टॉप कंपनीज की फर्स्ट चॉइस आप तो समझ ही गए होंगे. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. आज आमी आयल्यात संजय सेंटर फॉर स्पेशल एड्युकेशन पर्वरी हांगा, आनी ह्या शाळेत शिकपी भुरग्यांक आमी आज मेळपाक आयल्यात. त्याच बरोबर तांच्यो शिक्षिका तांकां कशे तरेन समजून घेतात, तांकां कशें मार्गदर्शन करतात ते लेगीत आमी आज पळोवया. तर तुमी जाणाच आसतली दिवाळी खातीर कांय दिसूच उरिल्ले आसा, आनी ह्याच फाटभुंयेर ह्या माणकुल्या भुरग्यांनी दिवाळी खातीर खासा आकाशकंदील तशेंच पणट्यो तयार केल्ल्यो आसात, आनी त्यो कशे तरेन तयार केल्ल्यो आसात ते आमी पळोवया. बाय, तुझें नाव कितें? साक्षी. आणि तुका हे करपाक आवडटा? हय. तर तुम्ही हांगा कितें कितें करतात? कितें कितें अशे पेंटिंग्स करतात? पेंटिंग पणट्यो आनी कितें कितें करता. तर आता हे तुमकां करपाक कोणे शिकयला? टिचरी. टिचरीन. आणि तुका करपाक आवडटा? हय. तुका चड कितें करपाक आवडटा? पेंटिंग करपाक आवडटा? हय.
गीतांजली नागवेकर. तुका हे करपाक आवडटा? हय. कितें करतात तुम्ही? आकाश दिवे, आणि कितें कितें करतात तुम्ही? बास्कीट, फुलां, टेपिंग सगळे, प्लेटेड ड्रेस सगळे. आणि तुका सगळ्यांत चड कितें आवडटा करपाक? आकाश दिवे. मागीर तुम्ही हे खंय विकतात करून? हय. आणि तुझ्या घरा व्हरता तूं हे करून? हय. कोणाक कोणाक आवडटा घरा कडेन? मम्माक आवडटा, भयणीक आवडटा, सगळ्यांक आवडटा. नियाज नांदीकर रावता कोटी टिचर मागीर आकाशो हांव करता. तुम्ही कशें करता हे? म्हणजे तुमकां शिकयता? हय शिकयता. मागीर मुक्त तुका हांगासरले आनी कितें कितें आवडटा? रावयता कोटी तो मागीर पे मारता. माझे नाव नसीम. हांव बास्केट हे करता, पेपर भुरगीं करता, हांव बास्केट हे करता, बेज हे घालता, बेज हे घालून हे बास्केट लेडी करता धाकटे वाले. आणि कितें कितें करता? आणि हे बास्केट हे बेज हे घालून बेज घालता. ऑर्डर येता न्हू बास्केट हे करता, ऑर्डर येता बास्केट घालता. आकाश दिवे करतात तुम्ही? आता पेंट मारला, पेंट मारून हे केलं ना फक्त आकाश दिवे आहे? पेंटिंग घालता. आणि बास्केटा खातीर फुलां करना? फुलां घालता, टिशर्टां घालता, हांव बास्केट घालता. आणि कोणाक भरून दितात मागीर तुम्ही ते? हांव हे दिता कोणाक कस्टमराक. दर दिसा कशे कितले बास्केट्स घेता? 5 बास्केट घालता. 5 3 2. संत समरे. मी हे आकाश घंटी करता आणि आम्ही विकतो आणि पणटे पेन मारतो आणि पणटे विकतो. फुलं आम्ही कोणतो जिगजल लायतो. माझे नाव पूजा. म्हाका पणटे करूंक, फुलां करूंक आनी आकाशदिवो करूंक आवडटा. आनी म्हाका फ्लावर्स बुके करूंक आवडटा. आनी पेंटींग प्रेसान वायट पेंट मारता, मागीर कलर्स मारता, फिनिशिंग करता आनी पॅकींग करता. नसिका वसंत जोगी. कितें करपाक आवडटा? पेंटिंग. तूं कोण शिकयता हे? टीचर. तुमकां आकाश दिवे केले तुमी? केला. तर आतां तुमकां पेंटिंग करपाक टीचर शिकयता न्ही, तुका आवडटा करपाक? हय.
भुरगीं ही आपल्या परीन प्रयत्न करताच, पूण ताच्या फाटलें श्रेय तांच्या शिक्षिकांक वता. तर आमी तांच्याच कडल्यान ते कशे तरेन ह्या भुरग्यांक मार्गदर्शन करता ते आमी जाणून घेवया. म्हजें नांव रिया शिरगांवकर. हांव हांगासर 26 इयर्स जाले सर्वीस करता संजय स्कुलान. आमचें सेक्शन एक प्री वोकेशनल सेक्शन आसा. हांगासली एज ग्रूप भुरग्यांचे आमचे 15 ते 21 वर्सां पर्यंत आसा. भुरग्यांक आमी डिफरंट स्कील एंड ट्रेनिंग दिता हांगासर. लायक जे फ्लावर मेकिंग आसा, बास्केटरी आसा, एनवलप मेकिंग, पेपर बॅग्स, डिफरंट एक्टिविटीज जे आमी भुरग्यांना करता. बिसायड्स त्याच्या व्यतिरिक्त आमी सिजनल एक्टिविटीज जशें की राखी मेकिंग आसता आमचे. दिवाळे टायमार दिवाळेचे जे पणट्यो आसा करप, पणट्यो करप, पेंट करप, मागीर आकाश दिवे करप, ते आमचे दिवाळे टायमार आसता. सद्या आमचे दिवाळी सिजन आसा त्यामुळे आमचे भुरगे आकाश दिवे आनी पेंटिंग करतात. आमी ते आकाश दिवे पणटे केले की आमच्या भुरग्यां पॅकिंग बी करून आमी डिफरंट डिपार्टमेंट जे आसा, जे डिफरंट डिपार्टमेंट जे अरावंड पर्वरीन, ते आमी डिपार्टमेंट सेल करतात दिव्यांचो. आनी वॉट एवर मनी आमकां जे पयशे सगळ्या भुरग्यांचे सेलाचे मेळटा ते आमचे अकाउंटार वता. सो एंड ऑफ द एकाडेमीक इयर जेन्ना आसता ते सगळ्याचे कितें जितले प्रोडक्ट आमी स्कुलान करता वर्साचे फूल वर्साचे कितें प्रोडक्ट करता ते प्रॉफीट आमी भुरग्यांक दिता सगळे. म्हजें नांव वंदिता नायक. हांव सक्षमान शिकयता. आमच्या हांगासर सक्षमान एक्टिविटीज आमी कॅरीड करता. जशें सिजन वायज आसता तशें दिया पेंटींग. सपोज राखीच्या सिजनान आसा जाल्यार आमी राखी घेता भुरग्यांक, आनी त्यो घेवप म्हटल्यार भुरग्यांची एबिलिटी कशी आसा पळय तशी आमी भुरग्यांक दिता. सपोज एक भुरगो सपोज घालपाकूच बरो आसता ताका ते बिट्स घालपाक दिता. सपोज एक भुरगो गार्ड मारपाक बरी आसा राखी सपोज आमी ते तशी दिता भुरग्यांक. तश्यो आमी वेगळ्यो एक्टिविटी कॅरी करता. दिया पेंटींग आसा, आकाश कंदील आसा, दिवाळीच्या सिजनान आमी ते दिता भुरग्यांक. मागीर हे जाता गणपतीच्या दिसांनी पयलीं आमी एक्झिबिशन घालताली, हार करताली दिताले भुरग्यांक, वाती करपाक दिताली भुरग्यांक. तशें भुरग्यांक करपाक जाता तशें आमी तांकां तेंचे हेजे वायज एबिलिटी वायज दिता. भुरगीं सुंदरशे आकाश कंदील आनी तयार करता दिवाळीची हय. ताजे तुमी खंय तरी अशें एक्झिबिशन किंवा खंय तरी तुमी ते विक्री खातीर व्हरता? हय, आमी भुरग्यांक घेवन वता. आमी वेगवेगळे डिपार्टमेंट्स आसा थंय वता, कंपनीन वता भुरग्यांक घेवन, आनी थंयसर भुरगे आमी सेल लायता, भुरग्यांकूय घेवन वता. थंय आमी भुरग्यांक इंट्रोडक्ट करपाक दिता. रेट कितें आहा तें भुरग्यांक सगळें कळटा सर तशें ते भुरग्यांक आमी घेवन वता आनी थंय मागीर सेल करता. I'm teacher in Sanjay School. I'm an assistant to teacher. I like to teach children. I like Akash Gandhil. We make diya painting, this flower making, baskets making. I like the school very much and I love my children. माझे नाव करुणा सावळ. हांव ह्या क्लासची टिचर. आमची प्री ओकेशनल क्लास. सो आमी ह्या भुरग्यांक मोस्टली जे कितें स्कील आहा तेंची तेजे बद्दल आमी तांकां शिकयता. मोस्टली ही आमची भुरगीं न्हू आकाश कंदील, दियास पेंटींग, एनवलप करता, पेपर बॅग्स करता, फायल मेकिंग करता, फायल स्मीथ आसा आमचे ते करता, कळ्ळें न्हू. सो तांकां जी स्कील इम्पॉर्टंट आहा ती दाखयता. मोस्टली ही आमची भुरगीं सगळी कटींग करता, ड्रेसींग करता, ते फुलां बी बांदता, सगळी पेपर बॅगां करता. सो आमी मोस्टली कितें करता जी स्कील तांकां फुडें इम्पॉर्टंट आसतली न्हू ते आमी तांकां शिकयता. सो दॅट ते फुडें कितें करूं शकता. आफ्टर 21 इयर्स ओकेशनलाक वयता ते. सो मागीर ते मागीर कितें आपले धंदो कितें करूं शकता. सो तेजे खातीर आमी तांकां जी तेची स्कील इम्पॉर्टंट आहा न्हू तेच तांकां आमी शिकयता. तो मातशें चड हायपर जाता. हय, म्हाज्या चेडवाचें नांव शिवम चडणकर आनी तो मातशें हायपर आसता. ताका लागून म्हाका हेडमास्टरान तेजे सायडीक बसयता, डेली सायडीक बसयता. कित्याक तो कित्याक भुरग्यांक थोडे धुकलपाक वयता केन्ना मस्ती करपाक वयता. ताका लागून ताका राखपाक मातशें रावता. आनी भुरग्यांचें पळोवन मातशें बरें दिसता. कितें कितें भुरगीं शिकता. आनी कोण पणटियो कलर करता, कोण बास्केट करता, कोण कितें फुलां करता. आनी मागीर तांकां कितें कितें बारीक हेल्प बी करपाक मेळटा आमकां. तेजे बद्दल आमकां आयडिया मेळटा बाबा भुरगीं कितें करपाक शकता फुडें. ते बद्दल आमकां मातशें बरें दिसता.
कितें कितें भुरग्यांचो मातशें प्रोग्रेस जाता पळोवन कितें आमी करपाक शकता भुरग्याक लागून, कितें बारीक बारीक कामां दिवन आनी कितें हे ते करून मागीर ती आमकां बी बरें दिसता. भुरगीं कितें शिकता, टिचर दाखयता अशें करा तशें करा. ते उपरांत आमकां बी कितें आयडिया मेळटा बाबा घराक कितें करूंक जाय आमकां, ती आमी करता घरा. हांगा जे पळयता ते घरा बी आमी फॉलो करता, ती भुरगीं आयकता. तर आताच आम्ही पळयलें की या माणकुल्या भुरग्यांनी खासा दिवाळे खातीर पणट्यो तशेंच आकाश दिवे स्वता आपल्या हातांनी तयार केल्ले आसात. इतलेंच न्ही तर दर एक सण येता तेन्ना ही भुरगीं वेगवेगळ्यो वस्तू आपल्या हातांनी तयार करतात. अशें म्हणटात की जिद्द आनी इच्छा ही आसत जाल्यार मनीस खंयचीय गोष्ट कशी करून दाखोवपाक शकता आनी ताचीच एक बेस बरी देख ही भुरगीं आमच्या सामकार दवरतात. तांकां जाय ती फक्त तुमची आपुलकाय आनी तुमचो मोग. तेन्ना तुमी मुजरत हांगा भेट दिवची आनी तांणी केल्ल्यो सुंदर अश्यो वस्तू पळोवन घेवच्यो आनी तांची उर्बा आनीकूय वाडोवची. अशात महत्वाच्या कार्यावळीं खातीर गोमंतक टीव्हीच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म्सांक तुम्ही फॉलो करात आनी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचे येवकार. सगळ्यांक बरी सांज आवडेता आनी हांव दिप्ती काकोडकराच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो. तियेच्या लोकांनी खासगी विद्यापीठाक केलो विरोध. विद्यापीठा आड ग्रामसभेत एकमतान थाराव पास. कुडचिरेकार परतून देवले रस्त्यार. गावात नाका कोयर प्रकल्प. कुडचिरेकार आपल्या मागणेचेर ठाम. पिळगांव सारमानस वाठारांतल्यान जावपी मिनाची येरादारी आनी कोयऱ्याच्या मुद्द्यावेल्यान पिळगांवची ग्रामसभा तापली. लोकांक त्रास जायनासतना जावची मिन येरादारी, ग्रामस्थांची मागणी. मांडवी पुलाचेर कार आनी दुचाकी मदीं जालो अपघात. अपघातान दुचाकी चालक गंभीर जखमी. हरवळे आनी मोरपिल्ला पंचायत वेंचणुकेत दनपारचे 2 मेरेन 75% मतदान. आनी गोयच्या विद्यार्थ्यांच्या अभ्यासक्रमात येतली कोंकणीची नवी उतरावळ. राज्यभास संचालनालय तशेंच वैज्ञानीक आनी तांत्रीक शब्दावळ आयोगाच्या जोड पालवान सुरू आसा काम. राज्यभास संचालनालयाच्या संचालकाची माहिती. आता खबरो विस्तारान. थिये कोमुनिदाद जमनीचेर येवपा आशिल्ल्या खासगी विद्यापीठाक लोकांनी खर विरोध केलो. आयतारा जाल्ल्या ग्रामसभेत ह्या विद्यापीठा आड लोकांनी एकमतान थारावूय पास केलो. खाजगी विद्यापीठाक लिजार दिल्ले जमनीचेर धनगर समाजाच्या लोकांची 7 ते 8 घरां आसात.
विद्यापीठाक ज्या दरान जमीन दिल्या ताचे परस चड रेट दिवपाची आमची तयारी आसा. आमकां ती जमीन दियात अशी मागणी धनगर समाजाच्या लोकांनी केल्या. दुसरे वटेन खाजगी विद्यापीठ आयले जाल्यार लायट आनी उदका पुरवणेचेर परिणाम जातलो, तेन्ना आमकां हें विद्यापीठूच नाका अशी भुमिका थळाव्या लोकांनी घेतल्या. पळयात. तरी आमकां कितें सांगलें, ती इंडस्ट्री आतां हांगा व्हडले व्हडले भुरगे येतले, शिकतले. एकट्यान आमचें सांगलें की ती इंडस्ट्री जाल्या उपरांत तूं 4 गाडयो थंय घाल पळय. थोड्यांक कोणाक कितें सांगलें, तुमची बायलां ती इंडस्ट्री येयल्या उपरांत कापडां धुवपाक मेळटली. पण हांव एक अशें सांगूंक सोदता एमएलए की आमी बारीक समाजाची जात, शिक्षण व्हडलें ना, पूण येयले आसा आमी कापडां धुवपाचें काय कितें अशें एक मनाक चिंतपाक येता. कमिटीन हें केलें की 40 सिग्नेचर घेवन रेजोल्युशन ताणें पास केलां की MIT आनी वर्ल्ड पीस युनिवर्सिटी येतली म्हणून आमचे 6,33,000 स्क्वेअर मिटराचेर म्युटेशन करून 2 लाख स्क्वेअर मिटर लँडाचेर. कशें जाता हें? आमचे दोंगर भाव 150 वर्सां जालीं थिंचोर रावतात. थिंचोर ती खंय वेतलीं? तांची जनावरां घेवन ती खंय वेतलीं? तांचें तें कांयच चिंतप ना. हांवें आयकलां दोगा मनशांक कमिटीच्या 20 क्रोर्स आपणाच्या बॉल्सान घालून दोगांयकी 2 फ्लॅटां मेळ्ळ्यान 3 बेडरूम खोरगांव करपाक पुना की सेलरांनी तांकां ही 2 फ्लॅटां दिल्यान एज देव कमिशन प्लस 2% कमिशन. आमच्या लोकांक फोटोवन हे पयशे घेवन खंय वेतलीं ती? द पीपल ऑफ TV have realized that what is happening and what the Comunidad of TV has done is absolutely wrong. Full World Peace University is opposed. It's going to be scrapped out. Okay? The chairman of the IPP board is Mr. Pramod Sawant. Why can't our beloved Chief Minister Pramod Sawant have a university somewhere down his side where there are flatlands? Why can't our wonderful hill, which is going to destroy the ecosystem of TV? जरी तो तेचे इतलें लागता जाल्यार तेची स्वेश खंय घालतली ते इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डान आमकां दाखोवंकच ना. सो तेची स्वेश खंय वयतली, इतले लोकांची घाण खंय वयतली. आतां आमचें म्हणणें आसा, आमी गांवांत आमी युनिवर्सिटी येता, आमी हॅपी आसात, कितें तरी बरें जातलें. आनी 10 वर्सां पयलीं हांव फिलिप सिक्वेरा आमचो कामचेचो गांव पहा, तो डॉबस्कोचे एक टॅक्निकल स्कूल हाडून सोदतालो, थोडी 10,000 जमीन सोदतालो, ताका आयज पर्यंत मेळोंक ना. पूण सरप्रायज जाता की ही 2 लाख जमीन आमचे TV कंपनीन ताका जमीन दिल्या म्हणून. एनवायरमेंटाचेर ही स्वे जी आसतली ते जमनीर बिल्ड करून घालतले आनी हेचो परिणाम फिरना, बोडये, सिरसय, कांसा हेंचे गांवाचे उदकाचे झरे कंटॅमिनेटेड जातले. जे आतां अंजुना कालंगुटान जाल्ले आसा ती परिस्थिती आमची जातली. आमकां उदकाची सोय मेळची ना, उदीक तांकां वयतलें आनी आमी हांगासर तानीक मरतले. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. कोयर प्रकल्पाक पुराय कुडचिरे गांवाचो विरोध कायम आसा. गांवांत कोयर प्रकल्प नाकाच हे मागणेचेर ठाम आशिल्ले कुडचिरेचे लोक आयतारा परत रस्त्याचेर देवले. गांवचे लोक संघटीत उरचे आनी प्रकल्प जावचो न्हय म्हणून श्री सातेरी देवी सयत 12 जाण देवाक सांगणे घाले. कुडचिरे गावातल्या 12 जण देवस्थान वाठारात सरकारान कोयर वेवस्थापन प्राधिकरणा वतीन प्रकल्प सुरू करपाच्यो हालचाली सुरू केल्यात. 44,000 चौखण मीटर सुवात संपादितय केल्या. हे सुवातेर कन्स्ट्रक्शन एंड डेब्रीज प्रकल्प उबारतले अशें सरकाराचे म्हणणे. जाल्यार सरकार गावात कोयर प्रकल्प हाडपाक सोदता असो दावो लोकांनी केला. फाटल्या ऑगस्ट म्हयन्यांत तिडकिल्या लोकांनी रस्त्यार देऊन जमनीच्या सर्वेक्षणाक विरोध केल्लो. पुलिसां वांगडा लोकांची झटापटय जाल्ली. ताचे उपरांत लोकांनी खासा ग्रामसभा आपयल्ली. फाटल्या म्हयन्यांत जाल्ले ग्रामसभेत नियोजीत प्रकल्पा वयल्यान बोवाळूय जाल्लो. आमकां कसलोच प्रकल्प गावात नाका अशी भुमिका लोकांनी घेवन ह्या प्रकल्पा विरोधात ठराव पास केल्लो. मजगती आयतारा जाणटे, नेणटे आनी बायलां मेळून गांवचे लोक परतून रस्त्यार देवले. गावात कोयर प्रकल्प नाका अश्यो घोशणा दीत लोकांनी सातेरी देवी सयत 12 जण देवाक सांगणे घातले. ह्या पठारा आसा ती ताका बाळांक नांव काय पडलें तेन्ना पूर्वी त्या पयलीं कितली वर्सां द्रवीड मातलेले आनी ते पुर्तू जाल्ले न्हू तेन्ना आमच्या लोकांचे जबरदस्ती करी तेन्ना आमच्या जाणट्या आनी पोरजांनी तेंच्या हागायले आनी दुसरे लोक 12 लोक मेल्ले आसा आनी त्या पठाराक 12 जाणांचे नांव पडलेले आसा. आनी त्या ठिकाणी आमचें देवस्थान आसा त्या देवस्थानाक कचरा प्रथम नाका
तो हांगा हद्दभर करता आनी आमच्या गांवांतलो कोण सांगता की आमी जे गोंयांत पक्ष आहा कितलींच आहा आमच्या गांवांत जो पक्ष पार्टी आहा तेन्ना आमी सगळे एक जावन हो कचरो भायर टाकपाक मुदाक करपाक जाय आनी तो बंद करपाक सगळो म्हणून एकजूट रावपाक जाय कुठलेंय मोठे कश्ट जाले आनी कळलो आमी सगळे लोक थंय जावन ताका ऑपोजीट तो हद्दभर करपाक जाय इतली तुमचे म्हाका आमचे देवस्थानाचेर खंय 12 जाण आयज ही कहाणी आमचे तुमकां हे आसूंक जायना आयज ही कहाणी आमचो गांव पिड्ड्या जातलो आनी हे आमचे न्हंयचें पाणी आमी खाता ती घाण ही न्हंयत पावली की सगळे दुशीत जातले आनी रोगराई उत्पन्न जातलो आनी आमच्या लोकांक आमकां हे जातले त्रासान पडटले आयज डॉक्टरा कडेन धांवचें पडटलें आनी खंय वयचें पडटलें आनी आमचे लोक सारवार जावचे ना आनी हो कायमचो पणजे पर्यंत तो कचरो हांगा उडयतले आनी आमचे सगळे गांव सगळो पिड्ड्यार जातलो इतलें सांगूंक म्हाजी भाशण तुमकां कसोच नाका नाका आमी शिवनाथ महादेव गांवकर आमी आतां ह्या कचऱ्याचो बंदोबस्त करपाक आमचे आतां थंय 12 जाणांक कितलेशे पिडयो जाल्ले आसा तेन्ना 12 जाण आमकां थंय हेंच्यांनी हाडलेले आसा आमी सरवणकार आनी थंय आमचे 12 लोक जोडोन मेल्ले आसा आनी रक्तां पडलेली आसा तेंची तेन्ना ते 12 जाण आमी नांव ठेयल्लें आसा थंय आमकां कचऱ्याची घाण ही नाकाच आनी ही करूंक दिवचें ना अशें आमच्या गांवचो सगळे लोक आमकां सपोर्ट करता आनी त्या सपोर्टार आमी हो कचरो बंद करतले म्हणजे करतले जेन्ना लोक गांवचे सगळे नागरीक आयज जसं हांगासर ह्या मंदिरांत केळबा बायच्या मंदिरांत सगळे जमलेले आसा आनी ही केळबाय सगळे गांवचे अधिकारी आसा ते अधिकारी जे कोण करपाक सोदताय प्रकल्प हो प्रकल्प हे केळबाई मायक सांगून नासतना करता म्हणून केळबाई बायन आमकां सगळ्या गांवच्या लोकांक जागृती केल्या कित्याक तर देवाक नाका तर सगळ्या गांवच्या जनतेक नाका गोमंतक टीव्ही खातीर कुडचिरच्यान तुकाराम सावंत. पिळगांव सारमानस वाठारांतल्यान जावपी मिनाची येरादारी आनी कोयराच्या मुद्द्यावेल्यान पिळगांवची ग्रामसभा तापली. पिळगांव पंचायतीची आयतारा ग्रामसभा जाली. मायनिंग तशेंच हेर विशयांचेर ग्रामसभा गाजली. सरपंच मोहिनी जल्मी हांच्या अध्यक्षतेखाला पिळगांव पंचायत सभाघरांत पंचायतीची ग्रामसभा जाली. हे ग्रामसभेक उपसरपंच सुनील वांयगणकर हांचे सयत हेर सगळे पंचवांगडी हाजीर आशिल्ले. मायनिंग तशेंच हेर विशयांचेर ग्रामसभा गाजली. पिळगांव सारमानस वाठारांतल्यान जावपी मिनाची येरादारी आनी कोयराच्या मुद्द्यावेल्यान ग्रामसभेंत बरोच बोवाळ जालो. सकाळी 11 वरांचेर सुरू जाल्ली ही ग्रामसभा दनपारा उसरा मेरेन चल्ली. मेन म्हणजे SOP आहा पळय ती आमकां सारकी खबर नासली. टायमींग कितें आसा गाडयांचो मागीर रस्त्याचे दलदल जाता तिचेरूय कितें आमी सोल्युशन काडपाचें ठरयलें. मायनींग आमी आतां लेटर करतले की लोकांक जे ट्राफीक वयता पळय तांकां कितें त्रास जावचे न्हू रस्त्यार. आनी खरें मडी रोड जाता. आमी फोटो सुद्दां पळयले आमच्या ग्रामस्थांनी सुद्दां पंचायतीन हाडून दाखयले आमकां आतां आमच्या कडेन आनी आमी ते मान्य केलें की खरेंच ते रोडाचेर कनेक्शन जाता तेन्ना ते बरे भशेन ते सुरळीत तांचो ट्रान्सपोर्ट जावचो. गांवांचो शेतकारांचो प्रश्न सुटचो कामगारांचो प्रश्न सुटचो हो मुद्दम ध्येय आसलो तो तेंच्यांनी पाळूंक जाय आनी सुरळीत तेंच्यांनी मायनिंग एक्टिविटी उपस्थित केल्या. आमी प्रश्न अशे घातल्या की मायनिंगाचे चडशे प्रश्न आमचे उपस्थित जाल्ले आसा. मेन म्हटल्यार आमचो आतां आमचे IDP जंक्शन जे जाता पिळगांव जंक्शन ते जंक्शन तेंच्यांनी उदक जे आसा ते आमच्या PWDच्या दोन चेंबरान उदक सोडलेले आसा. तो एक प्रश्न उपस्थित केलो आसा. आनी जो टायमींग जो आसा हो जो तो फॉलोच करिना हे ट्रान्सपोर्टेशन जे हे आसा ते फॉलो केली ना ते एक जाले. आनी आमचे जे 1.5 किलोमिटर जे
सारमानच तूं माडवाळा जंक्शन आसा पळय त्या इतल्या रोडाक जे पब्लीक रोडाक जी हे जाता डस्ट जाता लोकांचे पडपाचे घातक असो रोड जाल्लो आसा तेजेरूय आमी हांगासर डिस्कशन केल्लें आसा आनी तेजेर आमी निर्णय कितें तरी घेतलेच. मदीं मदीं लोक कितें आसा ते बंद करतात आमी म्हणटा की कायम स्वरुपी ते बंद जावचे अशें म्हणून आमचो एक निर्णय जाल्लो आसा. पंचायतीन कितें सांगला? पंचायतीन आमी एक्शन घेता म्हणून सांगला. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. मांडवी पुलाचेर आयतारा फांतोडेर 4:30 सुमार कार आणि दुचाकी मदीं अपघात जालो. ह्या अपघातात दुचाकी चालक गंभीर जखमी जाल्ल्यान ताचेर हॉस्पिटलांत उपचार चालू आसात. दुचाकी चालक दुसऱ्या गाडयांक ओव्हरटेक करतना हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा. आयज सकाळी 4:30 वरांचेर मांडवी पुलार एक भीषण असो अपघात जालो आनी हांगा एक 2 व्हिलर आनी एक 4 व्हिलर तेंचे एक्सिडेंट जालो. आनी जे फोटो पळयले आमी त्या फोटोवान अशें कळटा की खूब स्पिडीन आशिल्ल्यो दोनी गाडी आनीक हो अपघात घडलो. जाल्यार जो रायडर आसा जो दुचाकी चलोवपी जो रायडर आसा तेका खूब सिरियसली इंजर्ड आसा तो आनीक तेका हॉस्पिटलान सद्याक एडमीट केल्लो आसा आनी फुडलो जो तपास आसा तो पुलीस करतात. अश्योच बातम्यो पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. सांखळे मतदारसंघातले हरवळी पंचायतीच्या खातीर चालू आशिल्ल्या वेंचणुके खातीर दनपारच्या 12 मेरेन 77% मतदान जाल्ल्याचें कळटा. जाल्यार मोरपिल्ला पंचायत पोटवेंचणुकेक लेगीत 75% मतदान जाल्लें आसा. हरवळे पंचायतीच्या 4 प्रभागां खातीर 12 उमेदवार रिंगणांत देंवल्यात. मतदानाक लोकांचो बरो प्रतिसाद दिसून आयला. आयज हरवळ्या पंचायतीचें इलेक्शन आहा आनी हो 3ऱ्या टर्माचें इलेक्शन आहा आनी सकाळच्यान 8 इलेक्शन वोटींग स्टार्ट जाल्लें आसा आनी आतां पर्यंत दनपार आतां रिसंट फिगर गावला तेज्या प्रमाणे 56% ओवरऑल हरवळ्या पंचायत म्हणून वोटींग जाल्लें आसा. लोकांचो भरभरून असो प्रतिसाद मेळटा वोटिंगाक. लोक सकाळी फुडें बेगीन भायर सरलेले आसा आनी आपले बहुमोल शिक्को असो आपणाच्या इच्छुक उमेदवाराक तेंच्यांनी दिल्लो आसा. सांज पर्यंत हो आंकडो 96% वोटींग जातले हें निश्चित आहा. सकाळच्यान हरवळे पंचायत इलेक्शनाचे प्रोसेस आहा तो पिसफूल जाल्लो आसा आनी सगळ्या बुथांचेर मोर दॅन 50% ऑलरेडी वोटींग जाल्लें आहा. आतां ओवरऑल पर्संटेज 56% वोटर टर्नआउट जाल्लो आसा. लोकांनी बरें कॉपरेट केलां आनी बरो उत्साह दाखयला. अजून मेरेन तशें वायलेशन आमकां कांयच दिश्टी पडूंक ना ऑफ मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट. सो एवरीथींग इज पीसफूल. सो मॅक्झिमम वोटर टर्नआउट बाय इवनिंग जातलें अशी आमकां आशा. सगळ्यांचें कॉपरेशन आसा ना सगळ्यांचें कॉपरेशन बरें आहा. ऑल आर व्हेरी पीसफूल अँड एवरीथींग इज अवॉयडिंग बाय द डायरेक्शन्स अँड ऑर्डर्स. करता म्हणल्यार म्हाजी फर्स्ट टायम वोटींग आनी म्हाका बरें दिसता फर्स्ट टायम वोटींग करपाक. गोंयच्या विद्यार्थ्यांक रोखडीच कोंकणीची नवी उतरावळ वाचपाक आनी अभ्यास करपाक मेळटली. कोंकणी भाशेंत नवी उतरावळ तयार करपाचें काम चालू आसा. गोंय राज्यपाल संचालनालय तशेंच विज्ञानीक आनी तांत्रीक शब्दावळ आयोगाच्या जोड पालवान हें काम सुरू आसा. ही शब्दावळ फुडाराक अभ्यासक्रमांत आनी पुस्तकांत आसपावंक घेतली अशी माहिती राज्यपाल संचालनालयाचो संचालक प्रशांत शिरोडकर हांणी दिली. गोंयच्या विद्यार्थ्यांक रोखडीच नव्या कोंकणीच्या नव्या उतरावळीची वळख जातली. राजभास संचालनालय आणि तांत्रिक शब्दावळ आयोगान हे काम हातीन घेतला. यहाँ पे हम भाषा संचालनालय गोवा के साथ हमने कार्य किया है. हमने लगभग पिछले साल से हमारे बीच में जो है हम करस्पॉन्डेंस होना शुरू हुआ था जिसमें हमें पता चला कि जो कोंकणी भाषा के लिए कार्य कर रहा है भाषा संचालनालय तो वो बहुत ही उत्सुक थे कि कोंकणी भाषा में जो टर्मिनोलॉजी बन रही है जो शब्दावली बन रही है उसको कैसे बढ़ाए. तो हमें भी जैसा कि आप जानते हैं कि 1961 में CSTT की स्थापना हुई थी. तब से हम ही अधिकृत ऑर्गेनाइजेशन है कि जो शब्दावली निर्माण करे साइंटिफिक एंड टेक्निकल टर्म्स का. तो तब से हम कार्य तो कर रहे हैं लेकिन हमारे आयोग जो है वो नई दिल्ली में स्थित है और वहाँ स्थित होकर हमने हिंदी में तो बहुत सारे शब्दावली बनाई है लेकिन हमारे वर्तमान जो अध्यक्ष महोदय हैं प्रोफेसर गिरीश नाथ झा उन्होंने ये देखा कि अन्य भाषाओं में भी हमारी शब्दावली का वृद्धि होना चाहिए. उन्होंने डिजिटल जो फॉर्म है वो हमारे CSTT में लाए हैं. उन्होंने शब्द पोर्टल बनाया है शब्द.education.gov.in. तो इसमें हमारे जितने भी पब्लिकेशंस हैं हमारे शब्दावली है उसको डिजिटल प्रारूप में लाया. जब डिजिटल फॉर्म में आया तो हम एक बार हम देख पाए कि किन भाषाओं में शब्दावली का निर्माण हुआ है.
उस ग्राफ में जब हम देखें तो हिंदी की स्तर बहुत ऊंचा है, जबकि अन्य भारतीय भाषाओं की स्तर बहुत नीचे है। तब से हमने बाहर जाके हम कार्य करना शुरू किया है, और वैसे ही हमें DOL से भी हमें पत्र मिला, तो हम बहुत उत्सुक थे कि किस तरह से DOL के साथ काम करें और कोंकणी में हम वृद्धि लाएं। तो पहले DOL के साथ काम करने से पहले हमारे शब्दावली आयोग ने 4 से 5 कोंकणी के शब्दावली बनाए थे। DOL के साथ जब हम करस्पॉन्डेंस में आए, उसके बाद से अगर हम देखें तो 8 से 9 अभी हम प्रक्रियाधीन है। हमारी शब्दावली केमिस्ट्री में है, मास कम्युनिकेशन में है, और हमारी शिक्षार्थी की सीरीज़ है। सुप्रीम कोर्ट के एक ऑर्डर के अनुसार जो भी शब्दावली निर्माण का कार्य कर रहा है NCERT या SCERT, उसमें वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग के जो तकनीकी टर्म से शब्दावली है उसी का प्रयोग होना जरूरी है। कोंकणीची नवी उतरावळ येतली ती इंग्लिश आणि हिंदी डिक्शनरींतल्यान। ह्या 2 डिक्शनरींचो आधार घेऊन कोंकणीत नवी उतरावळ हाडटले। ही उतरावळ तयार करतना राज्यातल्या दर एका विशयाच्या तज्ञ व्यक्तींची मजत घेतले। केंद्रांतल्यान येवपी निर्देशकांच्या मार्गदर्शनाखाला हे विशींच्यो कार्यशाळा जातात आणि ते खातीर लागपी सगळो खर्च केंद्र सरकार करता, अशें राजभास संचालनालयाचो संचालक प्रशांत शिरोडकर हांणी सांगले। गोंय राजभाषा संचालनालय CSTT म्हणल्यार कमिशन फॉर सायंटिफीक अँड टेक्निकल टर्मिनॉलॉजी हांची जोड पालवान कार्यशाळा घेता, आनी ह्या कार्यशाळेन विविध विशयांचेर शब्दावली तयार करपा खातीर आमी आमचे जे मान्य जे स्कॉलर आसता विविध विशयान तांकां हांगा आपोवन तांचे पालव घेवन तांचो आमी ह्यो शब्द तयार करतात। हो शब्द जे ते आसा ते सेंट्रल जे CSTT आसा पळय ते तांणी तयार केल्ले आसता ते तांचा एक शब्द जो आसा पळय ताका आमी पर्यायी कोंकणी शब्द आमी तयार करतात। ते पयली कार्यशाळा 28 ऑगस्ट ते 3 सप्टेंबर पर्यंत जाली। त्या कार्यशाळेन आमी जर्नलिझम अँड मास कम्युनिकेशन, केमिस्ट्री आणि लर्नर्स ग्लोसरी ती 1 ते 4 पर्यंत जे आसा आमची इयत्ता आसा तातूंत मॅथ्स, कंप्युटर सायन्स आणि एनवायरमेंटल स्टडी हांचेर आमी शब्दावली तयार केली। आणि ताजे नंतर आतां प्रेझेंटली आमी आतां 14 ऑक्टोबर ते 18 ऑक्टोबर आमची दुसरी कार्यशाळा हांगा चालू आसा, आणि त्या हातून आमचे जे सब्जेक्ट आसा ते एग्रीकल्चर अँड झुलॉजी, आणि दुसरे लर्नर्स ग्लोसरीन आमी जे 6वी आणि 7वी इयत्तेक आसा तातून आमी मॅथ्स, कंप्युटर सायन्स आणि एनवायरमेंटल स्टडीज एनवायरमेंटल सायन्स ह्या सब्जेक्टाचेर आमी कार्यशाळा आमची आतां चालू आसा। ही जी कार्यशाळा जेन्ना आमी थारायतात तेन्ना आमचे CSTTचे रिप्रेझेंटेटिव्ह जे आसता पळय ते हांगा आयिल्ले आसता, ते असिस्टंट डायरेक्टर तांचे ह्या पदाचेर आसा, आनी प्रत्येक सब्जेक्टाक ते एक तांचो असिस्टंट डायरेक्टर आयिल्लो आसता। गोमंतक TV खातीर पणजेच्यान विनायक सामंत। फाटल्या कांय दिसांनी GMCत मोबायल चोरयेचे प्रमाण बरेच वाडिल्ले। तेच फाटभुंयेर आक्षेप पुलिसांनी मॉविन फर्नांडिसाक अटक केल्या। ह्या दुबाविता कडल्यान सुमार 1.5 लाखाचे 10 मोबायल फोन जप्त केल्यात। तशेंच मॉविन फर्नांडिसाक 16 गुन्हे नोंद जाल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या। बांबोळे गोवा मेडिकल कॉलेजीन चोरयेचें प्रमाण खूब वाडलेलें आसा हें मंत्री विश्वजीत राणेन एकदां सांगलेलें, आनीक GMCन CCTV कॅमेरास घालतले अशें बीन तेणी सांगलेलें। मागीर थोड्याच दिसांनी आमकां थंय चोरी जाता तो एक व्हिडिओ असो व्हायरल जालो, आनीक त्या व्हिडिओंतल्यान आमकां चोरी कोण करता तो कसो कितें करता तें सगळें दिश्टी पडलेलें। आतां तितून एक बातमी मेळिल्ली आसा ती म्हणजे आक्षे पुलिसांनी तो जो कोण चोर आसा त्या चोराची अटक केल्ली आसा, आनी त्या चोराचें नांव जें आसा तो एक हिस्ट्री शिटर आसा, आनी तेजें नांव आसा मॉविन मिनिनो फर्नांडीस। हो चिचोण्या कुंकळे रावपी हें तेजें नांव जाल्लें आसा, आनीक तेजे अगेन्स्ट ऑलरेडी 16 केसी आख्खे गोंयभरचे पुलीस स्टेशनाचेर चालू आसात। आनीक मेन म्हटल्यार तेजे वांगडा 10 मोबायल फोन मेळ्ळ्यात, आनीक हे जे 10 मोबायल फोन्स आसात तेजी कॉस्ट अरावंड 1.5 लाखाची सुमार तेजी कॉस्ट आसतली।
आनीक तेजे अगेन्स्ट केस कुंकळे पुलीस स्टेशनाचेर, आक्षे पुलीस स्टेशनाचेर, पेडण्या पुलीस स्टेशनाचेर, कलंगूट पुलीस स्टेशन, तशेंच मायना कुट्टरी पुलीस स्टेशन, मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर तेजेर 4 केसी आसात. तशेंच म्हापशा पुलीस स्टेशनाचेर, कुंकळे परत एक आसा, मागीर पणजे पुलीस स्टेशनाचेर अशे केसीस तेजेर आसात. हेजी आतां अटक जाल्ली आसा आनी तेजेर इन्क्वायरी आक्षे पुलीस स्टेशन करता. अश्योच बातम्यो पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. पोर्तुगीज पद्धतीची जुनी घरां आशिल्ले फोंतेनाज वाठारांत पर्यटक उपद्रव करतात म्हणून तिडकल्ले थळाव्यांचो आरोप. फक्त देशांतलेच न्हय तर आंतरराष्ट्रीय पर्यटकूय हे सुवातेर भेट दीत असतात. ह्या पर्यटकांक लागून आमची शांतताय भंग जाता म्हणून थळाव्यांचो आरोप. पळोवया पुराय बातमी. फोंतेनाज पोर्तुगीज पद्धतीच्या पोरण्या घरांचो गोंयचो एक फामाद पर्यटन वाठार. हाका गोंयचो लॅतीन क्वार्टर अशेंय म्हणटात. जगभरातले पर्यटक फोंतेनाजाची रंगबिरंगी सोबीतकाय पळोवपाक येतात. पूण फाटल्या कांय दिसांनी फोंतेनाज घडपी घडणुको पळयल्यो जाल्यार पर्यटकांक फोंतेनाज येतना 10 वेळा तरी विचार करचो पडटलो. ताका कारणूय तशेंच आसा. 2 दिसां पयलीं फोंतेनाज वाठारांत रंगीबिरंगी घरां सामकार उबे रावन फोटो काडपी कांय पर्यटकांचेर थंयच्या थळाव्यान हल्लो केलो. हालीं तेंपार फोंतेनाज वाठारांत पर्यटक आनी थळाव्यां मदीं बरीच कोफुसांवां पळोवपाक मेळटात. थळाव्यांच्या कोतान पर्यटक हांगा येवन तांची शांतीकाय भंग करतात. तशेंच खंय जर भायर सरतले जाल्यार सदांच थंय ट्रॅफिक जॅम म्हणून थळावे तिडक उक्तायतात. जाका लागून थळाव्यांचे आनी पर्यटकांचे तोंडाक तोंड जाता आनी उपरांत ते चडार पडटा. भोंवपाक येवपी पर्यटकांक जर अशे बेजार जावन तांचेर तिडक काडून धाडले जाल्यार हाचो वायट परिणाम गोंयच्या पर्यटनाचेर जावपाची शक्यताय आसा. थळाव्यांक त्रास जायनासतना आनी पर्यटकांकूय फोंतेनाज येवन गोंयची सोबीतकाय पळोवपाची संद मेळची हे खातीर सरकारान हाचेर उपाय येवजण काडपाक जाय. ह्याच फाटभुंयेर थळावो आमदार बाबूश मोन्सेरात हांणी शेनवारा थळाव्यांक भेट दिवन हाचेर उपाय येवजण काडपाचें उतर दिलां. आयज मिनिस्टर येवन गेलो, ताणें पळयलां. सो कितें सांगलां? So Lorraine has told the minister, please, you are the MLA of this. We are suffering. There is signboards, no motor zone. Okay, cars can pass, no. But they park. No. Who's going to enforce it? We can enforce it. You come in front of Josepha, if you go now, you see the whole thing by that. Rent a bike. Tourists come. Boats are there, no entry. Tourists there. Is that correct? You are not only endangering your life, you are endangering somebody else's life also. You are parking there where you are not allowed to park. But if the police had come and fined them in a heavy fine, 1 month you do that and they will stop. I'm not saying forever. This police also has got their limitations. They don't have enough manpower. They are trying to do their best within their limited. But there has to come a solution. This is what we have told there. Anyway. So Anik finding that solution. Every day different लोक येतात. Yes. सो एवरी डे तांकां सांगप आनी एवरी डे तुमी हें करून नाका म्हणप तें खंय तरी एक हें जातलें अशें दिसना. So what we are telling? Are we the policing force? Tell us. Then they will become vigilante. You're not the policing force. Give us, but he himself is not. Cannot guarantee that the police will be there for us. We are asking, we are requesting the authorities to give us a police force to supervise. They are standing in the middle of the road. They are dancing in the middle of the road. This has to end. This is a residential area, boss. This is a residential area. This is not your tourism place. These are not monuments. And why they come? Because internet. Who has put in internet? The government has the power to bring it up. Why is the government not doing it? The same tourism minister is the IT minister. He has the capability to do it. They are requesting him. I'm requesting through you to him. Please do it. Do not feature our area as a tourist. I'm requesting the minister.
तुम्ही जाणात आसतले हांगा फॉन्टेनीस हांगा गोंयचो लॅटीन क्वार्टर म्हणटा एक कलरफूल अशी एरिया आनी हांगा येतकीर एक सारको एंटीक गोवा आनी एक गोंयकारपणाचो हांगा एक फील येता. पूण हांगा आमी फाटल्या दिसांनी पळयलें, 2-3 दीस पयलीं पळयलें की हांगा कांय ट्युरिस्ट आनी जे लोकल्स आसा तेंचे मदीं एक वाद जालो. मागीर त्या वादाचेर आमी हांगा जो कोण लोकल आशिल्लो तितून ताका मेळपाक गेले आनी कित्याक लागून हो वाद जालो हेचेर आमी सगळी विचारपूस केली. जाल्यार हितून आमकां अशें कळोन येयलें की जे हांगा लोकल्स आसात तांकां हांगा पीस असो मेळना. म्हणजे हांगा ती शांतीताय जी जाय आशिल्ली तांकां ती हांगा मेळना. म्हणजे हांगा ट्युरिस्ट येतात, ट्युरिस्ट येवन रोड ब्लॉक करतात, रोड ब्लॉक करून हांगा खूब अशे त्रास जातात. म्हणजे खूब त्रास जातात. तेंची वॉलाचेर पांय दवरून तेंचे गाडयेचेर पांय दवरून किंवा गाडयेचेर तेंचे पार्क केल्ले गाडयांचेर उबी रावन फोटोज काडटात. हांगा ते अशें म्हणटात की सोशल मिडियाक लागून जे ट्युरिस्ट येतात ते ट्युरिस्ट हांगा चड येतात आनीक हांगा ट्युरिस्टांक लागून खूब असो त्रास जाता. तसले लोकांक गोंयची बदनामी अशी करपाक नाका, पूण तांकां हांगा पीस जायो. सो आतां हेजेर सरकार कितें लक्ष दिता, हेजेर सरकार कितें एक्शन घेता हें सगळें लक्ष दिवपा सारकें आसतलें. आनी तेंची आयज मिनिस्टर येयल्लो हांगा, मिनिस्टर बाबूश मोन्सेरात येयल्लो. तेंचे कडेन सुद्दां तेणें डिमांड घातलेले आसात. आनीक हांगा तेंचे डिमांड असो आसा की हांगा पेट्रोलिंग जावची आनी हांगा तेंचे जे ही जी शांतताय आसा गोंयची, तेंचे जे रावपाचे जे डेली हांगा सगळे सिनियर सिटीजन आसा तांकां पिसफुली रावपाक मेळचें. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरेश गांवकर, फॉन्टेनिस्टार. टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. अच्छी जॉब के लिए इट्स अ वॉर आउट देयर, बट एट पारुल यूनिवर्सिटी रहो बेफिक्र, क्योंकि इनको बोलने की जरूरत ही नहीं, इनके प्लेसमेंट्स बोलते हैं. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सुपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आम्ही तुमचे खातीर लढतात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सुपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर.
आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रूमांतल्यान घेवन येतात. गोयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेल्या पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें. वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडत. गोंयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वत्याचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी. गोंयची फामाद माल्याची जात्रा आणि हे विशीं लोक जे आसा ते अजा भुगतायतात. कितले पुराय जाला हेचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाखूच्या व्यसनां गाडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिजास्टर मॅनेजमेंट तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय महत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरू नाकात. हैदराबाद गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. गोमंतकाच्या या न्यूज रूम अपडेटान तुमकां येवकार. आयज आयतार पुराय गोंयांत खंयच्या ग्रामसभांनी विशय तापलो. त्याच बरोबर 2 पंचायतींनी इलेक्शन जालें. गोंयभर कितें बोवाळ जालो अशो साबार मुद्दे घेवन आनी साबार बातम्यो घेवन आमी आमच्या सब एडिटरांनी त्यो बातम्यो तयार केल्ल्यो आसा. त्यो पावोवपाचो एक माध्यम. त्या कारणान सगळ्यात पयलीं आमी या सुशांता कडेन सुशांतान खंयची बातमी केला ती ताका विचारया. थिवीची आयज ग्रामसभा जाली आनी हे ग्रामसभेत थिवी जे कोमुनिदादीन जे पुण्याच्या एका विद्यापिठाक जी जमीन लिजार दिल्या तो जो जमनीचो विशय आसा तो बरोच तापलो आनी थळाव्या लोकांनी हे जे विद्यापिठाक जी जमीन लिजार दिला ताका सामको विरोध केलो. थंय धनगरांची 7-8 घरां आसात आनी तांकां जमीन दिनासतना एका विद्यापिठाक खंयच्या तरी तुमी जमीन काडून दिता हे बरोबर न्ही अशें तांचें म्हणणें. सविस्तर बातमी तुमकां 7च्या बुलेटिनांत पळोवपाक मेळटली. तर थिवी हांगासर जो विशय तापलो 12 लाख चौखण मिटर जागो जो आसा तो खाजगी विद्यापिठाक दिवचो न्हय म्हणून आनी कालूच ह्या विशयाचेर चर्चा जाल्ली. आदलो थंयचो आमदार किरण कानोळकर हांणी आवाज उठयल्लो की जर तुमी ही जमीन भायल्या विद्यापिठाक दिवपाक शकता जाल्यार तेज्या पयलीं तुमी कम्युनिदाद जमनी जांची घरां आसा तेंची पयलीं नांवार करा. अशे साबार मुद्दे हाचेर आतां उपस्थित जायत आसा जाल्यार हो आयज ग्रामसभेत विशय तापलो. आतां फुडें या उत्तेजा कडेन. उत्तेजान खंयची बातमी केला ताका विचारया. आयचो एक स्पेशल रिपोर्ट आसा तो म्हणल्यार गोंयच्या विद्यार्थ्यांक रोखडीच कोंकणी नवी उतरावळ कोंकणीची जी नवी उतरावळ आसा ती वाचपाक आनी अभ्यास करपाक मेळटली. कोंकणी भाशेंत नवी उतरावळ करपाचें काम उतरावळ तयार करपाचें काम सद्या नेटान सुरू आसा. गोंय राजभास संचालनालय तशेंच वैज्ञानीक आनी तांत्रीक शब्दावळ आयोगाच्या जोड पालवान हें काम सुरू आसा. ही शब्दावळ फुडाराक अभ्यासक्रमांत आनी पाठ्यपुस्तकांत आस्पावन घेतले अशी म्हायती आसा ती राजभास संचालनालयाचो संचालक प्रशांत शिरोडकर हांणी दिल्ली आसा. ही स्पेशल स्टोरी आहा ती तुमी नक्की आयच्या 7च्या बुलेटिनाक पळयात. दुसरी म्हत्वाची अपडेट म्हळ्यार कुडचिरेचो जो कोयर प्रकल्प आसा ताका थळाव्यांचो आजुनय विरोध आसा. परतून आयज थळावे जे कुडचिरकार आसा ते रस्त्यार देवले आनी ते आपल्या मागण्याचेर ठाम आसलेले गांवचे लोक संघटीत उरचे आनी गांवांत प्रकल्प जावचो न्हय हे खातीर आयज ते रस्त्यार देविले. ही एक अपडेट जाली. आनी तिसरी अपडेट म्हळ्यार आयज कवळेची ग्रामसभा जाली आनी ती ग्रामसभा खेळीमेळीच्या वातावरणांत पार पडली. उदरगतीची कामां तशेंच हेडपी गोरवां आनी सुण्यांच्या विशयाचेर ह्या ग्रामसभेत चर्चा जाली आनी जे सुण्यांक लागून किंवा गोरवांक लागून जे रातच्या वेळार अपघात जाता ते ह्या समस्येचेर तोडगो काडटले अशें पंचायत मंडळान तांकां लोकांक आश्वासन दिल्लें आसा. तर हे तिनूय बातमी तुमी आयच्या 7च्या बुलेटिनाक पळोवच्यो. तर कुडचिरे जे फाटीं वातावरण तापिल्लें की कोयर प्रकल्पाक थळाव्यांनी खर विरोध केल्लो. परतून आयज ग्रामसभा जाली. त्याच बरोबर आयज कुडचिरेच्या लोकांनी थंय भायर सरोन आयज ह्या प्रकल्पाक ते डेब्रीज प्रकल्प जो येता ताका सुद्दां अक्षरशा सामको विरोध केल्लो आसा. ल्हान तरणाटे जाणटे भुरगे बोर्ड हातान घेवन विरोध दर्शयत थंय रस्त्यार देवले आनी अशी ही खर बातमी आसा. आतां फुडें या संजना कडेन. संजनान कितें बातमी केल्या ताका विचार.
पिळगांव सारमानस वाठारांतल्यान जावपी मिनाची येरादारी आनी पंचायत वाठारांतल्या कोयरा विशीं ह्या मुद्द्या वयल्यान पिळगांवची ग्रामसभा आयज बरीच तापिल्ली आसा. पिळगांव पंचायतीची आयतारा म्हणजे आयज ग्रामसभा जाली आनी मायनींग तशेंच हेर विशयांचेर ह्या ग्रामसभेंत चर्चा जाली आनी जे सरपंच मोहिनी जल्मी आसा हांचे अध्यक्षते खाला ही पिळगांव पंचायत सभाघरांत ग्रामसभा जाली. तशेंच दुसरी बातमी म्हणल्यार दिल्लीच्या प्रशांत विहार वाठारांत आयतारा सकाळी व्हड स्फोट जालो. केंद्र राखीव पुलीस दळाचे शाळे लागसार हो स्फोट जालो. हो स्फोट कित्याक लागून जालो हें अजून स्पश्ट जावंक ना. चवकशेक सद्या नेट आयिल्लो आसा आनी हे विशीं पुलीस फुडलो तपास करतात. सद्या पूण ह्या वाठारांत पुलिसांचो व्हडलो पंगड तैनात केला आनी ह्यो दोनूय बातम्यो सविस्तर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनांत पळोवच्यो. तर अश्यो 2 संजनान आमकां बातम्यो सांगल्यो. एक म्हटल्यार ग्रामसभा जाली पिळगांव, थंय परतून थंयच्यान येरादारीची मिणाची येरादारी करची न्हू अशें थळाव्यांनी परतून एकदां थंय शिटकावणी दिलेली आसा. परत परत थंय हो इशू येत आसा. आतां फुडें या ऐश्वर्यान खंयची बातमी केली ताका विचारया. आयज वेळेची ग्रामसभा जाली. ही ग्रामसभा बरीच तापली. एक म्हणजे जो कोटपण जेटीचे जे बेकायदेशीर बांदकाम आहा तेजो आनी एक जो हेडगी गोरवां आनी सुण्यांचो जो प्रश्न वाडला तेजे वयल्यान बरीच जी ग्रामसभा आहा ती तापली. थळाव्यांचें अशें म्हणणें की आमी कोणाच्या धंद्याच्या विरोधात ना, पूण हे जे बेकायदेशीर बांदकाम आहा ते काडून उडोवचे अशें थळाव्यांचें म्हणणें. तशेंच हो जो सुण्यांचो जो प्रश्न आसा सुण्या आनी गोरवांचो तो सुटाव करचो अशी मागणी थळाव्यांनी केला. जी बातमी तुमी सेंट विमला बुलेटिनाक पळयात. तर कुडबोना फाटीं जो कोलोरा तशेंच साथीची दुयेंसां पातून कितलेशाच कामगारांक थंय मरण येयल्लें. आतां भटक्या कुत्र्यांचो थंय वावर वाडला आनी बेकायदेशीर अतिक्रमणाक लागून थंय परतून दुयेंसां पातळपाची शक्यताय आसा म्हणून भिरांत थळाव्यांनी उक्तायल्ली आसा आनी ती ग्रामसभा थंय बरीच तापिल्ली आसा. आयज ग्रामसभा खुबश्यो तापल्या. आतां फुडें या दिप्ती कडेन. दिप्तीन खंयची बातमी केली ताका विचारया. फाटल्या कांय दिसांनी GMCत मोबायल चोरी वचपाचे प्रकरणां जी आसा तातूंत वाड जाल्ली आनी ह्याच प्रकरणांत आक्षेप पुलिसांनी हिस्ट्री शीटर मॉविन फर्नांडीसाक अटक केल्ली आसा आनी ताचे कडल्यान सुमार 10 मोबायल फोन म्हणजे सुमार 1.5 लाखांचे 10 मोबायल फोन तशेंच ताची जेन्ना पळय म्हणजे चवकशी जाली तेन्ना सुमार ताचेर गोंयच्या वेगवेगळ्या पुलीस स्टेशनाचेर 16 गुन्यांव नोंद जाल्ले आसा आनी ह्या पुराय प्रकरणाचो सद्या तपास चालू आसा. GMCन फाटोफाट चोरी जावपी मोबायल प्रकरणांत हिस्ट्री शीटर ताका अटक केल्लेली आसा. तर अश्यो साबार बातम्यो आयज आमकां आमच्या एडिटरांनी सांगल्यो. तशेंच 2 पंचायतींनी इलेक्शन चालू आसा. एक म्हटल्यार हरवळे 4 प्रभागा खातीर 12 उमेदवार रिंगणात देवला. तर आतां 2 मेरेन ते 75% मतदान जालें. त्याच बरोबर मोरपिल्ला हांगा सुद्दां पोटवेंचणूक आसा. थंय सुद्दां 75% लोकांनी वेंचणूक केली. बऱ्या संख्येन लोक भायर सरून लोकांनी मतदान केलेलें आसा अशें सुत्रां कडल्यान कळटा. तर अश्यो साबार बातम्यो आनी ह्याची फुडली जी अपडेट येयल्ली ती आमची गोमंतक टीव्हीच्या 7 PM ह्या बुलेटिनांत तुमकां पळोवपाक मेळटली. कॅमेरामॅन नितीन बरोबर हांव गौरीश परबामणकर. हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रूमांतल्यान घेवन येतात. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेल्या पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें. वास्को शांतीनगर वाठारांत एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो. गोंयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वताचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी. गोंयची फामाद माल्याची जात्रा आनी हे विशीं लोक जे आसा ते अजाप उक्तायतात. कितले पुराय जाला हेचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरल्यात. तंबाखूच्या व्यसनां गाडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिजास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय म्हत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरू नाकात. हैदराबाद गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सुपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही.
नमस्कार, तुमचे स्वागत असा गोमंतक टीव्हीच्या या खाशा कार्यावळीन. आम्ही आता आयिल्लेले असा गोवा विद्यापीठ म्हणजेच गोवा युनिवर्सिटीन आमी आयिल्लेले असा. थंय एक खूब बरो उपक्रम तेणी केला. आमी सदींच म्हणटा की गोंयांत पावस हो खूब पडटा आनी ते पावसाचें उदक आसा तें वचून दर्याक मेळटा. पूण ह्या पावसाचें उदक सांठोवपाक जाय हेच प्रत्येक फावटी पावस पडच्या पयलीं किंवा पावसाच्या दिसांनी उलयलें वयता. पूण गोवा युनिवर्सिटीन असो एक प्रोजेक्ट केला, असो एक उपक्रम केला वॉटर कन्जर्वेशनाचो. तो कितें आसा हे आमी जाणून घेवया. आमच्या वांगडा आसात गोवा युनिवर्सिटीचेच प्रकाश पर्येकर सर, राजेंद्र गाड सर आनी नितीन सावंत सर आसात. सो नितीन सावंत सर सुद्दां वांगडा आसात. आमी पळोवया, विचारुया, जाणून घेवया. प्रकाश पर्येकर सर, सगळ्यात पयलीं म्हाका तुमकां विचारपाचें आसा, हो उपक्रम कसो तुमच्या लक्षांत येयलो आनी तुमी तेचे कडेन स्टार्टींग तुमी कशें कितें केलें? ज्या जाग्याचेर आमी उबे आसा पळय न्ही, तो जागो इतलो युनीक आसा. सडनली 600 स्क्वेअर मिटरांनी 6000 स्क्वेअर मिटराचो हो जागो जो आसा, थंय सदांच आमी पळयताले की उदक अशें सांठवतालें. आनी एक कल्पना आमच्या मनांत आयली की ह्या जाग्यार जर आमी बांद घातलो जाल्यार म्हाका दिसता हें उदक जें पावसाळ्यांत तें सांठवतलें. ताका लागून 3 वर्सां फाटीं एक आमी इनिशिएटीव घेतलो डॉक्टर गाड आनी तेंच्यांनी की आमी थंय एक बांद घालुया आनी त्या वेळाची उन्नत भारत अभियान ह्या अंतर्गत एक फातरांचो बांद घातलो. पूण आमच्या लक्षांत आयलें फातरांचो बांद घालतकच की हें उदक झिरपता म्हणून. आमी पोर वर्सां कापेत घातली, मागीर थंय फातर घातले, माती घातली, तरी उरना जालें. पूण अंदू वर्सा आमकां एक संद मेळ्ळी की हांव डॉक्टर प्रोफेसर गाड सरा कडेन उलयलें की आमी हें उदक सांठोवपाक आमी आनी कितें करूं शकता. की आमच्या मनांत तशें येयलें की माती घातल्यार तें शक्य आसा. हो विचार करता करता आमकां एक असो एक मनीस मेळ्ळो की आमकां तो माती दिवंक शकता. आनी आमी ताचे कडेन CSR सायन केलो आनी त्याच्या अंतर्गत आमी ही माती घातली आनी त्या मातयेची बांद घालून हो तुमकां दिसता तो बांद आमी व्हड केलो. आनी एक अजापाची गजाल तुमकां सांगता, जी कल्पना आमी मांडिल्ली की आमी उदक कितलें सांठयतले, रस्त्या मेरेन उदक लागलें. सादारण आमी जे आमी उबे आसा तेज्या म्हाका दिसता आमच्या खाना मेरेन उदक घातलें, इतलें उदक आडावलें. आनी तुमकां खबर आसतलें की हो जागो जो आसा हो सगळो लॅटरायट आसा, फातरांचो जागो आसा. आनी आमी रावलात, उबो रावला तेजे जस्ट एक 200-300 मिटराचे सकयल एक बोंडवेल लेक आसा, फामाद तें सामकें सांताक्रूजचें. म्हणटकच हें हांगा जर आमी रिचार्ज जर हें जर केलें, उदक जर हांगसर सांठयलें आमी आनी तें जिरयलें जाल्यार सकयल्या सगळ्या ज्यो विलेजी आसा आनी सकयल जे बोंडवेल लेक आसा थंय रिचार्ज जातलें. ही आमची मूळ संकल्पना आशिल्ली. आनी हांगा जो फ्लोरा फावना आसा, शेकड्यांनी सुकणीं हांगसर येता, तेजी संख्या वाडटली. हांगा जी हें आसात तेजे संदर्भान नितीन सर चड सांगताले. हांगा जे जनावरां तांचे खातीर उदक ना, कारण हो सुको सडो आसा. म्हणटकच आमी ज्या जाग्यार रावल्या तेजो सेकेंड फेज जी आसा, त्या सेकेंड फेजीन आमी हांगासर खंदक मारपाचें वा बांय एक 50-60 मिटर बांय खोल मारपाचें आनी त्या बांयतल्यान उदक आनीचें रिचार्ज करपाचें, जेणे करून सरावंडींग गांव जे आसा, ह्या अर्दान नावशे आसा, त्या अर्दान काकरा आसा, ह्या अर्दान बाकीचे गांव जे आसा, त्या गांवाच्यो बांय ज्यो आसा आनी गांवाचे जे झरे जे आसा, नॅचरल झरे, ते आनी मोठ्या प्रमाणात उदक दिवपाक आमकां शकताले. म्हणटकच हो इनिशिएटीव आहा तो खूब म्हत्वाचो आमचे खातीर. आनी ह्या बांदाच्या दोनूय अर्दान लेफ्ट एंड रायटीक आमच्यो बोरवेल आसात आनी ज्या बोरवेलचें उदक आमकां 12 म्हयने आमकां मेळटा, त्यो रिचार्ज जातल्यो. म्हणटकच म्हाका दिसता हो उपक्रम खूब म्हत्वाचो आसा. हो उपक्रम बाकीच्या शिक्षणीक संस्थांनी अशे तरे उपक्रम राबोवचो. कांय शिक्षण संस्थांनी तो राबयल्लो आसा आनी म्हाका दिसता हो जर उपक्रम जो सेकेंड फेजीन जर बरे पद्दतीन जर आमकां जालो आनी आमकां हांगसर आमचे पाटबंधारे मंत्री जे आसा आमचे सुभाष शिरोडकर सर हांगसर येवन गेला, त्यांनी पळोवणी केल्या, इंजिनियराक घेवन ते हांगसर आयले आनी तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्स दिला की बाबा हे आमी वेवस्थीत हो बांद आनी बऱ्या पद्दतीन घट आनी बऱ्या पद्दतीन ताका आमी बांदुया आनी तेजें सौंदर्यीकरण करुया आनी मोठ्या प्रमाणान हांगसर उदक पावसाचें सांठोवया. नितीन सर, म्हाका सांगात, सरान फ्लोरा एंड फावना ह्या बद्दल सांगलें. जेन्ना हांगा उदक एकठांय जालें, पावसा दिसांनी खूबच जालां आसतलें, आतां मातशें कमी आसा, पूण फ्लोरा एंड फावना बद्दल तुमी कितें सांगू शकता, हे कशें हेल्पफूल जावं शकता फ्लोरा एंड फावना? सरान जशें प्रकाश सरान जशें सांगलें की हो जो वाठार आसा जो गोवा युनिवर्सिटीचो, तो एक इतलो युनीक वाठार आसा. हेका आमी पठार म्हणटात किंवा आमी जी प्लॅटो इकोसिस्टम म्हणटात, ती प्लॅटो इकोसिस्टम इतली युनीक आसा की त्या प्लॅटोचेर, ज्या आमच्या प्लॅटोचेर जी वनस्पती किंवा जी जनावरां मेळटात ती खूब युनीक आसा. एक तुमकां हांव उदाहरण दिवंक शकता की एक हांगासर सॉस्केल्ड वायपर म्हणून आसा. भारतान जे 4 सरप आमी व्हडले म्हणून मानले जाता की कोब्रा, जो कॉमन कोब्रा नाग म्हणटा आमी, काणेर, रसल स्वायपर आनी सॉस्केल्ड, हे 4य सर्प ह्या पठाराचेर आसा.
आतां प्रॉब्लेम जाला असो की सगळे कडेन पठाराचेर अशें मानलें जाता की तो वेस्टलँड किंवा ड्राय लँड म्हणून, बट जेन्ना हो पठार फुलता किंवा जेन्ना हो पठार उदकान भरता तेन्ना त्या पठाराचेर आनी एक गोश्ट घडटा की एफिमेरल पूल म्हणजे सिजनल तितून एक डबकी तयार जाता उदकाची. त्या डबक्यांनी बेडकां आपली हें करता, तांतयां घालता आनी ती इतली म्हत्वाची आसता. काही प्रजाती अश्यो आसा की ज्यो खंय मेळना त्यो फक्त प्लॅटोर मेळटा. आनी जो हांवें तुमकां सर्प सांगलो जो सॉस्केल वायपर आमी फुरशें म्हणटा, एक टायम पर्वरी पठाराचेर भरपूर मेळटालो, आज तो कंप्लीट ना जाला. म्हणटकीत हांगा जो पठार आसा, हो पठार जो आसा तो इतलो म्हत्वाचो आसा की आमी जेन्ना जेन्ना ह्या पठाराचेर जेन्ना आमी रिसर्च करता आमकां खूब काही नवीन गोश्टी शिकपाक मेळटा. एक नवीन पालीची जात सुद्दां ह्या पठारार आमी संशोधन करून तेजेर आमी हें केलें, निरीक्षण करून तेजें आमी पेपर सुद्दां पब्लीश केल्लो आसा. आतां एक गोश्ट अशी आसा की ह्या पठाराचेर आतां आनी एक 2 म्हयन्यांनी उदकाची खूब प्रॉब्लेमॅटीक हें आसा, म्हणजे प्रॉब्लेम जावंक शकता. आतां हांगासर उदक ना म्हणटकीत सरान जे गार्ड सरान किंवा प्रकाश पर्रेकर सरान जे इनिशिएटीव घेतली अंडर ग्रीनिंग ऑफ द कॅम्पस, की उदक जेन्ना आसा तेन्ना सगळे कडल्यान जनावर हांगासर कॉन्सन्ट्रेट जाता. आतां तुमी मुद्दाम फाटल्यान म्हाज्या पयशात जाल्यार ड्रॅगन फ्लायज कितल्यो भोंवता पळय. आतां जर हें उदक नाशिल्लें जाल्यार ते खंय वयतले आसले, हो प्रश्न आसा. बरें, एफिमेरल पूल्स आसा ते सगळे सुकले. हो पठार जो आसा, ह्या पठाराक लागून सकयले ज्यो सरान जशें म्हणलें नावशी, काकरा, तालिगांव, हेका नांवूच आसा तालिगांव प्लॅटो. सो जेन्ना शेतान सुद्दां उदक जें वयता त्या प्लॅटोनच्यानूच वयता. म्हणजे हांगा जेन्ना आमी खंय तरी सांठवण करतले उदकाची तेन्ना म्हाका दिसता सकयले गांव आसा शेती करपाक किंवा तांकां सुद्दां बरें पडटलें, कित्याक आमी वांयगण रोयतात. आतां बायोडायवर्सिटी म्हणटा तेन्ना आमचे कडेन आमी फाटीं बूक रिलीज जाला अंडर दीस ग्रीनिंग ऑफ कॅम्पस, भाऊ श्रीपाद भाऊ येयल्लो, तेज्या हस्ते आमी हो बूक वितरीत केला. आनी प्लस पयरूच आमी ऑनरेबल CMच्या हातीन आनी एक बूक जो फ्लोराचेर केला. सो हांगली सगळें आमी हे दर दिसा आमी भुरग्यांक हांगा शिकयतात. आतां तुमी हांगासर हो इतलोच भाग पळयशात जाल्यार हांगासर युनीक जीं झाडां आनी खंय मेळोंक शकना, जी फक्त प्लॅटोर मेळटा. सो हो प्लॅटो राखप, हें उदक हांगा सांठोवन दवरप आनी सकयल्या गांवांक लागून आमी हांगासरल्यान हें उदक रिचार्ज करप हें म्हत्वाचें आसा. आतां बोंडवल लेक आसा, बोंडवल लेका कडल्यान जनावरां हांगासरूय मायग्रेट जाता. आतां कशें आसा, हांगासर आमी जेन्ना ड्राय जाता पळय, ग्रास ड्राय जाता तेन्ना सुद्दां हेजेर खूब प्रकारचे जीव जंतू आसता. लोकांक दिसता की तें ड्राय लँड, पण त्या ड्राय लँडार सुद्दां जनावरां खूब आपले नेस्टींग सुद्दां हांगासर आमी बर्ड्स हालींच आमी डॉक्युमेंटेशन चालू आसा आमचें, अजून बर्ड्साचो एक्झॅक्ट नंबर आमकां कळना. आतां आमी आनीक उपक्रम हातीन घेवंक सोदता सरांच्या गायडन्सा अंडर, की बटरफ्लाय गार्डन हांव आतां चालू केलां आमी करपाक. सो हांगा बटरफ्लायच्यो जाती सुद्दां खूब मेळटा. आतां आमी म्हणटले प्लॅटो कित्याक प्लॅटोच आमी म्हणटा, जर एक प्रकारची लायसिनेट्स म्हणजे बारीक जे ब्लू बटरफ्लायज आसता ते ह्या गवताचेर आनी ह्या बारीक बारीक झाडांचेर ते अवलंबून आसता. सो हो पठार राखप, काही जागा जे हांव रिक्वेस्ट करतलो सरांक की काही जागा आमचे पठार आसा ते आमी राखून दवरपाची गरज आसा. आनी ते सांबाळून दवरले जाल्यार काही आमच्यो प्रजाती आहात त्यो आमच्यो हांगा दिसतल्यो. नाजाल्यार सगळे कडेन आमी जर प्लांटेशन केलें जाल्यार प्लॅटो वयली जी युनीक डायवर्सिटी आहा ती नश्ट जातली. हांगासर म्हाका आनीक 2 नव्यो जाती मेळ्ळ्या. हितून एक टर्टल गावला, एक सोरोप गावला, जे आतां आमी तेजेर अभ्यास चालू आसा, DNA काम चालू आसा. ते जातकीच मागीर आमकां कळटलें की एक्झॅक्ट खंयची जात. हांगासर जी बेडकां आसा ती परत बेडकां सकयल बोंडवल लेक आसा, सो समरान तांकां थंय सकयल वयचें पडटा. इमॅजीन हांगा उदक वॉटर बॉडी जर क्रिएट जाली जाल्यार दे वील सस्टेन हियर. सो अशा प्रकारे हो युनीक एक पठार आसा आमचो. राजेंद्र सर, म्हाका तुमकां एक लास्ट क्वेश्चन विचारपाचो आसा. सरांनी जशें सांगलें इनिशिएटीव सांगलें, सरांनी फ्लोरा एंड फावनाय सांगलें. आत्तां सद्या ह्या पावसान वॉटर कन्जर्व तुमी केलें, सादारण हे कितले म्हयने पर्यंत येवं शकता आनी आतां फुडें तुमी हेचो नेक्स्ट स्टेप जसो सरान सांगलो की खंदक करतले, कितें सादारण आयडिया तुमची आसा? म्हाका दिसता की आमचें एक प्रशिक्षण केल्लें, आमी सर्वे केल्लो गोवा युनिवर्सिटीचो. तातूंत जे आमी हेच्या पयलीं जे प्रकल्प चलयले वॉटर रिचार्जींग फॉर ग्रावंड वॉटर रिचार्ज, तातूंत आमकां दिसून आयलें की आमचे गोवा युनिवर्सिटी कडेन फ्लोटींग पॉप्युलेशन जे आसा ते 3000 ते 3500 पर्यंत आसा, इन्क्लुडींग आवर स्टुडंट्स, फॅकल्टीज, रेजिडेन्शियल फॅकल्टीज एंड नॉन टिचींग स्टाफ. 3500 जे उदक लागता वर्साक,
तातूंतले 2 म्हयन्याचें उदक आमी पयलींच्या प्रकल्पांसून रिचार्ज करताले असो एक एस्टिमेट केल्लो आसा जिओलॉजी सायंटिस्टांनी. आतां म्हाका दिसता की हे 6,000चेर जें उदक आमी सांठयलां तातूंत आनीक 2 म्हयन्याचें उदक रिचार्ज जातलें. सो टोटल आमी वी कॅन से की आउट ऑफ 12 मंथ 4 months वॉटर वी आर रिचार्जींग इन टू द दिस थिंग ग्रावंड. आनी हो एक त्या दृश्टीन जर पळयलें जाल्यार आमकां आनिकूय एक अशेच प्रकल्प करचे पडटले जातून आमी टोटल सस्टेनेबिलिटी करूंक शकता की 12 म्हयन्याचें जें उदक लागता गोवा युनिवर्सिटीक तें सगळें रिचार्ज करूंक शकता. अँड दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फ्रॉम द पर्सपेक्टीव ऑफ द सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स अँड विच आर बींग टेकन बाय द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया एट एवरी लेवल, इन्स्टिट्यूशन लेवल अँड सेक्टर लेवल अँड इंडस्ट्री लेवल. सो आमची एक अशी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की असले परिक्रम आमी राबोवपाचे हांगर आनी शोकेस करपाचे भुरग्यांक जे गोंयांतले ऑल ओवर गोवा जे भुरगे येतात तांच्यांनी पळोवन हे आपल्या विलेजान अशें करूंक शकता काय, अशेंच असले तरेचे प्रकल्प करूंक शकता काय, ते हांगर पळयतले न्ही ते. आनी अशी पॉप्युलरिटी मेळून ते सबंद गोंयान जाल्यार एक बरी एक दृश्टिकोन आसा अशें दिसता म्हाका. आवर नॅचरल रिसोर्सीस पळयले जाल्यार तुमी आमकां वी गेट एम्पल ऑफ रेनफॉल अँड मोस्ट ऑफ द रेनफॉल इज गोईंग टू द अरेबियन सी. And there are attempts by the government of Goa to retain this water at various level in the Western Ghats, but he amplifies जावपाक जाय. It should happen at very high scale. तेन्नाच त्याचो आमकां आमच्या फार्मर्सांक आनी आमच्या लोकांक त्याचो फायदो जातलो कित्याक that water can be used as a secondary level usage, for other gardening and for toilets and all other purposes. So ते जर करतलो जाल्यार we'll have to pass a message, we'll have to talk about it, and we'll have to demonstrate such types of projects, then only it will happen. People should talk, they should take it to their villages and ते राबोवपाचे पडटले तांकां. आनी हे जो पर्यंत जायना तो पर्यंत आमी ते जे वेस्ट वतात, वी कॅन से अराउंड 80% ऑफ द वॉटर इज गोईंग टू द अरेबियन सी, अँड वील हॅव टू रिचार्ज अँड वील हॅव टू अपहोल्ड अँड वील हॅव टू स्टोर दॅट वॉटर अँड रिचार्ज अवर ग्राउंड्स. सो ते दृश्टीन हांव पळयलें जाल्यार आनी ते जर आमी एकदां जर केलें, there are barns all over Goa at various rivers, but हे आनीक मोठ्या प्रमाणान जावपाक जाय सो दॅट रिचार्ज इज हॅपनिंग एट व्हेरी व्हेरी हाय लेवल अँड वी आर एनहान्सिंग आवर इकोसिस्टम. इकोसिस्टम आमची प्राणी जीव जो आसा आमच्या वेस्टर्न घाटार तो व्हडल्या प्रमाणान आसा, डायवर्सिटी आमची मोठी आसा, ती आमी सस्टेन करपाची खूब गरज आसा फ्रॉम द पर्सपेक्टीव ऑफ द ट्युरिजम सेक्टर वीच इज व्हेरी सस्टेनिंग आवर इकॉनॉमीक वायबिलिटी. ते म्हाका अशें दिसता की ते दृश्टीन तो हे असले इनिशिएटिव्ज very important for Goa. थँक्यू व्हेरी मच राजेंद्र सर, प्रकाश सर आणि नितीन सर, तुम्ही खूप बरी माहिती दिली. खूप बरो उपक्रम तुम्ही हांगा वॉटर कन्जर्वेशनाचो केल्लो आसा. आम्ही तुमकां दाखयले की गोवा युनिवर्सिटीन एक बरो उपक्रम केल्लो आसा. अशा प्रकारचे उपक्रम बाकीच्या संस्थांनी करचे अशी आमकांय दिसता, कारण पाणी हे सगळ्यांक महत्वाचे घटक आसा जगण्यातले, आणि अशा प्रकारचे उपक्रम करप सगळ्या गांवांनी गरजेचें आसा. गोवा युनिवर्सिटीन हो एक बरो उपक्रम केल्लो आमी तुमच्या मुखार हाडलो. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. United Nations has come out with the 17 SDGs, Sustainable Development Goals. In that, one of the important things is that sufficient water for the common man to use. When you look at Gowa, I would say that the monsoon is 4 months, but then we really have 8 months, 9 months rain. In spite of this, we find that there is a shortage of water in various parts of Goa. Now, how to do this? Through green initiative. In fact, with respect to this Sustainable Development Goal, Goa University also got, project from DST worth around 9.8 crores. As a part of that, we are trying to recharge the groundwater in the university. And we have identified around 6,000 square meters of land. Once it is recharged, our plan is that we will have sufficient water throughout the year, and probably we would be able to help even the neighboring villages. So that's the way we are doing that, so that this will be a good message for the younger generation, and this can be replicated in many other institutions. So that's the way we are planning. And I am hopeful that this will be, this will come out in a very big way, so that there won't be any water shortage as far as the people in Goa are concerned. So this is the whole plan behind this.
ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचे येवकार. सगळ्यांक बरी सांज जावडेत आनी हांव दिप्ती काकोडकराच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो. तियेच्या लोकांनी खासगी विद्यापीठाक केलो विरोध. विद्यापीठा आड ग्रामसभेत एकमतान थाराव पास. कुडचिरेकार परतून देवले रस्त्यार. गावात नाका कोयर प्रकल्प. कुडचिरेकार आपल्या मागणेचेर ठाम. पिळगांव सारमानस वाठारांतल्यान जावपी मिनाची येरादारी आनी कोयऱ्याच्या मुद्द्यावेल्यान पिळगांवची ग्रामसभा तापली. लोकांक त्रास जायनासतना जावची मिन येरादारी, ग्रामस्थांची मागणी. मांडवी पुलाचेर कार आनी दुचाकी मदीं जालो अपघात. अपघातान दुचाकी चालक गंभीर जखमी. हरवळे आनी मोरपिल्ला पंचायत वेंचणुकेत दनपारच्या 2 मेरेन 75% मतदान. आनी गोंयच्या विद्यार्थ्यांच्या अभ्यासक्रमात येतली कोंकणीची नवी उतरावळ. राज्यभाषा संचालनालय तशेंच विज्ञानीक आनी तांत्रीक शब्दावळ आयोगाच्या जोड पालवान सुरू आसा काम. राज्यभाषा संचालनालयाच्या संचालकाची माहिती. आता खबरो विस्तारान. तिये कोमुनिदाद जमनीचेर येवपा आशिल्ले खासगी विद्यापीठाक लोकांनी खर विरोध केलो. आयतारा जाल्ले ग्रामसभेत ह्या विद्यापीठा आड लोकांनी एकमतान थारावूय पास केलो.
खाजगी विद्यापीठाक लिजार दिल्ले जमनीचेर धनगर समाजाच्या लोकांची 7 ते 8 घरां आसात. विद्यापीठाक ज्या दरान जमीन दिल्या ताचे परस चड रेट दिवपाची आमची तयारी आसा. आमकां ती जमीन दियात अशी मागणी धनगर समाजाच्या लोकांनी केल्या. दुसरे वटेन खाजगी विद्यापीठ आयले जाल्यार लायट आनी उदका पुरवणेचेर परिणाम जातलो, तेन्ना आमकां हें विद्यापीठूच नाका अशी भुमिका थळाव्या लोकांनी घेतल्या. पळयात. तरी आमकां कितें सांगलें, ती इंडस्ट्री आतां हांगा व्हडले व्हडले भुरगे येतले, शिकतले. एकट्यान आमचें सांगलें की ती इंडस्ट्री जाल्या उपरांत तूं 4 गाडयो थंय घाल पळय. थोड्यांक कोणाक कितें सांगलें, तुमची बायलां ती इंडस्ट्री येयल्या उपरांत कापडां धुवपाक मेळटलीं. पण हांव एक अशें काम सोदता एमएलए की आमी बारीक समाजाची जात, शिक्षण व्हडलें ना, पूण येयले आसा आमी कापडां धुवपाची वेळ कितें अशें एक मनाक चिंतपाक येता. कमिटीन हे केलें की 45 सिग्नेचर घेवन रेजोल्युशन ताणें पास केलां की MIT आनी वर्ल्ड पीस युनिवर्सिटी येतली म्हणून आमचे 6,33,000 स्क्वेअर मिटराचेर म्युटेशन करून 2 लाख स्क्वेअर मिटर लँडाचेर. कशें जाता हें? आमचे दोंगर भाव 150 वर्सां जालीं थिंचर रावतात. थिंचर ती खंय वेतली? तांची जनावरां घेवन ती खंय वेतली? तांचे ते कांयच चिंतप ना. हांवें आयकलां दोगा मनशांक कमिटीच्या 20 crores आपणाच्या बॉल्सान घालून दोगांयकी 2 फ्लॅटां मेळ्ळ्यान 3 बेडरूम खोरगांव करपाक पुना की सेलरांनी तांकां ही 2 फ्लॅटां दिल्यान एज देव कमिशन प्लस 2% कमिशन. आमच्या लोकांक फोटोवन हे पयशे घेवन खंय वेतली ती? द पीपल ऑफ TV have realized that what is happening and what the Comunidad of TV has done is absolutely wrong. Full World Peace University is opposed. It's going to be scrapped out. Okay? The chairman of the IPP board is Mr. Pramod Sawant. Why can't our beloved Chief Minister Pramod Sawant have a university somewhere down his side where there are flatlands? Why can't our wonderful hill, which is going to destroy the ecosystem of TV? जरी तो तेचे इतले लागता जाल्यार तेची स्वेश खंय घातली ते इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डान आमकां दाखोवंकच ना. सो तेची स्वेश खंय वयतली, इतले लोकांची घाण खंय वयतली? आतां आमचें म्हणणें आसा, आमी गांवान आमी युनिवर्सिटी येता, आमी हॅपी आसात, कितें तरी बरें जातलें. आनी 10 वर्सां पयलीं हांव फिलिप सिक्वेरा आमचो कामचेचो गांव पहा, तो डॉबस्कोचे एक टॅक्निकल स्कूल हाडून सोदतालो, थोडी 10,000 जमीन सोदतालो, ताका आयज पर्यंत मेळोंक ना. पूण सरप्रायज जाता की ही 2 लाख जमीन आमचे TV कंपनीन ताका जमीन दिल्या म्हणून. एनवायरमेंटाचेर ही स्वेज जी आसलेली ते जमनीर ड्रील करून घालतले आनी हेचो परिणाम फिरना, बोडये, सिरसय, कांसा हेंचे गांवाचे उदकाचे झरे कंटेमिनेटेड जातले. जे आतां अंजुना कालंगुटान जाल्ले आसा ती परिस्थिती आमची जातली. आमकां उदकाची सोय मेळची ना, उदीक तांकां वयतले आनी आमी हांगासर तानीक मरतले. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. कोयर प्रकल्पाक पुराय कुडचिरे गांवाचो विरोध कायम आसा. गांवांत कोयर प्रकल्प नाकाच हे मागणेचेर ठाम आशिल्ले कुडचिरेचे लोक आयतारा परत रस्त्याचेर देवले. गांवचे लोक संघटीत उरचे आनी प्रकल्प जावचो न्हय म्हणून श्री सातेरी देवी सयत 12 जाण देवाक सांगणे घाले. कुडचिरे गावातल्या 12 जण देवस्थान वाठारात सरकारान कोयर वेवस्थापन प्राधिकरणा वतीन प्रकल्प सुरू करपाच्यो हालचाली सुरू केल्यात. 44,000 चौखण मीटर सुवात संपादितय केल्या. हे सुवातेर कन्स्ट्रक्शन एंड डेब्रीज प्रकल्प उबारतले अशें सरकाराचें म्हणणें. जाल्यार सरकार गावात कोयर प्रकल्प हाडपाक सोदता असो दावो लोकांनी केला. फाटल्या ऑगस्ट म्हयन्यांत तिडकिल्या लोकांनी रस्त्यार देऊन जमनीच्या सर्वेक्षणाक विरोध केल्लो. पुलिसां वांगडा लोकांची झटापटय जाल्ली. ताचे उपरांत लोकांनी खासा ग्रामसभा आपयल्ली. फाटल्या म्हयन्यांत जाल्ले ग्रामसभेत नियोजीत प्रकल्पा वयल्यान बोवाळूय जाल्लो. आमकां कसलोच प्रकल्प गावात नाका अशी भुमिका लोकांनी घेवन ह्या प्रकल्पा विरोधात ठराव पास केल्लो. मजगती आयतारा जाणटे, नेणटे आनी बायलां मेळून गांवचे लोक परतून रस्त्यार देवले. गावात कोयर प्रकल्प नाका अश्यो घोशणा दीत लोकांनी सातेरी देवी सयत 12 जण देवाक सांगणे घातले. ह्या पठारा आसा ती ताका बाळान नांव काय पडलें तेन्ना पयलीं त्या पयलीं कितली वर्सां द्रवीड मातलेले आनी ते पुर्तू जाल्ले न्हू तेन्ना आमच्या लोकांचे जबरदस्ती करी तेन्ना आमच्या जाणट्या आनी पोरल्यांनी तेंच्या हागायले आनी लोक 12 लोक मेल्ले आसा आनी त्या पठाराक 12 जाणांचे नांव पडलेले आसा
आणि त्या ठिकाणी आमचे देवस्थान आसा त्या देवस्थानात कचरा प्रक्रमण नाका तो हांगा हद्दभर आणि आमच्या गांवांतलो कोण सांगता की आमी जे गोंयांत पक्ष आहा कितलींच आहा आमच्या गांवांत जो पक्ष पार्टी आहा तेन्ना आमी सगळे एक जावन हो कचरो भायर टाकपाक बंद करपाक जाय आनी तो बंद करपाक सगळो म्हणून एकजूट रावपाक जाय कुठलेही मोठे कष्ट जाले आनी कळलो आमी सगळे लोक थंय जावन ताका ऑपोजीट तो हद्दभर करपाक जाय इतली तुमचे म्हाका आमचे देवस्थानाचेर खंय 12 जाण आयज ही कहाणी आमचे तुमकां हे आसूंक जायना आयज ही कहाणी आमचो गांव पिड्ड्यार जातलो आणि हे आमचे न्हंयचे पाणी आमी खाता ती घाण ही न्हंयत पावली की सगळे दुशीत जातले आणि रोगराई उत्पन्न जातलो आणि आमच्या लोकांक आमकां हे जातले त्रासान पडटले आयज डॉक्टरा कडेन धांवचें पडटलें आनी खंय वयचें पडटलें आणि आमचे लोक सारवार जावचे ना आणि हो कायमचो पणजे पर्यंत तो कचरो हांगा उडयतले आणि आमचे सगळे गांव सगळो पिड्ड्यार जातलो इतलें जावन म्हाजी भाशण तुमकां कसोच नाका नाका आमी शिवनाथ महादेव गांवकर आमी आतां ह्या कचऱ्याचो बंदोबस्त करपाक आमचे आतां थंय 12 जाणांक कितलेशेच पिडयो जाल्ले आसा तेन्ना 12 जाण आमकां थंय हेंच्यांनी हाडलेले आसा आमी सरवणकार आनी थंय आमचे 12 लोक जोडोन मेल्ले आसा आनी रक्तां पडलेली आसा तेंची तेन्ना ते 12 जाण आमी नांव थिल्ले आसा थंय आमकां कचऱ्याची घाण ही नाकाच आणि ही करून दिवचे ना अशें आमच्या गांवचो सगळे लोक आमकां सपोर्ट करता आणि त्या सपोर्टार आमी हो कचरो बंद करतले उंचे करतले जेन्ना लोक गांवचे सगळे नागरीक आयज जसं हांगासर ह्या मंदिरात केळबाबायच्या मंदिरात सगळे जमलेले आसा आणि ही केळबाय सगळे गांवचे अधिकारी आसा ते अधिकारी जे कोण करपाक सोदताय प्रकल्प हो प्रकल्प हे केळबाई मायक सांगून आसतना करता म्हणून केळबाई बायन आमकां सगळ्या गांवच्या लोकांनी जागृती केल्या कित्याक तर देवाक नाका तर सगळ्या गांवच्या जनतेक नाका गोमंतक टीव्ही खातीर कुडचिरच्यान तुकाराम सावंत. पिळगांव सारमानस वाठारांतल्यान जावपी मिनाची येरादारी आनी कोयराच्या मुद्द्यावेल्यान पिळगांवची ग्रामसभा तापली. पिळगांव पंचायतीची आयतारा ग्रामसभा जाली. मायनिंग तशेंच हेर विशयांचेर ग्रामसभा गाजली. सरपंच मोहिनी जल्मी हांच्या अध्यक्षतेखाला पिळगांव पंचायत सभाघरांत पंचायतीची ग्रामसभा जाली. हे ग्रामसभेक उपसरपंच सुनील वांयगणकर हांचे सयत हेर सगळे पंचवांगडी हाजीर आशिल्ले. मायनिंग तशेंच हेर विशयांचेर ग्रामसभा गाजली. पिळगांव सारमानस वाठारांतल्यान जावपी मिनाची येरादारी आनी कोयराच्या मुद्द्यावेल्यान ग्रामसभेंत बरोच बोवाळ जालो. सकाळी 11 वरांचेर सुरू जाल्ली ही ग्रामसभा दनपारा उसरा मेरेन चल्ली. मेन म्हणजे SOP आहा पळय ती आमकां सारकी खबर टायमींग कितें आसा गाडयांचो मागीर रस्ते दलदल जाता तिचेरूय कितें आमी सोल्युशन काडपाचें ठरयलें. मायनींग आमी आतां लेटर करतले की लोकांक जे ट्राफीक वयता पळय तांकां कितें त्रास जावचे न्हू रस्त्यार. आतां खरें मडी रोड जाता. आमी फोटो सुद्दां पळयले आमच्या ग्रामस्थांनी सुद्दां पंचायतीन हाडून दाखयले आमकां आतां आमच्या कडेन आनी आमी ते मान्य केलें की खरेंच हे रोडाचेर कनेक्शन जाता तेन्ना ते बरे भशेन ते सुरळीत तांचो ट्रान्सफर जावचो. गांवांचो शेतकारांचो प्रश्न सुटचो कामगारांचो प्रश्न सुटचो हो मुद्दम ध्येय आसलो तो तेंच्यांनी पाळूंक जाय आनी सुरळीत तेंच्यांनी मायनिंग एक्टिविटी आमी प्रश्न अशे घातल्या की मायनिंगाचे चडशे प्रश्न आमचे उपस्थित जाल्ले आसा. मेन म्हटल्यार आमचो आतां आमचे जंक्शन जे जाता पिळगांव जंक्शन ते जंक्शन तेंच्यांनी उदक जे आसा ते आमच्या PWDच्या दोन चेंबरान उदक सोडलेले आसा. तो एक प्रश्न उपस्थित केलो आसा आणि जो टायमिंग जो आसा हो जो तो फॉलोच करिना. ट्रान्सपोर्टेशन जे हे आसा ते फॉलो करिना.
ते एक जाले आणि आमचे जे 1.5 किलोमीटर जे सारमानस टू माडोळा जंक्शन आसा पळय त्या इतल्या रोडाक जे पब्लीक रोडाक जी हे जाता डस्ट जाता लोकांचे पडपाचे घातक असो रोड जाल्लो आसा तेजेरूय आमी हांगासर डिस्कशन केल्ले आसा आणि तेजेर आमी निर्णय कितें तरी घेतलेच मदीं मदीं लोक कितें आसा ते बंद करतात आमी म्हणटा की कायम स्वरुपी ते बंद जावचे अशें म्हणून आमचो एक निर्णय जाल्लो आसा पंचायतीन कितें सांगला पंचायतीन आमी एक्शन घेता म्हणून सांगला गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. मांडवी पुलाचेर आयतारा फांतोडेर 4:30 सुमार कार आणि दुचाकी मदीं अपघात जालो. ह्या अपघातात दुचाकी चालक गंभीर जखमी जाल्ल्यान ताचेर हॉस्पिटलांत उपचार चालू आसात. दुचाकी चालक दुसऱ्या गाडयांक ओव्हरटेक करतना हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा. आयज सकाळी 4:30 वरांचेर मांडवी पुलार एक भीषण असो अपघात जालो आनी हांगा एक 2 व्हिलर आनी एक 4 व्हिलर तेंचे एक्सिडेंट जालो आनी जे फोटो पळयले आमी त्या फोटोवान अशें कळटा की खूब स्पिडीन आशिल्ल्यो दोनी गाडी आनीक हो अपघात घडलो जाल्यार जो रायडर आसा जो दुचाकी चलोवपी जो रायडर आसा तेका खूब सिरियसली इंजर्ड आसा तो आनीक तेका हॉस्पिटलान सद्याक एडमीट केल्लो आसा आनी फुडलो जो तपास आसा तो पुलीस करतात. अश्योच बातम्यो पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. सांखळे मतदारसंघातले हरवळी पंचायतीच्या खातीर चालू आशिल्ल्या वेंचणुके खातीर दनपारच्या 12 मेरेन 77% मतदान जाल्ल्याचें कळटा. जाल्यार मोरपिल्ला पंचायत पोटवेंचणुकेक लेगीत 75% मतदान जाल्लें आसा. हरवळे पंचायतीच्या 4 प्रभागां खातीर 12 उमेदवार रिंगणांत देंवल्यात. मतदानाक लोकांचो बरो प्रतिसाद दिसून आयला. आयज हरवळ्या पंचायतीचें इलेक्शन आहा आनी हो 3ऱ्या टर्माचें इलेक्शन आहा आनी सकाळच्यान 8 इलेक्शन वोटींग स्टार्ट जाल्लें आसा आनी आतां पर्यंत दनपार आतां रिसंट फिगर गावला तेज्या प्रमाणे 56% ओवरऑल हरवळ्या पंचायत म्हणून वोटींग जाल्लें आसा. लोकांचो भरभरून असो प्रतिसाद मेळटा वोटिंगाक. लोक सकाळी फुडें बेगीन भायर सरलेले आसा आनी आपले भोवमोल शिक्को असो आपणाच्या इच्छूक उमेदवाराक तेंच्यांनी दिल्लो आसा. सांज पर्यंत हो आंकडो 96% वोटींग जातले हें निश्चित आहा. सकाळच्यान हरवळे पंचायत इलेक्शनाचे प्रोसेस आहा तो पिसफूल जाल्लो आसा आनी सगळ्या बुथांचेर मोर दॅन 50% ऑलरेडी वोटींग जाल्लें आहा. आतां ओवरऑल पर्संटेज 56% वोटर टर्नआउट जाल्लो आसा. लोकांनी बरें कॉपरेट केलां आनी बरो उत्साह दाखयला. अजून मेरेन तशें वायलेशन आमकां कांयच दिश्टी पडूंक ना ऑफ मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट. सो एवरीथींग इज पीसफूल. सो मॅक्झिमम वोटर टर्नआउट बाय इवनिंग जातलें अशी आमकां आशा. सगळ्यांचें कॉपरेशन आसा बरें ना सगळ्यांचें कॉपरेशन बरें आहा. ऑल आर व्हेरी पीसफूल अँड एवरीथींग इज अबायडींग बाय द डायरेक्शन्स अँड ऑर्डर्स. करता म्हणल्यार म्हाजी फर्स्ट टायम वोटींग आनी म्हाका बरें दिसता फर्स्ट टायम वोटींग करपाक. गोंयच्या विद्यार्थ्यांक रोखडीच कोंकणीची नवी उतरावळ वाचपाक आनी अभ्यास करपाक मेळटली. कोंकणी भाशेंत नवी उतरावळ तयार करपाचें काम चालू आसा. गोंय राज्यभास संचालनालय तशेंच विज्ञानीक आनी तांत्रीक शब्दावळ आयोगाच्या जोड पालवान हें काम सुरू आसा. ही शब्दावळ फुडाराक अभ्यासक्रमांत आनी पुस्तकांत आसपावन घेतली अशी माहिती राज्यभास संचालनालयाचो संचालक प्रशांत शिरोडकर हांणी दिली. गोंयच्या विद्यार्थ्यांक रोखडीच नव्या कोंकणीच्या नव्या उतरावळीची वळख जातली. राजभास संचालनालय आणि तांत्रिक शब्दावळ आयोगान हे काम हातीन घेतला. यहाँ पे हम भाषा संचालनालय गोवा के साथ हमने कार्य किया है. हमने लगभग पिछले साल से हमारे बीच में जो है हम करस्पॉन्डेंस होना शुरू हुआ था जिसमें हमें पता चला कि जो कोंकणी भाषा के लिए कार्य कर रहा है भाषा संचालनालय तो वो बहुत ही उत्सुक थे कि कोंकणी भाषा में जो टर्मिनोलॉजी बन रही है जो शब्दावली बन रही है उसको कैसे बढ़ाएं. तो हमें भी जैसा कि आप जानते हैं कि 1961 में CSTT की स्थापना हुई थी. तब से हम ही अधिकृत ऑर्गेनाइजेशन है कि जो शब्दावली निर्माण करे साइंटिफिक एंड टेक्निकल टर्म्स का. तो तब से हम कार्य तो कर रहे हैं लेकिन हमारे आयोग जो है वो नई दिल्ली में स्थित है और वहाँ स्थित होकर हमने हिंदी में तो बहुत सारे शब्दावली बनाई है लेकिन हमारे वर्तमान जो अध्यक्ष महोदय हैं प्रोफेसर गिरीश नाथ झा उन्होंने ये देखा कि अन्य भाषाओं में भी हमारी शब्दावली का वृद्धि होना चाहिए. उन्होंने डिजिटल जो फॉर्म है वो हमारे CSTT में लाए हैं. उन्होंने शब्द
पोर्टल बनाया है shab.education.gov.in। तो इसमें हमारे जितने भी पब्लिकेशंस हैं, हमारे शब्दावली है, उसको डिजिटल प्रारूप में लाया। जब डिजिटल फॉर्म में आया तो हम एक बार देख पाए कि किन भाषाओं में शब्दावली का निर्माण हुआ है। उस ग्राफ में जब हम देखें तो हिंदी की स्तर बहुत ऊंचा है, जबकि अन्य भारतीय भाषाओं की स्तर बहुत नीचे है। तब से हमने बाहर जाके हम कार्य करना शुरू किया है, और वैसे ही हमें DOL से भी हमें पत्र मिला, तो हम बहुत उत्सुक थे कि किस तरह से DOL के साथ काम करें और कोंकणी में हम वृद्धि लाएं। तो पहले DOL के साथ काम करने से पहले हमारे शब्दावली आयोग ने 4 से 5 कोंकणी के शब्दावली बनाए थे। DOL के साथ जब हम करस्पॉन्डेंस में आए, उसके बाद से अगर हम देखें तो 8 से 9 अभी हम प्रक्रियाधीन है। हमारी शब्दावली केमिस्ट्री में है, मास कम्युनिकेशन में है, और हमारी शिक्षार्थी की सीरीज़ है। सुप्रीम कोर्ट के एक ऑर्डर के अनुसार जो भी शब्दावली निर्माण का कार्य कर रहा है, NCERT या SCERT, उसमें वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग के जो तकनीकी टर्म्स है शब्दावली है, उसी का प्रयोग होना जरूरी है। कोंकणीची नवी उतरावळ येतली ती इंग्लिश आणि हिंदी डिक्शनरींतल्यान। ह्या 2 डिक्शनरींचो आधार घेवन कोंकणीत नवी उतरावळ हाडटले। ही उतरावळ तयार करतना राज्यातल्या दर एका विशयाच्या तज्ञ व्यक्तींची मजत घेतले। केंद्रांतल्यान येवपी निर्देशकांच्या मार्गदर्शनाखाला हे विशींच्यो कार्यशाळा जातात आणि ते खातीर लागपी सगळो खर्च केंद्र सरकार करता, अशें राजभास संचालनालयाचो संचालक प्रशांत शिरोडकर हांणी सांगले। गोंय राजभाषा संचालनालय CSTT म्हणल्यार कमिशन फॉर सायंटिफीक एंड टेक्निकल टर्मिनॉलॉजी हांची जोड पालवान कार्यशाळा घेता, आनी ह्या कार्यशाळेन विविध विशयांचेर शब्दावली तयार करपा खातीर आमी आमचे जे मान्य जे स्कॉलर आसता विविध विशयान तांकां हांगा आपोवन तांचे पालव घेवन तांचो आमी ह्यो शब्द तयार करतात। हो शब्द जे ते आसा ते सेंट्रल जे CSTT आसा पळय ते तांणी तयार केल्ले आसता ते तांचा एक एक शब्द जो आसा पळय ताका आमी पर्यायी कोंकणी शब्द आमी तयार करतात। ची पयली कार्यशाळा 28 ऑगस्ट ते 3 सप्टेंबर पर्यंत जाली। त्या कार्यशाळेन आमी जर्नलिझम अँड मास कम्युनिकेशन, केमिस्ट्री आणि लर्नर्स ग्लोसरी ती 1 ते 4 पर्यंत जे आसा आमची इयत्ता आसा तातूंत मॅथ्स, कॉम्प्युटर सायन्स आणि एनवायरमेंटल स्टडी हांचेर आमी शब्दावली तयार केली। आणि ताजे नंतर आतां प्रेझेंटली आमी आतां 14 ऑक्टोबर ते 18 ऑक्टोबर आमची दुसरी कार्यशाळा हांगा चालू आसा, आणि त्या हातून आमचे जे सब्जेक्ट आसा ते एग्रीकल्चर अँड झुलॉजी, आणि दुसरे लर्नर्स ग्लोसरीन आमी जे 6वी आणि 7वी इयत्तेक आसा तातून आमी मॅथ्स, कॉम्प्युटर सायन्स आणि एनवायरमेंटल सायन्स ह्या सब्जेक्टाचेर आमी कार्यशाळा आमच्या चालू आसा। ही जी कार्यशाळा जेन्ना आमी थारायतात तेन्ना आमचे CSTTचे रिप्रेझेंटेटिव्ह जे आसता पळय ते हांगा आयिल्ले आसता, ते असिस्टंट डायरेक्टर्स तांचे ह्या पदाचेर आसा, आनी प्रत्येक सब्जेक्टाक ते एक तांचो असिस्टंट डायरेक्टर आयिल्लो आसता। गोमंतक TV खातीर पणजेच्यान विनायक सामंत। फाटल्या कांय दिसांनी GMCत मोबायल चोरयेचे प्रमाण बरेच वाडिल्ले। तेच फाटभुंयेर आक्षेप पुलिसांनी मॉविन फर्नांडिसाक अटक केल्या। ह्या दुबाविता कडल्यान सुमार 1.5 लाखाचे 10 मोबायल फोन जप्त केल्यात। तशेंच मॉविन फर्नांडिसाक 16 गुन्हे नोंद जाल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या। बांबोळे गोवा मेडिकल कॉलेजीन चोरयेचें प्रमाण खूब वाडलेलें आसा हें मंत्री विश्वजीत राणेन एकदां सांगलेलें, आनीक GMCन CCTV कॅमेरास घालतले अशें बीन तेणी सांगलेलें। मागीर थोड्याच दिसांनी आमकां थंय चोरी जाता तो एक व्हिडिओ असो व्हायरल जालो, आनीक त्या व्हिडिओंतल्यान आमकां चोरी कोण करता तो कसो कितें करता तें सगळें दिश्टी पडलेलें। आतां तितून एक बातमी मेळिल्ली आसा ती म्हणजे आक्षे पुलिसांनी तो जो कोण चोर आसा त्या चोराची अटक केल्ली आसा, आनी त्या चोराचें नांव जें आसा तो एक हिस्ट्री शिटर आसा, आनी तेजें नांव आसा मॉविन मिनिनो फेर्नांडीस। हो चिंचोण्या कुंकळे रावपी
हे तेजें नांव जाल्लें आसा आनीक तेजे अगेन्स्ट ऑलरेडी 16 केसी आख्खे गोंयभरचे पुलीस स्टेशनाचेर चालू आसात आनीक मेन म्हटल्यार तेजे वांगडा 10 मोबायल फोन मेळ्ळ्यात आनीक हे जे 10 मोबायल फोन्स आसात तेजी कॉस्ट अरावंड 1.5 लाखाची सुमार तेजी कॉस्ट आसतली आनीक तेजे अगेन्स्ट केस कुंकळे पुलीस स्टेशनाचेर आक्षे पुलीस स्टेशनाचेर पेडण्या पुलीस स्टेशनाचेर कलंगूट पुलीस स्टेशन तशेंच मायना कुट्टरी पुलीस स्टेशन मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर तेजेर 4 केसी आसात तशेंच म्हापशा पुलीस स्टेशनाचेर कुंकळे परत एक आसा मागीर पणजे पुलीस स्टेशनाचेर अशी केसीस तेजेर आसात हेजी आतां अटक जाल्ली आसा आनी तेजेर इन्क्वायरी आक्षे पुलीस स्टेशन करता अश्योच बातम्यो पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. पोर्तुगीज पद्धतीची जुनी घरां आशिल्ले फोंतेनास वाठारांत पर्यटक उपद्रव करतात म्हणून तिडकल्ले थळाव्यांचो आरोप. फक्त देशांतलेच न्हय तर आंतरराष्ट्रीय पर्यटकूय हे सुवातेर भेट दित असतात. ह्या पर्यटकांक लागून आमची शांतताय भंग जाता म्हणून थळाव्यांचो आरोप. पळोवया पुराय बातमी. फोंतेनास पोर्तुगीज पद्धतीच्या पोरण्या घरांचो गोंयचो एक फामाद पर्यटन वाठार. हाका गोंयचो लॅतीन क्वार्टर अशेंय म्हणटात. जगभरातले पर्यटक फोंतेनासाची रंगबिरंगी सोबीतकाय पळोवपाक येतात. पूण फाटल्या कांय दिसांनी फोंतेनास घडपी घडणुको पळयल्यो जाल्यार पर्यटकांक फोंतेनास येतना 10 वेळा तरी विचार करचो पडटलो. ताका कारणूय तशेंच आसा. 2 दिसां पयलीं फोंतेनास वाठारांत रंगीबिरंगी घरां सामकार उबे रावन फोटो काडपी कांय पर्यटकांचेर थंयच्या थळाव्यान हल्लो केलो. हालीं तेंपार फोंतेनास वाठारांत पर्यटक आनी थळाव्यां मदीं बरीच कोफुसांवां पळोवपाक मेळटात. थळाव्यांच्या कोतान पर्यटक हांगा येवन तांची शांतीकाय भंग करतात. तशेंच खंय जर भायर सरतले जाल्यार सदांच थंय ट्रॅफिक जॅम म्हणून थळावे तिडक उक्तायतात. जाका लागून थळाव्यांचे आनी पर्यटकांचे तोंडाक तोंड जाता आनी उपरांत ते चडार पडटा. भोंवपाक येवपी पर्यटकांक जर अशे बेजार जावन तांचेर तिडक काडून धाडले जाल्यार हाचो वायट परिणाम गोंयच्या पर्यटनाचेर जावपाची शक्यताय आसा. थळाव्यांक त्रास जायनासतना आनी पर्यटकांकूय फोंतेनास येवन गोंयची सोबीतकाय पळोवपाची संद मेळची हे खातीर सरकारान हाचेर उपाय येवजण काडपाक जाय. ह्याच फाटभुंयेर थळावो आमदार बाबूश मोन्सेरात हांणी शेनवारा थळाव्यांक भेट दिवन हाचेर उपाय येवजण काडपाचें उतर दिलां. आयज मिनिस्टर येवन गेलो ताणें पळयलां सो कितें सांगलां. So Lorraine has told the minister, please, you are the enemy of this. We are suffering. There is signboards, no motor zone. Okay, cars can pass, no. But they park. No. Who's going to enforce it? We can enforce it. You come in front of Joseph, if you go now, you'll see the whole thing by that. Rent a bike. Tourists come. Boats are there, no entry. Tourists there. Is that correct? You are not only endangering your life, you are endangering somebody else's life also. You are parking there where you are not allowed to park. But if the police had come and fined them in a heavy fine, 1 month you do that and they will stop. I'm not saying forever. This police also has got their limitations. They don't have enough manpower. They are trying to do their best within their limited. But there has to come a solution. This is what we have told there. Anyway. So अनेक He's finding that solution. एवरी डे डिफरंट लोक येतात. Yes. सो एवरी डे तांकां सांगप आनी एवरी डे तुमी हें करूं नाका म्हणप तें खंय तरी एक हें जातलें अशें दिसना. So what we are telling? Are we the policing force? Tell us. Then they will become vigilante. You're not the policing force. Give us, but he himself is not. Cannot guarantee that the police will be there for us. We are asking, we are requesting the authorities to give us a police force to supervise. They are standing in the middle of the road. They are dancing in the middle of the road. This has to end. This is a residential area, boss. This is a residential area. This is not your tourism place. These are not monuments. And why they come? Because internet. Who has put in internet? The government has the power to bring it up.
Why is the government not doing it? The same tourism minister is the IT minister. He has the capability to do it. They're requesting him. I'm requesting through you to him. Please do it. Do not feature our area as a tourist. I'm requesting the minister. तुम्ही जाणात आसतले हांगा फॉन्टेनीस हांगा गोंयचो लॅटीन क्वार्टर म्हणटा एक कलरफूल अशी एरिया आनी हांगा येतकीर एक सारको एंटीक गोवा आनी एक गोंयकारपणाचो हांगा एक फील येता. पूण हांगा आमी फाटल्या दिसांनी पळयलें 2-3 दीस पयलीं पळयलें की हांगा कांय ट्युरिस्ट आनी जे लोकल्स आसा तेंचे मदीं एक वाद जालो मागीर त्या वादाचेर आमी हांगा जो कोण लोकल आशिल्लो तितून ताका मेळपाक गेले आनी कित्याक लागून हो वाद जालो हेचेर आमी सगळी विचारपूस केली जाल्यार हितून आमकां अशें कळोन येयलें की जंय हांगा लोकल्स आसात तांकां हांगा पीस असो मेळना म्हणजे हांगा ती शांतीताय जी जाय आशिल्ली तांकां ती हांगा मेळना. म्हणजे हांगा ट्युरिस्ट येतात ट्युरिस्ट येवन रोड ब्लॉक करतात रोड ब्लॉक करून हांगा खूब अशे त्रास जातात खूब त्रास जातात. तेंची वॉलाचेर पांय दवरून ते तेंचे गाडयेचेर पांय दवरून किंवा गाडयेचेर तेंचे पार्क केल्ले गाडयांचेर उबी रावन फोटोज काडटात. हांगा ते अशें म्हणटात की सोशल मिडियाक लागून जे ट्युरिस्ट येतात ते ट्युरिस्ट हांगा चड येतात आनीक हांगा ट्युरिस्टांक लागून खूब असो त्रास जाता. तसले लोकांक गोंयची बदनामी अशी करपाक नाका पूण तांकां हांगा पीस जाय. सो आतां हेजेर सरकार कितें लक्ष दिता हेजेर सरकार कितें एक्शन घेता हें सगळें लक्ष दिवपा सारकें आसतलें. आनी तेंचे आयज मिनिस्टर येयल्लो हांगा मिनिस्टर बाबूश मोन्सेरात येयल्लो तेंचे कडेन सुद्दां तेणें डिमांड घातलेले आसात आनीक हांगा तेंचे डिमांड असो आसा की हांगा पेट्रोलिंग जावची आनी हांगा तेंचे जे ही जी शांतताय आसा गोंयची तेंचे जे रावपाचे जे डेली हांगा सगळे सिनियर सिटीजन आसा तांकां पिसफुली रावपाक मेळचें. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरेश बाबा फॉन्टेनिस्ट. टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या साश्टीकार्य कार्यावळीक सगळ्यांक येवकार. तियात्र हो फकत गोंयचो प्राण अशें म्हणटात आनी साश्टीकाराचो सामकें तियात्रा शिवाय जो शीत आनी कडी नासतना दीस वचना तसो तियात्र नासतना साश्टीकाराचो दीस वचना अशें म्हणटात. आनी साश्टीक तियात्र इतलो आहा की साश्टींतल्या भुरग्याच्या रक्ताक तियात्र भिनला अशें म्हणटात. आनीक इतलें की तियात्राचे साश्टीकार इतले पिशे की साश्टीकार दोन गजाली खातीर पिशे. एक धिरयांक दुसरें तियात्राक. इतले साश्टीचो तियात्राचेर मोग आहा आनी ह्या सगळ्या हाजेर आमी आज आमचे कडेन भासाभास करपाक आपयल्यात. गोवा तियात्र अकादमीचे न्यू आमचे प्रेसिडेंट बाब एंथनी बार्बोजा. एंथनी येवकार. आनी तुका पयलीं म्हणटे तुका परबी तुका हो पोस्ट मेळ्ळो म्हण. म्हाका एक सांग आतां तुका एक पयलीं म्हाका हें की ह्या पोस्टाचेर येतकीर तुका दिसता कितें तें पयलीं सांग आनी मागीर तूं कितें करता तें मागीर तेजें येवया. कितें म्हणलें कितें दिसता तुका हाव यू फील दॅट ह्या पोस्टाचेर पळयता आमगेलो
तियात्र म्हणजे आमगेलो तियात्र फुटबॉल आनी डिरियो हे आमगेले शाश्टीकाराले सारखे शिटकोडी म्हळ्यार जाता. सो आमगेले शाश्टीकारांनी गोंयकाराले गोंयची शाश्टी चड पण गोंयकाराले जावं मागीर हिंदू क्रिस्तांव कोणूय जावं मुस्लीम कोण तियात्र म्हळ्यार एक असलो 3 वरां तियात्र तो कोणाकूय टेन्शन कितें घरान मातशें कासकिसांव जाता भावाची कोणाची जाली ते 3 वर येवन हॉलान बसून तियात्र चोयन म्हणटा तेंचे सगळे जे कितें आसा ते विसरता कारण थिंगा आमकां बरे भाशेन पळोवन कॉमेडी कांतरां स्टोरी अशें पळयता आनी ते 3 वर बरे भाशेन सादता फॅमिली घेवन आनी जे कितें तेंचेर मनान आसा ते सगळे विसरता. सो आमी म्हणटा तियात्र म्हणटा सारको आमगे लोकांचो आरसो लोक जे कितें आहा ते तुका तिका शैचे दिश्टी पडटा. करेक्ट येस. सो हय मागीर तुका तूं ह्या पोस्टाचेर येता ते तुका कितें दिसता काय म्हणटा सी तियात्र म्हणटा हांव तियात्रा पयलो सावन हांव दुबय आसतालो हांव दुबय तियात्र म्युजिकल शो हांव कोत्तालो हांव तियात्रा सारको ती कांतरां म्हळ्यार हांव सारको पिसो हांव एक तियात्र 3-4 फावट पासून चोयता. ती म्हजी मायटोणीचो तियात्र भुरग्यांचो हो तियात्र हांवें म्हाका दिसता मुगे भाशेन 7-8 फावट पूण चोयला ते भाशेन आनी जायत जाय तियात्रिस्टांचे हांवें तियात्र 3-4-5 फावट हांव रिपीट पळयता तियात्र बरो जाल्ल्यार म्हाका पळोवपा बरें दिसता. सो तियात्र म्हणटा तें आमचें म्हजें सारकें हें कितें तियात्रिस्ट म्हजे बगलेर येता आपल्या हेल्पूय मागता आमी दिता जायते नवे तियात्रिस्ट हांव हेल्प करीत आसता. प्रेसिडेंट जातनी पयलें दिसान हांव करतालो आनी हांव गव्हर्मेंटाक थँक्यू म्हणटा कारण तेणें म्हाका म्हजेर फेथ दवरलो. डॉक्टर प्रमोद सावंतान कल्चरल आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर गोविंद गावडे सर आमचे राज्यसभेचे MP श्री सदानंद शेट ताणावडे आमचे स्पीकर जे म्हाका सदां मार्गदर्शन दिता सदांच आमचे पासत म्हणजे म्हाका लागून तो जायतो हें आसता म्हणजे यश जावपाक जाय तसो म्हाका सदांच तेच्या मार्गदर्शनाचेर हांव मुखार वयता. ते भाशेन आमचो चेचील सर सदांच चेचील आलेमांव सर म्हाका जायतो हेल्प करता खंयचे हितून आनी तेजोय तियात्र म्हटल्यार तोय सारको पिसो तियात्र आनी फुटबॉल आनी डिरियो तियात्रा कातार पासून म्हणा हय जाणचो हे भाशेन हांव तियात्रा सदां हेल्प करीत आसता. तूं कितें तुगे बाय आहा ते तियात्राक कातर म्हणटा तूं केन्ना असलें कितें हें केलां किंवा ना हांवें DVD प्रोड्यूस केल्या हांवें DVD प्रोड्यूस केली एडविन डिकोस्टाची दुबयचे गोंयकार म्हूण DVD काडलो हांवें जाली 1 वर्स सुमार जाली आनी हांव म्युजिकल शो बी प्रोड्यूस करता दुबय करतालो आनी हांव म्हज्या गांवांत राय मानोरा हांव तियात्र ऑर्गनायज करता आमचे तियात्रिस्टाचे जायते वर्सां जालीं तियात्रिस्टां खबरूय आसा. सो म्हाका एक कोंकणी भाशेचो सारको मोग कारण कोंकणी भास जीव ती मुट्टी दोनी माध्यमांतल्यान एक तियात्र आनी दुसरें म्हणटा पाद्री मीस सांगता थंय. सो हेजेर कोंकणी भास मुखार वयता आनी हांव तियात्रिस्टां कडेन मागता तुमी सारके बरे भाशेन हो तियात्र फुडें जसो आमच्या आदल्यांनी 400-300 वर्सां पयलीं सावन हो तियात्र चालू जाल्लो ते पयलो जमनी वयलो आशिल्लो खेळ म्हूण मागीर तो तियात्र रुपान केलो ते भाशेन हो तियात्र तुमी आतां यंग जनरेशनान तियात्रा येवचे माय पाय तांकां धाडचे आनी हो तियात्र जसो आमचो फुडें वचत आसा हो तियात्राचो झेंडो आसा तो उबोच रावचो म्हण संवसार तुगे तियात्र अकादेमी आहा न्ही ती सद्याक तियात्र करता कितें आनी तुका कितें करपाक जाय सी बेसिकली तियात्र अकादेमी म्हणजे तियात्रिस्टांक एक आमी हें दिता सपोर्ट तियात्र मुखार व्हरपाक जशें आमी चिल्ड्रन तियात्र करतात तियात्र अकादेमीचेर चिल्ड्रन तियात्र ते भायर आमी कॉलेजीचे तियात्र इंट्रोड्यूस केल्या ते भायर स्कूल हें आसतात कॉम्पिटिशन ते भायर आमी पॉप्युलर तियात्र फेस्टिवल करतात ते भायर B ग्रुप तियात्र कॉम्पिटिशन करतात जायते तियात्रांक आमी तांकां सपोर्ट म्हणजे फायनान्शियली स्किम्स आसा ते दिवन तांकां तियात्र मुखार व्हरपाक हो आमचो मेन सारको. ते भायर आमी सोंपलेले तियात्रिस्ट आसता तांचो उगडास करता एवरी मंथ त्या म्हयन्यान कोण सोंपलेले आसा तांचो उगडास करून आमचो प्रोग्राम आसता युट्यूबाचेर दाखयता. ते भायर आमी तियात्रिस्टांक लिगोरेल तेजेर हे आहा आमगेल्या खेळ तियात्राक एवॉर्ड दिवपाचें आतां आमचो 24 रवींद्र भवन कॉन्फरन्स हॉलांत आमचो रोझारियो रॉड्रिगीस संपलोलो हो एक सारको पाय खेळ तियात्राचो म्हूण ताका पाचारता फादर ऑफ खेळ तियात्र हो एक सारको शेक्सपियर तो आमचो तियात्रा मदें हेणे तियात्र म्हणटा तो सारको हेळ तियात्र म्हणटा तो सारको संवसाराक पोरजोळपा हेजो पांय असो ते जुगडासान आमी खेळ तियात्र एवॉर्ड दिता
ते आमचे 24 तारखेर आसा. हांव लोकां कडेन मागता सगल्यांनी तुमी 24 तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव मागता 24 तुमी रवींद्र भवन कॉन्फरन्स हॉलान येवचे आनी हे अवॉर्ड आनी रुजारीक मान दिवपाक येतलो व्हडलो फामाद पाय खेळ तियात्राचो ताका मान दिवपाक तुमी सगल्यांनी त्या रवींद्र भवन कॉन्फरन्स हॉलान येवचे. ते दिसाक अवॉर्ड आसा 3 खेळ तियात्रांक आनी म्युजिकल शो आसा. ते भायर कॉलेज आनी इंटर स्कूल कॉम्पिटिशन जाल्ली तेजी अवॉर्ड सेरेमनी आसा. तेज उपरांत आमचो नॉर्मन कार्दोजाचो म्युजिकल शो आसतलो आनी हे सगळे फुकट आसतले. सो सगल्यांनी ह्या प्रोग्रामाक येवचे. ना एक आतां म्हाका सांग तुवें हो आतां हें घेतलो आमचे प्रेसिडेंट म्हूण पळय तुवें ताबो घेतलो तातूंत तुगे फर्स्ट मिटिंगेक तुगेले 2 तुवें प्रस्ताव मांडले. एक आशिल्लो तियात्र भवन बांदपाचो, एक दुसरें आहा ते आमगेले जे तूं म्हणटा तशें आमगेले कोणी तियात्रिस्ट बरे ना जाले किंवा तांकां आनी कितें त्रास जालो तांचे खातीर एक ही आमची इन्शुरन्स स्कीम ग्रुप इन्शुरन्स स्कीम हे करपाचे 2 तुवें हे मांडिल्ल्या. म्हाका एक सांग की हे तियात्र भवन आतां एक सरकाराची रवींद्र भवन आहात मागीर बाकीचे थिएटरां आहात. तुमकां आमचें तियात्र भवन जावपाक जाय अशें कित्याक लागून दिसता? सी आतां आमकां जायते आमी आतां ह्या वर्साक आमकां चिल्ड्रन तियात्र कॉम्पिटिशन टॅगाचे करूंक मेळना. आमी पयलीं हांवें चार्ज घेवन एक 3 दिसांनी काय 4 दिसांनी हांवें एक मिटींग आहा पयलीं सगळे तियात्र चिल्ड्रन्स डायरेक्टरांची आनी आमकां असली अडचण जाली. आतां एक्सपोजिशनूय आसा आनी हुंयचे हॉल मेळना असली परिस्थिती. इफी बी जाल्यार रवींद्र भवन बी सगळें बंद जाता. सगळें बंद आसा. गोवोरमेंटान सगळीं हॉलां बूक केल्ली आसा कारण गोवोरमेंटाची हॉलां ती सो गोवोरमेंट फर्स्ट प्रिफरन्स आसता. आमी ताका कांय म्हणपाक शकना कारण नोव्हेंबर डिसेंबर आनी जानेवारी सारकें टायट शेड्यूल आसा. इवन आमी सांखळेचें रवींद्र भवन ट्राय करताले पूण मेळना आनी मागीर फेब्रुवारी मेळता. बट फेब्रुवारी तियात्र कॉम्पिटिशन चिल्ड्रन तियात्र कॉम्पिटिशन गेलें जाल्यार इस्कला भुरग्यांच्यो एग्जाम एप्रोच जाता मार्चान SSCचे 9th. सो आमी डायरेक्टरां कडेन मिटींग घेवन डायरेक्टरांनी आमकां सांगलें ह्या वर्साक आमी ते करची कारण इतलें आसा एक्सपोजिशन आसा आनी सगळे एकमतान तें पास करून आमी तें आतां नेक्स्ट इयर डिसेंबरान दवरपाक केलो. म्हणजे एवरी इयर जाता पूण ह्या वर्साक आमी तें एस्केप करतले कित्याक आमकां हॉलांचीच अडचण आसा. आनी अशेंच हॉलांत मडगांवाक आमकां जायते त्रास जाता तियात्रिस्टांक. सो हेचो विचार करून पयल्याचे तियात्रिस्ट चड आनी हॉल एकूच जाता. हेच जाता हॉल मेळना. आतां आमचे गोमंत विद्यानिकेतन आशिल्ले पूण ते हॉल गोमंत विद्यानिकेतन हॉल आशिल्ले ते ल्हान आसा. 400 लोक जाता. 400 लोक करून तियात्र केलो जाल्यार तियात्रिस्ट सारको त्रासान पडटा कारण एक तियात्र करता जाल्यार 60-70 हजार जाय आनी 400 तिकेट गेली जाल्यार तियात्राचे कांय जाणां वयल्यान डायरेक्टर 40,000-50,000 लॉस जाता. सो आमी पयलींचे प्रेसिडेंटांनी चितिल्लें की आमी एक आमकां तियात्र भवन जाय म्हूण आनी ताचेर वर्क चालू आशिल्लो. सो तोच मुद्दो घेवन हांव फुडें गेलो हांवें चार्ज घेवन तिसरे दिसा हांव आमचे आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टरा मेवलो. गोविंद गावडे म्हजे सगळे बोर्ड मेंबर आशिल्ले MS आशिल्लो आनी आमी तेकडे तेवूय सांगलें. तेणें आमकां सारको फूल पाठिंबो दिला की तुमी प्लेस पळया आमचो तुमकां फूल फायनान्शियली हेल्प आसतलें तियात्र भवन डेडिकेटेड टू तियात्रिस्ट म्हणून करपाक. सो आमी हॅप्पी आसा आनी जागो सोदपाचो चालू आसा. आमी भोंवत आसा. आमकां आवेडतान फुडतादान तो मिनिस्टर आसता तेन्ना एक जागो पयल्लो मडगांव. सो तो आमकां हेल्प कोत्ता. काल न्ही पयर आमी एक मिटींग घेतलेली मारगांव कोमदादीचे हॉटनी कडेन आमचे बरोबर आवेडतान फुडतादूय आशिल्लो. तो आमकां सारको पाठिंबा दिता. आवेडतान फुडतादाक थँक्यू म्हणटा कारण तो आमचे बरोबर 2-3 पाटी मिटिंगाक आसा आतां. सो तुजो पाठिंबो आमकां जावो कारण तुका तुवें तुजे टर्माक तो फायल मूव केल्ली आसा आनी तुवें आमकां पेपरूय दिल्या थोडे. सो तुजो आमकां हेल्प जावो आनी सगल्यांचो आमकां आमी मुखेलमंत्र्याकूय मेळपाचें आसा डॉ. प्रमोद सावंताक हेजेर आनी हेल्थ इन्शुरन्साचेरूय आमी उलय तेजेय आमकां सांगलें आसा गोविंद गावडेन की हे आमी करपाक प्रयत्न करुया म्हणून. तंद्री तूं म्हणटा की गव्हर्मेंट सद्याचो आहा तो तुमच्या तियात्र वयर सरपा खातीर वेगवेगळे येवजण्यो फुडें व्हरता जावं त्यो आर्ट एंड कल्चरांतल्यान जावं जाय किंवा आमगेल्या तियात्र अकादेमींतल्यान जावं. पूण एक सद्याक एक तियात्रिस्टां मदीं आमचे हो सद्याक BJP सरकार आहा तो लोकांक सपोर्ट करपी सरकार न्ही तरेन एक टिका जाता. स्पेशली आमचे कातर म्हणटात तातूंतल्यान
हे जाता आनी पयलीं आमगेले इलेक्शनाच्या वेळार तर सारके ह्याने सामके वयर पातळी हे केल्ली. सो हे जर तुमी म्हणजे अशें कशें तुमी जर हे आहा जाल्यार हे कित्याक लागून जाता? सारको ना सरकार काय तियात्रीस मातशे चड हारशे आहात कितें जाता दिसता? सी तियात्र म्हणटा तांकां डेमोक्रेटीक हे रायट आसा. ना आनी आमी पयलीं म्हणटा तशें तियात्र म्हणटा लोकांचे मनाक कितें आसा तें एक्सप्रेस करपी, ताका लागून त्या हातूंतल्यान तुका विचारता. सी तियात्रीस म्हणटा ते सदांच आमचे आदले पासून तियात्रीस त्रियो किंग आशिल्ले ते कांतार म्हणटाले, मुद्दो घेवन कांतार म्हणटाले. बिश्टेच फातोर मारून नासले, मुद्दो घेवन त्रियो किंग म्हणजे फामाद पॉलिटिकल त्रियो तो त्या हातीन प्रूफ घेवन कांत्र म्हणटाले. ते भाशेन जायते तियात्रिस्ट आसात सारके हातान प्रूफ घेवन कांत्र म्हणटा. बट थोडे तियात्रिस्ट अशे आसा म्हणजे चोय काँग्रेसाच्या टायमार तियात्रिस्ट काँग्रेसाचेरूय कांत्र म्हणटाले, सगळ्यांचेर कांत्र मोडीत काँग्रेस पडले म्हणटा, एमजीचे आसतना एमजीचेरूय कांत्र म्हणटाले. बट हालींच्या तेंपार मरे कांत्रां मातशा आवट ऑफ वे वयता. कितें जाता आमकां गव्हर्मेंट इतलो हेल्प कोत्ता, कोण एकलो कांतोरिस्ट येता चप्पल घेवन तोंड फोडटा म्हणटा सीएमाचे. इट्स नॉट द वे. हे भाशेन कोणूय आसतो ते एक पदां म्हणटा रिस्पेक्ट आसता, तोंडार जोत मारून तोंड फोडटलो ते भाशेन कांत्र म्हणप न्ही. तुमी कांत्र म्हणपाक तुमकां हें आसा, इट्स अ डेमोक्रेसी आमगेली गोंयांत डेमोक्रेसी आसा म्हणपाक जाय. बट थोडी शब्दां तुमी वापरता ती सारकी वापरूंक जाय. चप्पल घेवन मंत्र्या तोंड फोडटलो ह्या मंत्र्याचे, इट्स इज नॉट द वे. तुजेर शेण मारपाक जाय, ते काळे घुश काडपाक, दीस इज नॉट द वे. म्हणपाक जाय कांतरां कोण हें आसा तेजेर टिक्का जावपाक जाय, तशें जावपाक जायना. आतां हालींचे कांतार आनी भोंवतूय आतां धर्माचे भितर मागीर ते प्रॉब्लेम जाता. हालीं तुम पयलां जायते लफडे जाले. तेजेर कंप्लेन जाला. सो म्हाका अशें जावन म्हणजे आमची धर्माचे भितर फूट जावपा नाका. धर्मात न्ही गोंयकारां भितर फूट जाता. चोय आतां ते सुभाष वेलिंगकारान उलयले, हांवें कंप्लेन फायल केल्ली. जायते तियात्रिस्तांनी जायत लोकांनी बरो एकवट करून जायते दाखयलें. बट आतां तेणी केलें म्हूण आमी करून आमची धर्म अशें शिकयना कॅथलीक धर्माक की तुवें वायट केलें म्हूण तुवें तेजेर वायट करप. सो हांव तियात्रिस्तां कडेन मागतां तुमी बरे भाशेन तियात्र मुखार व्हरपाक जावं. पॉलिटिक्सूय कांत्र आसपाक जाय, पॉलिटिकूय लोकांक चोवपाक जाय. बट मातशा शब्दांचो वापर करतना मातशा बरे भाशेन करचो. न्हू अशें चप्पल घेवन कोणा तोंड फोडटले मंत्र्याचे, दीस इज व्हेरी बॅड. हांव मागता, हात जोडून मागता तियात्रिस्टां कडेन तुमी शब्दां घेता ती मातशा बरी करून घेवची. आनी तुमकां कांतार म्हणपाक फूल रायट आसा, कांतार म्हणपाक जाय. कारण सरकारूय कितें रॉंग करता जाल्यार तें दाखोवपाक जाय. बट अशें न्ही तोंड फोडटलो विदावट डॉक्युमेंट्स तुमी कांत्र म्हणटा आनी फाल्यां गव्हर्मेंटान कंप्लेनूय केल्या तुमी गव्हर्मेंटाचेर म्हणटा गव्हर्मेंट तियात्रिस्टांचेर हाड. सो हांव तियात्रिस्टां कडेन मागता बरी कांत्रां म्हणची आनी ताका शब्दाय वापरता आसतना बरी करून वापरची. एन्थनी तुका आतां खबर आहा काय ना तें खबर ना. हांव जर रावतालो तो तें घर इगर्जे कडल्यान केप्या इगर्जे कडल्यान चवथी घर. आनी तियात्र म्हणटा सदां आमगेल्या माया फेस्त जाल्यार तियात्र, अतुर्बाचा फेस्त जाल्यार तियात्र, मागीर कार्निवालाक आमगे हे जातकीर काबार जाता इश्ट जातकीर तियात्र, सगळेच तियात्र जाताले. आनी ते कानाचेर आयकून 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 सामकें आमगे कान हे जाले. दुसरें म्हणटा म्हगेलो बापूय, आमगेले ते बार आशिल्ले आनी ते तिकेटी कोत्रांदर म्हगे बापूय आशिल्लो. सो एम्बोय जावं, रिको रोड जावं, मागीर आल्फ्रेड रोड जावं, आनी ते सगळ्या कडेन ल्हान आसतना मागीर आमगेलो हो आमगेलो रॉबिन वाजावं हांचे कडेन सगळ्या कडेन सामकें आमी सारकें उलोवन आयिल्ले अशें. हांव तेन्ना ल्हानपण उलोवन आयिल्लो. आनी तुका खबर आसा काय ना खबर ना, हांव एक दोन तियात्राक हांवूय नासला. तियात्रिस्ट जालो. तियात्रिस्ट म्हणल्यार बारकेलो जालो एक तियात्र नाचो म्हणजे तियात्रिस्ट. पूण म्हाका एक सांग, आतां हांव तेन्नाचें तियात्र पळयतालो आनी आतांचें तियात्र पळयता. तेन्ना तियात्र आमकां सामकें हॉलाक बसोवन दवरताले. सामकें म्हणल्यार कितें काबार जायसर तुका उठना दिसतालें. आतां तो स्टँडर्ड मातसो उण जालो दिसता तुका. हय आतां न्ही कोवीड जावन कितें जाला की पयलीं स्टोरी आसताली, कांतरां आसा पूण स्टोरी मेन आसा. आतां स्टोरी खंयची खंय एक स्टोरी वचून बाकीचे चड मसालो चड म्हळ्यार कितें मिरसांग चड आनी नुस्त्याक उणें असले कितें जालें जाणा हालींचे तेंपार कोवीड जावन लोक तियात्राक हांवूय चोयता मडगांवांक हांव सगळे डायरेक्टरांक तियात्र चोयता. हालींच्या तियात्रांत लोक जायना, सगळे तियात्रिस्टांक प्रॉब्लेम म्हणटा अशें वल्गरिटी येवपाक लागल्या तियात्राक. इतले लेवलाचेर न्ही पूण
तो जो तूं म्हणटा तसो पयलींचे आमगेले कामत असलो ना मागीर ते सामके तुका सामके कातर भाजी करताले पूण तांच्या तोंडांतल्यान तूं म्हणटा तशी वायट उतरां वचनाशिल्ली सारकें. सो कितें जालां आतां न्ही कोवीड जायत सावन लोकूय तियात्राक येयना. एक तियात्रिस्ट डायरेक्टराचो तियात्र आतां बरो डायरेक्टराचे पासून तियात्राक 200 ते 300 लोक जाता रवींद्र भवनाक. तियात्रा हॉल आसता कॅपेसिटी 1000. 200 300 इवन 400 लोक जाल्यार डायरेक्टर बुडटा, डायरेक्टराक लॉस जाता. सो हांव नको लोकांचें कितें जालां आमचे तियात्रिस्ट एकमेकाचेर कांतर म्हणपाक लागले मदेच्या काळान आनी मागीर आनीकूय प्रॉब्लेम जाले. एक तियात्र तियात्राचेर हे करता क्रिटिसायज करपाक लागला. सो थिंगा त्या उपरांत तियात्र सारके म्हणजे सारके लो जायत वचपाक लागले. आतां हे सिजनाक हांवें पळयलां 3 तियात्रिस्ट हाऊसफुल जाता. एक म्हणटा आमचो कॉमेडियन रिचर्ड, दुसरो मायरन सॅलीचो चेडो, मागीर आमचो सॅली कॉमेडियन सॅली आनी मिलाग्रीत चांदोर. हे डायरेक्टरांक सोड जाल्यार दुसरी डायरेक्टरांक लोक जायना. हांव लोकां कडेन मागता तुमी आमची कोंकणी भास जिवी उत्तोली जाल्यार तुमी ह्या तियात्राक येवन तियात्राक एटेंड करून तियात्राक पाठिंबा दिवन मायभास वयर काडपाक तुमी येवपाक जाय तियात्राक. कारण तियात्रूच एक माध्यम असो आसा की आमची मायभास आख्या संवसारान वयता. आनी दुसरी मागता हांव आमकां आतां आमचे आदले तियात्रीस सगळे सोंपत वचत आसात. आनी सिरीयल सोंपलो आनी अशे बरे बरे तियात्रीस आमकां सोडून वयता, मातशी सोडून वयता. सो हांव मागता माय पाय कडेन की ल्हान भुरग्यांक तियात्राची उमेद आसा कांतार म्हणपाची जावं तांकां एक्टींग करपाची, तुमी तांकां तियात्र स्टेजीचेर धाडचे. ल्हान भुरग्यांचे तियात्र जाता, चिल्ड्रन तियात्रांक डायरेक्टर सोदूं मेवता तियात्रिस्टांक. जसो म्हजो फ्रेंड मार्कूस गोन्साल्वीस हो सदांच तियात्र काडटा तियात्र चिल्ड्रनाक. आमी तियात्र खुंयचे कितें प्रोग्राम जाता इगोजेचे थिंगसून तो सोदून काडटा एक आर्टिस्टाक आपल्याक कसलो जाय तसो. तेका लागून हांव मागता तुमी तुमच्या भुरग्यांक टॅलंट आहले चेडो जावं चेडो तुमी तांकां माचयेर धाडचे. कारण भुरगे यंग जनरेशन तर येयना. व्हेरी शॉर्टली आमचो तियात्र काबार जावपाचे नदरेन वचपाचो आसा. एंथनी हाका लागून तियात्र अकादमी आतां एक सामको मेजर रोल प्ले करपाक जाय न्यू तियात्रिस्ट तयार करपा खातीर. अशें दिसना तुका? तेका लागून आमी चिल्ड्रन तियात्र कॉम्पिटिशन दवरता. तेका लागून आमी स्कूल कॉम्पिटिशन दवरता, इंटर स्कूल तियात्र कॉम्पिटिशन. तांकां तियात्र शिकोवपा खातीर कितें हें आहा म्हणल्यार तांकां कोर्सीस ना आमी वर्कशॉप दिता. कोणें आमकां मागली आमी वर्कशॉप दिता. ते वील बेर दॅट एक्सपेंडिचर. वर्कशॉप दिता. आतां आमची म्युजीक क्लासीस स्टार्ट जावपाची आसा रवींद्र भवनार आनी कला अकादमी. आमी टिचरांक लागून रावता. टिचर अपॉयंट करपाचे उरले आमी. लास्ट टायम गोविंद गावडे मेळटा तेन्ना आमकां गोविंद गावडे सरान सांगला विदीन 145 डेजा भितर आमी तुमकां टिचर दितले. सो 2 दीस रवींद्र भवनाक 2 दीस कला अकादमीक आमी भुरग्यांक ब्लोईंग इंस्ट्रुमेंट म्हणजे सॅक्साफोन ट्राम्पेट आनी अशे आनी जायते आमी ते भुरग्यांक शिकोवपाक स्टार्ट करतले. ऑलमोस्ट सगळें जाल्लें आसा. टिचर अपॉयंट आमी शॉर्टली पेपराचेर दिवन आमी स्टार्ट करतले. कोणें भुरग्यांक जाय जाल्यार येवन तेचो लाभ घेवचो. तुवें एक हें केल्लो तूं जेन्ना तुगेलो डिक्लेअर जालो अध्यक्ष म्हणून तेन्ना तुवें एक हें केल्लो तियात्र आपल्या आमचे संवसारीक पावंड्याचेर पावोवपाक जाय म्हणून. हांव तुका विचारताच फाटल्यान आनीक तियात्र जरी गोंयकारां तियात्र पूण सुरू जालो बॉम्बे आनी एक तेंपार बॉम्बे हे सामकें मेन हे बॉम्बे आशिल्लें. गोंयांत तियात्र कोण नासलें पूण बॉम्बे सारको हावस जालें. आज जशें UK जाता तुगेलो गोंयांत रिस्पॉन्स उणें पूण UKक चड अशें जाता. सो अशें आनीक कितें तुका हे आहा सेंटर्स आहात जंय हो आमगे तियात्र पावपाक शकता किंवा पावपाक जाय आनी तुमी पावोवपाक कितें करपा आहात? टॅगाची स्कीम आसा. आमी दिल्ली बॉम्बे पुना आनी इवन हैदराबाद अशें करून तियात्र वचपाक आमची टॅगाची स्कीम आसा. आमी ते गोंयकार आहा काय म्हणटा कोंकणी आहा लोक आसा म्हणून वयता आनी आमी तियात्र घेवन दिल्ली जाता, बॉम्बे जाता, पुना जाता, हैदराबाद जाता, अशें करून जायते स्टेटीन इवन केरला तियात्र व्हरपाक जाता. गोंयकार आसा. सो हे वयता तियात्र एवरी इयर तियात्र वयता. हांव इंटरनॅशनली वता म्हणटा कारण आमकां तियात्र म्हणटा अशें तियात्राचेर टुरिजमूय प्रमोट जाता. आमी आलींच आमच्या टुरिजम मिनिस्टराकूय मेवल्या आनी आमचो प्रयत्न आसा टुरिजम जेन्ना डेलिगेशन वयतले तेन्ना तेंचे बरोबर आमी एक 2-3 तियात्र तेंचे मार्फत भायर वचपाचे आमचे प्रयत्न आसा. आनी म्हाका दिसता जानेवारीक
2 ते 3 तियात्र इंटरनॅशनल पातळीर वयतले. सो ह्या जाग्यार आमी ही चर्चा आमचे थांबयतात की तियात्र म्हणटा आतां जर आमी सांगपाची गरज ना. तियात्र म्हणटा शेंदरी म्हणटा तसो शीत कडी आनी हे आसा तशें आमगेलो फुटबॉल तियात्र आनी धिरयो मातश्यो लिगली त्यो जावपाक शकना तरी आसतना गोंयकारां काळजाक ते आसात. धिरयो पळयतकीर लोक जसो तियात्र पळयतकीर गोंयकार पीस जाता तसो धिरयो पळयतकीर पीस जाता. ते लिगली सारकें आहा लिगली सारकें ना दॅट इज डिफरंट हे. पूण एक म्हणटा ते एंथनीन म्हणटा तशें गोंया भायरूय येदो व्हडलो आमचो गोंयकार समाज आहा. गोंयकार समाज आनी कोंकणी समाज आहा. तांकां ते अजुनूय गोंयचे कितेंय जर आयकोपाक तांकां आशेतात. एंथनी तुका एक सांगता आमगे जे नवो प्रोग्राम जाता न्ही साश्टीकार आमकां गोंयचे परस UK आनी गल्फाक चड व्ह्यूवर्स आहात. पयर हांवें आमगेलो मिकी पाशेकरचो एक हे केल्लो ताका अरावंड 60,000 व्ह्यूज मेळ्ळ्यात. आनी हातूंतल्यान मोर दॅन 60-70% आहा ते गोंयचे भायले. सो गोंयचे भायले लोक आहात ते कोंकणी उतर आयकोपाक सामके तांचे कान आशेतात. आमी केन्ना बॉम्बे बसून गेले ती जुहू गेल्यार जर आमी जर कोंकणी उलयल्यार थिंगाचे ते पयलीं गोंयकार आहा ते मुद्दम येवन कोंकणी उलयतात. सो ही कोंकणी तूं म्हणटा तसो जर सगळ्याक पावपाक जाय आनी सगळ्याक हें करपाक तूं बरयचे वाचले परस तूं आयकल्यार चड तुगेलें हें जाता लोकां मदीं पावता. सो ताका लागून जर तियात्र जर संवसाराक पावलो जर तूं म्हणटा तसो एक गोंयची इमेज तयार जातली. दुसरें म्हणटा तें आमगेले ट्रेडिशनल आर्ट एंड कल्चर आहा तो कितलो बरो आहा ते लोकांक कळटलें. जर तुजे माध्यमांतल्यान हें जर जाता जाल्यार तें एक गोंया खातीर एक बरें काम जातलें आनी एक गोंयची कला आमचे सगळे संवसाराक पावपा खातीर एक स्टेपींग पावल जातलें. सो हाजेरच आमी हें तुका करपाक यश मेळचें इतलें आमी आवडटात. आनीक तुका देव बरें कर म्हणटात आनी आमचे जे सगळे पळोवपी आहात तांकांय देव बरें करूं. पळयत रावात गोमंतक TV. सुबह से इतने बच्चों को कंग्रेचुलेशंस टाइप कर चुका हूं. किसी की बेस्ट कंपनी में प्लेसमेंट हो गई, किसी को बेस्ट स्कॉलरशिप मिल गई तो किसी को बेस्ट फॉरेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन. पारोल यूनिवर्सिटी जब से NAC A++ हुई है स्टूडेंट्स की तो निकल पड़ी है. पुराय संवसारभरात ऑलिव्ह रिडले कासवांची प्रजात धोक्यांत आयल्या. ही प्रजात वाटोवपा खातीर जायत्या देशांनी फुडाकार घेतला. तातूंत भारतानूय आनी खास करून गोंय सरकारान ऑलिव्ह रिडले कासवांक वाटोवपा खातीर खासा फुडाकार घेतला. गोंयान 11 दर्यावेळांचेर ऑलिव्ह रिडले कासव संवर्धन मोहीम चलता. जागतीक पातळीचेर गोंयांत चलपी ही एक महत्वाची मोहीम. फाटल्या कांय वर्सांचे तुळेंत ह्या वर्सा ऑलिव्ह रिडले कासवांनी सगळ्यांत चड तांतयां घाल्यात. ह्या आदी केन्नाच इतल्या व्हडल्या प्रमाणांत कासवांनी तांतयां घालूंक नाशिल्लीं. गेल्या वर्साचे तुळेंत कासवांच्या तांतयांचो आंकडो अंदू दुप्पटीन वाडला. कासव संवर्धन मोहिमेक येस. पोरू ऑलिव्ह रिडले कासवांनी घातिल्ली 16,312 तांतयां ह्या वर्सा आंकडो वाडून जालो 45,493. उत्तर गोंयच्या दर्यावेळांचेर कासवांनी घाली 22,528 तांतयां. 15,146 ऑलिव्ह रिडले कासवांक सोडले दर्यांत. दक्षिण गोंयच्या दर्यावेळांचेर कासवांनी घाली 22,965 तांतयां. 13,553 ऑलिव्ह रिडले कासवांक सोडले दर्यांत. So in Goa, mostly we find olive ridley species of sea turtle who prefer the shores of Goa to come here, lay eggs and go back. Usually in natural situations, the eggs are left at the nest site, they hatch and the hatchlings go to the sea on their own. But because of anthropogenic pressures, we are also facing the issue of nest destruction in natural habitat. So Goa Forest Department has initiated the program of turtle conservation, where we have dedicated network of staff, our beat guards and also our turtle watchers who patrol the beaches. So whenever a turtle nests in any site, the nests are geo-marked, and after the turtle goes back laying the eggs, we have established SOP so that we collect the nests according to specified precautions, and the nests are transferred to our turtle hatcheries. So in North Goa we have hatcheries at Morjim and Mandram, and in turtle hatcheries we monitor the conditions
and we place the eggs in such a way that the natural conditions are reproduced. So every detail is tracked, the date of nesting, when nests are placed in the hatchery, and the number of eggs which are there. So usually they follow a specific time after which the eggs hatch. So usually the accepted percentage in conservation is 55 to 60%. But in the case of Goa, we find that because of the involved efforts of forest department staff and also the conscious efforts of local fishermen, shack owners and tourists also, we are finding that the survival percentage of hatchlings is quite high in Goa. So we are somewhere above 70% in all beach stretches. So after the hatchlings get released, we find an ideal time to release it. So in general, we avoid harsh sunlight and we prefer daybreak or dusk time for release of hatchlings. So during release of hatchlings also, the local shack owners and fishermen extend a very helping hand to us. They ensure that there are no, say, fishing which is going on nearby or loud music which is played after 10. So because of such all-around support, all-around help from each and every stakeholder, we are finding that turtle nesting numbers in Goa has gone up in recent times. गोंयच्या दर्यावेळांचेर कासवांनी घातिल्ली तांतयां. आगोंद दर्यावेळेर 181 सुवातांचेर कासवांनी 18,011 तांतयां घातलीं. तातूंतल्या 9,661 कासवांक वाटोवपाक येस. गालजीबाग दर्यावेळेर 43 सुवातांचेर कासवांनी 4,369 तांतयां घातलीं. तातूंतल्या 3,463 कासवांक वाटोवपाक येस. मोर्जे दर्यावेळेर 105 सुवातांचेर कासवांनी 11,130 तांतयां घातलीं. तातूंतल्या 7,767 कासवांक वाटोवपाक येस. मांद्रे दर्यावेळेर 39 सुवातांचेर कासवांनी 4,032 तांतयां घातलीं. तातूंतल्या 2,899 कासवांक वाटोवपाक येस. हरमल दर्यावेळेर 11 सुवातांचेर कासवांनी 1,277 तांतयां घातलीं. तातूंतल्या 863 कासवांक वाटोवपाक येस. केरी दर्यावेळेर 12 सुवातांचेर कासवांनी 1,250 तांतयां घातलीं. तातूंतल्या 837 कासवांक वाटोवपाक येस. वागातोर दर्यावेळेर 20 सुवातांचेर कासवांनी 1,868 तांतयां घातलीं. तातूंतल्या 1,061 कासवांक वाटोवपाक येस. बागा दर्यावेळेर 5 सुवातांचेर कासवांनी 455 तांतयां घातलीं. तातूंतल्या 334 कासवांक वाटोवपाक येस. कलंगूट दर्यावेळेर 13 सुवातांचेर कासवांनी 1,429 तांतयां घातलीं. तातूंतल्या 724 कासवांक वाटोवपाक येस. कानोळे दर्यावेळेर 10 सुवातांचेर कासवांनी 997 तांतयां घातलीं. तातूंतल्या 576 कासवांक वाटोवपाक येस. मिरामार दर्यावेळेर कासवांनी 90 तांतयां घातलीं. तातूंतल्या 85 कासवांक वाटोवपाक येस. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर विनायक सामंत. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचे येवकार. सगळ्यांक बरी सांज जावडेत आनी हांव दिप्ती काकोडकराच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो. तियेच्या लोकांनी खासगी विद्यापीठाक केलो विरोध. विद्यापीठा आड ग्रामसभेत एकमतान थाराव पास. कुडचिरेकार परतून देवले रस्त्यार. गावात नाका कोयर प्रकल्प. कुडचिरेकार आपल्या मागणेचेर ठाम. पिळगांव सारमानस वाठारांतल्यान जावपी मिनाची येरादारी आनी कोयऱ्याच्या मुद्द्यावेल्यान पिळगांवची ग्रामसभा तापली. लोकांक त्रास जायनासतना जावची मिन येरादारी, ग्रामस्थांची मागणी.
मांडवी पुलाचेर कार आणि दुचाकी मदीं जालो अपघात. अपघातान दुचाकी चालक गंभीर जखमी. हरवळे आणि मोरपिल्ला पंचायत वेंचणुकेत दनपारच्या 2 मेरेन 75% मतदान. आणि गोयच्या विद्यार्थ्यांच्या अभ्यासक्रमात येतली कोंकणीची नवी उतरावळ. राज्यभास संचालनालय तशेंच विज्ञानिक आणि तांत्रिक शब्दावळ आयोगाच्या जोड पालवान सुरू आसा काम. राज्यभास संचालनालयाच्या संचालकाची माहिती. आता खबर विस्तारान. थिये कोमुनिदाद जमनीचेर येवपा आशिल्ल्या खासगी विद्यापीठाक लोकांनी खर विरोध केलो. आयतारा जाल्ल्या ग्रामसभेत ह्या विद्यापीठा आड लोकांनी एकमतान थारावूय पास केलो. खाजगी विद्यापीठाक लिजार दिल्ले जमनीचेर धनगर समाजाच्या लोकांची 7 ते 8 घरां आसात. विद्यापीठाक ज्या दरान जमीन दिल्या ताचे परस चड रेट दिवपाची आमची तयारी आसा. आमकां ती जमीन दियात अशी मागणी धनगर समाजाच्या लोकांनी केल्या. दुसरे वटेन खाजगी विद्यापीठ आयले जाल्यार लायट आनी उदका पुरवणेचेर परिणाम जातलो. तेन्ना आमकां हें विद्यापीठूच नाका अशी भुमिका थळाव्या लोकांनी घेतल्या. पळयात. तरी आमकां कितें सांगलें ती इंडस्ट्री आतां हांगा व्हडले व्हडले भुरगे येतले शिकतले. एकट्याक आमचें सांगलें की ती इंडस्ट्री जाल्या उपरांत तूं 4 गाडयो थंय घाल पळय. थोड्यांक म्हणून कितें सांगलें तुमची बायलां ती इंडस्ट्री येयल्या उपरांत कापडां धुवपाक मेळटलीं. पण हांव एक अशें काम सोदता सांगलेलें की आमी बारीक समाजाची जात शिक्षण व्हडलें ना पूण येयले आसा आमी कापडां धुवपाचें काय कितें अशें एक मनाक चिंतपाक येता. कोमुनिदाद कमिटीन हें केलें की 45 सिग्नेचर घेवन रेजोल्युशन ताणें पास केलां की MIT आनी वर्ल्ड पीस युनिवर्सिटी येतली म्हणून आमचे 6,33,000 स्क्वेअर मिटराचेर न्यूट्रिशन करून 2 लाख स्क्वेअर मिटर लँडाचेर. कशें जाता हें आमचे दोंगर भाव 150 वर्सां जालीं थिंचर रावतात. थिंचर ती खंय वेतलीं तांची जनावरां घेवन ती खंय वेतलीं ताचें तें कांयच चिंतप ना. हांवें आयकलां दोगा मनशांक कमिटीच्या 20 क्रोर्स आपणाच्या बॉल्सान घालून दोगांयकी 2 फ्लॅटां मेळ्ळ्यान 3 बेडरूम खोरगांव करपाक पुना की सेलरांनी तांकां ही 2 फ्लॅटां दिल्यान एज देर कमिशन प्लस 2% कमिशन. आमच्या लोकांक फोटोवन हे पयशे घेवन खंय वेतलीं ती. द पीपल ऑफ थिवी हॅव रियलायज्ड that what is happening and what the Comunidad of TV has done is absolutely wrong. Full World Peace University is opposed. It's going to be scrapped out. Okay? The chairman of the IPP board is Mr. Pramod Sawant. Why can't our beloved Chief Minister Pramod Sawant have a university somewhere down his side where there are flatlands? Why can't our wonderful hill, which is going to destroy the ecosystem of TV? जरी तो तेचे इतले लागता जाल्यार तेची स्वेश खंय घातली ते इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डान आमकां दाखोवंकच ना. सो तेची स्वेश खंय वयतली इतले लोकांची घाण खंय वयतली. आतां आमचें म्हणणें आसा आमी गांवांत आमी युनिवर्सिटी येता आमी हॅपी आसात कितें तरी बरें जातलें. आनी 10 वर्सां पयलीं हांव फिलिप सिक्वेरा आमचो कामशेचो गांव पहा तो डॉम्बोस्कोचे एक टॅक्निकल स्कूल हाडून सोदतालो थोडी 10 जमीन सोदतालो ताका आयज पर्यंत मेळोंक ना. पूण सरप्रायज जाता की ही 2 लाख जमीन आमचे थिवी कंपनीनी ताका जमीन दिल्या म्हणून. एनवायरमेंटाचेर ही स्वेज जी आसतली ते जमनीर बिल्ड करून घालतले आनी हेचो परिणाम फिरना बोडये सिरसय कांसा हेचे गांवाचे उदकाचे झरे कंटेमिनेटेड जातले. जे आतां अंजुना कालंगुटान जाल्ले आसा ती परिस्थिती आमची जातली. आमकां उदकाची सोय मेळची ना. उदीक तांकां वयतले आनी आमी हांगासर तानीक मरतले. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. कोयर प्रकल्पाक पुराय कुडचिरे गांवाचो विरोध कायम आसा. गांवांत कोयर प्रकल्प नाकाच हे मागणेचेर ठाम आशिल्ले कुडचिरेचे लोक आयतारा परत रस्त्याचेर देवले. गांवचे लोक संघटीत उरचे आनी प्रकल्प जावचो न्हय म्हणून श्री सातेरी देवी सयत 12 जाण देवाक सांगणे घाले.
कुडचिरे गावातल्या 12 जण देवस्थान वाठारात सरकारान कोयर वेवस्थापन प्राधिकरणा वतीन प्रकल्प सुरू करपाच्यो हालचाली सुरू केल्यात। 44,000 चौखण मीटर सुवात संपादितय केल्या। हे सुवातेर कन्स्ट्रक्शन एंड डेब्रिज प्रकल्प उबारतले अशें सरकाराचे म्हणणे। जाल्यार सरकार गावात कोयर प्रकल्प हाडपाक सोदता असो दावो लोकांनी केला। फाटल्या ऑगस्ट म्हयन्यांत तिडकिल्या लोकांनी रस्त्यार देऊन जमनीच्या सर्वेक्षणाक विरोध केल्लो। पुलिसां वांगडा लोकांची झटापटय जाल्ली। ताचे उपरांत लोकांनी खासा ग्रामसभा आपयल्ली। फाटल्या म्हयन्यांत जाल्ले ग्रामसभेत नियोजित प्रकल्पा वयल्यान बोवाळूय जाल्लो। आमकां कसलोच प्रकल्प गावात नाका अशी भुमिका लोकांनी घेवन ह्या प्रकल्पा विरोधात ठराव पास केल्लो। मजगती आयतारा जाणटे नेणटे आनी बायलां मेळून गांवचे लोक परतून रस्त्यार देवले। गावात कोयर प्रकल्प नाका अश्यो घोशणा दीत लोकांनी सातेरी देवी सयत 12 जण देवाक सांगणे घातले। ह्या पठारा पत्र आसा ती जागा ताका बाळान नांव काय पडलें तेन्ना पूर्वी त्या पयलीं कितली वर्सां द्रवीड मातलेले आनी ते पुर्तू जाल्ले न्हू तेन्ना आमच्या लोकांचे जबरदस्ती करी तेन्ना आमच्या जाणट्या आनी पोरल्यांनी तेंच्या हागायले आनी दुसरे लोक 12 लोक मेल्ले आसा आनी त्या वखद त्या पठाराक 12 जाणांचे नांव पडलेले आसा आनी त्या ठिकाणी आमचें देवस्थान आसा त्या देवस्थानाक कचरा प्रकल्प नाका तो हांगा हद्दभर आनी आमच्या गांवांतल्या कोणत्या नेता की आमी जे गोंयांत पक्ष आहा कितलींच आहा आमच्या गांवांचो पक्ष पार्टी आहा तेन्ना आमी सगळे एक जावन हो कचरो भायर टाकपाक मदत करपाक जाय आनी तो बंद करपाक सगळो बंद एकजूट रावपाक जाय। कुठलेंय मोठे कश्ट जाले आनी कळलो आमी सगळे लोक थंय जावन ताका ऑपोजीट तो हद्दभर करपाक जाय इतली तुमचे म्हाका आमचे देवस्थानाचेर खंय 12 जाण आयज ही घाणी आमचे हे आसूंक जायना। आयज ही घाण हे आमचो गांव पिड्ड्यार जातलो आनी हे आमचे न्हंयचें पाणी आमी खाता ती घाण ही न्हंयत पावली की सगळे दुशीत जातले आनी रोगराई उत्पन्न जातलो आनी आमच्या लोकांक हो हे जातले त्रासान पडटले। आयज डॉक्टरा कडेन धांवचें पडटलें आनी खंय वयचें पडटलें आनी आमचे लोक सारवार जावचे ना आनी हो कांयचो पणजे पर्यंत तो कचरो हांगा उडयत जाले आनी आमचे सगळे गांव सगळो पिड्ड्यार जातलो। इतलें जावन म्हाजी भाशण तुमकां कसोच नाका नाका। आमी शिवनाथ महादेव गांवकर आमी आतां ह्या कचऱ्याचो बंदोबस्त करपाक आमचे आतां थंय 12 जाणांक कितलेशेच पिडयो जाल्ल्यो आसा तेन्ना 12 जाण आमकां थंय हेंच्यांनी हाडलेले आसा आमी सरवणकार आनी थंय आमचे 12 लोक जोडोन मेल्ले आसा आनी रक्तां पडलेली आसा तेंची तेन्ना ते 12 जाण आमी नांव दिल्लें आसा। थंय आमकां कचऱ्याची घाण ही नाकाच आनी ही करूंक दिवचें ना अशें आमच्या गांवचो सगळे लोक आमकां सपोर्ट करता आनी त्या सपोर्टार आमी हो कचरो बंद करतले उंचे करतले। जेन्ना लोक गांवचे सगळे नागरीक आयज हांगासर ह्या मंदिरांत केळबाय बायच्या मंदिरांत सगळे जमलेले आसा आनी ही केळबाय सगळे गांवचे अधिकारी आसा ते अधिकारी जे कोण करपाक सोदताय प्रकल्प हो प्रकल्प हे केळबाई मायक सांगून आसतना करता म्हणून केळबाई बायन आमकां सगळ्या गांवच्या लोकांनी जागृती केल्या कित्याक तर देवाक नाका तर सगळ्या गांवच्या जनतेक नाका। गोमंतक टीव्ही खातीर कुडचिरच्यान तुकाराम सावंत। पिळगांव सारमानस वाठारांतल्यान जावपी मिनाची येरादारी आनी कोयराच्या मुद्द्यावेल्यान पिळगांवची ग्रामसभा तापली। पिळगांव पंचायतीची आयतारा ग्रामसभा जाली। मायनिंग तशेंच हेर विशयांचेर ग्रामसभा गाजली। सरपंच मोहिनी जल्मी हांच्या अध्यक्षतेखाला पिळगांव पंचायत सभाघरांत पंचायतीची ग्रामसभा जाली। हे ग्रामसभेक उपसरपंच सुनील वांयगणकर हांचे सयत हेर सगळे पंचवांगडी हाजीर आशिल्ले। मायनिंग तशेंच हेर विशयांचेर ग्रामसभा गाजली। पिळगांव सारमानस वाठारांतल्यान जावपी मिनाची येरादारी आनी कोयराच्या मुद्द्यावेल्यान ग्रामसभेंत बरोच बोवाळ जालो। सकाळी 11 वरांचेर सुरू जाल्ली ही ग्रामसभा दनपारां उसरा मेरेन चल्ली। मेन म्हणजे SOP आहा पळय ती आमकां सारकी खबर टायमींग कितें आसा गाडयांचो मागीर रस्ते दलदल जाता
तिचेरूय कितें आमी सोल्युशन काडपाचें ठरयलें. मायनींग आमी आतां लेटर करतले की लोकांक जे ट्राफीक वयता पळय तांकां कितें त्रास जावचे न्हू रस्त्यार. खरें मडी रोड जाता. आमी फोटो सुद्दां पळयले, आमच्या ग्रामस्थांनी सुद्दां पंचायतीन हाडून दाखयले आमकां आतां आमच्या कडेन, आनी आमी ते मान्य केलें की खरेंच हे रोडाचेर कनेक्शन जाता. तेन्ना ते बरे भशेन ते सुरळीत तांचो ट्रान्सपोर्ट जावचो, गांवांचो शेतकाऱ्यांचो प्रश्न सुटचो, कामगारांचो प्रश्न सुटचो, गांवांचो मुद्दम ध्येय आसलो तो तेंच्यांनी पाळूंक जाय आनी सुरळीत तेंच्यांनी मायनींग एक्टिविटी करूंक उपस्थित केल्या. आमी प्रश्न अशे घातल्या की मायनिंगाचे चडशे प्रश्न आमचे उपस्थित जाल्ले आसा. मेन म्हटल्यार आमचो आतां आमचे जंक्शन जे जाता पिळगांव जंक्शन, ते जंक्शन तेंच्यांनी उदक जे आसा ते आमच्या PWDच्या हितून चेंबरान उदक सोडलेले आसा. तो एक प्रश्न आपण उपस्थित केलो आसा. आनी जो टायमींग जो आसा हो तो फॉलोच करिना. हे ट्रान्सपोर्टेशन जे हे आसा ते फॉलो करिना, ते एक जालें. आनी आमचे जे 1.5 किलोमिटर जे सारमानस टू माडोळा जंक्शन आसा पळय, त्या इतल्या रोडाक जे पब्लीक रोडाक जी हे जाता, डस्ट जाता, लोकांचे पडपाचे घातक असो रोड जाल्लो आसा, तेजेरूय आमी हांगासर डिस्कशन केल्लें आसा. आनी तेजेर आमी निर्णय कितें तरी घेतलेच. मदीं मदीं लोक कितें आसा ते बंद करतात, आमी म्हणटा की कायम स्वरुपी ते बंद जावचे अशें म्हणून आमचो एक निर्णय जाल्लो आसा. पंचायतीन कितें सांगलां? पंचायतीन आमी एक्शन घेता म्हणून सांगलां. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. मांडवी पुलाचेर आयतारा फांतोडेर 4:30 सुमार कार आनी दुचाकी मदीं अपघात जालो. ह्या अपघातात दुचाकी चालक गंभीर जखमी जाल्ल्यान ताचेर हॉस्पिटलांत उपचार चालू आसात. दुचाकी चालक दुसऱ्या गाडयांक ओव्हरटेक करतना हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा. आयज सकाळी 4:30 वरांचेर मांडवी पुलार एक भीषण असो अपघात जालो आनी हांगा एक 2 व्हिलर आनी एक 4 व्हिलर तेंचे एक्सिडेंट जालो. आनी जे फोटो पळयले आमी त्या फोटोवान अशें कळटा की खूब स्पिडीन आशिल्ल्यो दोनी गाडी आनीक हो अपघात घडलो. जाल्यार जो रायडर आसा, जो दुचाकी चलोवपी जो रायडर आसा, तेका खूब सिरियसली इंजर्ड आसा तो, आनीक तेका हॉस्पिटलान सद्याक एडमीट केल्लो आसा. आनी फुडलो जो तपास आसा तो पुलीस करतात. अश्योच बातम्यो पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. सांखळे मतदारसंघातले हरवळी पंचायतीच्या खातीर चालू आशिल्ल्या वेंचणुके खातीर दनपारच्या 12 मेरेन 77% मतदान जाल्ल्याचें कळटा. जाल्यार मोरपिल्ला पंचायत पोटवेंचणुकेक लेगीत 75% मतदान जाल्लें आसा. हरवळे पंचायतीच्या 4 प्रभागां खातीर 12 उमेदवार रिंगणांत देंवल्यात. मतदानाक लोकांचो बरो प्रतिसाद दिसून आयला. आयज हरवळ्या पंचायतीचें इलेक्शन आहा आनी हो 3ऱ्या टर्माचें इलेक्शन आहा. आनी सकाळच्यान 8 इलेक्शन वोटींग स्टार्ट जाल्लें आसा. आनी आतां पर्यंत दनपार आतां रिसंट फिगर गावला तेज्या प्रमाणे 56% ओवरऑल हरवळ्या पंचायत म्हणून वोटींग जाल्लें आसा. लोकांचो भरभरून असो प्रतिसाद मेळटा. वोटिंगाक लोक सकाळी फुडें बेगीन भायर सरलेले आसा आनी आपले बहुमोल शिक्को असो आपणाच्या इच्छूक उमेदवाराक तेंच्यांनी दिल्लो आसा. सांज पर्यंत हो आंकडो 96% वोटींग जातले हें निश्चित आहा. सकाळच्यान हरवळे पंचायत इलेक्शनाचे प्रोसेस आहा तो पिसफूल जाल्लो आसा आनी सगळ्या बुथांचेर मोर दॅन 50% ऑलरेडी वोटींग जाल्लें आहा. आतां ओवरऑल पर्संटेज 56% वोटर टर्नआउट जाल्लो आसा. लोकांनी बरें कॉपरेट केलां आनी बरो उत्साह दाखयला. अजून मेरेन तशें वायलेशन आमकां कांयच दिश्टी पडूंक ना ऑफ मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट. सो एवरीथींग इज पीसफूल. सो मॅक्झिमम वोटर टर्नआउट बाय इवनिंग जातलें अशी आमकां आशा. सगळ्यांचें कॉपरेशन आसा बरें? ना, सगळ्यांचें कॉपरेशन बरें आहा. ऑल आर व्हेरी पीसफूल अँड एवरीथींग इज अबायडींग बाय द डायरेक्शन्स अँड ऑर्डर्स. करता म्हणल्यार म्हाजी फर्स्ट टायम वोटींग आनी म्हाका बरें दिसता फर्स्ट टायम वोटींग करपाक. गोंयच्या विद्यार्थ्यांक रोखडीच कोंकणीची नवी उतरावळ वाचपाक आनी अभ्यास करपाक मेळटली. कोंकणी भाशेंत नवी उतरावळ तयार करपाचें काम चालू आसा. गोंय राज्यपाल संचालनालय तशेंच विज्ञानीक आनी तांत्रीक शब्दावळ आयोगाच्या जोड पालवान हें काम सुरू आसा. ही शब्दावळ फुडाराक अभ्यासक्रमांत आनी पुस्तकांत आसपावंक घेतली अशी माहिती राज्यपाल संचालनालयाचो संचालक प्रशांत शिरोडकर हांणी दिली. गोंयच्या विद्यार्थ्यांक रोखडीच नव्या कोंकणीच्या नव्या उतरावळीची वळख जातली. राजभास संचालनालय आणि तांत्रिक शब्दावळ आयोगान हे काम हातीन घेतला. यहाँ पे हम भाषा संचालनालय गोवा के साथ हमने कार्य किया है. हमने लगभग पिछले साल से हमारे बीच में जो है हम
करस्पॉन्डेंस होना शुरू हुआ था, जिसमें हमें पता चला कि जो कोंकणी भाषा के लिए कार्य कर रहा है भाषा संचालनालय, तो वो बहुत ही उत्सुक थे कि कोंकणी भाषा में जो टर्मिनोलॉजी बन रही है, जो शब्दावली बन रही है, उसको कैसे बढ़ाए। तो हमें भी जैसा कि आप जानते हैं कि 1961 में CSTT की स्थापना हुई थी। तब से हम ही अधिकृत ऑर्गेनाइजेशन है कि जो शब्दावली निर्माण करे साइंटिफिक एंड टेक्निकल टर्म्स का। तो तब से हम कार्य तो कर रहे हैं, लेकिन हमारे आयोग जो है वो नई दिल्ली में स्थित है, और वहाँ स्थित होकर हमने हिंदी में तो बहुत सारे शब्दावली बनाई है, लेकिन हमारे वर्तमान जो अध्यक्ष महोदय हैं प्रोफेसर गिरीश नाथ झा, उन्होंने ये देखा कि अन्य भाषाओं में भी हमारी शब्दावली का वृद्धि होना चाहिए। उन्होंने डिजिटल जो फॉर्म है वो हमारे CSTT में लाए हैं। उन्होंने शब्द पोर्टल बनाया है शब्द.education.gov.in। तो इसमें हमारे जितने भी पब्लिकेशंस हैं, हमारे शब्दावली है, उसको डिजिटल प्रारूप में लाया। जब डिजिटल फॉर्म में आया तो हम एक बार हम देख पाए कि किन भाषाओं में शब्दावली का निर्माण हुआ है। उस ग्राफ में जब हम देखें तो हिंदी की स्तर बहुत ऊंचा है, जबकि अन्य भारतीय भाषाओं की स्तर बहुत नीचे है। तब से हमने बाहर जाके हम कार्य करना शुरू किया है, और वैसे ही हमें DOL से भी हमें पत्र मिला, तो हम बहुत उत्सुक थे कि किस तरह से DOL के साथ काम करें और कोंकणी में हम वृद्धि लाएं। तो पहले DOL के साथ काम करने से पहले हमारे शब्दावली आयोग ने 4 से 5 कोंकणी के शब्दावली बनाए थे। DOL के साथ जब हम करस्पॉन्डेंस में आए, उसके बाद से अगर हम देखें तो 8 से 9 अभी हम प्रक्रियाधीन है। हमारी शब्दावली केमिस्ट्री में है, मास कम्युनिकेशन में है, और हमारी शिक्षार्थी की सीरीज़ है। सुप्रीम कोर्ट के एक ऑर्डर के अनुसार जो भी शब्दावली निर्माण का कार्य कर रहा है NCERT या SCERT, उसमें वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग के जो तकनीकी टर्म्स है शब्दावली है, उसी का प्रयोग होना जरूरी है। कोंकणीची नवी उतरावळ येतली ती इंग्लिश आणि हिंदी डिक्शनरींतल्यान। ह्या 2 डिक्शनरींचो आधार घेऊन कोंकणीत नवी उतरावळ हाडटले। ही उतरावळ तयार करतना राज्यातल्या दर एका विशयाच्या तज्ञ व्यक्तींची मदत घेतले। केंद्रांतल्यान येवपी निर्देशकांच्या मार्गदर्शनाखाला हे विशींच्यो कार्यशाळा जातात आणि ते खातीर लागपी सगळो खर्च केंद्र सरकार करता, अशें राजभास संचालनालयाचो संचालक प्रशांत शिरोडकर हांणी सांगले। गोंय राजभाषा संचालनालय CSTT म्हणल्यार कमिशन फॉर सायंटिफीक एंड टेक्निकल टर्मिनोलॉजी हांची जोड पालवान कार्यशाळा घेता, आनी ह्या कार्यशाळेन विविध विशयांचेर शब्दावली तयार करपा खातीर आमी आमचे जे मान्य जे स्कॉलर आसता विविध विशयान तांकां हांगा आपोवन तांचे पालव घेवन तांचो आमी ह्यो शब्द तयार करतात। हे शब्द जे ते आसा ते सेंट्रल जे CSTT आसा पळय ते तांणी तयार केल्ले आसता ते तांचा एक एक शब्द जो आसा पळय ताका आमी पर्यायी कोंकणी शब्द आमी तयार करतात। ची पयली कार्यशाळा 28 ऑगस्ट ते 3 सप्टेंबर पर्यंत जाली। त्या कार्यशाळेन आमी जर्नलिझम अँड मास कम्युनिकेशन, केमिस्ट्री आणि लर्नर्स ग्लोसरी ती 1 ते 4 पर्यंत जे हे आसा आमची येत्ता आसा तातूंत मॅथ्स, कंप्युटर सायन्स आणि एनवायरमेंटल स्टडी हांचेर आमी शब्दावली तयार केली। आणि ताजे नंतर आतां प्रेझेंटली आमी आतां 14 ऑक्टोबर ते 18 ऑक्टोबर आमची दुसरी कार्यशाळा चालू आसा, आणि त्या हातून आमचे जे सब्जेक्ट आसा ते एग्रीकल्चर अँड झुलॉजी, आणि दुसरे लर्नर्स ग्लोसरीन आमी जे 6वी आणि 7वी यत्तेक आसा तातून आमी मॅथ्स, कंप्युटर सायन्स आणि एनवायरमेंटल स्टडीज एनवायरमेंटल सायन्स ह्या सब्जेक्टाचेर आमी कार्यशाळा आमच्या चालू आसा। ही जी कार्यशाळा जेन्ना आमी थारायतात तेन्ना आमचे CSTTचे रिप्रेझेंटेटिव्ह जे आसता पळय ते हांगा आयिल्ले आसता, ते असिस्टंट डायरेक्टर तांचे ह्या पदाचेर आसा, आनी प्रत्येक सब्जेक्टाक ते एक तांचो असिस्टंट डायरेक्टर आयिल्लो आसता। गोमंतक TV खातीर पणजेच्यान विनायक सामंत। फाटल्या कांय दिसांनी GMCत मोबायल चोरयेचें प्रमाण बरेंच वाडिल्लें। तेच फाटभुंयेर आक्षे पुलिसांनी मॉविन फर्नांडिसाक अटक केल्या। ह्या दुबाविता कडल्यान सुमार 1.5 लाखाचे 10 मोबायल फोन जप्त केल्यात। तशेंच मॉविन फर्नांडिसाक 16 गुन्यांव नोंद जाल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या।
बांबोळे गोवा मेडिकल कॉलेजीन चोरयेचें प्रमाण खूब वाडलेलें आसा हें मंत्री विश्वजीत राणेन एकदां सांगलेलें आनीक GMCन CCTV कॅमेराज घालतले अशें बीन तेणी सांगलेलें. मागीर थोड्याच दिसांनी आमकां थंय चोरी जाता तो एक व्हिडियो असो व्हायरल जालो आनीक त्या व्हिडियोंतल्यान आमकां चोरी कोण करता तो कसो कितें करता तें सगळें दिश्टी पडलेलें. आतां तितून एक बातमी मेळिल्ली आसा ती म्हणजे आक्षे पुलिसांनी तो जो कोण चोर आसा त्या चोराची अटक केल्ली आसा आनी त्या चोराचें नांव जें आसा तो एक हिस्ट्री शीटर आसा आनी तेजें नांव आसा मोविन मिनिनो फेर्नांडीस. हो चिंचोण्या कुंकळे रावपी हें तेजें नांव जाल्लें आसा आनीक तेजे अगेन्स्ट ऑलरेडी 16 केसी आख्खे गोंयभरचे पुलीस स्टेशनाचेर चालू आसात आनीक मेन म्हटल्यार तेजे वांगडा 10 मोबायल फोन मेळ्ळ्यात आनीक हे जे 10 मोबायल फोन्स आसात तेजी कॉस्ट अरावंड 1.5 लाखाची सुमार तेजी कॉस्ट आसतली. आनीक तेजे अगेन्स्ट केस कुंकळे पुलीस स्टेशनाचेर, आक्षे पुलीस स्टेशनाचेर, पेडण्या पुलीस स्टेशनाचेर, कलंगूट पुलीस स्टेशन, तशेंच मायना कुट्टरी पुलीस स्टेशन, मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर तेजेर 4 केसी आसात. तशेंच म्हापशा पुलीस स्टेशनाचेर, कुंकळे परत एक आसा, मागीर पणजे पुलीस स्टेशनाचेर अशी केसीस तेजेर आसात. हेची आतां अटक जाल्ली आसा आनी तेजेर इन्क्वायरी आक्षे पुलीस स्टेशन करता. अश्योच बातम्यो पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. पोर्तुगीज पद्धतीची जुनी घरां आशिल्ले फोंतेनास वाठारांत पर्यटक उपद्रव करतात म्हणून तिडकल्ले थळाव्यांचो आरोप. फक्त देशांतलेच न्हय तर आंतरराष्ट्रीय पर्यटकूय हे सुवातेर भेट दीत असतात. ह्या पर्यटकांक लागून आमची शांतताय भंग जाता म्हणून थळाव्यांचो आरोप. पळोवया पुराय बातमी. फोंतेनास पोर्तुगीज पद्धतीच्या पोरण्या घरांचो गोंयचो एक फामाद पर्यटन वाठार. हाका गोंयचो लॅतीन क्वार्टर अशेंय म्हणटात. जगभरातले पर्यटक फोंतेनासाची रंगबिरंगी सोबीतकाय पळोवपाक येतात. पूण फाटल्या कांय दिसांनी फोंतेनास घडपी घडणुको पळयल्यो जाल्यार पर्यटकांक फोंतेनास येतना 10 वेळा तरी विचार करचो पडटलो. ताका कारणूय तशेंच आसा. 2 दिसां पयलीं फोंतेनास वाठारांत रंगीबिरंगी घरां सामकार उबे रावन फोटो काडपी कांय पर्यटकांचेर थंयच्या थळाव्यान हल्लो केलो. हालीं तेंपार फोंतेनास वाठारांत पर्यटक आनी थळाव्यां मदीं बरीच कोफुसांवां पळोवपाक मेळटात. थळाव्यांच्या कोतान पर्यटक हांगा येवन तांची शांतीकाय भंग करतात. तशेंच खंय जर भायर सरतले जाल्यार सदांच थंय ट्रॅफिक जॅम म्हणून थळावे तिडक उक्तायतात. जाका लागून थळाव्यांचे आनी पर्यटकांचे तोंडाक तोंड जाता आनी उपरांत ते चडार पडटा. भोंवपाक येवपी पर्यटकांक जर अशें बेजार जावन तांचेर तिडक काडून धाडले जाल्यार हाचो वायट परिणाम गोंयच्या पर्यटनाचेर जावपाची शक्यताय आसा. थळाव्यांक त्रास जायनासतना आनी पर्यटकांकूय फोंतेनास येवन गोंयची सोबीतकाय पळोवपाची संद मेळची हे खातीर सरकारान हाचेर उपाय येवजण काडपाक जाय. ह्याच फाटभुंयेर थळावो आमदार बाबूश मोन्सेरात हांणी शेनवारा थळाव्यांक भेट दिवन हाचेर उपाय येवजण काडपाचें उतर दिलां. आयज मिनिस्टर येवन गेलो, तेणे पळयला. सो कितें सांगलां? So Lorraine has told the minister, please, you are the enemy of this. We are suffering. There is signs, signboards. No motor zone. Okay, cars can pass. No. But they park. No. Because who's going to enforce it? We can enforce it. You come in front of Josepha, if you go now, you'll see the whole thing by that. Rent a bike. Tourists come. Boats are there, no entry. Tourists there. Is that correct? You are not only endangering your life, you are endangering somebody else's life also. You are parking there where you are not allowed to park. But if the police had come and fined them in a heavy fine, 1 month you do that and they will stop. I'm not saying forever. This police also has got their limitations. They don't have enough manpower. They are trying to do their best within their limited. But there has to come a solution. This is what we have told there. Anyway. So anik finding that solution. Every day different लोक येतात. Yes. सो एवरी डे तांकां सांगप आनी एवरी डे तुमी हें करूं नाका म्हणप तें खंय तरी एक हें जातलें दिसना. So what is happening? Are we the policing force? Tell us. Then they will become vigilante.
You know the policing force. But he himself is not, cannot guarantee that the police will be there for us. We are asking, we are requesting the authorities to give us a police force, to supervise. They are standing in the middle of the road, they are dancing in the middle of the road. This has to end. This is a residential area, boss. This is a residential area. This is not your tourism place. These are not monuments. And why they come? Because internet. Who has put in internet? The government has the power to bring it up. Why is the government not doing it? The same tourism minister is the IT minister. He has the capability to do it. They are requesting him. I'm requesting through you to him. Please do it. Do not feature our area as a tourist. I'm requesting the minister. तुम्ही जाणात आसतले हांगा फॉन्टेनीस हांगा गोंयचो लॅटीन क्वार्टर म्हणटा एक कलरफूल अशी एरिया आनी हांगा येतकीर एक सारको एंटीक गोवा आनी एक गोंयकारपणाचो हांगा एक फील येता. पूण हांगा आमी फाटल्या दिसांनी पळयलें, 2-3 दीस पयलीं पळयलें की हांगा कांय ट्युरिस्ट आनी जे लोकल्स आसा तेंचे मदीं एक वाद जालो. मागीर त्या वादाचेर आमी हांगा जो कोण लोकल आशिल्लो तितून ताका मेळपाक गेले आनी कित्याक लागून हो वाद जालो हेचेर आमी सगळी विचारपूस केली जाल्यार हितून आमकां अशें कळोन येयलें की जे हांगा लोकल्स आसात तांकां हांगा पीस असो मेळना. म्हणजे हांगा ती शांतीताय जी जाय आशिल्ली तांकां ती हांगा मेळना. म्हणजे हांगा ट्युरिस्ट येतात, ट्युरिस्ट येवन रोड ब्लॉक करतात, रोड ब्लॉक करून हांगा तांकां खूब अशे त्रास जातात, खूब त्रास जातात. तेंची वॉलाचेर पांय दवरून तेंचे गाडयेचेर पांय दवरून किंवा गाडयेचेर तेंचे पार्क केल्ले गाडयांचेर उबी रावन फोटोज काडटात. हांगा ते अशें म्हणटात की सोशल मिडियाक लागून जे ट्युरिस्ट येतात ते ट्युरिस्ट हांगा चड येतात आनीक हांगा ट्युरिस्टांक लागून खूब असो त्रास जाता. तसले लोकांक गोंयची बदनामी अशी करपाक नाका, पूण तांकां हांगा पीस जाय. सो आतां हेजेर सरकार कितें लक्ष दिता, हेजेर सरकार कितें एक्शन घेता हें सगळें लक्ष दिवपा सारकें आसतलें. आनी तेंची आयज मिनिस्टर येयल्लो हांगा, मिनिस्टर बाबूश मोन्सेरात येयल्लो, तेंचे कडेन सुद्दां तेणें डिमांड घातलेले आसात. आनीक हांगा तेंचे डिमांड असो आसा की हांगा पेट्रोलिंग जावची आनी हांगा तेंचे जे ही जी शांतताय आसा गोंयची, तेंचे जे रावपाचे जे डेली हांगा सगळे सिनियर सिटीजन आसा तांकां पिसफुली रावपाक मेळचें. गोमंतक TV खातीर गौरेश गांवकर, फॉन्टेनीस. टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. नमस्कार, हांव दोतोर जितेंद्र नगरशेकार आनी हांव हांगा आयला भासाभास करपाक वासिनाचेर. आनी म्हजे बरोबर आसा दोतोर हर्षद कामत. दोतोर हर्षद कामत हो एक जावन आसा धाकट्या भुरग्यांचो दोतोर जो 30 वर्सां प्रॅक्टीस करता मडगांवांत. ते एक नामांकीत दोतोर आनी सद्याक ते IAP गोवा हांचे प्रेसिडेंट म्हूण आसात.
हर्षद. आणि म्हजे बरोबर आज होस्ट आसा तो जितेंद्र बाब नगरशेकार, माय फ्रेंड फिलोसॉफर एंड गायड ऑल्सो. पण तांणी 42 years ऑफ एक्सपिरियन्स आसा तांकां ह्याच पिडियाट्रिक्सान म्हणजे चायल्ड स्पेशलिस्ट. आणि आजचो जो टॉपीक आसा वॅक्सिन्स बद्दल ताजेर आमी दोगांयनी खूब चेंजीस पळयल्या सुरवात पासून आतां पर्यंत. आणि आज त्याचे वयर आमी आज बाचाबाच करुया. तर तुमकां सांगपा जाय जाल्यार हे वासीन म्हणटा ते एक मानव जातीचो एक मोठ्यांतलो मोठो शोध. आनी ह्या वासिना लागून कितली तरी धाकटी भुरग्यांचे रोग आनी कितली तरी धाकटी भुरग्यांचे मृत्यू कमी जाल्यात. हाजी जर तूं एक स्टॅटिस्टिकल डेटा तुमकां दिलो जाल्यार 1947 1000 अबावट 300 भुरगीं 5 वर्सां पर्यंत दगावतालीं. आनी तोच आंकडो आतां आयला 32. म्हणजे ऑलमोस्ट 1/10. ती जर तूं पळयली जाल्यार एक भुरगें मरतालें 5 वर्सां जावच्या आदीं 3 भुरग्यां मदलें, जेन्ना पळय आमकां इंडिपेंडन्स मेळ्ळें तेन्ना. आनी तोच आंकडो आतां आसा 3% आयला. आनी हाजें कारण हांव म्हणना की सगळेंच वासिना लागूनच जालें म्हूण, पूण मेजर पोर्शन ऑफ दीस इज बिकॉज ऑफ वॅक्सिन्स. ह्या वासिना लागून हाजें एक सगळ्यांत म्हत्वाचें जर तूं कारण म्हणलें स्पेशली इन चिल्ड्रन, धाकटी भुरग्यांक, तातूंत एडल्ट्सांकय बी. आनी एक तुमकां गजाल सांगता हांव की 1947 जर तुमी पळयलें टॅटनस म्हणटा रोग, टॅटनस म्हणजे आमी धणकुटी म्हणटात किंवा धनुर्वात म्हणटात, तर दॅट वॉज द 5th लिडींग कॉज ऑफ डेथ इन रुरल इंडिया. आनी आतां नवीन डॉक्टर्स जर तुमी तांकां विचारलें की टॅटनस केस तुमी पळयले काय म्हणून तुमच्या लायफान जर तांणी पळयल्ली नासतली. आनी दीस इज वन ऑफ द बीग सक्सेस ऑफ इम्युनायझेशन इन इंडिया. हर्षद, आतां इंडियांत हें वॅक्सिनेशन कशी सुरवात जाल्या? तर हे जे 1978 जर आमी पळयशी, EPI म्हणून हे WHO प्रोग्राम आशिल्लो. आनी तो प्रोग्राम जो EPI आशिल्लो, दॅट इज एक्सपेंडेड प्रोग्राम ऑफ इम्युनायझेशन, तेन्ना फक्त BCG, पोलिओ, DPT आनी टॅब म्हणजे टायफॉयडचे वॅक्सिन आतां स्टार्ट जाल्ले. जस्ट तुका मातसो हांव डिस्टर्ब करता. हें टायफॉयड वॅक्सिन जेन्ना पळय हांवें प्रॅक्टीस केल्या तेन्ना टायफॉयड वॅक्सिन हातूंत भितर नाशिल्लें. हें कित्याक काडलें तातूंतलें? सो जे सुरवात जाल्ली 1978 ती 1985 चेंज जाली UIP म्हणजे युनिवर्सल इम्युनायझेशन प्रोग्राम. तेन्ना टॅब काडलें कित्याक इट वॉज हायली रिएक्टोजेनीक, म्हणजे सायड इफेक्ट्स भरपूर जाताले. आनी त्या खातीर नॉर्मली कितें आसता वॅक्सिनेशन्स केन्नाय स्टार्ट जातकीर ताका एक सर्वेलन्स सिस्टम आसता. फीडबॅक घेता आनी पळयता. जर ते वॅक्सिनेशनान एडवर्स इफेक्ट्स खूब म्हणजे सायड इफेक्ट्स खूब जाता जाल्यार दॅट वॅक्सिन इज रिमूव्ड फ्रॉम द शेड्यूल. म्हणजे आतांची टायफॉयड ते पयलींची टायफॉयड न्ही, हे वेगळे टायफॉयड जाला. एब्सोल्युटली. आनी आतां तशी सायड इफेक्ट्स येना. आतां हे न्यू जे आयला, कित्याक आमी दिता तेन्ना आतां कांयच सायड इफेक्ट्स ना. आतां न्यू जे आयला ताका म्हणटा टायफॉयड कॉन्ज्युगेट वॅक्सिन. इट इज अ फार एडवान्स्ड वॅक्सिन. बरोबर. आनी ताका इफेक्ट भरपूर मेळटा. बरोबर. सायड इफेक्ट्स मिनिमल आसता. आतां तुवें बरयलां 1980 स्मॉलपॉक्स इरॅडिकेटेड म्हण. हय, तो एक मायलस्टोन म्हणुया. हय, हें एक मोठें म्हणजे वॅक्सिनेशनाचें एक मोठ्यांतलें मोठें अचिवमेंट हो. कित्याक चडशे प्रेक्षकांक हें स्मॉलपॉक्स केन्ना पळोवंकूच नासतलें. आमी आमच्या टायमार हांवें सुद्दां पळोवना. हांव धाकटो भुरगो आसतना हांवें स्मॉलपॉक्स वॅक्सिन घेतल्यात आनी शाळेंत आनी ताजे एक मेन सक्सेस ऑफ वॅक्सिनेशन म्हणूंक शकता की हें एक दुयेंस जें किलर डिजीज म्हणपाक शकता. किलर डिजीज. बरोबर. ती इरॅडिकेट म्हणजे वर्ल्डांतल्यान खंयच आतां सापडना. बरोबर. आनी वॅक्सिनेशन जे आमचे देशांत जाय थँक्स टू WHO सपोर्ट एंड इतले जे रॅम्पंट आशिल्ले. इनफॅक्ट इट इज इम्पॉर्टंट लोकांक पळय की गोंयां ही केसीस 1560 रिपोर्टेड जाले आनी ताका इंडियन प्लेग म्हणटाले तेन्ना ते. हांगा जे व्हडली सिरीज रिपोर्ट जाल्या फ्रॉम गोवा
3,000 children were affected तेन्ना. So point is 1980 world over it was 1976 लास्ट इंडियन केस जाल्ली आनी 1918 इरेडिकेट केलें WHO. आणि मागीर 85 हांवें म्हणलें तशें UIP स्टार्ट जालो, तातूंत मिजल्स ऍड केले गव्हर्मेंटान आनी टॅब काडून वडयले. बरोबर. आतां हांगा एक व्हेरी इम्पॉर्टंट चेंज जालें. टील 2001 आमच्या देशांत वॅक्सिनेशनान व्हडलें कांयच फरक जावनाशिल्लो, आसा तशें चलिल्लें. तेन्ना गव्हर्मेंटान एनटॅगी म्हणून एम्पावर्ड बॉडी स्टार्ट केलें आनी आमी प्रेक्षकांन आयकलां आसतलें कोवीड टायमान एनटॅगी वॉज दी बॉडी वीच वॉज डिसायडींग द वॅक्सीन प्रोग्राम. बरोबर. एनटॅगी म्हणजे नॅशनल टास्क टेक्निकल एडवायझरी कमिटी ऑफ ऑन इम्युनायझेशन. सो एनटॅगी जी बॉडी आसा ती डिसायड करता आनी तांचे स्टार्ट जातकीर तांणी रॅपिडली न्यू वॅक्सीन स्टार्ट जाली. आणि 2006 हेपेटायटीस बी एड केलें. 2011 हिब पेंटावेलेंट म्हणून वॅक्सीन जे आयलें. 11th आय थिंक दॅट वॉज द बिगेस्ट स्टेप अहेड बिकॉज खुबशीं वॅक्सिनां ऍड जालीं. करेक्ट, तेन्ना ऍड जाली. आणि मेन सक्सेस स्टोरी ऑफ वॅक्सिनेशन इज 2014. You and I both have seen this. India certified as polio free because आमच्या देशात पोलिओ केसीस सापडना आणि झिरो जाल्ली आसा. 14 पोलिओ फ्री जाली, 10 वर्स जाली, तरी पूण आमी कित्याक लागून पोलिओ दितात? पोलिओ फ्री आमचे देशात जाला, वर्ल्डान इरेडिकेट जावना. दॅट इज द मोस्ट. कित्याक आमचे 3 देश उरल्यात जे पाकिस्तानान आसा, अफगानिस्तान आणि सोमालिया आणि सोमालिया. सो हे देशान जेन्ना आनी आमचे आतां सगळं की वर्ल्ड मुवमेंट चालू आसता, खंय देशात खंयचे देशात जर आसात दीस व्हायरस इज व्हेरी डेडली. इट कॅन. सो आमकां प्रोटेक्शन लेवल्स मेंटेन करपाक जाय. वॅक्सिनेशन प्रोग्राम चालू आसतले. बरोबर. मागीर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे शेड्यूल प्रमाणे 2015 पोलिओचे तांणी चेंज जाता. ओरल पोलिओ पेक्षा IPV इज अ बेटर वॅक्सीन, म्हणजे इनएक्टिवेटेड पोलिओ वॅक्सीन. बट ओरल पोलिओ इज इझी टू गिव्ह अँड एज अ पॉलिसी अँड प्रोग्राम ओरल पोलिओ इज अ बेटर वॅक्सीन. ओरल पोलिओ म्हणजे तोंडात घालपाचो पोलिओ आणि IPV म्हणटे इंट्रामस्क्युलर इंजेक्शन दिवपाचें, मासांत इंजेक्शन दिवपाचें. बरोबर आसा. मागीर 2016 रोटा व्हायरस म्हणजे वॅक्सीन ते डायरियाचे वॅक्सीन सुरू जालें. बरोबर. आणि 2021 कोविड वॅक्सीन आणि PCV स्टार्ट केलें. बरोबर. कोविड वॅक्सीन आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आणि PCV इज फॉर न्युमोकॉकल डिजीज, म्हणजे न्युमोनियाचो मेन कारण जो आसा पळय तो न्युमोकॉकल डिजीज, ताजे वॅक्सीन स्टार्ट जालें फॉर चिल्ड्रन. PCV म्हणटा न्युमोनियाय करता, कानाकय पास करपाक शकता, मेनिंजायटिसूय करता, मोठे आनी ब्लड इन्फेक्शन. खुबशे रोग आमगेले. हाजे शिवाय गव्हर्मेंट थोडे काळ स्पेसिफीक एरियात आनीकूय वॅक्सीन रोल आउट करता. JE म्हणजे जॅपनीज एन्सेफलायटीस. आतां गोंया फॉर एक्झाम्पल जॅपनीज एन्सेफलायटीस कॉमन. सो आमचे स्टेटात गव्हर्मेंट ऑफ गोवा सगळ्या भुरग्यांक JE वॅक्सीन दिता. फूल कंट्री जायना तें, इट इज स्पेसिफीक एरियाज. तशेंच येलो फिवर वॅक्सीन गव्हर्मेंट दिता, जे आफ्रिकेक बी वचणारे ट्रॅव्हलर्स आसात तांकां दिता. आणि रेबीज वॅक्सीन हे एक सगळे देशभर वॅक्सीन गव्हर्मेंट दिता, इमिजिएट मेळटा, व्हेरी सक्सेसफूल. and that is also गव्हर्मेंटाचे वॅक्सीन ऑर इन स्पेसिफीक सिच्युएशन्स. बरोबर. बट इतले सगळे करून जाता कितें, देर आर सर्टन वॅक्सिन्स जे गव्हर्मेंटान अजून स्टार्ट करूना, कित्याक एनटॅगीन तांणी अजून अप्रुवल दिवना फॉर वेरियस लॉजिस्टिक्स रिजन. कित्याक आमच्या देशात 2-2.5 कोटी भुरगीं जाता पर इयर, आनी इतली भुरग्यांचे तांकां फिजिबिलिटी स्टडी करची पडटा, कॉस्टिंग पळोवचें पडटा, प्रोग्रामॅटीक डिटेल्स आसता, वॅक्सीन प्रोक्यूर करची पडटा, ताका वेळ वता. सो त्या कारणां खातीर डिले जाले. पण जे आतां सद्या वॅक्सीन आसा जे आमी प्रायवेटान दिवंक शकता, कित्याक ते स्मॉल प्रमाणान आसता तें, दॅट इज टायफॉयड वॅक्सीन, Tdap वॅक्सीन, हेपेटायटीस A म्हणजे जॉन्डिसचे वॅक्सीन, वेरिसेला म्हणजे फुगावाचे वॅक्सीन. सो आतां तूं इतली सगळी वॅक्सिनां सांगल्या ती, तर सद्याच्या परिस्थितींत तूं खंयची वॅक्सीन दिता सद्याक? सो ही जी सगळी वॅक्सीन तुगेल्या प्रायवेट प्रॅक्टिसेंत तूं खंयची वॅक्सीन दिता ती आमकां सांगू शकता तूं? सो ही जी गव्हर्मेंटाची वॅक्सीन आसा ती दिताच, ती दिताच आमी. बाकीची जे लिस्ट केल्ले पळय हांवें,
सो फ्लू वॅक्सीन आसा, टायफॉयड वॅक्सीन आसा, हेपटायटीस ए जॉन्डिसचें, बरोबर, वॅरिसेला म्हणजे फुगांवाचें, टीडॅप. सो ही जी वॅक्सिन्स आसा ती सगळी आतां दिवंक शकता भुरग्यांक. आमी फक्त पेशंट्स जे प्रमाणे जे आमचे वॅक्सिनेशन रिकॉर्ड्स आसता ते डेटी प्रमाणे वॅक्सिन्स फॉलो करता आमी. तर ही तुवें आतां सांगली ती सगळीं धाकटी भुरग्यांची वासिनां, पूण आतां खुबशे लोक म्हणटात की एडल्ट म्हणजे जाणटे लोकूय बी तांकां थोडीशी वॅक्सीन दिवची पडटात. म्हजे सारके जाणटे 65+ लोक आसात जांकां डायबिटीस आसता, कोणाक अस्थमा आसता, कोणाक कितलेशेच रोग आसता जाका आमी कोमॉर्बिडिटीज म्हणटा, त्या लोकांक थोडीशी वॅक्सीन दिवची पडटा. हाजे बद्दल तूं थोडीशी म्हायती दिवपाक शकता म्हाका? ॲक्च्युली लोकांची एक गैरसमज की वॅक्सीन म्हणजे भुरग्यांचेच. बरोबर. इक्वली इम्पॉर्टंट एडल्ट्सांक दिवपाक जाय वॅक्सीन. स्पेसिफिकली तुमी म्हणला तशेंच जे हाय रिस्क कॅटेगरी आसता तांकां तर वॅक्सिनेशन इज लायफ दिवपाकच जाय. तर एडल्ट्सान जर आमी म्हणटा अबाव 18 years तर 3-4 ग्रुप्स आसा. एक म्हणजे ग्रुप आसा 18 वर्स क्रॉस जाले ज्यांनी वेरियस रिजन खातीर भुरगेपणान थोडे वॅक्सीन चुकल्या तांकां. रायट. तांकां अजून घेवपाक मेळटा वॅक्सीन. बरोबर. एकूच वॅक्सीन रोटा व्हायरस म्हणून आसा आनी BCG जी आमी दिवंक शकना. बाकीची सगळी वॅक्सिन्स लेटूय दिवपाक मेळटा. रायट. तर ज्यांनी चुकला आसत तांकां अजून ऑप्शन आसा घेवपा खातीर. एक. दुसरो ग्रूप आसा 18 वर्सां आनी 50 वर्सां भितर. तातूंतले जे ग्रूप हरशी वॅक्सीन तांकां गरज पडना. बट इफ दे आर हाय रिस्क म्हणजे तुवें म्हणलां तशेंच तांकां जर डायबिटीस आसा, ओबेसिटी आसत, हार्ट प्रॉब्लम, लिवर प्रॉब्लम, किडनी प्रॉब्लम, हे जे दुयेंस आसा ताका कोमॉर्बिडिटीज म्हणटा आमकां, ताजे कारणां खातीर तांकां इम्युनिटी कमी आसना खातीर तांकां दुयेंस जावपाक कॉम्प्लिकेटेड कोर्स आसपाक रिस्क इज हायर. सो तांणी वॅक्सीन घेतल्यार बरें. तातूंत स्पेसिफिकली फ्लू वॅक्सीन, न्युमोकॉकल वॅक्सीन, दीज आर व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. ताजे शिवाय जर कोणाक लिवर प्रॉब्लम आसा हेपटायटीस ए, हेपटायटीस B वॅक्सीन, टायफॉयड वॅक्सीन, ही सगळी जी वॅक्सीन, बट तांणी तांचे दोतोराक कन्सल्ट करून हे जे आमी चर्चा करता दीज आर द वॅक्सीन अवेलेबल, बट इंडिविज्युअली तांच्या डॉक्टरा कडेन बोलोवन तांणी ती वॅक्सिन्स घेवपाक. सो इन शॉर्ट जर तूं सांगलें जाल्यार तुमी तुमच्या डॉक्टराक कन्सल्ट केले शिवाय ही वॅक्सिनां घेनाकात नॅचरली. पूण दुसरी गोष्ट आसा की ह्या वॅक्सिनाचे रेकमेंडेशन सदांच एकच उरता अशें ना. प्रत्येक वेळार तें वेगवेगळें रिकमेंडेशन जाता, तें तुमी लक्षांत दवरचें. दुसरें एक हाजेर एक हांव एक्सपिरियन्स सांगता आमच्या दर्शकां खातीर की खुबदां कितें जाता आमकां तुवें पळयलां आसतना भुरगीं युनिवर्सिटीक वता, आउट ऑफ स्टेट वता, बरोबर, शिक्षणाक वता, आनी इनवेरिएबली तांकां ते युनिवर्सिटी स्पेशली USA, UK, कॅनडा तांकां विचारता वॅक्सीन रिकॉर्ड, आनी खुबदां कितें वॅक्सीन रिकॉर्ड शेणिल्लें आसता, दवरिल्लें नासता. सो एक हेच म्हाका ऑपोजीट दिवपाक सांग की बाबा तुमी वॅक्सीन रिकॉर्ड सांबाळून दवरपाक जाय. दॅट इज नॉट ओन्ली फॉर 2 reasons. एक म्हणजे तुमकां फुडें केन्नाय तरी कॉलेज एडमिशन लागत. सेकंड, दोतोरान सांगता तशें वॅक्सिन्स कीप चेंजींग, शेड्यूल कीप्स चेंजींग, आनी अपडेट करपाक जाय रेग्युलरली ते शेड्यूल. एक लक्षांत दवरात की दोतोर चडशे गोंयांत तरी स्वताची क्लिनिकां तुमचे रेकॉर्ड दवरनात. सो तुमचे रेकॉर्ड तुमी सांबाळून दवरपाक जाय. आतां हळू करून आमी कंप्युटरायज सिस्टम्स बी थोडे डॉक्टरांनी सुरू केल्यात. पूण जर तुवें म्हाका विचारलें की एक 30 वर्सां पयलींची मातशे रेकॉर्ड दिता किंवा 18 वर्सांच्या म्हगेलो चलो आतां इंजिनियरिंगाक वता अमेरिकेक, तर आमच्यांनी ते फटकून तुमकां दिवपाक जावचें नात. आनी त्या खातीर तुमकां अननेसेसरिली एखादी डबल वॅक्सिनां बी दिवची पडत. सो तें तुमी लक्षांत दवरात. आतां हेच टॉपिकचेर उरलां आमचे 2 पॉयंट्स की इन प्रेग्नन्सी सुद्दां वॅक्सिनेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. दिताच आमचे ऑब्स्टेट्रिशियन दिताच, आनी तातूंत टीडॅप म्हणून वॅक्सीन दिता आजकाल. टीडॅप म्हणजे टेटनस, डिफ्थिरिया आनी वुपिंग कॉफ. तातूंत 2 मुख्य कारण. एक तर ते आवयक प्रोटेक्शन करपाक जाय आनी दुसरें तेच एंटीबॉडीज बेबीक वता म्हणटकीर ताकाय प्रोटेक्शन मेळपाक जाय. व्हेरी गुड. सो व्हेरी इम्पॉर्टंट वॅक्सीन. फॉक्सी म्हणून आसा तांची बॉडी, तांणी इवन फ्लू वॅक्सीन रेकमेंड केल्लें आसा. एंड एक लक्षात घे केन्नाय जर कितें सिच्युएशन आयलें 2 टायपचे वॅक्सीन आसता. एक लायव्ह आनी एक किल्ड. म्हणजे लायव्ह म्हणजे ते व्हायरस तत्व जिता आसता. ती वॅक्सीन दिवंक शकना आमी प्रेग्नन्सीत, कित्याक ते बेबीक माल पडूंक शकता म्हणून.
बट जी किल्ड वॅक्सीन आसा ती दिवंक शकता. फॉर एक्झाम्पल रेबीज वॅक्सीन जर प्रेग्नंट बायलेक समजो कुत्रो चाबलो ताणी घेवपाक जाय, ते बेबी कांय प्रॉब्लेम ना. हांव एक प्रोटेक्शन इज व्हेरी व्हेरी डेफिनेटली. आतां एक म्हाका सांग, हें खूबदां अशें आयकूं येता आमी जेन्ना पळय पेशंटा कडेन उलयता तेन्ना की जे पळय वॅक्सीन हांगा दितात प्रायमरी हेल्थ सेंटरां ते फ्रेश वॅक्सीन आसता आनी तुमची वॅक्सीन आसता तें तितलें फ्रेश नासता. म्हणजे बेजिकली ते लोकांक ती स्टोरेजाची बद्दल तांकां म्हायती ना. तर तूं थोडेशें विस्तारान सांगूं शकता हें स्टोरेज कशी करप आनी आमी कशी दितात. आमी म्हणजे प्रायवेट, तुवें बी प्रायवेट प्रॅक्टिशनर, हांवूय बी प्रायवेट प्रॅक्टिशनर. आतां आमी जेन्ना आमची हो लॉजिकल प्रश्न आसा लोक विचारता म्हणून ते, बट तातूंत कितें जालां, इट ऑल स्टार्टेड विथ पोलियो वॅक्सीन. जी ओरल पोलियो वॅक्सीन आशिल्लें जेन्ना सुरवात जाल्ली ती टेम्परेचर मेंटेनन्स वॉज क्रुशियल बिकॉज तो लायव्ह आशिल्लो आनी ताका स्लायट टेम्परेचर इट वॉज डिस्ट्रॉयड बाय हाय टेम्परेचर. बरोबर. तर दीस इज 20 years बॅक स्टोरी. बरोबर. मागीर वॅक्सिनचेर एक VVM म्हणजे वॅक्सीन वायल मॉनिटर्स आसा आनी ताजेर कलर येता कोडिंग की वॅक्सीन फ्रेश आसा की ना. ते तुमकां पेशंटाक दिसपाक शकता की वॅक्सीन इज फ्रेश ऑर नॉट. बरोबर. मुख्य असा प्रॉब्लेम जाता तो बाकीची जी वॅक्सिन्स आसा ती नॉर्मली कितें आसता, मल्टी डोज वायल जर ओपन जालो, एकदां ओपन केलो, गव्हर्मेंटान चडशी मल्टी डोज वायल वापरता. साहजीक आसा की तांकां भरपूर बेबीज एका बरोबर दिवचे पडटा. तर तो ओपन करतकीर तांकां विदीन 6 hours ते युटिलायज करपाक जाय. सो एकदां ओपन जालो सोंपोवपाक जाय, सो दॅट फ्रेशनस कम्स फॉर मल्टी डोज वायल्स. आणि आमच्या प्रॅक्टिसान आमी सगळे वापरतात सिंगल डोज वायल. म्हणजे तूं जर फाल्यां रातचो सुद्दां ओपन करून तुका फ्रेश आमचे कडेन तितली पेशंट लायन्ड अप नासतात आनी आमचे ताजे पेक्षा फ्रेश तेन्नाच ओपन करून त्या पेशंट दिवपाक. सो मल्टी डोज वायल वापरता तेन्ना फ्रेशचो प्रश्न येता आनी आमी वापरत ना फ्रेश. आतां हांव तुका एक थोडेशे एक प्रश्न विचारता एज अ पेशंट, म्हणजे नॉट एज अ डॉक्टर. हें म्हजी मत न्ही, पूण हांव एक तुका एज अ डेविल्स एडवोकेट अशे पेशंट्स विचारता. तर ह्या पळय आतां तुवें वॅक्सीन पळय आमकां सांगलें आतां कितें एडिशनल वॅक्सीन म्हण ती सगळें ऑप्शनल म्हणटा गव्हर्मेंट. तर ऑप्शनल आसून तूं कित्याक दिता ती तुगेले हातूंत भितर? बरोबर. दीस इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट क्वेश्चन. आनी लोक साहजीक म्हणटा वर्ड ऑप्शनलचो अर्थ जाता की नॉट नेसेसरी इफ रिक्वायर्ड. बरोबर. बट एक्चुअल फॅक्ट कितें आसता आनी हांवें तुमकां लिस्ट तुमची बॉडी तुवें सांगल्या तुमची बॉडी हॅज अग्रीड टू अमकीच वॅक्सीन आनी तातूंत भितर तूं कितलीशीच वॅक्सीन दिता. आतां तुवें पयलीशी ती हांवें जे वॅक्सीन लिस्ट सांगिल्ली 2001 एन्टॅगी स्टार्ट जाल्या नंतर खुबशी वॅक्सीन स्टार्ट जाली. हय. आतां हेपटायटीस बी 2006 गव्हर्मेंटान स्टार्ट केली आनी प्रोग्राम स्टार्ट जालो 2011. बरोबर. आनी आमी दिवपाक लागिल्ले 2001 पासून दिवपाक लागले. कित्याक तेन्ना दॅट वॉज द फर्स्ट वॅक्सीन जे ऑप्शनल. आतां वर्ड ऑप्शनल कोण वापरता? गव्हर्मेंट वापरता. म्हणजे हांव जर गव्हर्मेंटाक वता, गव्हर्मेंट म्हणटा आपल्याक ही वॅक्सिन्स तुका आमी दिता, हाजे शिवाय जे कितें आसा तुका ऑप्शनल. म्हणजे आज ऑप्शनल आसते आनी एक वर्सान ऑप्शनल आसतले. एक्झॅक्टली. आतां जे म्हणटा ऑप्शनल ती फुडें जेन्ना गव्हर्मेंट स्टार्ट म्हणजे न्युमोकॉकल जे 5 वर्सां पयलीं ऑप्शनल आशिल्लें तें आतां कंपल्सरी जालां. आनी कंपल्सरी कित्याक जालें तें? बिकॉज ते प्रोग्राम तांणी एन्टॅगीन दिले, तांणी प्रोक्यूर केले तितले आनी प्रोग्राम स्टार्ट जालो. आनी त्याच खातीर आतां जे सद्या टायफॉयड वॅक्सीन म्हण किंवा HPV वॅक्सीन म्हण जे आतां सद्या ऑप्शन आसा, इन द नेक्स्ट फ्यू इयर्स गव्हर्मेंट इज प्लॅनिंग टू स्टार्ट दीस वॅक्सिन्स. ओके. आतां हांव एक प्रश्न विचारता तुका की इतली ही वॅक्सिनां आमकां खरेंच गरज आसा? आनी दुसरी तुका दिसना की एक नॅचरल इम्युनिटी जर तूं आयली भुरग्याक जाल्यार बरें? हो एक प्रश्न आमकां सदांच. एक्सलंट क्वेश्चन. आतां खरें म्हणजे सगळी वॅक्सीन जर धरशी तूं जाल्यार एक 27-28 दुयेंसाची वॅक्सिनां आसा ती. आनी आसा 27-28 बसून इतली प्री घेवप म्हणजे 27-28 वॅक्सीन ओवर अ पिरियड ऑफ 15 years आसा ती. बट हासा 2000 दुयेंसां जी आसा तातूंत जे लिमिटेड आमी थोडी प्रोटेक्शन. दीज वर द किलर डिजीज ऑफ द पास्ट. आतां जर कोणी तुवें हांवें पळयला डिफ्थिरिया केसीस कोण पळयना, टेटनस हार्डली कोण पळयता, पोलियो गेल्ले आसा, मिजल्स कंट्रोल जाल्या. ही कितलीशी वायट दुयेंसां आशिल्ली पयलींची. तर
टेक्नॉलॉजी जशी वाडटा वॅक्सिन्स आर इम्प्रुवींग आनी गव्हर्मेंट जे सपोर्ट केल्ले आसा आमचेच देशांत वॅक्सिन प्रोडक्शन्स खातीर. बरोबर. सो स्ट्रॅटेजीज जे आयिल्ले आसा तातूंत मल्टिपल कॉम्बिनेशन्स वॅक्सिन येता. सो तूं म्हणटा पळय खुबशे पोक्स आतां जायना 6 in 1 आयले आतां. हय. सो 6 वॅक्सिन्स in 1 कंबायन्ड वॅक्सिन. पूण इतली 6 in 1 तूं दिता ताजे बरोबर तूं आनी एक रोटा व्हायरस म्हण दिता ताजे बरोबर तूं केन्ना जॅपनीज एन्सेफलायटीस म्हण दिता ताजे बरोबर तूं टायफॉयड दिता. केन्ना केन्नाय गव्हर्मेंटांत बसून 4 वॅक्सिन बरोबर घेवन एक धाकटेशें एक 3 महिन्याचे आनी 6 महिन्याचे भुरगे 4 वॅक्सिन घेवन येतात. सो ही जी पॉयंट आसा ताजेर व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर आवर व्ह्युअर्स टू सी एंड अंडरस्टँड की ॲट अ टायम जशें पळोवपाक गेल्यार ॲट अ टायम आमी कोण दिवपाक ना तशें पण 300 वॅक्सिन्स दिवपाची बेबी क्षमता आसा टॉलरेट करपाची. म्हणजे तांचे इम्युनिटीची पावर आसा की ॲट अ टायम ताका जर हांवें एका दिसाक 300 जर दिलें nobody is going to give 300 but that is the amount of ability for baby to take. दिता आमी ॲट अ टायम 6 नॉट नो द बिकॉज कॉम्बिनेशन वॅक्सिन 6 आसता. म्हणजे तूं आतां एक थेरिटिकल पॉसिबिलिटी अशी सांगता की हे जर तुमी म्हणटा कशें इतले वॅक्सिन दिवपाचें आसता पयलीं म्हणजे ही वॅक्सिन दिता आमी प्रोटेक्शन खातीर. बरोबर. सो जे प्रोटेक्शन दिता आमी ते टायम वेज म्हणजे म्हयन्याच्या गॅपान दीत आसता वॅक्सिन. बरोबर. तर हो जो शेड्यूल आसा ते सगळे विचार करून बेबी कॅपॅसिटी कितें आसता कशें दिवपाचें तो प्रोग्राम ऑलरेडी स्टेबिलायज करून दवरलेलो आसा. आतां तूं टायमाची विशय आयलो म्हणटकीर एक प्रश्न साहजीक येता. तर ही पळय वॅक्सिनां पळय तूं दिता तूं एक 3 महिन्याचेर सांगता 4 महिन्याचेर सांगता. केन्ना केन्ना एक पेशंट येता 2 महिन्याचेरच की म्हाका आतां राजस्थाना वचपा जाय तुज्यान पयलींच दिवपा जातली हें वॅक्सिन किंवा 3 महिन्याचेर ताणें दिल्लें आसता आनी तिका 3.5 महिन्याचेर राजस्थानाक वचपा जाय. तो इधरी देखे जायंगे हम लोग अशें म्हणून विचारता. जाता सिच्युएशन अशें खूबदां येता. बट खरें कितें खंयचें वॅक्सिन दितगेच नेक्स्ट वॅक्सिनचो गॅप दवरचो पडटा. मिनिमम गॅप आसपाक जाय 4 weeksचो बिटवीन द 2 वॅक्सिन्स. त्याच वॅक्सिन 4 आठवडे. आतां कितें आसा फॉर एग्जांपल हांवें तुका एक काम दिलें ते काम सोंपोवचे पयलीं तुका दुसरें काम घालता. पयलीं काम करपाक ना दुसरें काम करपाक ना सारकें. सो बॉडी ऑल्सो वॅक्सिन दितगेच बॉडी रियॅक्ट बेबीची बॉडी रियॅक्ट जाता आनी एंटीबॉडीज निर्माण जाता. आफ्टर 4 weeks बेबी इज रेडी टू टेक द सेकंड डोज. सो 4 weeksचो गॅप दवरचो पडटा. आनी एकूच ऍड करता की गॅप शॉर्ट दवरिना आमी केन्ना. बरोबर. गॅप वाडूंक शकता. जर तूं लेट आयलो नो प्रॉब्लम. होच प्रश्न आशिल्लो म्हगेलो. लेट आयलो जाल्यार प्रॉब्लम ना. बेगीन दिवंक शकना. होच म्हजो प्रश्न आशिल्लो. लेट म्हणजे इवन आनीक 4 weeks सुद्दां लेट येवंक शकतात. ओके. आतां थोड्योश्यो कॉन्ट्रोवर्शियल तुका क्वेश्चन्स विचारता. मदीं कितें जालें की कोवीड येतकीच एक तरेचो एक वेगळोच माहोल जालो आनी आतां सद्या परिस्थिती अशी आसा की खंयचेय दुयेंस आमकां पळय जाता तें कोवीड वॅक्सिना लागून जालां अशें म्हणून एक हें जालां एक फॅशन जाल्या की कोवीड वॅक्सिनाक हें करपाचो. म्हगेलो एक सामको क्लोज फ्रेंड ताका फेशियल पॉल्सी म्हणजे तोंड तागेलें एक वटेनचें पॅरलायज जालें आनी तें बी 2-3 वर्सां नंतर कोवीड वॅक्सिन घेवन आनी तो म्हणटा की हें आपल्या जालें तें कोवीड वॅक्सिना लागून. आनी कोण जिमा गेल्लो कोण मरता ते म्हणटात कोवीड वॅक्सिना लागून. आतां आमी जाणात की कोवीड जावन थोडीशीं दुयेंसां वाडल्यांत इवन भुरग्यांक बसून वाडल्यांत. भुरग्यांनी 18 वर्सांची धाकटी भुरग्यांनी कोवीड वॅक्सिन घेवूं नाशिल्ले तरी पूण आमकां खुबश्यो केसीस डायबिटीसाच्यो बी सगळ्यो वाडिल्ल्यो मेळ्ळ्यात. आनी एक दुसरी एक दुयेंस नवीनच आयिल्लें मिस सी म्हणून एक इन्फ्लेमेटरी डिजॉर्डर. सो अशी जावंक शकता की कोविडा लागूनय बी खुबशीं दुयेंसां वाडल्यांत म्हूण. पूण सगळेंच आमी कोवीड वॅक्सिनाचेर घालपाचें हर्षद? पळय सो म्हजें हाजें मत कितें आसा की हे जे इश्यूज फ्लॅड अप जाले वॉट्सॅप युनिवर्सिटी खातीर सगळे आनी सगळ्यांनी डेटा सामकें कन्विन्सिंग डेटा आशिल्ले तांचे कडेन. बट फायनली वी हॅव टू गो बाय सायन्स अँड द डेटा दॅट इज कमींग फ्रॉम ऑथॉरिटीज ऑन दीस. सो कितें आसा हातूंत वॅक्सिन दितकच 2 टायपचे सायड इफेक्ट्स आसता. फर्स्ट इमिजिएट जाता ते
हात सुचता, जोर, जिवाक बरें दिसना, दॅट इज इमिजिएट सायड इफेक्ट्स. ते खंयचेय वॅक्सीन जावंक शकता. वॉट वॉज द कन्सर्न इज जे मागीर सायड इफेक्ट्स जाताले. फॉर एग्जाम्पल मायोकार्डायटीस हार्टाचें, नर्व प्रॉब्लम, फेशियल पॉल्सी, ड्युरायटीस जाताले, ब्लड क्लॉट्स जाताले. हे जाताले कित्याक? दॅट इज बिकॉज ऑफ वॉट इज कॉल्ड इम्यून रिएक्टिवेशन. जेन्ना आमी वॅक्सीन दिता आमच्या शरिरात एंटीबॉडीज निर्माण जावपाक लागता आणि आफ्टर 2-4 वीक्स वाडून बाय 6 वीक्स to 8 वीक्स ते पीकचेर पावता आनी बाय 2-3 मंथ्स ते देंवता. सो साहजीक आसा इम्युनिटी एंटीबॉडीजचे सायड इफेक्ट्स दे वील कम मेनली एट अराउंड 2 months and go less by 3 months. So 3 महिन्यापर्यंत जे जाताले आर ऑल गिवन कॉग्निसन्स ऑर गिवन की बाबा ह्या वॅक्सिनान जालें आसतलें म्हणून. जे कितें आफ्टर 6 months, 1 year, 2 years जर जाता दॅट इज स्पोरेडीक आनी ताका मल्टी फॅक्टोरियल आसता. दुयेंसांनी जावंक शकता आनीक तुगेले हेल्थ इश्यू जावंक शकता, मेनी आर द फॅक्टर्स. तर कोविडच्या नंतर आता आणि एक प्रश्न विचारपाचो. वी फॉगॉट टू तर आनीक जे एडल्ट वॅक्सिन्स आसता न्ही अबाव 50 years तांकां स्पेसिफीक तांची इम्युनिटी कमी आसा म्हणून तांकां फ्लू वॅक्सीन, न्युमोकॉकल वॅक्सीन आनी एक न्यू वॅक्सीन जे आयला आतां अगेन सर्पी म्हणटा पळय, झॉस्टर वॅक्सीन ते आयिल्लें आसा, जाका शिंगल्स म्हणटात तातूंत भितर लोकल लँग्वेज. अबाव द एज ऑफ 50 years, मोर सो अबाव 65 तांणी वॅक्सिन्स घेवपाक जाय इन दीस एडल्ट वॅक्सिनेशन्स. बरोबर. आनी एक व्हेरी कॉन्ट्रोवर्शियल इश्यू आसा जो खुबसो हें जाता, फ्लॅग जाता की वॅक्सिना लागून ऑटिझम केसीस वाडल्यात म्हण. आनी खऱ्योच ऑटिझम केसीस वाडल्यात ती वॅक्सिना लागून काय कित्या लागून तें आमी नकळो, पूण ताजेर कितें तरी सविस्तर म्हायती आमकां दिवपाक. हे टॉपीक भरपूर कवरेज जाल्ली आशिल्ली हाजी, कारण की देर वॉज अ डॉक्टर एंड्रू वेकफिल्ड फ्रॉम UK तांणी एक स्टडी पब्लीश केल्ली लॅन्सेटान की MMR वॉज रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑटिझम. बरोबर. जाल्लें कितें, नॉर्मली ऑटिझम जी भुरगीं उलयना इज जनरली 1.5 वर्सांचेर पिकअप जाता. आनी तेन्ना जे म्हाका 30 वर्सां पयलीं जे वॅक्सीन आशिल्लें बिफोर वॉज MMR वॅक्सीन, जे 1 year to 15 months दिताले. सो दिसता की तो योगायोग म्हणजे इट वॉज ब्लेम्ड आनी तो एक स्टडी ताणें केला, बट दॅट वॉज अ व्हेरी स्मॉल स्टडी. मागीर खूब शोध करून ताजेर खुबशे फूल फॉलोअप स्टडीज जाल्या अँड दॅट रिपोर्ट हॅज बीन थ्रॅश्ड अँड द लॅन्सेट हॅज विड्रॉन दॅट स्टडी अँड दॅट रिपोर्ट. सो आतां तर क्लियर मेसेज आसा की MMR इज नॉट द कॉज ऑफ ऑटिझम. ऑटिझम इज फॉर मल्टिपल रिजन्स, मल्टीफॅक्टोरियल अँड इट्स अ इन्क्रिजींग टेंडन्सी. तर हर्षद, ह्या टॉपिकाचेर आमी जर तूं उलयत रावले जाल्यार आनी एक वर बसून उलयलें जाल्यार तें सोंपचें ना. पूण आमकां केन्नाय तरी हें बंद करचें पडटलें आनी आतां टायम कन्स्ट्रेंट आशिल्ल्या मुळे हांव हें डिस्कशन आतां बंद करतां. तुका देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचे येवकार. गोंयभरच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दिप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवच्यो मुखेल खबरो. थिवीकारांचो खासगी विद्यापीठाक तांबडो बावटो. खासगी विद्यापीठ नाका, ग्रामसभेत मोठ्या संख्येन एकठांय येत थिवीकारांनी जाहीर केली आपली भूमिका. खासगी विद्यापीठाड एकमतान थारावूय संमत. थिवी फाटोफाट कुडचिऱ्या आयलो. प्रस्तावित कोयरा प्रकल्प 8 ठाम. आयतारा एकठांय येत प्रकल्पाक थळाव्यांनी केलो खर विरोध. सातेरीकूय घाले गाराणे.
मीन येरादारी आणि कोयराच्या मुद्द्यावेल्यान पिळगांवची ग्रामसभा तापली. वेळी ग्रामसभेत आयलो कुटबॉन्ड जेटीवेल्या बेकायदेशीर बांदकामाचो विषय. हळडोण्या ग्रामसभेत खाजगी जेटी आड थाराव संमत. हरवणे पंचायत वेंचणुकेत 91.17% मतदान. मोरपिल्ला पंचायत पोट वेंचणुकेत 91.47% मतदानाची नोंद. फाल्यां सोमारा निकाल. ब्रह्मकर्मळी 70च्या विष्णू गुरव या तरणाट्याक मेळ्ळो पुनर्जन्म. जीएमसीतल्या दोतोरांच्या उपचारांक लागून आतुरणार पडिल्लो विष्णू आपल्या पांयाचो उबो. आणि कांपाल एएससी ग्राउंडार 24वे राष्ट्रीय पॅरा स्विमींग चॅम्पियनशीप सर्तीचे उक्तावण. सी सन अँड सेना उपरांत गोंयांत 4थे एएससातले स्पोर्ट्साचे दिव्यांग खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसाय उलयलो. आता खबरो विस्तारान. थिये कोमुनिदाद जमनीचेर येवपा आशिल्ल्या खाजगी विद्यापीठाक लोकांनी खर विरोध केला. आयतारा जाल्ले ग्रामसभेत ह्या विद्यापीठा आड लोकांनी एकमतान थारावूय पास केलो. खाजगी विद्यापीठाक लिजार दिल्ले जमनीचेर धनगर समाजाच्या लोकांची 7 ते 8 घरां आसात. विद्यापीठाक ज्या दरान जमीन दिल्या ताचे परस चड रेट दिवपाची आमची तयारी आसा. आमकां ती जमीन दियात अशी मागणी धनगर समाजाच्या लोकांनी केल्या. दुसरे वटेन खाजगी विद्यापीठ आयले जाल्यार लायट आनी उदका पुरवणेचेर परिणाम जातलो. तेन्ना आमकां हें विद्यापीठूच नाका अशी भुमिका थळाव्या लोकांनी घेतल्या. पळयात. तरी आमकां कितें सांगलें ती इंडस्ट्री आतां हांगा व्हडले व्हडले भुरगे येतले शिकतले. एकट्याक आमचें सांगलें की ती इंडस्ट्री जाल्या उपरांत तूं 4 गाडयो थंय घाल पळय. थोड्यांक म्हणून कितें सांगलें तुमची बायलां ती इंडस्ट्री येयल्या उपरांत कापडां धुवपाक मेळटलीं. पण हांव एक अशें काम सोदता एमएलए की आमी बारीक समाजाची जात शिक्षण व्हडलें ना पूण येयले आसा आमी कापडां धुवपाचे काय कितें अशें एक मनाक चिंतपाक येता. कोमुनिदाद कमिटीन हें केलें की 405 सिग्नेचर घेवन रेजोल्युशन ताणें पास केलां की MIT आनी वर्ल्ड पीस युनिवर्सिटी येतली म्हणून आमचे 6,33,000 स्क्वेअर मिटराचेर न्यूट्रिशन करून 2 लाख स्क्वेअर मिटर लँडाचेर. कशें जाता हें आमचे दोंगर भाव 150 वर्सां जालीं थिंचर रावतात. थिंचर ती खंय वेतलीं तांची जनावरां घेवन ती खंय वेतलीं तांचे ते कांयच चिंतप ना. हांवें आयकलां दोगां मनशांक कमिटीच्या 20 क्रोर्स आपणाच्या बॉल्सान घालून दोगांयकी 2 फ्लॅटां मेळ्ळ्यान 3 बेडरूम खोरगांव करपाक पुना की सेलरांनी तांकां ही 2 फ्लॅटां दिल्यान एज देर कमिशन प्लस 2% कमिशन. आमच्या लोकांक फोटोन हे पयशे घेवन खंय वेतलीं ती. द पीपल ऑफ TV have realized that what is happening and what the Comunidad of TV has done is absolutely wrong. Full World Peace University is opposed. It's going to be scrapped out. Okay? The chairman of the IPP board is Mr. Pramod Sawant. Why can't our beloved Chief Minister Pramod Sawant have a university somewhere down his side where there are flatlands? Why can't our wonderful hill, which is going to destroy the ecosystem of TV? जरी तो तेंचे इल्लीगल लागता जाल्यार तेंची स्वेश खंय घातली ते इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डान आमकां दाखोवंकच ना. सो तेंची स्वेश खंय वयतली इतले लोकांची घाण खंय वयतली. आतां आमचें म्हणणें आसा आमी गांवांत आमी युनिवर्सिटी आतां आमी हॅपी आसा कितें तरी बरें जातलें. आनी 10 वर्सां पयलीं हांव फिलिप सिक्वेरा आमचो कामशेचो गांव पहा तो डॉबस्कोचे एक टॅक्निकल स्कूल हाडून सोदतालो आनी थोडी 10 जमीन सोदतालो ताका आयज पर्यंत मेळोंक ना. पूण सरप्रायज जाता की ही 2 लाख जमीन आमचे TV कंपनीन ताका जमीन दिल्या म्हणून. एनवायरमेंटाचेर ही स्वेज जी आसलेली ते जमनीर ड्रील करून घालतले आनी हेचो परिणाम फिरना बोडये सिरसय कांसा हेचे गांवाचे उदकाचे झरे कंटेमिनेटेड जातले. जे आतां अंजुना कालंगुटान जाल्ले आसा ती परिस्थिती आमची जातली. आमकां उदकाची संवय भिजेना. उदीक तांकां वयतलें आनी आमी हांगासर तानीक मरतले. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV.
कोयर प्रकल्पाक पुराय कुडचिरे गावाचो विरोध कायम आसा. गावात कोयर प्रकल्प नाकाच हे मागणेचेर ठाम आशिल्ले कुडचिरेचे लोक आयतारा परत रस्त्याचेर देवले. गावचे लोक संघटीत उरचे आणि प्रकल्प जावचो न्हय म्हणून श्री सातेरी देवीन सयत 12 जण देवाक सांगणे घाले. कुडचिरे गावातल्या 12 जण देवस्थान वाठारात सरकारान कोयर वेवस्थापन प्राधिकरणा वतीन प्रकल्प सुरू करपाच्यो हालचाली सुरू केल्यात. 44,000 चौखण मीटर सुवात संपादितय केल्या. हे सुवातेर कन्स्ट्रक्शन एंड डेब्रिज प्रकल्प उबारतले अशें सरकाराचें म्हणणे. जाल्यार सरकार गावात कोयर प्रकल्प हाडपाक सोदता असो दावो लोकांनी केला. फाटल्या ऑगस्ट म्हयन्यांत तिडकिल्या लोकांनी रस्त्यार देऊन जमनीच्या सर्वेक्षणाक विरोध केल्लो. पुलिसां वांगडा लोकांची झटापटय जाल्ली. ताचे उपरांत लोकांनी खासा ग्रामसभा आपयल्ली. फाटल्या म्हयन्यांत जाल्ले ग्रामसभेत नियोजीत प्रकल्पा वयल्यान बोवाळूय जाल्लो. आमकां कसलोच प्रकल्प गावात नाका अशी भुमिका लोकांनी घेवन ह्या प्रकल्पा विरोधात ठराव पास केल्लो. मजगती आयतारा जाणटे नेणटे आनी बायलां मेळून गांवचे लोक परतून रस्त्यार देवले. गावात कोयर प्रकल्प नाका अश्यो घोशणा दीत लोकांनी सातेरी देवी सयत 12 जण देवाक सांगणे घातले. जे आज पठारा कोयर आसा ती जागा बाळांना नाव काय पडलें तेन्ना पयलीं कितली वर्सां द्रवीड मातलेले आनी ते पुर्तू जाल्ले न्हू तेन्ना आमच्या लोकांचे जबरदस्ती करी तेन्ना आमच्या जाणटे आनी थोरल्यांनी तेंचे हागायले आनी दुसरे लोक 12 लोक मेल्ले आसा आनी त्या पठाराक 12 जाणांचे नांव पडलेले आसा. आनी त्या ठिकाणी आमचें देवस्थान आसा त्या देवस्थानाक कचरा प्रकल्प नाका तो हांगा हद्द करता. आनी आमच्या गांवांतलो खंयच्या येता की आमी जे गोंयांत पक्ष आहा कितलींशे आहा आमच्या गांवांत तो पक्ष पडले आहा तेन्ना आमी सगळे एक जावन हो कचरो भायर टाकपाक मदत करपाक जाय आनी तो बंद करपाक सगळो म्हणून एकजूट रावपाक जाय. कुठलेंय मोठे क्रॉस जाले आनी कळलो आमी सगळे लोक जावन ताका ऑपोजीट तो हद्दपार करपाक जाय इतली तुमचे मागता. आमचे देवस्थानाचेर खंय 12 जाण आयज ही कहाणी आमचे तुमकां हे आसूंक जायना. आयज ही कहाणी आमचो गांव पिड्ड्यार जातलो आनी हे आमचे न्हंयचें पाणी आमी खाता ती घाण ही न्हंयत पावली जे सगळी दुशीत जातले आनी रोगराई उत्पन्न जातलो आनी आमच्या लोकांक आमकां हे जातले त्रासांत पडटले. आयज डॉक्टरा कडेन धांवचें पडटलें आनी खंय वयचें पडटलें आनी आमचे लोक सारवार जावचे ना. आनी हो कायमचो पणजे पर्यंत तो कचरो हांगा उडयतले आनी आमचे सगळे गांव सगळो पिड्ड्यार जातलो. इतलें जावन म्हाजी भाशण तुमकां कसोच नाका. आमी शिवनाथ महादेव गांवकर आमी आतां ह्या कचऱ्याचो बंदोबस्त करपाक आमचे आतां थंय 12 जाणांक कितलेशे पिडयो जाल्ले आसा तेन्ना 12 जाण आमकां थंय हेंच्यांनी हाडलेले आसा आमी सरवणकार आनी थंय आमचे 12 लोक जोडोन मेल्ले आसा आनी रक्तां पडलेली आसा तेंची तेन्ना ते 12 जाण आमी नांव ठेयल्लें आसा. थंय आमकां कचऱ्याची घाण ही नाकाच आनी ही करून दिवचें ना अशें आमच्या गांवचो सगळे लोक आमकां सपोर्ट करता आनी त्या सपोर्टार आमी हो कचरो बंद करतले उंचे करतले. जेन्ना लोक गांवचे सगळे नागरीक आयज जर हांगासर ह्या मंदिरात केळबा बायच्या मंदिरात सगळे जमलेले आसा आनी ही केळबा सगळे गांवचे अधिकारी आसा. ते अधिकारी जे कोण ती करपाक सोदताय प्रकल्प हो प्रकल्प हे केळबाई मायक सांगून नासतना करता म्हणून केळबा बायन आमकां सगळ्या गांवच्या लोकांक जागृती केल्या. कित्याक तर देवाक नाका तर सगळ्या गांवच्या जनतेक नाका. गोमंतक टीव्ही खातीर कुडचिरच्यान तुकाराम सावंत. पिळगांव सारवानस वाठारांतल्यान जावपी मिनाची येरादारी आनी कोयऱ्याच्या मुद्द्यावयल्यान पिळगांवची ग्रामसभा तापली. पिळगांव पंचायतीची आयतारा ग्रामसभा जाली. मायनिंग तशेंच हेर विशयांचेर ग्रामसभा गाजली. सरपंच मोहिनी जल्मी हांच्या अध्यक्षतेखाला पिळगांव पंचायत सभाघरांत पंचायतीची ग्रामसभा जाली. हे ग्रामसभेक उपसरपंच सुनील वांयगणकर हांचे सयत हेर सगळे पंच वांगडी हाजीर आशिल्ले. मायनिंग तशेंच हेर विशयांचेर ग्रामसभा गाजली. पिळगांव सारमानस वाठारांतल्यान जावपी मिनाची येरादारी आनी कोयराच्या मुद्द्यावेल्यान ग्रामसभेन बरोच बोवाळ जालो. सकाळी 11 वरांचेर सुरू जाल्ली ही ग्रामसभा दनपारा उसरा मेरेन चल्ली.
मेन म्हणजे SOP आहा पळय ती आमकां सारकी खबर नासली. टायमींग कितें आसा गाडयांचो, मागीर रस्त्याचे दलदल जाता, तिचेरूय कितें आमी सोल्युशन काडपाचें ठरयलें. टायमींग आमी आतां लेटर करतले की लोकांक जे ट्राफीक वयता पळय तांकां कितें त्रास जावचे न्हू रस्त्यार. आतां खरें मडी रोड जाता, आमी फोटो सुद्दां पळयले, आमच्या ग्रामस्थांनी सुद्दां पंचायतीन हाडून दाखयले आमकां आतां आमच्या कडेन, आनी आमी ते मान्य केलें की खरेंच हे रोडाचेर बॅड कंडिशन जाता. तेन्ना ते बरे भशेन ते सुरळीत तांचो ट्रान्सफर जावचो, गांवांचो शेतकारांचो प्रश्न सुटचो, कामगारांचो प्रश्न सुटचो, हो मुद्दम ध्येय आसलो तो तेंच्यांनी पाळूंक जाय आनी सुरळीत तेंच्यांनी मायनिंग एक्टिविटी ती करूंक उपस्थित केल्या. आमी प्रश्न अशे घातल्या की मायनिंगाचे चडशे प्रश्न आमचे उपस्थित जाल्ले आसा. मेन म्हटल्यार आमचो आतां आमचे LDP जंक्शन जे जाता पिळगांव जंक्शन, ते जंक्शन तेंच्यांनी उदक जे आसा ते आमच्या PWDच्या हितून चेंबरान उदक सोडलेलें आसा. तो एक प्रश्न उपस्थित केलो आसा. आनी जो टायमींग जो आसा हो तो फॉलोच करिना. ट्रान्सपोर्टेशन जे हे आसा ते फॉलो करिना, ते एक जालें. आनी आमचे जे 1.5 किलोमिटर जे सारमानस टू माडवाळा जंक्शन आसा पळय, त्या इतल्या रोडाक जे पब्लीक रोडाक जी हे जाता, डस्ट जाता, लोकांचे पडपाचे घातक असो रोड जाल्लो आसा, तेजेरूय आमी हांगासर डिस्कशन केल्लें आसा. आनी तेजेर आमी निर्णय कितें तरी घेतलेच. मदीं मदीं लोक कितें आसा ते बंद करतात, आमी म्हणटा की कायम स्वरुपी ते बंद जावचे अशें म्हणून आमचो एक निर्णय जाल्लो आसा. पंचायतीन कितें सांगला? पंचायतीन आमी एक्शन घेता म्हणून सांगला. गोमंतक TV खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. आयतारा कवळे पंचायतीची जाल्ली ग्रामसभा खेळीमेळीच्या वातावरणात पार पडली. ग्रामसभेत पंचायत वाठारांतली उदरगतीची कामां, हेडपी सुणी आनी गोरवां ह्या विशयांचेर बरीच चर्चा जाली. हेडपी गोरवांक आनी सुण्यांक लागून लोकांक बरेच त्रास सोंसचे पडटात. रातच्या वेळार गोरवां रस्त्यार बशिल्ल्यान लोकांक अपघाताकूय तोंड दिवचें पडटा. ताका लागून लोकांनी हेडपी गोरवां आनी सुण्यांचेर तोडगो काडचो म्हणून मागणी केली. ते प्रमाणे हे समस्येचो बेगीनूच तोडगो काडटले अशें आश्वासन पंचायत मंडळान दिलां. आयची ग्रामसभा सामकी बरी आसून भोंवून जाली आनी काही मेन थाराव आमी हांगसर घेतले आसा. मेन म्हणजे आमच्यो कमिटी काडनाशिल्ल्यो आसता. आमी दोन DC जावं आमी आमची दोन तीन कमिटी काडलेल्यो आनी बाकीच्यो ज्यो कमिटी आसा त्यो सगळे आमी पंच मेंबरूच आशिल्ली. पूण ह्या ग्रामसभेक आमी वीस जी कमिटी आसा ती काडपाक लागून कितली काडली कमिटी? आज आमी 4 कितें मेन ठराव बीन जालें कितें? मेन तर आमच्या कमिटीन सांगून उलयलें आतां आनी तेणी तें कितें तें कमिटीन कितें आसा तें करपाचें लोकांनी सजेशन दिलां आमकां. कोणाक कारागून प्रॉब्लम जाता, गांवांत कितें जें आसा तें आमचें हेल्थ सेंटर तें आमकां आमचे तिस्कार आसा ढवळे एरियेंतले तेजेर आमी उलयलें आनी तें आमकां आमची शाळा जी खाली आसा ढवळे तेतून काडपाचें सजेशन मंडळान घेतलेलें आसा. आनी आतां तशें व्हडलेंशें अशें कांय ना, फक्त एक कमिटीचेरूच आमी सगळीं उलयलें. आमी 2-3-4 कमिटी आमी काडल्या आनी तेंचेर पळय जे कमिटी मार्फत कितें करपाचें तें लोकांनी सजेशन दिलें आसा. कॅटलाचेर आमी ऑर्गनायझेशन फॉर पीपल एंड एनिमल वेलफेअरा कडेन टायअप केल्लें आसा थ्रू एनिमल हजबंड्री आनी आमकां ऑर्डर आयिल्ली आसा. आतां आमी तो प्रोसेस फुडें व्हरतले आनी स्ट्रे कॅटल जी आसा ती व्हरपाक चालू करतले नेक्स्ट वीक. बिफोर दॅट जे कोणाली गोरवां आसा ते सगळे फार्मराक आमी आपयतले, परत रिक्षे भोंवयतले आनी अवेर करतले की बाबा स्ट्रे अशी कॅटल सोडनाका, तेजे बरोबर कोण तरी रावा नाजाल्यार बांदून दवरा, अदरवायज ती स्ट्रे कॅटल वील बी लिफ्टेड. सो एक स्ट्रे डॉग्सांचो प्रश्न येयल्लो, स्ट्रे डॉग्साचो बरोच हें आसा. ते बरोबर आमी ते पिपल्स फॉर एनिमला बरोबर टायप चालू आसा. थोडेशे कितें तरी डिफरन्स ऑफ एमावंट स्टरलायझेशन ते सेटल करपाचें आसा. तें जालें की म्हाज्या हिशोबान 1 म्हयने भितर आमी तेंय काम करतले. कुडपण जेटी आनी हेडगी गोरवांच्या विशयावेल्यान वेळीची ग्रामसभा बरीच तापली. फाटल्या दिसांनी कॉलरा दुयेंसाक लागून कुडपण जेटी बरीच चर्चेत आशिल्ली. जेटीर बोटी नांगरून दवरतात तो वाठार सामकोच हळशीक आशिल्लो. ह्या वाठारांतली बेकायदेशीर बांदकामां पाडपाचो आदेश मुख्यमंत्र्यान दिल्लो, पूण अजूनय ही बांदकामां तशीच आसात. ह्या बांदकामांचेरूय ग्रामसभेत चर्चा जाली. आमी कोणाच्या धंद्याच्या विरोधात ना, मात बेकायदेशीर गजाली खपोवन घेवचे ना अशें लोकांचें म्हणणें आसा. हय थंय न्ही कितें जाल्लें आमकां आतां डायरिया
कॉलेरा आनी व्हेक्टर-बोर्न डिजीज हो मेजर प्रॉब्लेम जावपाक लागला. आनी आमी खंयच्याच बिझनेस एक्टिविटीच्या अगेन्स्ट ना. सो थंय आमी एक प्रपोजल मांडले आनी लास्ट टायम जेन्ना सीएम विजीट केल्ले तेन्ना थंय गांवकारां मदीं मातसो प्रॉब्लेम जाल्लो जी इलिगल स्ट्रक्चर एक्झिस्ट जाता तेका लागून. सो आमी आयज प्रपोजल मांडलो की जर आमकां गांवच्यांक प्रायोरिटी मेळपाक जाय आनी गांवकारांक ते मेळपाकच जाय. सो आमी एक प्रपोजल मांडलो की ती एरिया जी आसा ती डेव्हलप करपाची, थंय स्ट्रक्चर उबी करपाचे, लिगली स्ट्रक्चर उबी करपाचे फिशरीसान जावं कोणी आमच्या ऑथॉरिटी आहा तेणी, आनी आमची गांवकारांक ती चलोवपाक दिवपाची. दिस वॉज अ स्ट्रक्चर. पण आज बोवाळ जावपाक कारण कितें बोवाळ जावपाक कारण म्हणजे तांकां ते कोण तरी थंय 40 ते 50 स्ट्रक्चर उबी केला आनी म्हयन्याक 5 ते 40 हजार रुपया भाडे घेता आनी ते इलिगली चलोवपाक जाय तांकां. ते त्यांची इन्कम बंद पडत म्हणून तांचेर भयिल्लो आसा. आमकां हे इलिगॅलिटीज नाकात. एक बरो इश्यू रेज जालो रिगार्डिंग इलिगल स्ट्रक्चर आनी कुडकोण जेटीचेर सीएमान विजीट केले आनी त्या तोंडार एक मेंबरान थिंगा गांवच्या मेंबरान थिंगा स्ट्रक्चर इलिगल आहाय तेचेर इलिगल आहा म्हणून सांगिल्लें थिंगा कुडकोणा जेटीचेर आहाय थिंगा ते तो मनीस कोण सांगलो तो ते खबर आहा. एसोसिएशनाचे ऑफिस आहा ते इलिगल आहा. ते वॉटर बॉडी फिलिंग करून ते केलो आहा एसोसिएशना ऑफिस आहा तेच भायर ते रिवर साल हॉटेल आहा ते बी इलिगल आहा. तेकाय बीन सेटबॅक ना काय ना. हे कोण पयली बॉडी आहलो तेमी आपणा जाय तशें करून थिंगा स्ट्रक्चर बांदपाक दिले. म्हाका दिसता हे लिगली हे कंटिन्यू चालू आहा. अशें करून आतां ही हिस्ट्री कॅटल आहा थिंगा आतां वेली हिस्ट्री कॅटलाचे हांवें प्रपोजल केला लँड एक्विजिशनाक धाडपाचें, लँड एक्वायर करपाचें आनी थिंगा एक आंबेली आनी वेली हे बोगले पंचायत आहा आनी जॉयंट आहा. सो थिंगा एक कॅटल पावंड घालपाचें जावपाक शकता. प्लस थिंगा ते ग्राउंड डेव्हलप केला तो हाफ डन आसा. प्लस थिंगा उदक वता आनी हांव 1 वर्स जालें ते उदक सोडपाक प्रयत्न करून म्हणून मागता. वर्स जालें कांय ना, कांयच एक्शन ना. आनी म्हाका दिसता आमची ग्राम सभा आमची जनरल पब्लिकाक कितें व्हॅल्यू आसा कित्याक आय एम आस्किंग देम एक्शन टेबल रिपोर्ट फ्रॉम ऑगस्ट लास्ट इयर पूण कांयच मेळना. केटल फोंड आयला. केटल फोंड आमकां तेमी म्हणपाक लागले ते गोरवां हातून कितें आमी ते डायरेक्टर एनिमल हजबंड्री तांकां एक लेटर करतली आनी तेंकां आतां आमी घालपाचें की तेंकां डिस्कशन ते आमकां सांगतले ते कोण ते डिस्कस करतले आनी ते इश्यू मातशें सॉल्व करून जाता जाल्यार ट्राय करतले. आनी MTR रोड तो आमी डायरेक्टर ट्रान्सपोर्टार तेन्ना आमी लेटर केल्या तो आमी डिनोटिफाय करून आनी आतां आमी लेटर कोतली गुगलाचेर एक्चुली ते गुगलाचेर बीन तो रस कितें दाखयला फुड्या पाटून वेगळी वेबसायट बीन दाखयला तो आतां आमी एक लेटर बी कोतले आनी गुगल मॅपाचें आसतें आमी तें डिनोटिफाय करून आमी लेटर करून हळदणची ग्रामसभा जमीन रूपांतरण तसेच खासगी जेटीच्या विशयाचेर बरीच तापली. थळाव्यांनी खासगी जेटींक खर विरोध परगटायत निमणे ह्या विरोधात थाराव मंजूर केलो. आयतारा हळदणा जाल्ले ग्रामसभेत जमीन रूपांतरण तसेच खासगी जेटीचो विशय बरोच तापलो. पंचायती प्रमाणे जमीन रूपांतरणा आड जे निर्णय आसात ते कोर्ट तसेच सरकारा वतीन जातले अशी माहिती सरपंच अश्विन डिसोजा हांणी दिली. मजगती खासगी जेटींक खर विरोध करीत ह्या विशींचो थारावूय ग्रामसभेत पास केल्ल्याचे सरपंचान सांगले. ग्रामसभा बरी जाली पीसफूल. आय मीन देर वॉज वन इशू वीच दे हॅड brought up about CS land conversion. Land conversion is not a matter of the panchayats to decide. So the honourable courts are looking after it. Concerned parties have gone to the court. Notices are shown. So we have mentioned that we are not doing this discussion here because the matter is in the court. And whatever it is, the government will decide. We will abide by whatever the court rulings are. Apart from that, it was an ordinary Gram Sabha. Normal drainages, cleaning of roads and everything. इलिगल स्ट्रक्चराचे कितें येयल्ले? इलिगल स्ट्रक्चर जे आदल्या आमदारान घेतलेले ते आदलो पंच मेंबर वॉज ट्रायंग टू इंडायट मी इन दॅट मॅटर that the structure is come during my tenure. What has happened, there are approved plans during EHN दिताना ते प्लॅन बी दिताना ते प्लॅन बी सगळे EHN दिताना ताका त्या सायझीचे आसचे म्हणून ताका अप्रूव करून दिल्ले आहा. म्हज्या टेन्युअरान हांवें स्टॉप नोटीस काडली, सायट इन्स्पेक्शन काडलें, ओन्ली फॉर मी टू नो दॅट इट वॉज ऑलरेडी इशूड. सो इट बिकम्स अ मॉकरी ऑफ तेणें कितें करून दवरलें कारण तें आमकां खबर ना.
आनी आतां कितें जालां तेका तेज्या आंगार आयले म्हणटा तो मागीर सरपंचाच्या नाका पावलो हांगा तिथं तें उलयता बट नॉट रिक्वायर्ड येट आतां आरटीआयच्या अंडर डॉक्युमेंट्स येयला लेट हिम कम टू नो आनी ताचे बरोबर रावल्ले पळय थोडे लोक ताजी घरचीं आहा ते इशू करपाक हावज नंबर सो दे न्यू ऑल दीस थिंग्स वर देर प्रायर टू मी प्लॅन इज अप्रूव्ड ड्युरींग द EHN number issue and उलटे मागीर it is not fair. So that's why I didn't bother to reply and all. I said in the right forum. I went to Gram Sabha when the matter came. Taka jana सांगला तू present हा ते meeting आहे. Matter ended there only. So we realized this is not something that they can just walk over me on any things which they are party to, basically. So we have done corrective measures. We have seen to it that whatever procedures have to be done. And then he gave a reason saying that it was damaged, the structure was damaged and he's repairing it. But everything was already approved before us. जेटीचेर कितें जालें? जेटी ह्यो पळय हात CZMPचेर पळय हात त्यो ट्युरिजम पर्पसाक यूज करपाक लोकांक प्रॉब्लम ना बट दे आर सेइंग नो परमिशन शूड बी गिवन इन प्रायवेट ओन लँड ऑर फॉर दॅट मॅटर कोमनेदार लँड ऑर फॉर दॅट मॅटर इन गव्हर्मेंट लँड ऑल्सो एडजस्टंट टू द रिवर ऑन द एंटायर स्ट्रेच बट एक्झिस्टींग ज्यो आहात थंयचो तर कोण ऑपरेट करूंक सोदता प्रिफरेबली आमच्या आल्दोनकार देन दे मे बी गिवन परमिशन फॉर ट्युरिजम पर्पज. स्नेहा सोटीकर सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. सांखळे मतदारसंघातल्या हरवळे पंचायतीच्या खातीर चालू आशिल्ले वेंचणुके खातीर 91.17% मतदान जाल्ल्याचें कळटा जाल्यार मोरपिल्ला पंचायत पोटवेंचणुकेक लेगीत 91.47% मतदान जाल्लें आसा. हरवळे पंचायतीच्या 4 प्रभागां खातीर 12 उमेदवार रिंगणांत देंविल्ले. मतदानाक लोकांचो बरो प्रतिसाद दिसून आयला. आयज हरवळ्या पंचायतीचें इलेक्शन आहा आनी हो 3ऱ्या टर्माचें इलेक्शन आहा आनी सकाळच्यान 8 इलेक्शन वोटींग स्टार्ट जाल्लें आसा आनी आतां पर्यंत आतां रिसंट फिगर गावला तेज्या प्रमाणे 56% ओवरऑल हरवळ्या पंचायत म्हणून वोटींग जाल्लें आसा. लोकांचो भरभरून असो प्रतिसाद मेळटा वोटिंगाक. लोक सकाळी फुडें बेगीन भायर सरलेले आसा आनी आपले बहुमोल शिक्को असो आपणाच्या इच्छूक उमेदवाराक तेंच्यांनी दिल्लो आसा. सांज पर्यंत हो आंकडो 96% वोटींग जातले हें निश्चित आहा. सकाळच्यान हरवळे पंचायत इलेक्शनाचे प्रोसेस आहा तो पिसफूल जाल्लो आसा आनी सगळ्या बुथांचेर मोर दॅन 50% ऑलरेडी वोटींग जाल्लें आहा. आतां ओवरऑल पर्संटेज 56% वोटर टर्नआउट जाल्लो आसा. लोकांनी बरें कॉपरेट केलां आनी बरो उत्साह दाखयला. अजून मेरेन तशें वायलेशन आमकां कांयच दिश्टी पडूंक ना ऑफ मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट. सो एवरीथींग इज पीसफूल. सो मॅक्झिमम वोटर टर्नआउट बाय इवनिंग जातलें अशी आमकां आशा. सगळ्यांचें कॉपरेशन आसा ना सगळ्यांचें कॉपरेशन बरें आहा. ऑल आर व्हेरी पीसफूल अँड एवरीथींग इज अबायडींग बाय द डायरेक्शन्स अँड ऑर्डर्स. करता म्हणल्यार म्हाजी फर्स्ट टायम वोटींग आनी म्हाका बरें दिसता फर्स्ट टायम वोटींग करपाक. वेळूस ठाणे रस्त्या कुशीक उदकाची पायपलायन फुटून हजारांनी उदक रस्त्यार व्हांवून फुकट गेले. ही गळती शेनवारच्यान लागिल्ल्याचें कळटा. आयतारा सुटी आशिल्ल्यान ही पायपलायन दुरुस्ती जावपाक पावली ना आनी व्हडा प्रमाणात उदकाची नाशाडी जाली. वेळूस ठाणे रस्त्याच्या मधोमध हांगासर उदकाची जी पायपलायन आसा ही फुटलेली आसा आनी कितलेशेच मिटर हांगासर वाया वचपाक लागलेले आसा. ह्यो मेन रस्तो आसल्या कारणान कितल्योश्योच गाडयो हांगासर वयता आनी हांगासर जे संबंदीत खातें आसा तेंच्यांनी वेगवेगळ्यो ही पायपलायन आसा ही रिपेर करपाक जाय आसली. मात आजुनूय तेंच्यांनी ही पायपलायन आहा ती रिपेर केलेली ना. शेनवारा सांजची रातचो ही पायपलायन फुटलेली आसा असो लोकांचें म्हणणें आसा आनी आयज आयतार आसा आनी आजुनूय दनपार जाली तरी कोणीच हांगासर पाणी करून ही पायपलायन सारकी केलेली ना. आमी पळयता की कितलेशेच गांव आसा हांकां नळाचें उदक मेळना आनी तांकां उदका खातीर वणवण भोंवचें पडटा. मात हांगासर पायपलायन आहा ही फुटोन अशेंच उदक वाया वयता. ताका लागून जे खात्याचें दुर्लक्ष आसा हें सारकें दिसता. कित्याक तर ह्यो रस्तो मेन आसा आनी कितलेशेच हांगासर जे संबंदीत खात्याचे जे कर्मचारी आसा ह्या रस्त्यासूनच वयता. मात कोणाचेच हांगासर लक्ष वचोना कितें असो सुद्दां प्रश्न पडलेलो आसा.
ह्या जाग्यार आमी पळयता की हांगासर हें आसा खणलेलें आसा. हांगासरच खुबश्या टायमार हांगासर पायपलायन ही फुटता आनी तेजेर माती घालून तेजो भराव घालून ते पॅक करता. पूण परत हांगासरच ते रिपेर परत पायपलायन फुटली गेली वयता. ताका लागून हात्यान जेन्ना रिपेर करता तेन्ना काळजी घेवन ती रिपेर करपाची आनी फुडल्या फावटी फुटपाक जायना अशी सुद्दां तेंच्यांनी दखल घेवपाची गरज आसा. आनी ही जी पायपलायन आहा ती बेगोबेग रिपेर करून जी उदकाची वाहतूक आसा ती सुरळीत करपाची मागणी ह्या थळाव्यांनी केलेली आसा. वाळपेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सामंत. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. एक बात तो साफ है, अगर नैक A++ है तो बेस्ट है. जॉइन पारुल युनिव्हर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
दुर्गे दुर्गट बारी तुझवेण संसारी अनादनादे अंबे करुणा विस्तारी वारी वारी जन्म मरणादे वारी हारी पडलो आता संकट निवारी जय देवी महिषासुरमर्दिनी सुरवर ईश्वर वरदे तारक संजीवनी. गोंय जरी आकारान ल्हान असलें तरी गोंयची संस्कृताय खूब गिरेस्त. हांगा हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव भाव एकवटान येवन आपलो सण परबो मनयतात. अशें म्हणटात गोंयची भूंय ही देवी देवतांची भूंय, एकचाराची विस्वासाची भूंय. हे भुंयेर जायते उत्सव जातात. ह्या उत्सवांत एक खाशेलो आनी महत्वाचो उत्सव म्हळ्यार देवी उत्सव, तो म्हणल्यार नवरात्रोत्सव. गोंयांत नवरात्रोत्सव तशेंच मकरोत्सव व्हडा उमेदीन आनी भक्तिभावान मनयतात. आज आमी आयल्या फोंडा म्हालांत शिरोडा गांवांत आशिल्ल्या श्री कामाक्षी देवीच्या देवळांत. हांगा दर अमाशेक हजारांनी भाविक येतात. अशें म्हणटात की हांगा देवीक मागणें करून 5 अमाश्यो केल्यार भक्तांची मनोकामना पूर्ण जाता. हांगा मकरोत्सवूय व्हडा उमेदीन जाता. तर चला ह्या धार्मीक थळा विशीं आनी हांगा जावपी मकरोत्सवा विशीं आमी आनीक म्हायती जाणून घेवया. आमचे बरोबर आसा देवीचे कांय भाविक ते देवीचे दर्शन घेवपाक येयल्ले. मेन म्हणजे ती हांगासरलीच आसा, तेंचे कडल्यान आमी देवी बद्दल जाणून घेवया. सर्व मंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणे नमोस्तुते. अशी ही आमची कामाक्षी देवी नवसाक पावपी अशी ती आमची देवी आसा. हांव म्हजें लग्न जालें 1980 तेन्नाच्यान ते देवीचे सामकें हांव भक्त. आनी म्हाका खबर आसा की पयलीं अमावस्या जाताले पळय तेन्ना एक 30-35 लोक जाताले. म्हणजे तेन्ना तितलेशे लोक हांगा जायनाशिल्ले, तितले तिजे हे पावूनाशिल्ले लोकां पर्यंत. आनी नंतर मागीर सादारण 2000 नंतर भयंकर लोक जावपाक लागलो.
भक्तांचे मनान भयंकर श्रद्धा तिचे बद्दल उत्पन्न झाली. आणि आता अमावस्येक भरपूर लोक जाता. आणि आता ही मकरोत्सव पळय, हे मकरोत्सवाकय बी लोक मखर पळोवपा येता. थंयसन 7 किर्तन जाता आणि ते किर्तन 7 ते 9 जाता. आणि ताजे नंतर 10 आरती सुरू जातात. आरत्यांक लोक हे हाडटात, तपकडी घेवन येता वात्यो घालून. आणि त्यो हांगा तिका आरत्यो दाखयल्यो वता. आणि त्यो आरत्यो इतल्यो आसता, जवळ जवळ म्हाका दिसता 200-300 इतल्यो आसता. आणि ताका लागून मकराक वेळ जाता. आणि ती नवसाक पावणारी म्हणून लोकांच्या हृदयात पर्यंत तिचें स्थान आसा अशें म्हाका दिसता. आणि हांव सुद्दां सद्दां तिका स्मरता. आणि सकाळी उठ्ठना पळय तिचें नामस्मरण म्हजें चालू आसता ते रात्र पर्यंत म्हजें न थांबता तिचें स्मरण म्हाका जाता. काही सांगतात की नवसाक पावणारी अशी देवी ती, नवसाला पावसी अशें तिच्या हातून श्लोकांनी एक आसा. आणि तिका जायतीं रुपां आसा. आज ती सिद्धिदात्री, सिद्धी देणारी, सगळे कामाची सिद्धी करणारी अशी ती सिद्धिदात्री आज. आणि आज महिषासूर मर्दिनी तिका, महिषासूर मर्दिनीचें रूप तिका दिला. दोनी वटेन तिणें हे मारल्या, असूर मारल्या आणि तांची माळ तिणें गळ्याक घाल्या. अशी महिषासूर मर्दिनीचें रूप तिका आज केला. आणि ते पळोवपाक आज हे भावीक सगळे हांगा मोठ्या उत्साहान हांगा जमिल्ले आसा. कामाक्षी आमची कुळदेवी आणि आमी चुकयना येवपाचें. हर एक अमावस्या पावता आमी, मदीं आयताराचे पावता मडगांवां. तर तिजे कृपा कटाक्ष आमचेर आसा. आमकां आमी तेच मागता देवा कडेन की सद्दां आमचे आशिर्वाद, तिजे आशिर्वाद आमचेर आसूं दी. तिजेर तिणें खूब अशें खुबशें करून दाखयलां, सगळ्यांक पावल घातली. कामाक्षी आमची कुलदेव आणि आम्ही मडगांवच्यान आयला एक देवीक पळोवपाक. आमची कुलदेवता ही कामाक्षी. दर म्हयन्या एकदां अमास जाता तेन्ना आमी अमाशे येता. भरपूर लोक येता. तिजी भावना कितें सांगून घेतले न्ही ते तिजी मनोकामना पूर्ण जाता. 5 अमाशे घातले जाल्यार. आनी भरपूर लोक येता. भरपूर लोक आपली मनाची भावना हे करून तिजी सगळे देवाक पावता. ती संकश्टां लोकांची श्राद्धा भरपूर आसा तेंचे कडेन. आनी आमी अमास आमी जर चुकयना. आमचे देव तो कुलदेवता आमची. दिवजा आमची बरी पैकी हें जाता. भरपूर लोक येता. भरपूर येता. भावना खूब आसा देवीची. वता कितें परत पळोवपाक मेळना फुडल्या वर्सा त्या परस उमेदीन पळोवन वचचें तें मकर म्हणा उमेदीन आमी रावल्या पळोवपाक. आज महिषासूर मर्दिनीचे अवतार न्ही. शिंब निशुंब कशें करून हें करता तें प्रत्यक्ष पळोवपाक मेळटा न्ही. त्या खातीर हांव आतां रावलां आनी तें पळोवन वतलें. आनी तुमी अमाशेक बीन अशें? अमाशेक येता आमी, चालू येतात. आमकां अनुभव आयला अमास करून बरें मेळटा आमचें. पांय सुद्दां दुखता जाल्यार न्ही दोपरां बिपरां ते पोनाक पांय दुखता पळय 5 प्रदक्षिणे मारतात. थोडे 11 प्रदक्षिणे मारतात. खरी मारता मना पासून कामाक्षीचें नांव घेता आनी पावता कामाक्षी खरीच. कितें थोड्यांक भुरगे सुद्दां जायना पूण तांकां जातात. ते घाटी कडेन उबी रावन ती भुरगीं मागता देवा कडेन. आपल्या जावं आतां 5 वर्सां जालीं आपल्याक 3 वर्सां खरी देवी दिता. कामाक्षी देवी आमची शिरवडेची आसा आनी तिका पळोवपाक लागून भावीक भरपूर येता. दर अमाशे लाखो लोक हांगा येता आनी तिजी अशी बरी उत्तर मेळटा लोकांक आनी तें काम जाता. तेजे बद्दल लोक चड हांगा येता, कुलकेन येता. आनी बरी अशें आमकां सगळ्यांक तेजी हें सगळ्यांक बरें संस्कार हें म्हणजे सगळें बरें हें मेळ्ळां. इफेक्ट बीन आमचो एफर्ट सगळें हांगचेच. देवी कामाक्षीचें आतां तुवें दर्शन घेतिल्लें आसा. तूं देवी बद्दल कितें श्रद्धा आसा? देवी म्हणल्यार आमकां पयलींसान आमचे आजेचें देव तो मामालो आमी पयलींसान तिका उलो मारता तेन्ना आमकां तूं पावपाचें तुवें पळोवपाचें म्हणून इतलें आनी पावता ती. आनी तुमी दर म्हयन्याक येता अशें अमाशेक बीन काय? हय अमाशे येता. केन्ना मना ती हाडटा तेन्ना येता. आमी अशें आयकलां की 5 अमाश्यो केल्यो जाल्यार भक्तांच्या मनांतल्यो ज्यो इच्छा आसा त्यो पूर्ण जाता. हे कितले? हय लोक करतात.
पण आमगे तें कितें आसता आमी चालू आमकां कितलें मनाक दिसता तशें आमी करता. कोणाच्या मनाक कितें आतां न्हू आतां तुज्या मनाक तूं कितें आपूण करतलें म्हळ्यार तूं करता तशें तें तुज्या मनाक आतां हांगा येवपाचें मनाक जालें तूं येयल न्हू हांगा. श्री कामाक्षीच्या देवळाच्या प्रांगणात आनीकूय 3 देवळां अशीं आसा ती म्हणजे श्री रायेश्वर, श्री लक्ष्मीनारायण आणि देवी श्री शांतादुर्गा. चला तर तांचें दर्शन घेवया. या देवी सर्वभूतेषु सिद्धिदात्री रूपेण संस्थिता नमस्तस्ये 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 नमो नमः. 9व्या दिसाचे रूप देवी सिद्धिदात्रीचे. विश्वाच्या आरंभान भगवान रुद्रान सृष्टी खातीर आदी पारशक्तीची पूजा केली. शंकराच्या दाव्या अर्धासावन देवी परमशक्ती देवता आदी पारशक्ती सिद्धिदात्रीच्या रूपान प्रकट जाली. देवी सिद्धिदात्री कमळाचेर तशेंच शिवाचेर बसता. तिच्या उजव्या हातान गदा आणि चक्र आसा जाल्यार दाव्या हातान कमळ आणि शंख आसा. देव महादेवाक लेगीत सिद्धिदात्रेच्या कृपेन सगळ्यो सिद्धी मेळ्यो. फकत मनीस न्हय देव गंधर्व असुर आणि यक्षूय ताची पूजा करता. महादेवाच्या दाव्या अर्धांतल्यान जेन्ना देवी सिद्धिदात्री दिसून आयली तेन्नाच्यान देव महादेवाक अर्ध नारेश्वर अशें म्हणटात. ओम देवी सिद्धिदात्रे नमा. नवरात्राच्या 9व्या माळेक रंग जांभळो हो रंग भव्यतायेचे प्रतीक दर्शयता. तशेंच हो रंग सुख समृद्धीची भावना निर्माण करता. देवी सिद्धिदात्रेचो हो आवडोचो रंग. आमच्या बरोबर आसा कामाक्षी देवस्थानाची समिती. तांचे कडेन आमी इंटरॅक्ट करया आनी तांच्या देवळा विशीं आनीक म्हायती जाणून घेवया. तुमकां गोमंतक टीव्हीचेर येवकार. आतां आमी पळयता की कामाक्षी देवी ती नवसाक पावणारी देवी म्हणून लोकांची श्रद्धा आसा. मागीर दर म्हयन्याक लोक हांगा अमाशेक येत आसता. मागीर देवळा विशीं तशेंच देवळा बद्दल इतिहास अमाशे विशीं हे आमकां सगळें म्हायती दियात. जय कामाक्षी. हांव राजन कामत अध्यक्ष. सध्या चालू आसा हो नवरात्रोत्सव आनी दसऱ्याचो उत्सव जो घटस्थापनेक सुरू जाता. पयलीं आमी 2 मकरां हें करतात. एक आमचे शांतादुर्गेचें मकर आसता आनी कामाक्षीचें मकर. आनी सांजचो आमचो मकरोत्सव आसता. आमचो मकरोत्सव 9 ते 10 पासून आसता. तशेंच आमची अमावस्या असो खूब उत्सव आमी हें करता. तुमकां तांच्या बद्दल म्हायती सांगतले आमचे उल्हास पै रायकर. म्हणजे घट 2 आसतात ताणें म्हणलां तें. शांतादुर्गेचो एक आनी कामाक्षेचो एक अशी 2 घटस्थापना आसता. आनी सगळ्या देवळांनी आसा घटस्थापना तशीच हांगा आसता. हो एक प्रश्न खूब जाण विचारता की हांगाच गर्दी चड कित्याक जाता हाका उमाशेक. घटस्थापना मकरांक सगळे कडेन बरे लोक भावीक सगळे कडेन येता. उमाशेक हांगा चड गर्दी जावपा फाटल्यान खूब कारणां आसूं येता. लोकांचें हें आसा श्रद्धा अशी की ती नवसाक पावता. एक अशें आसा की हांगा प्रचंड उर्जा आसता नवरात्राच्या दिसांनी. ताका लागून घडये तांच्या लोकांचें काम म्हणजे पॉझिटीव एनर्जी आसता न्ही ती चड आसता असो खूब लोकांचो अनुभव आसा. ताका लागून उमाशेक चड गर्दी आसता. तांची ती जी एनर्जी हांगाच्यान जी व्हरता उर्जा व्हरता म्हाका दिसता तातूंतूच लोकांचें काम जाता. इतली हें आसता. इतिहास म्हणजे हांगाचो इन्क्विजिशनाच्या वेळार साश्टीन जेन्ना जेजुईट लोकांनी जेजुईत पाद्रींनी तांणी जेन्ना येवपाक सुरवात केली आनी सगळो चार्ज घेतलो तेन्ना धर्मसंस्था आनी राजसंस्था पुर्तुगालची दोनूय एक जाली आनी साश्टींतलीं खूब देवळां तांणी मोडलीं. तेन्ना सगळे जाण आपआपले देव घेवन ज्या जाग्यार मेळटा थंय थंय गेले. तशे तरे तरेन कामाक्षा हांगा पावली आनी हांगा मागीर
तिका गांवकाऱ्यांनी हांगाच्या जागो दिलो आनी ताका लागून ती हांगा पावली. ताज्या पयलीं ती आनी एके कडेन उरली थंय, म्हणजे टेम्पररीली थंय तांकां सुरक्षीतशें दिसना जालें, कारण पलतडी रायत उर न्हय. ताज्या उपरांत ती हांगा आयली, ती हांगाच उरली. हाका थळ अशें म्हणटा, म्हणजे स्थळ, ताजे वयल्यान थळ अशें म्हणटा. दुसरें म्हणजे आनी एक गजाल आमी सगळ्यांनी लक्षांत घेवंक जाय की खूब जाण म्हणटा नवरात्र म्हणजे कितें, देवळान सगळे तरेचे लोक येता. म्हणजे हांव अशें म्हणिना की वायट करपी येता, बरें करपी, पूण सगळ्या वृत्तीचे लोक सगळ्या देवळांनी सगळ्या वृत्तीचे लोक येता. ताजेर सप्तशतीन हें आसा, अशी एक हें आसा की ह्या श्री श्लोक जो आसा ताजो अर्थ असो की देवी ही सगळ्यांगेर वता आपयतकच, प्रार्थना करतकच, पुणून पापी जो मनीस आसा तागेर ती दारिद्र्य रुपान वता, अलक्ष्मीच्या रुपान वता. आनी जो पुण्यवान मनीस आसा ताज्या घरान ती बऱ्या रुपान वता, कुलवंताच्या घरान लज्जा रुपान वता. असो देवीचो सगळ्या हें आसा. म्हणटकच देवीची जर शक्ती तुमकां जर बरी मेळपाक जाय, बरी जर मेळपाक जाय जाल्यार तो मनीस पयलीं बरो आसूंक जाय. सत्कर्म आमी करूंक जाय हें खरें देवी पयलीं सांगता. सत्कर्म करून जर आमी प्रार्थना केली जाल्यार देवी बऱ्या रुपान तुमगेर लक्ष्मी रुपान येतली. आनी तुजें कर्म आपलें जर सारकें ना आनी तेन्ना जर आमी प्रार्थना देवीची केली जाल्यार ती अलक्ष्मी रुपान येतली. हें नवरात्रांतलें खरें लोकांक आयच्या काळार हे संदेश म्हणटा तो देवीचो हो, अशें म्हाका दिसता. थोडक्यान सांगपाचें म्हणल्यार तुमकां ताणें सांगलें की कामाक्षी देवी नवसाक पावणारी, जे तिच्या नांवानूच आसा कामाक्षी. म्हणजे तुमी भावनेन तिचे कडेन मागा आनी मेळटा, आनी हो प्रत्यय तुमकां उमाशेक सगळ्या लोकांक दिसता. म्हणजे लोक भावनेन मागतात आनी उमाशेक येतात आनी तांची कामां जातात. आमच्या बरोबर आसा श्री कामाक्षी देवळाचे पुरोहित, तांचे कडल्यान आमी देवीची दिनचर्या जाणून घेवया. सकाळचे निर्मल विसर्जन, सकाळी 5:30 निर्मल विसर्जन जाता. नंतर 9:30 8:30 आमकां अभिषेक सुरू जाता. 25टाक लक्ष्मीनारायण ग्रामपुरुष रायश्वर शांतादुर्गा कामाक्षी बेताळ काळभैरव हे 25 अभिषेक सुरू जाता. मागीर दनपारां मागीर अलंकार, मागीर दनपार ते मंगल आरती, मागीर सांजेच्या वेळार 8:00 आमगेले परतून रात्रीची आरती उरतात. आनी अमाशेक अशें कितें आसता खास? अमाशे लोकाली मना हेतू आसा कितें, आपल्या हांगा आयल्यार काम सिद्ध जाता, ताचे ते लोक कोण अमाशे सांगून घेतात आनी त्या प्रमाणे ते करतात आनी लोकाली कामां सिद्ध जाता सगळी. आनी नवरात्राचे तर 9 दीस कशें कितें देवीची हें आसता, अलंकार, रुपां? 9 तरेचे दुर्गेची 9 तरेचे अवतार सुरू जातात. दिसा दिसा एक वाहन बसयतात आनी त्या प्रमाणे नवरात्रीचे उत्सव करतात. लास्ट दिसा महिषासूर मर्दिनी. आमच्या गोंयांत नवरात्रोत्सवा निमतान देवी सरस्वतीचें पूजन दर एका शाळेंत केल्लें वता. आयज आमी कामाक्षीच्या देवळांत हांगा श्री कामाक्षी हायस्कुलाची सरस्वती पूजनाचे भुरगीं दिंडी घालता ती पळयतात. तर ही दिंडी सरस्वती देवीचें विसर्जन करपा पयलीं घालता आनी उपरांत देवी सरस्वतीचें विसर्जन जातलें. आतांच आमी देवी सरस्वतीच्या विसर्जनाची दिंडी पळयली. आतां आमी भाविकां कडल्यान तांच्यो प्रतिक्रिया जाणून घेवया. देवी कामाक्षी आणि रायेश्वर कामाक्षी अशी देवीची नाव आहे, रायेश्वर कामाक्षी. आणि शिरोडा आणि अख्खा गोंयांत ऑल इंडियामध्ये इतली शक्तीपीठ असले शक्ती म्हटल्यार ह्या देवीक कोण शरण जाता म्हटल्यार आई तूच मागील सर्वस्व आणि तुजे निमित्तान मागील सगळे बरेपण जातले, तुजेचेर माझा विश्वास दवरता अशी एक भावना कोण व्यक्त करता आणि अखंड विश्वास कोण दवरता आणि देवीच्या आज्ञा पालन कोण करता तेगेल जिवना भितर केन्नाय कमी पडचेल ना.
तेगेले अशे वाडते वयतले की तेगेले तेकाय कळना आपण इतलो मुखार येयलो इतलें बरें जालें आपल्याले ह्या देवी निमित्यान जातलें म्हणजे तिका केन्नाय कळून येना आनी तें जाले नंतरच कळटलें इतली शक्ती आसा आनी लाखांनी लोक येतात आनी तिगेले भक्त लोक अमूक तमूक म्हूण ना हर एक मनुष्य हांगा येवन गेल्लो पुनः हांगा येवच्याक इश्ट हें करता मन करता अशी तिगेली शक्ती आसा. ऑल इंडियाच्यान लोक येतात केन्ना येतात केन्ना वयतात सांगू जावचें ना आनी असले इतले लोक जमतात एक पोलीस लागतना हांगा एक कोणी लागतना तेणी ते भक्त लोक येतात आनी देवीच्या दर्शन करतात तेगेले आशिर्वाद घेतात लायनीर येतात लायनीर वयतात लायनीर बसून जेवण करतात शांतपणान वयतात हे सगळे देवीले सामर्थ्य आनी कोणाले कांय ना हितून भितर. कामाक्षी मातेचें म्हत्व इतलें सगळ्यांक कळून आयिल्लें आसा आनी त्या खातीर हांगा दर अमावाशेक जी गर्दी जाता ताजे वयल्यान तें सगळ्यांक पटलां हें कळून येता आनी ती सगळ्यांच्या उल्याक पावता. त्याच प्रमाणे आतां नवरात्रांत 9 दीस मकर पयल्या दिसा पासून आज 9व्या दिसा पर्यंत नवमी पर्यंत जे पळय लोकांचे हांगा ओडीन येतात आनी ते देवीच्या सेवेक रावतात. सामके म्हणजे सगळे हे भावीक कुळावी महाजन सगळे एका हातून दिलान काम करतात आनी कामाक्षी मातेच्या चरणा कडेन लीन जातात. ती बी तांच्या हाकेक किंवा तांच्या उल्याक ओ दिवन तांची सगळी जी पळय वायट कितें आसता तें दूर करता आनी हें सगळ्या कडेन पाविल्लें आसा. आज आनीक एक गोश्ट म्हाकाच कळून आयली की लोक हांगा मुद्दम सांगणें करून येतात की अमूक जाल्यार अमूक आपूण 5 उमाशे घेतली किंवा 10 उमाशे घेतली आनी त्या प्रमाणे तांकां तांचें काम सादिल्लें आसा. हें बी आज म्हाका कळून आयलें आनी हें जर आमी पळयत जाल्यार तिजे पांया कडेन नतमस्तक जावन जे पळय लीन जावन बसतात म्हाका दिसता तांकां खरेंच ती पावता आनी तांच्या सेवेचें तांकां एक फळ कशें मेळटा. आज तुमी पळयतात की 9 दिसांचें हें जालें फाल्यां हांगा दसरो आसा आनी परवां हांगा कौलां आसतलीं. कौलांकूय बरीच गर्दी जाता सगळे लोक भावनेन एका येतात हांगा भावीक येतात आनी देवाचो प्रसाद एक वर्साची राखण अशें म्हणून घेतात आनी एक आपले एक सासाय कशी ती सांबाळून दवरतात. हें म्हाका दिसता अप्रूप आसा आनी गोंयच्या सगळ्या गोंयकारांक हे देवाचें म्हत्व सामकें जाणून आनी पटून राविल्लें आसा. तर सगळ्या भाविकांक एक तुमच्या वतीन सांगन दिसता की परवां जो पळय कौल आसा ताजो लाव सगळ्यांनी घेवचो.
कामाक्षी नमोस्तुते, जय कामाक्षी नमोस्तुते, महाकाली महालक्ष्मी महासरस्वती नमोस्तुते. बांगराळ्या गोंयांत नवरात्रांचो वेगळोच थाट. गच्च फुलांनी सजयल्ल्या मकरान देवी श्री कामाक्षीक महिषासुरवर्दिनीच्या रूपान पळोवन आमचें मन प्रसन्न जालेंच. घरा बसल्या बसल्या तुमचें मन प्रसन्न जालाच आसतलें. तर असो हो शिरोडेच्या देवी कामाक्षीचो मकरोत्सव. गोमंतक टीव्ही नवरात्रोत्सवा निमतान 9 दीस तुमच्या मुखार 9 एपिसोड्स घेवन येयले. तर हे देवदर्शन आनी मकरोत्सव पळय तितले कमी. म्हणून जर हे आमचे 9 दिसांचे 9 एपिसोड्स तुमकां परत पळयन दिसता जाल्यार दैनीक गोमंतक टीव्ही ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर तुमी ते पळोवंक शकता. तर ही आमची नवरात्री सिरीज तुमकां कशी दिसली हे आमकां मुजरत कळयात. अश्योच आनीकूय सिरीज आमी तुमचे मुखार घेवन येत रावतले. तो मेरेन पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचे येवकार. गोंयभरच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दिप्ती काकोडकर. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवचे मुखेल खबरो. थिवीकारांचो खासगी विद्यापीठाक तांबडो बावटो. खासगी विद्यापीठ नाका. ग्रामसभेत मोठ्या संख्येन एकठांय येत थिवीकारांनी जाहीर केली आपली भूमिका. खासगी विद्यापीठाड एकमतान थारावूय संमत. थिवी फाटोफाट कुडचिरे लोक प्रस्तावित कोयरा प्रकल्प आड ठाम. आयतारा एकठांय येत प्रकल्पाक थळाव्यांनी केलो खर विरोध. सातेरीकूय घाले गाराणे. मीन येरादारी आणि कोयराच्या मुद्द्यावेल्यान पिळगांवची ग्रामसभा तापली. वेळी ग्रामसभेत आयलो कुटबॉण जेटीवेल्या बेकायदेशीर बांदकामाचो विशय. हळडोण्या ग्रामसभेत खासगी जेटी आड थाराव संमत. हरवळे पंचायत वेंचणुकेत 91.17% मतदान. मोरपिल्ला पंचायत पोट वेंचणुकेत 91.47% मतदानाची नोंद. फाल्यां सोमारा निकाल. ब्रह्मकर्मळी 70च्या विष्णू गुरव या तरणाट्याक मेळ्ळो पुनर्जन्म. जीएमसीतल्या दोतोरांच्या उपचारांक लागून आतुरणार पडिल्लो विष्णू आपल्या पांयाचो उबो. आणि कांपाल एएससी ग्राउंडार 24वे राष्ट्रीय पॅरा स्विमींग चॅम्पियनशीप सर्तीचे उक्तावण. सी सन अँड सेना उपरांत गोंयांत 4थे एएस जातले स्पोर्ट्साचे. दिव्यांग खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसाय उलयलो. आता खबरो विस्तारान. थिये कोमुनिदाद जमनीचेर येवपा आशिल्ल्या खासगी विद्यापीठाक लोकांनी खर विरोध केला. आयतारा जाल्ले ग्रामसभेत ह्या विद्यापीठा आड लोकांनी एकमतान थारावूय पास केलो. खाजगी विद्यापीठाक लिजार दिल्ले जमनीचेर धनगर समाजाच्या लोकांची 7 ते 8 घरां आसात. विद्यापीठाक ज्या दरान जमीन दिल्या ताचे परस चड रेट दिवपाची आमची तयारी आसा. आमकां ती जमीन दियात अशी मागणी धनगर समाजाच्या लोकांनी केल्या. दुसरे वटेन खाजगी विद्यापीठ आयले जाल्यार लायट आनी उदका पुरवणेचेर परिणाम जातलो. तेन्ना आमकां हें विद्यापीठूच नाका अशी भूमिका थळाव्या लोकांनी घेतल्या. पळयात. ती इंडस्ट्री आता हांगा व्हडले व्हडले भुरगे येतले शिकतले. एकट्याक आमचे सांगले की ती इंडस्ट्री जाल्या उपरांत तूं 4 गाडयो थंय घाल पळय. थोड्यांक म्हणून कितें सांगलें, तुमची बायलां ती इंडस्ट्री येयल्या उपरांत कापडां धुवपाक मेळटली. पण हांव एक अशें काम सोदता सांगलेलें की आमी बारीक समाजाची जात शिक्षण व्हडलें ना पूण येयले आसा आमी कापडां धुवपाची वेळ कितें अशें एक मनाक चिंतपाक येता. कोमुनिदाद कमिटीन हें केलें की 45 सिग्नेचर घेवन रेजोल्युशन ताणें पास केलां की MIT आनी वर्ल्ड पीस युनिवर्सिटी येतली म्हणून आमचे 6,33,000 स्क्वेअर मिटराचेर न्यूट्रिशन करून 2 लाख स्क्वेअर मिटर लँडाचेर. कशें जाता हें? आमचे दोंगर भाव 150 वर्सां जालीं थिंचोर रावतात. थिंचोर ती खंय वेतलीं? तांची जनावरां घेवन ती खंय वेतलीं? तांचे ते कांयच चिंतप ना. हांवें आयकलां दोगां मनशांक कमिटीच्या 20 क्रोर्स आपणाच्या बॉल्सान घालून दोगांयकी 2 फ्लॅटां मेळ्ळ्यान 3 बेडरूम खोरगांव करपाक पुना की सेलरांनी तांकां ही 2 फ्लॅटां दिल्यान एज देर कमिशन प्लस 2% कमिशन. आमच्या लोकांक फोटोवन हे पयशे घेवन खंय वेतलीं ती? द पीपल ऑफ थिवी हॅव रियलायज्ड that what is happening and what the Comunidad of TV has done is absolutely wrong. Full World Peace University is opposed. It's going to be scrapped out. Okay? The chairman of the IPP board is Mr. Pramod Sawant. Why can't our beloved Chief Minister Pramod Sawant have a university somewhere down his side where there are flatlands? Why can't our wonderful hill, which is going to destroy the ecosystem of TV? जरी तो तेचे इतिहास लागता जाल्यार तेची स्वेश खंय घातली ते इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डान आमकां दाखोवंकच ना. सो तेची स्वेश खंय वयतली? इतले लोकांची घाण खंय वयतली? आतां आमचें म्हणणें आसा आमी गांवांत आमी युनिवर्सिटी आतां आमी हॅपी आसात कितें तरी बरें जातलें.
आनी 10 वर्सां पयलीं हांव फिलिप सिक्वेरा आमचो कामशेचो गांव पहा तो डॉनबॉस्कोचें एक टॅक्निकल स्कूल हाडून सोदतालो आनी थोडी 10 जमीन सोदतालो ताका आयज पर्यंत मेळोंक ना. पूण सरप्रायज जाता की ही 2 लाख जमीन आमच्या थिवी कंपनीन ताका जमीन दिल्या म्हणून. एनवायरमेंटाचेर ही सुवेग जी आसतली ते जमनीर ड्रील करून घालतले आनी हेचो परिणाम फिरना बोडया सिरसय कांसा हेंचे गांवाचे उदकाचे झरे कंटेमिनेटेड जातले जे आतां अंजुना कालंगुटान जाल्ले आसा ती परिस्थिती आमची जातली. आमकां उदकाची सोय मेळची ना, उदीक तांकां वयतले आनी आमी हांगासर तानीक मरतले. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. कोयर प्रकल्पाक पुराय कुडचिरे गांवाचो विरोध कायम आसा. गांवांत कोयर प्रकल्प नाकाच हे मागणेचेर ठाम आशिल्ले कुडचिरेचे लोक आयतारा परत रस्त्याचेर देवले. गांवचे लोक संघटीत उरचे आनी प्रकल्प जावचो न्हय म्हणून श्री सातेरी देवीन सयत 12 जाण देवाक सांगणे घाले. कुडचिरे गावातल्या 12 जण देवस्थान वाठारात सरकारान कोयर वेवस्थापन प्राधिकरणा वतीन प्रकल्प सुरू करपाच्यो हालचाली सुरू केल्यात. 44,000 चौखण मीटर सुवात संपादितय केल्या. हे सुवातेर कन्स्ट्रक्शन एंड डेब्रीज प्रकल्प उबारतले अशें सरकाराचें म्हणणें. जाल्यार सरकार गावात कोयर प्रकल्प हाडपाक सोदता असो दावो लोकांनी केला. फाटल्या ऑगस्ट म्हयन्यांत तिडकिल्या लोकांनी रस्त्यार देऊन जमनीच्या सर्वेक्षणाक विरोध केल्लो. पुलिसां वांगडा लोकांची झटापटय जाल्ली. ताचे उपरांत लोकांनी खासा ग्रामसभा आपयल्ली. फाटल्या म्हयन्यांत जाल्ले ग्रामसभेत नियोजीत प्रकल्पा वयल्यान बोवाळूय जाल्लो. आमकां कसलोच प्रकल्प गावात नाका अशी भुमिका लोकांनी घेवन ह्या प्रकल्पा विरोधात ठराव पास केल्लो. मजगती आयतारा जाणटे नेणटे आनी बायलां मेळून गांवचे लोक परतून रस्त्यार देवले. गावात कोयर प्रकल्प नाका अश्यो घोशणा दीत लोकांनी सातेरी देवी सयत 12 जण देवाक सांगणे घातले. आसा ती ताका 12 नांव काय पडलें तेन्ना पयलीं त्या पयलीं कितले वर्सां द्रवीड मातलेले आनी ते पुर्तू जाल्ले न्हू तेन्ना आमच्या लोकांचे जबरदस्ती करी तेन्ना आमच्या जाणट्या आनी पोरजांनी तेंच्या हागायले आनी दुसरे लोक 12 लोक मेल्ले आसा आनी त्या बटाराक 12 जाणांचे नांव पडलेले आसा. आनी त्या ठिकाणी आमचें देवस्थान आसा त्या देवस्थानाक कचरा प्रकल्प नाका तो हांगा हद्दभर आनी आमच्या गांवांतल्या कोण सांगता की आमी जे गोंयांत पक्ष आहा कितलींच आहा आमच्या गांवांत तो पक्ष पार्टी आहा तेन्ना आमी सगळे एक जावन हो कचरो भायर टाकपाक मदत करपाक जाय आनी तो बंद करपाक सगळो म्हणून एकजूट रावपाक जाय. कुठलेंय मोठे कश्ट जाले आनी घडलो आमी सगळे लोक थंय जावन ताका ऑपोजीट तो हद्दभर करपाक जाय इतली तुमचे म्हाका आमचे देवस्थानाचेर खंय 12 जाण आयज ही कहाणी आमचे तुमकां हे आसूंक जायना. आयज ही कहाणी आमचो गांव पिड्ड्यार जातलो आनी हे आमचे न्हंयचें पाणी आमी खाता ती घाण ही न्हंयत पावली की सगळी दुशीत जातले आनी रोगराई उत्पन्न जातलो आनी आमच्या लोकांक अमको हे जातले त्रासांत पडटले. आयज डॉक्टरा कडेन धांवचें पडटलें आनी खंय वयचें पडटलें आनी आमचे लोक सारवार जावचे ना आनी हो कायमचो पणजे पर्यंत तो कचरो हाडून हांगा उडयतले आनी आमचे सगळे गांव सगळो पिड्ड्यार जातलो. इतलें जावन म्हाजी मी भाशण तुमकां कसोच नाका नाका. आमी शिवनाथ महादेव गांवकर आमी आतां ह्या कचऱ्याचो बंदोबस्त करपाक आमचे आतां थंय 12 जाणांक कितलेशेच पिडयो जाल्ल्यो आसा तेन्ना 12 जाण आमकां थंय हेंच्यांनी हाडलेले आसा आमी सरवणकार आनी थंय आमचे 12 लोक जोडोन मेल्ले आसा आनी रक्तां पडलेली आसा तेंची तेन्ना ते 12 जाण आमी नांव दिल्लें आसा. थंय आमकां कचऱ्याची घाण ही नाकाच आनी ही करूंक दिवचें ना अशें आमच्या गांवचो सगळे लोक आमकां सपोर्ट करता आनी त्या सपोर्टार आमी हो कचरो बंद करतले उंचे करतले. जेन्ना लोक गांवचे सगळे नागरीक आयज जर हांगासर ह्या मंदिरात केळबा बायच्या मंदिरात सगळे जमलेले आसा आनी ही केळबा सगळे गांवचे अधिकारी आसा ते अधिकारी जे कोण करपाक सोदताय प्रकल्प हो प्रकल्प हे केळबाई मायक सांगूनासतना करता म्हणून केळबा बायन आमकां सगळ्या गांवच्या लोकांनी जागृती केल्या कित्याक तर देवाक नाका तर सगळ्या गांवच्या जनतेक नाका. गोमंतक टीव्ही खातीर कुडचिरच्यान तुकाराम सावंत. पिळगांव सारवानस वाठारांतल्यान जावपी मिनाची येरादारी आनी कोयऱ्याच्या मुद्द्यावयल्यान पिळगांवची ग्रामसभा तापली. पिळगांव पंचायतीची आयतारा ग्रामसभा जाली. मायनिंग तशेंच हेर विशयांचेर ग्रामसभा गाजली.
सरपंच मोहिनी जल्मी हांच्या अध्यक्षतेखाला पिळगांव पंचायत सभाघरांत पंचायतीची ग्रामसभा जाली. हे ग्रामसभेक उपसरपंच सुनील वांयगणकर हांचे सयत हेर सगळे पंचवांगडी हाजीर आशिल्ले. मायनिंग तशेंच हेर विशयांचेर ग्रामसभा गाजली. पिळगांव सारमानूस वाठारांतल्यान जावपी मिनाची येरादारी आनी कोयराच्या मुद्द्यावेल्यान ग्रामसभेन बरोच बोवाळ जालो. सकाळी 11 वरांचेर सुरू जाल्ली ही ग्रामसभा दनपारा उसरा मेरेन चल्ली. मेन म्हणजे SOP आहा पळय ती आमकां सारकी खबर टायमींग कितें आसा गाडयांचो मागीर रस्त्याचे दलदल जाता तिचेरूच कितें आमी सोल्युशन काडपाचें ठरयलें. मायनींग आमी आतां लेटर करतले की लोकांक जे ट्राफीक वयता पळय तांकां कितें त्रास जावचे न्हू रस्त्यार. आतां खरें मडी रोड जाता. आमी फोटो सुद्दां पळयले आमच्या ग्रामस्थांनी सुद्दां पंचायतीन हाडून दाखयले आमकां आतां आमच्या कडेन आनी आमी ते मान्य केलें की खरेंच हे रोडाचेर ब्लॅक कनेक्शन जाता तेन्ना ते बरे भशेन ते सुरळीत तांचो ट्रान्सपोर्ट जावचो. गांवांचो शेतकाऱ्यांचो प्रश्न सुटचो, कामगारांचो प्रश्न सुटचो हो मुद्दम ध्येय आसलो तो तेंच्यांनी पाळूंक जाय आनी सुरळीत तेंच्यांनी मायनींग एक्टिविटी आमी प्रश्न अशे घातल्या की मायनिंगाचे चडशे प्रश्न आमचे उपस्थित जाल्ले आसा. मेन म्हटल्यार आमचो आतां आमचे जंक्शन जे जाता पिळगांव जंक्शन ते जंक्शन तेंच्यांनी उदक जे आसा ते आमच्या PWDच्या दोन चेंबरान उदक सोडलेले आसा. तो एक प्रश्न उपस्थित केलो आसा आनी जो टायमींग जो आसा हो तो फॉलोच करिना. ट्रान्सपोर्टेशन जे हे आसा ते फॉलो करिना ते एक जालें. आनी आमचे जे 1.5 किलोमिटर जे सारमानूस टू माडवाळा जंक्शन आसा पळय त्या इतल्या रोडाक जे पब्लीक रोडाक जी हे जाता डस्ट जाता लोकांचे पडपाचे घातक असो रोड जाल्लो आसा तेजेरूय आमी हांगासर डिस्कशन केल्लें आसा आनी तेजेर आमी निर्णय कितें तरी घेतलेच. मदीं मदीं लोक कितें आसा ते बंद करतात आमी म्हणटा की कायम स्वरुपी ते बंद जावचे अशें म्हणून आमचो एक निर्णय जाल्लो आसा. पंचायतीन कितें सांगला? पंचायतीन आमी एक्शन घेता म्हणून सांगला. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. आयतारा कवळे पंचायतीची जाल्ली ग्रामसभा खेळीमेळीच्या वातावरणात पार पडली. ग्रामसभेत पंचायत वाठारांतली उदरगतीची कामां, हेडपी सुणी आनी गोरवां ह्या विशयांचेर बरीच चर्चा जाली. हेडपी गोरवांक आनी सुण्यांक लागून लोकांक बरेच त्रास सोंसचे पडटात. रातच्या वेळार गोरवां रस्त्यार बशिल्ल्यान लोकांक अपघाताकूय तोंड दिवचें पडटा. ताका लागून लोकांनी हेडपी गोरवां आनी सुण्यांचेर तोडगो काडचो म्हणून मागणी केली. ते प्रमाणे हे समस्येचो बेगीनूच तोडगो काडटले अशें आश्वासन पंचायत मंडळान दिलां. आयची ग्रामसभा सामकी बरी आसून भोंवून जाली आनी काही मेन खरो आमी हांगसर घेतलेले आसा म्हणजे आमच्यो कमिटी काडनाशिल्ल्यो आसता. आमी दोन DC जावं आनी आमची दोन तीन कमिटी काडलेल्यो आनी बाकीच्यो ज्यो कमिटी आसा त्यो सगळे आमी पंच मेंबरूच आशिल्ली. पूण ह्या ग्रामसभेक आमी वीस ज्यो कमिटी आसा त्यो काडपाक लागून कितली काडली कमिटी? आज आमी 4 कितें मेन ठराव बीन जालें कितें? मेन तर आमच्या कमिटीन आमी उलयलें आतां आनी तेणी पळय कितें ते कमिटीन कितें आसा तें करपाचें लोकांनी सजेशन दिलां आमकां. कोणाक कारागून प्रॉब्लम जाता गांवांत कितें जें आसा तें आमचें हेल्थ सेंटर तें आमकां आमचो तिस्कार आसा होळी एरियेंतले तेजेर आमी उलयलें आनी तें आमकां आमच्या शाळा जी खाली आसा होळी तेतून काडपाचें सजेशन घेतलेलें आसा. आनी आतां तशें व्हडलेंशें अशें कांय ना फक्त एक कमिटीचेरूच आमी सगळीं उलयलें आनी 2-3-4 कमिटी आमी काडल्या आनी तेंचेर पळय जे कमिटी मार्फत कितें करपाचें तें लोकांनी सजेशन दिलें आसा. कॅटलाचेर आमी ऑर्गनायझेशन फॉर पीपल एंड एनिमल वेलफेअरा कडेन टायअप केल्लें आसा थ्रू एनिमल हजबंड्री आनी आमकां ऑर्डर आयिल्ली आसा. आतां आमी तो प्रोसेस फुडें व्हरतले आनी स्ट्रे कॅटल जी आसा ती व्हरपाक चालू करतले नेक्स्ट वीक. बिफोर दॅट जे कोणाली गोरवां आसा ते सगळे फार्मराक आमी आपयतले परत रिक्षे भोंवडयतले आनी अवेर करतले की बाबा स्ट्रे अशी कॅटल सोडनाका तेजे बरोबर कोण तरी रावा नाजाल्यार बांदून दवरा अदरवायज ती स्ट्रे कॅटल वील बी लिफ्टेड. सो एक स्ट्रे डॉग्सांचो प्रश्न येयल्लो स्ट्रे डॉग्साचो बरोच हें आसा ते बरोबर आमी ते पिपल्स फॉर एनिमला बरोबर टायअप चालू आसा. थोडेशे कितें तरी डिफरन्स ऑफ एमावंट स्टरलायझेशन ते सेटल करपाचें आसा. तें जालें की म्हाज्या हिशोबान 1 म्हयने भितर आमी तेंय काम करतले. कुडपण जेटी आनी हेडगी गोरवांच्या विशयावेल्यान वेळीची ग्रामसभा बरीच तापली. फाटल्या दिसांनी कॉलरा दुयेंसाक लागून कुडपण जेटी बरीच चर्चेत आशिल्ली. जेटीर बोटी नांगरून दवरतात तो वाठार सामकोच हळशीक आशिल्लो. ह्या वाठारांतली बेकायदेशीर बांदकामां पाडपाचो आदेश मुख्यमंत्र्यान दिल्लो पूण अजूनय ही बांदकामां तशीच आसात. ह्या बांदकामांचेरूय ग्रामसभेत चर्चा जाली
आम्ही कोणाच्या धंद्याच्या विरोधात ना, मात बेकायदेशीर गजाली खपोवन घेवचे ना अशें लोकांचें म्हणणें आसा. हय थंय न्ही कितें जाल्लें आमकां आतां डायरिया कॉलेरा आनी व्हेक्टरबोर्न डिजीज हो मेजर प्रॉब्लेम जावपाक लागला. आनीक आमी खंयच्याच बिझनस एक्टिविटीच्या अगेन्स्ट ना. सो थंय आमी एक प्रपोजल मांडलें आनी लास्ट टायम जेन्ना सीएम विजीट केल्ले तेन्ना थंय गांवकारां मदीं मातसो प्रॉब्लेम जाल्लो जी इलिगल स्ट्रक्चर एक्झिस्ट जाता तेका लागून. सो आमी आयज प्रपोजल मांडलो की जर गांवच्यांक आमकां गांवच्यांक प्रायोरिटी मेळपाक जाय आनी गांवकारांक ते मेळपाकूच जाय. सो आमी एक प्रपोजल मांडलो की ती एरिया जी आसा ती डेव्हलप करपाची, थंय स्ट्रक्चर उबी करपाचे, लिगली स्ट्रक्चर उबी करपाचे, फिशरीसान जावं कोणी आमच्या ऑथॉरिटी आहा तेणी, आनी आमची गांवकारांक ती चलोवपाक दिवपाची. दिस वॉज अ स्ट्रक्चर. पण आज बोवाळ जावपाक कारण कितें बोवाळ जावपाक कारण म्हणजे तांकां ते कोण तरी थंय 40 ते 50 स्ट्रक्चर उबी केला आनी म्हयन्याक 5 ते 40 हजार रुपया भाडे घेता आनी ते इलिगली चलोवपाक जाय तांकां. ते त्यांची इन्कम बंद पडत म्हणून तेंचेर भयल्लो आसा. आमकां हे इलिगॅलिटीज नाकात. एक बरो इश्यू रेज जालो रिगार्डिंग इलिगल स्ट्रक्चर आनी कुडकोण जेटीचेर सीएमान विजीट केले आनी त्या तोंडार एक मेंबरान थिंगा गांवच्या मेंबरान थिंगा स्ट्रक्चर इलिगल आहाय तेचेर इलिगल आहा म्हूण सांगिल्लें थिंगा कुडकोणा जेटीचेर आहाय थिंगा ते तो मनीस कोण सांगलो तो ते खबर आहा. एसोसिएशनाचे ऑफिस आहा ते इलिगल आहा. ते वॉटर बॉडी फिलिंग करून ते केलो आहा एसोसिएशना ऑफिस आहा तेच भायर ते रिवर साल हॉटेल आहा ते बी इलिगल आहा. तेकाय बीन सेटबॅक ना काय ना. हे कोण पयली बॉडी आहलो तेमी आपणा जाय तशें करून थिंगा स्ट्रक्चर बांदपाक दिले. म्हाका दिसता हे लिगली कंटिन्यू चालू आहा. अशें करून आतां हे हिस्ट्री कॅटल आहाय थिंगा आतां वेली हिस्ट्री कॅटलाचे हांवें प्रपोजल केला लँड एक्विजिशना धाडपाचें, लँड एक्वायर करपाचें आनी थिंगा एक आंबेली आनी वेली हे बोगले पंचायत आहा आनी जॉयंट आहा. सो थिंगा एक कॅटल पावंड घालपाचें जावपाक शकता. प्लस थिंगा ते ग्राउंड डेव्हलप केला तो हाफ डन आसा. प्लस थिंगा उदक वता आनी हांव 1 वर्स जालें ते उदक सोडपाक प्रयत्न करून म्हणून मागता. वर्स जालें कांय ना, कांयच एक्शन ना. आनी म्हाका दिसता आमची ग्राम सभाक पण आमची जनरल पब्लिकाक कितें व्हॅल्यू आसा कित्याक आय एम आस्किंग देम एक्शन टेबल रिपोर्ट फ्रॉम ऑगस्ट लास्ट इयर पूण कांयच मेळना. कॅटल फॉंड आयला. कॅटल फॉंड आमकां तेमी म्हणपाक लागले ते गोरवां हातूंत कितें आमी ते डायरेक्टर एनिमल हजबंड्री तांकां एक लेटर करतली आनी तेंकां आतां आमी घालपाचें ते डिस्कशन ते आमकां सांगतले ते फॉंड एक डिस्कस करतले आनी ते इश्यू मातशें सॉल्व करून जाता जाल्यार आमी ट्राय करतले. आनी MTR रोड तो आमी डायरेक्टर ट्रान्सपोर्टार तेन्ना आमी लेटर केल्या तो आमी डिनोटिफाय करून आनी आतां आमी लेटर कोतली गुगलाचेर एक्चुली ते गुगलाचेर बीन तो रस कितें दाखयला उब्या पाटून वेली दॅट सायड कितें दाखयला तो आतां आमी लेटर बी कोतले आनी गुगल मॅपाचें आसतें आमी तें डिनोटिफाय करून आमी लेटर करून हळदणची ग्रामसभा जमीन रूपांतरण तसेच खासगी जेटीच्या विशयाचेर बरीच तापली. थळाव्यांनी खासगी जेटींक खर विरोध परगटायत निमणे ह्या विरोधात थाराव मंजूर केलो. आयतारा हळदणा जाल्ले ग्रामसभेत जमीन रूपांतरण तसेच खासगी जेटीचो विशय बरोच तापलो. पंचायती प्रमाणे जमीन रूपांतरणा आड जे निर्णय आसात ते कोर्ट तसेच सरकारा वतीन जातले अशी माहिती सरपंच अश्विन डिसोजा हांणी दिली. मजगती खासगी जेटींक खर विरोध करीत ह्या विशींचो थारावूय ग्रामसभेत पास केल्ल्याचे सरपंचान सांगले. ग्रामसभा बरी जाली पीसफूल. आय मीन देर वॉज वन इशू वीच दे हॅड brought up about CS land conversion. Land conversion is not a matter of the panchayats to decide. So the honourable courts have been looking after it. Concerned parties have gone to the court. Notices are issued. So we have mentioned that we are not doing this discussion here because the matter is in the court and whatever it is the government will decide. We will abide by whatever the court rulings are. Apart from that, it was an ordinary Gram Sabha. Normal drainages, cleaning of roads and everything. इलिगल स्ट्रक्चराचे कितें येयल्ले? इलिगल स्ट्रक्चर जे आदल्या आमदारान घेतलेले ते आदलो पंच मेंबर वॉज ट्रायंग टू इंडायट मी इन दॅट मॅटर.
that the structure is come during my tenure. But what has happened, there are approved plans during EHN दिताना ते प्लॅन बी दिताना ते प्लॅन बी सगळे EHN दिताना ताका त्या सायझीचे आसचे म्हणून ताका अप्रूव करून दिल्ले आहा. म्हज्या टेन्युअरान हांवें स्टॉप नोटीस काडली, सायट इन्स्पेक्शन काडलें, ओन्ली फॉर मी टू नो दॅट इट वॉज ऑलरेडी इशूड. सो इट बिकम द मॉकरी ऑफ तेणें कितें करून दवरलें कांय तें आमकां खबर ना. आनी आतां कितें जालां तेका तेज्या आंगार आयलें म्हणटा तो मागीर सरपंचाच्या नाका पोना हांगा दिता ते उलयता, बट इट वॉज नॉट रिक्वायर्ड येट. आतां RTIच्या अंडर डॉक्युमेंट्स येयला, लेट हिम कम टू नो. आनी ताचे बरोबर रावल्ले पळय थोडे लोक, ताजी घरची आहा ते इशू करपाक हावज नंबर. सो दे न्यू ऑल दीस थिंग्स वर देर प्रायर टू मी. प्लॅन इज अप्रूव्ड ड्युरिंग द EHN नंबर इशू अँड उलटे माझे इट इज नॉट फेअर. सो दॅट्स वाय आय डिडंट बॉदर टू रिप्लाय नो. आय सेड इन द रायट फोरम. ग्रामसभा वेन द मॅटर केम ताका जेन्ना सांगलें तूं प्रेझंट आहा ते मिटिंगेक, matter ended there only. So we realized this is not something that they can just walk over me on any things which they are party to, basically. So we have done corrective measures. We have seen to it that whatever procedures have to be done. And then he gave a reason saying that it was damaged, the structure was damaged and is repairing. But everything was already approved before us. जेटीचेर कितें जालें? जेटी ह्यो पळय हात CZMPचेर पळय हात त्यो ट्युरिजम पर्पसाक यूज करपाक लोकांक प्रॉब्लम ना. बट दे आर सेइंग नो परमिशन शूड बी गिवन इन प्रायवेट ओन लँड ऑर फॉर दॅट मॅटर कम्युनिदाद लँड ऑर फॉर दॅट मॅटर इन गव्हर्मेंट लँड ऑल्सो एडजस्टंट टू द रिवर ऑन द एंटायर स्ट्रेच. बट एक्झिस्टींग जे आहात तेंचो तर कोण ऑपरेट करूंक सोदता प्रिफरेबली आमच्या आंदोलनकार, देन दे मे बी गिवन परमिशन फॉर ट्युरिजम पर्पज. स्नेहा सोटीकर सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. सांखळे मतदारसंघातल्या हरवळे पंचायतीच्या खातीर चालू आशिल्ले वेंचणुके खातीर 91.17% मतदान जाल्ल्याचें कळटा. जाल्यार मोरपिल्ला पंचायत पोटवेंचणुकेक लेगीत 91.47% मतदान जाल्लें आसा. हरवळे पंचायतीच्या 4 प्रभागां खातीर 12 उमेदवार रिंगणात देंविल्ले. मतदानाक लोकांचो बरो प्रतिसाद दिसून आयला. आयज आमचे हरवळे विलेज पंचायत इलेक्शन्स असले, पोल्स असले. सो आता 5 सुमार पोल्स कन्क्लूड जाले. सगळे कंडक्ट जो आहा पोलाचो तो पीसफूल जालो. खंयसरूच आमकां वायोलेशन मेळोंक ना मॉडल कोड ऑफ कंडक्टाचे. आणि एट द एंड ऑफ द डे एट 5 आफ्टर द क्लोज ऑफ पोल द फायनल काउंट वोटर टर्नआउट इन वॉर्ड नंबर 2 95.58%. वॉर्ड नंबर 3 आसा थंय 83.84%. वॉर्ड नंबर 4 89.39%. आणि वॉर्ड नंबर 5 जे आहा थंय 93.35%. सो ओवरऑल जी वोटर टर्नआउट जाल्या आयज हरवळे पंचायतीची ती 91.17% जाल्या. सो हेचे काउंटिंग जे आसा ते फाल्यां सकाळी 8 सुमार स्टार्ट जातले. स्ट्रॉंग रूम जो आहा तो आमी 7:30 सुमार ओपन करतले. सो तशें कॅन्डिडेटांक सगळ्यांक इन्फॉर्म केल्लें आसा आणि त्या टायमार एज पर शेड्यूल काउंटिंग स्टार्ट जाता. भाऊ आज बाय इलेक्शन आशिल्लें, कशें जालें गांवांक इलेक्शन? इलेक्शन सुसेगाद जालें, कांयच कटकट ना. आतां कितले वोट आसा हांगा? 340. अरावंड आतां कितलेशे जाला? 310 जाला. 310. अशें गांवां पयलीं सुद्दां पंचायती इलेक्शन अशेंच तरेन इलेक्शनां वोटींग बरें जाता हांगा, काय हे पावटी चड जाला अशें कितें आसा? तशें आमकां अशें जाता. आसा मोरपिल्ला हांगा आज बाय इलेक्शन आशिल्लें आनी टोटल वोट आशिल्ले 340. आउट ऑफ दॅट सद्या वोटींग जाला 311. तेतूंत भितर फिमेलाची 159 आनी मेल 151. ओवरऑल 91.47% वोटींग जाला. आनी जे दोग जाण कॅन्डिडेट आशिल्लो सोनू वेळीप आनी तुळशीदास वेळ, दोगांयनी कॅन्डिडेट आपूण जिखतले म्हणून दोगांयनी म्हणटा आपूण दोगूय कॉन्फिडन्स आसा. तशेंच सोनू वेळीप आशिल्लो तेका जे प्रमाणे सांगलां ते बाबू गोवेकराक सपोर्ट आसा. दुसरो कॅन्डिडेट आसा तुळशीदास जो स्टँडींग MLA आसा सद्या प्रेझेंट एल्टन डिकोस्टा. खंय तरी वोटींग जे प्रमाणे लोकांचें म्हणणें आसा हांगा लास्ट फावटी जो कॅन्डिडेट आशिल्लो तो बाबू गोवेकराच्या सपोर्टाचोच आशिल्लो आनी
खूब वर्स जाले हांगा ते आतां हे फावटी हे इलेक्शनाक वोटींग बरें जाल्लें आसा आनी पळोवपाक जाय की चेंजीस येता काय परत तशेंच उरतले. वेळूस ठाणे रस्त्या कुशीक उदकाची पायपलायन फुटून हजारांनी उदक रस्त्यार व्हांवून फुकट गेले. ही गळती शेनवारच्यान लागिल्ल्याचें कळटा. आयतारा सुटी आशिल्ल्यान ही पायपलायन दुरुस्ती जावपाक पावली ना आनी व्हडा प्रमाणात उदकाची नाशाडी जाली. वेळूस ठाणे रस्त्याच्या मधोमध हांगासर उदकाची जी पायपलायन आसा ही फुटलेली आसा आनी कितलेशेच मिटर हांगासर वाया वचपाक लागलेले आसा. ह्यो मेन रस्तो आसल्या कारणान कितलेश्योच गाडयो हांगासर वयता आनी हांगासर जे संबंदीत खातें आसा तेंच्यांनी बेगोबेग येवन ही पायपलायन आसा ही रिपेर करपाक जाय आसली. मात अजुनूय तेंच्यांनी ही पायपलायन आहा ती रिपेर केलेली ना. शेनवारा सांजची रातचो ही पायपलायन फुटलेली आसा असो लोकांचें म्हणणें आसा आनी आयज आयतार आसा आनी अजुनूय दनपार जाली तरी कोणीच हांगासर पाणी करून ही पायपलायन सारकी केलेली ना. आमी पळयतात की कितलेशेच गांव आसा हेंकां नळाचें उदक मेळना आनी तांकां उदका खातीर वणवण पोवचें पडटा. मात हांगासर पायपलायन आहा ही फुटोन अशेंच उदक वाया वयता. ताका लागून जे खात्याचें दुर्लक्ष आसा हें सारकें दिसता. कित्याक तर ह्यो रस्तो मेन आसा आनी कितलेशेच हांगासर जे संबंदीत खात्याचे जे कर्मचारी आसा ह्या रस्त्यासूनच वयता. मात कोणाचेच हांगासर लक्ष वचना कितें असो सुद्दां प्रश्न पडलेलो आसा. ह्या जाग्यार आमी पळयता की हांगासर हें आसा खणलेलें आसा. हांगासरच खुबशे टायमार हांगासर पायपलायन ही फुटता आनी तेजेर माती घालून तेजो भराव घालून ते पॅक करता. पूण परत हांगासरच ते रिपेर परत पायपलायन फुटली गेली वयता. ताका लागून खात्यान जेन्ना रिपेर करता तेन्ना काळजी घेवन ती रिपेर करपाची आनी फुडल्या फावट ही फुटपाक जायना अशी सुद्दां तेंच्यांनी दखल घेवपाची गरज आसा. आनी ही जी पायपलायन आहा ती बेगोबेग रिपेर करून जी उदकाची वाहतूक आसा ती सुरळीत करपाची मागणी ह्या थळाव्यांनी केलेली आसा. वाळपेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सामंत. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम आपके प्रमोशन का एलिवेटर. पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. थिये कम्युनिटात जमनीचेर येवपा आशिल्ल्या खाजगी विद्यापीठाक लोकांनी खर विरोध केलो. आयतारा जाल्ले ग्रामसभेत ह्या विद्यापीठा आड लोकांनी एकमतान थारावूय पास केलो. खाजगी विद्यापीठाक लिजार दिल्ले जमनीचेर धनगर समाजाच्या लोकांची 7 ते 8 घरां आसात. विद्यापीठाक ज्या दरान जमीन दिल्या ताच्या परस चड रेट दिवपाची आमची तयारी आसा. आमकां ती जमीन दियात अशी मागणी धनगर समाजाच्या लोकांनी केल्या. दुसरे वटेन खाजगी विद्यापीठ आयलें जाल्यार लायट आनी उदका पुरवणीचेर परिणाम जातलो. तेन्ना आमकां हें विद्यापीठूच नाका अशी भुमिका थळाव्या लोकांनी घेतल्या. कोयर प्रकल्पाक पुराय कुडचिरे गांवाचो विरोध कायम आसा. गांवांत कोयर प्रकल्प नाकाच हे मागणेचेर ठाम आशिल्ले कुडचिरेचे लोक आयतारा परत रस्त्याचेर देवले. गांवचे लोक संघटीत उच्चे आनी प्रकल्प जावचो न्हय म्हणून श्री सातेरी देवी सयत 12 जण देवाक सांगणे घाले. कुडचिरे गांवांतल्या 12 जण देवस्थान वाठारांत सरकारान कोयर वेवस्थापन प्राधिकरणा वतीन प्रकल्प सुरू करपाच्या हालचाली सुरू जाल्यात.
44,000 चौखण मीटर सुवात संपादितय केल्या. हे सुवातेर कन्स्ट्रक्शन आनी डेब्रिस प्रकल्प उबारतले अशें सरकाराचें म्हणणें. पिळगांव सारमानस वाठारांतल्यान जावपी मिनाची येरादारी आनी कोयराच्या मुद्द्यावयल्यान पिळगांवची ग्रामसभा तापली. सरपंच मोहिनी जल्मी हांचे अध्यक्षतेखाला पिळगांव पंचायत सभाघरांत पंचायतीची ग्रामसभा जाली. मायनिंग तशेंच हेर विशयांचेर ग्रामसभा गाजली. पिळगांव सारमानस वाठारांतल्यान जावपी मिनाची येरादारी आनी कोयराच्या मुद्द्यावयल्यान ग्रामसभेत बरोच बोवाळ जालो. सकाळीं 11 वरांचेर सुरू जाल्ली ही ग्रामसभा दनपरां उसरा मेरेन चल्ली. मांडवी पुलाचेर आयतारा फांतोडेर 4:30 सुमार कार आनी दुचाकी मदीं अपघात जालो. ह्या अपघातांत दुचाकी चालक गंभीर जखमी जाल्ल्यान ताचेर हॉस्पिटलांत उपचार चालू आसा. दुचाकी चालक दुसऱ्या गाडयेक ओव्हरटेक करतना हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा. गोंयच्या विद्यार्थ्यांक रोखडीच कोंकणीची नवी उतरावळ वाचपाक आनी अभ्यास करपाक मेळटली. कोंकणी भाशेंत नवी उतरावळ तयार करपाचें काम चालू आसा. गोंय राज्य भास संचालनालय तशेंच विज्ञानीक आनी तांत्रीक शब्दावळ आयोगाच्या जोड पालवान हें काम सुरू आसा. ही शब्दावळ फुडाराक अभ्यासक्रमांत आनी पुस्तकांत आस्पावन घेतले अशी माहिती राज्य भास संचालनालयाचो संचालक प्रशांत शिरोडकर हांणी दिली. आयतारा सकाळीं 7:30च्या सुमाराक दिल्लीच्या रोहिणी वाठारांत CRPF शाळेकडेन स्फोट जाल्ल्याचें कळटा. थळाव्यांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण घडणूक थळार मोठो आवाज आयलो तशेंच धुंवर दिसून आयलो. ह्या घडणुकेन शाळेचें वण्टीचें लुकसाण जालें. तेच बरोबर लागसारचीं दुकानां तशेंच गाडयांचें बरेच लुकसाण जाल्ल्याचें कळटा. ही घडणूक घडटाच दिल्ली पुलीस तशेंच उजो पालोवपी दळाचे जवान बेगोबेग घडणूक थळार पावले. सुदैवान कोणाकूच ह्या घडणुकेत जिवीतहानी जावना. गोंयभर हवामान खात्यान 22 ऑक्टोबर मेरेन येल्लो अलर्ट जारी केला. फुडले 2 दीस वादळी वाऱ्या सयत उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. तशेंच वाऱ्याचो वेग 30 ते 40 किलोमीटर इतलो आसतलो.
फाटल्या कांय दिसां आदीं जीएमसीत मोबायल चोरयेचें प्रमाण बरेंच वाडिल्लें. तेच फाटभुंयेर आक्षे पुलिसांनी मॉविन फर्नांडीसाक अटक केल्या. त्या दुबाविता कडल्यान सुमार 1.5 लाखाचे 10 मोबायल फोन जप्त केल्यात. तशेंच मॉविन फर्नांडीसा आड 16 गुन्यांव नोंद जाल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. चंदीगडात डेंग्यूच्या दुयेंतींनी वाड जाल्या. फाटल्या 14 दिसांत चंदीगडात 56 नवे डेंग्यूच्या दुयेंती नोंद जाल्यात. सद्याक आंकडो 125 पावला. हाका लागून भलायकी अधिकारी हुसक्यांत आसात. तकली दुखप, जोर येवप ही डेंग्यूची मुखेल लक्षणां. तेन्ना कोणाकूय अशी लक्षणां दिसून येत जाल्यार रोखडेच भलायकी केंद्रात दाखल जावचें अशें आवाहन दोतोर करपाक लागल्यात. वेळूस ठाणे रस्त्या कुशीक उदकाची पायपलायन फुटून हजारांनी उदक रस्त्यार व्हांवून फुकट गेले. ही गळटी शेनवारच्यान लागिल्ल्याचें कळटा. आयतारा सुटी आशिल्ल्यान ही पायपलायन दुरुस्ती जावपाक पावली ना आनी व्हडा प्रमाणात उदकाची नाशाडी जाली. पारुल यूनिवर्सिटी के प्लेसमेंट्स का कोई रिप्लेसमेंट नहीं, इसलिए टॉप कंपनीज की फर्स्ट चॉइस आप तो समझ ही गए होंगे. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. आयतारा कवळे पंचायतीची जाल्ली ग्रामसभा खेळीमेळीच्या वातावरणात पार पडली. ग्रामसभेत पंचायत वाठारांतली उदरगतीची कामां, हेडपी सुणी आनी गोरवां ह्या विशयाचेर बरीच चर्चा जाली. हेडपी गोरवांक आनी सुण्यांक लागून लोकांक त्रास सोंसचो पडटा. रातच्या वेळार गोरवां रस्त्यार बशिल्ल्यान लोकांक अपघातांकूय तोंड दिवचें पडटा. ताका लागून लोकांनी हेडपी गोरवां आनी सुण्यांचेर तोडगो काडचो म्हणून मागणी केल्ली. ते प्रमाण हे समस्येचो बेगीनूच तोडगो काडटले अशें आश्वासन पंचायत मंडळान दिलें.
सांखळे मतदारसंघातल्या हरवळे पंचायतीच्या खातीर चालू आशिल्ल्या वेंचणुके खातीर 91.17% मतदान जाल्ल्याचें कळटा. हरवळे पंचायतीच्या 4 प्रभागां खातीर वेंचणूक जाली. 12 जाण उमेदवार ह्या वेंचणुकेच्या रिंगणात देविल्ले. एकूण 1991 मतदारांची मतदान करपा खातीर नोंदणी आशिल्ली. आयतारा मोरपिल्ला पंचायतीची पोट वेंचणूक जाली. ह्या पोट वेंचणुकेक लोकांनी बरो प्रतिसाद दिलो. सांजे 5 मेरेन 91.47% मतदान जाल्ल्याचें कळटा. फुटबॉल जेटी आणि हेडगी गोरवांच्या विशयावयल्यान वेळेची ग्रामसभा बरीच तापली. फाटल्या दिसांनी कॉलेरा दुयेंसाक लागून फुटबॉल जेटी बरीच चर्चेत आशिल्ली. जेटीर बोटी नांगरून दवरतात तो वाठार सामकोच हळशीक आशिल्लो. ह्या वाठारांतली बेकायदेशीर बांदकामां पाडपाचो आदेश मुख्यमंत्र्यान दिल्लो. पूण अजुनूय ही बांदकामां तशींच आसात. ह्या बांदकामाचेरूय ग्रामसभेत चर्चा जाली. आमी कोणाच्या धंद्याच्या विरोधात ना, मात बेकायदेशीर गजाली खपोवन घेवचे नात अशें लोकांचें म्हणणें. हळदोणची ग्रामसभा जमीन रुपांतरण तशेंच खाजगी जेटीच्या विशयाचेर बरीच तापली. थळाव्यांनी खाजगी जेटीक खर विरोध परगटायत निमणे ह्या विरोधात थाराव मंजूर केलो. आयतारा हळदोणा जाल्ले ग्रामसभेत जमीन रुपांतरण तशेंच खाजगी जेटीचो विशय बरोच तापलो. पंचायती प्रमाणे जमीन रुपांतरणा आड जे निर्णय आसात ते कोर्ट तशेंच सरकारा वतीन जातले अशी माहिती सरपंच अश्विन डिसोजान दिली. मजगती खाजगी जेटींक खर विरोध करीत ह्या विशींचो थारावूय ग्रामसभेत पास केल्ल्याचें सरपंचान सांगलें. आपले कौशल्य वळखून स्वता आत्मनिर्भर जावचें. आत्मनिर्भर जाल्यार व्हड फुडार आसा. सरकारी नोकरी करप चुकीचें न्हय, पूण ते मेरेन आमी स्वताच्या पांयाचेर उबे रावपाची तयारी आसपाक जाय अशें मुख्यमंत्री दत्तो प्रमोद सावंताचें म्हणणें. वेवसायीक क्षेत्रांत जायत्यो संदी मेळटात. पदवी मेळयिल्ल्यो तरणाटो बेकार कित्याक आसा? नोकरी मेळ्ळ्यार मेळटा, पूण वेवसाय सुरू करून आमी